Kedar Naik. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion before this House. Demand number 7, settlement and land records. There are many mutation cases pending in ISLR. The hearing may be fast-tracked and cases may be disposed on the town-bound basis. A lot of people face the hardship and show their displeasure. I request Honorable Revenue Minister to look into this matter and streamline the procedures. Demand number 15, Collectorate, North Goa. Speaker, sir, there is a shortage of Mamledar in Bardes. People of Bardes are really facing hardship at Mamledar office. During G20 summits, most of the Mamledars were posted for the summit and a lot of cases are pending. And very important issue, Speaker, sir, poor and old people, jenka cases asta, त्यो पयसल्यान बसींतल्यान मामलेदार ऑफिसान येता आनी मामलेदार ऑफिसान येवन तांकां कळटा की तेंची केस कॅन्सल केल्या म्हणून. सो हेजो मातसो दाखलो घेवपाक जाय स्पीकर सर. आनी एटलिस्ट जर कॅन्सल जाता मॅटर जाल्यार 24 वरां पयलीं तरी ते लोकांक कळपाक जाय. नाजाल्यार ते पयसल्यान सगळे मामलेदार ऑफिसान येता आनी लास्ट मिनिटार तांकां कळटा की ते मॅटर कॅन्सल जाला म्हणून. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 33, रेवेन्यू. Speaker, sir, there are many pending Ministerial cases. One dedicated Mamledar should be appointed only to handle Ministerial cases within the time-bound frame. This will help to decide many cases. हे जर स्पीकर सर केले जाल्यार बेगींतल्या बेगीन आमकां मुनकारियल इश्यूज जे आसा हे आमच्या लोकलांचे सॉर्ट आउट करूंक मेळटले. स्पीकर सर, कमिंग टू लँड फिलिंग. स्पीकर सर, आयज तुमी पळोवंक गेले जाल्यार रोड सायड जितलीं शेतां आसा ते सगळीं शेतां भरपाई केली वता, सगळी लँड फिलिंग जाता. आनी स्पीकर सर, तेंचेर एक्शन जायना, एक्शन घेवपाक तेंचेर टायम जाता म्हणून हे करपाक खंयचोच मनीस भियाना. आनी स्पीकर सर, हे करता आसतना शेतां भरून तो कितें आपलें पोट भरना, ते शॉपां घालतात आनी शॉपां काडून लोकांक रेंटाक दिता. So, Speaker sir, I request Honorable Revenue Minister to kindly look into this matter. Demand number 60, employment. Speaker sir, Pilen Industrial Estate is a home for numerous companies. It is offering a wide range of employment opportunities. However, it is noticed that most of the jobs are offered to the people outside Goa. We strongly believe the Goa government have developed this industrial estates to generate employment and economic growth in the state. Speaker sir, industrial estate-नी जे jobs आसा, major jobs आमच्या गोंयच्या भायल्या भुरग्यांक दिले वता. सो हेजेर एक चॅक आसपाक जाय आनी एक कंपल्शन आसपाक जाय की सर्टन पर्सेंटेज ऑफ द जॉब्स should be given to the local people. आनी हे जर जायना जाल्यार आमचे एम्प्लॉयमेंट जो रेशियो आहा तो सदांच वाडत वतलो. I request Honorable Chief Minister and Honorable Revenue Minister to look into this. Demand number 72, science and technology. Because sir, talking on waste management, a Saligaon waste management plant was constructed in the intention of treating garbage of Bardes and coastal areas. But now garbage from all over Goa is making a backdoor entry into this plant. Speaker sir, people of Saligaon constituency are facing problem. Foul smell in the areas of Saligaon village, Pilen village, नेरूल विलेज हे सदांच आमच्या हितून हो त्रास आमकां जायत आसा. फाटल्या दिसांनी स्पीकर सर, एडिशनल 30 टन गार्बेज फ्रॉम साऊथ गोवा वॉज सपोज टू बी ट्रिटेड इन नॉर्थ गोवा आमचे सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांट. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर, उरलेली आनी खुबशीं ट्रिटमेंट प्लांट आसता ही सगळी गार्बेज भायली आसा ती थंय व्हरची आनी आमचो सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांट बर्डन करचो न्ही. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 17, पुलीस. सालिगांव पुलीस स्टेशन. सर स्पीकर सर, सालिगांव पुलीस स्टेशनान हितून 15 स्टाफ कमी आसा आनी हो स्टाफ कमी असल्या कारणान हे पुलीस स्टेशन जे आसा ते फूल कॅपेसिटीन आपल्याक काम करूंक शकना. वर्क फोर्स ना म्हणून तांकां टायम टू टायम पेट्रोलिंग करूंक मेळना आनी जे एक्सिडेंट जाता आनी कितें इश्यूज आसा, थेफ्ट केसीस, अदर रेलेवंट सगळे इश्यूज जे आसा ते तांकां इम्पॉसिबल जाता करपाक लागून. सो मागता हांव बेगींतल्या बेगीन हो 15 स्टाफ आमकां दिवचो म्हणून.
There is patrolling needed in various places in Saligaon constituency, Speaker sir. During night time, केकदवल्लीम वो एक भाग आसा, वाठार आसा, बीच साइड आसा, हांगा रातचे सगळे गाडयो पार्क करून पिवंक बसता. आनी हांगा जर पेट्रोलिंग रातची जायना जाल्यार ते रातचे पिवन थंय बाटल्यो फोडटा. तो आख्खो वाठार जो आसा तो सामको न्यूसन्स करून उडयता. स्पीकर सर, एक आमचो फ्रेंड आसा जॉन्थन क्रास्तो म्हणून, ताणें तेजी कंप्लेनी दिवन फायल भरल्या. He and his family members are fed up of this nuisance, whatever is happening. So, हेजेर टायम टू टायम म्हाका दिसता स्पीकर सर हांगा पेट्रोलिंग जावंक जाय आनी लोकल जे लोक रावता तांकां पिसफुली आपल्या घरांनी लावपाक मेळपाक जाय. स्पीकर सर, I would like to bring to the notice another concerning incident at Porvorim police station. स्पीकर सर, एक 20-22 वर्साचो भुरगो बायक घेवन जेन्ना कामाक पणजे वतालो तेन्ना आडवो थंय एक कोण मनीस येवन ताजो एक्सिडेंट जालो. एक्सिडेंट जातकूच त्या भुरग्यान त्या जाण्टेल्याक 108 आफोवन एम्बुलन्सान घातलो आनी GMCन व्हेलो. ताका टायमार थंय व्हेलो, ट्रिटमेंट दिलें, सगळें जालें. स्पीकर सर, 2 म्हयने जावन ह्या भुरग्याक पर्वरीम पुलीस स्टेशनाच्यान कॉल येता आनी थंयचो जो हेड कॉन्स्टेबल आसा तो तांकां सांगता की तो कोण पिडीत आसा ताका तुमी एक व्हडलो अमावंट फारीक करचो पडटलो म्हणून. स्पीकर सर, हू इज दीस पर्सन टू डिसायड कितलो अमावंट आनी कितें दिवपाचो पळय तो. तांकां 10-15 फावटी पुलीस स्टेशनाचेर हाडटा आनी तांकां ते टॉर्चर करता. पेरंट्सांक इन्सल्ट करता की तुमकां पयशे दिवपाक हेका ना पूण तुमी भुरग्याक बायक घेवन दिली काय म्हणून. स्पीकर सर, गरीब मनशान बायक घेवचें न्ही. हो सर एक इन्सिडंट आसा, हो म्हाका दिसता आय वूड लायक टू ब्रिंग इन द लायट. ऑनरेबल CMन हेजेर दाखल घेवची आनी मागीर तांकां इतले टॉर्चर करता तेंच्या पेरंट्सांक 2 मिनटां आनीक दिया करता की लास्टाक ती फेडअप जावन म्हाजे कडेन आयली. बट आय वूड अगेन लायक टू थँक द पुलीस इन्स्पेक्टर अनंत गांवकर. जेन्ना तेज्या ह्या नजरेक हाडलें तेन्ना ताणें हेजेर सोमती एक्शन घेवन बऱ्यांतल्या बरें तेजो सुटका काडली. आय वूड ऑल्सो लायक टू कॉम्प्लिमेंट नॉर्थ गोवा SP निधी वाल्सन, DYSP करपे, PI अनंत गांवकर for their dedicated service to the people. Speaker sir, आमची constituency आहा ती geographically मातशी व्हडली असल्या कारणान it starts from बोडगिनी ती नेरूल पर्यंत. आनी स्पीकर सर, आमकां 3 पुलीस स्टेशनां लागतात. हांवें लास्ट टायम ते असेंब्लीनूय हे नजरेक हाडलेलें की आमकां एक डेडिकेटेड पुलीस स्टेशन आसचें म्हणून सालिगांवाक. 3 पुलीस स्टेशनां असल्या कारणान हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कंट्रोल करपाक लागून त्रास जाता. आनी पंचायतींक एक पुलीस स्टेशन करचें हें हांवें रिक्वेस्ट ऑनरेबल होम मिनिस्टराक केला आनी तेंच्यांनी हो प्रपोजल फुडें व्हेला. हेजो बेगींतल्या बेगीन हेजेर सुटका काडची आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक पुलीस स्टेशन दिवचें. स्पीकर सर, फ्रीडम फायटर, we should always remember and should be grateful to them. Most of the children of freedom fighters have crossed the age of getting the benefit of government jobs. पूण स्पीकर सर, तांकां एटलिस्ट कोमुंदात प्लॉट जावं ते 20 पॉयंट प्रोग्राम जाता तेतून तांकां घराक कितें प्लॉट कितें मेळटा तें तांकां दिवचें. Today, Speaker sir, some freedom fighters' children have been suffering. एक मिस्टर प्रकाश म्हणून आसा, हू इज द चायल्ड ऑफ फ्रीडम फायटर. तेजे कडेन घर ना रावपाक आनी तो एक जाग्यार 30 वर्सां जाली रावतालो. ताका घरांतल्यान भायर काडल्या कारणान तेजे कडेन आयज वोटींग कार्ड सुद्दां ना. इनफॅक्ट चीफ मिनिस्टराक ताणें लेटरूय बरयला. स्पीकर सर, हेजेर ऑनरेबल CMन दाखलो घेवचो आनी ताका जाता तितले बेगीन एक एटलिस्ट एक वोटींग कार्ड तरी दिवपाक लागून आमी हेल्प करपाक जाय. Speaker sir, coming to fire and emergency, the firefighters always doing a good job for public as they are always on their toes, risking their lives, be it fire breakout, accident, trees uprooting, drowning, landslide, flooding and many other incidents. Speaker sir, पूण तेंचे कडेन मिशनरी जी आसा ती तेंचे कडेन कमी आसा. कितें इश्यू जालो, झाड पडलें ना, व्हडलो कितें इन्सिडेंट जालो, तेंचे कडेन JCBs ना, तेंचे कडेन क्रेन्स ना. हांव मागता ऑनरेबल CM कडेन की तांकां ज्यो लागता त्यो तांकां बेगींतल्या बेगीन त्यो मिशनरी दिवच्यो. स्पीकर सर, द पब्लीक इन जनरल आर व्हेरी हॅपी विथ द फायर डिपार्टमेंट फॉर देयर प्रोएक्टीव अप्रोच टुवर्ड्स द सोसायटी. स्पीकर सर, कमिंग टू पोर्ट्स, स्पीकर सर, मांदोवी रिवर जे आसा आनी तेजें तोंड जें आसा तें इट हॅज ड्रास्टिकली रिड्यूस्ड द ओपनिंग. थंय ड्रेजिंग करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, फिशींग बोट्स, बार्ज, एंटरटेनमेंट क्रूज भितर येवपाक जायना, त्रास जाता.
स्पीकर सर हेजेरूय ते ड्रेजिंग करून बेगीतल्या बेगीन हे रिवर मांडवीचें तोंड जें आसा हें ओपन करचें. Yes, with this, I support the demands and oppose the cut motions. Thank you. Shri Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants moved today. I would like to speak on demand 2, 17, 18, 22, 23, 26, 27, 29, 56, 67, 16, 33, 52. Speaker, sir, demand number 2, general administration and coordination. Goan citizens expect a government that is responsible and come to support citizens, but a double-engine government that is claimed to run a double speed is full of contradiction and is not interested in good governance. There is rampant corruption in most of the government offices. Recently, case of government staff in Excise Department siphoning license fee or staff in Kolwala jail, supplying item to jail inmates, point to system is wrong. A strict and disciplined administration is the need of the hour. So recruitment, promotion and transfers is totally transparent and fair जावपाक जाय. And जे कोण सर्विस सारकी citizen दिना तांकां punishment अशी आसपाक जाय. On one hand, the government is snatching away the livelihood of women who are supplying midday meal to schools, while on the other hand, claiming that under Mukhyamantri Annapurna Yojana, sees these self-help groups will be able to run canteens of government offices. Speaker, sir, the shelter of pilgrim houses at spiritual and religious houses, places in various parts of India for Goans to stay is not yet taken off. Has the government acquired the necessary permission obtained from these government departments? Online portal 24/7 helpline, etc. are all of no use if we do not have dedicated staff, and hence training of staff on how to deal with citizens is important. JPAD may be asked to provide training to all the staff on delivering services to citizens and good governance. Reading is not permitted in the House. He can discuss the issue one by one. Speaker, sir, demand number 16. Collectorate South Goa. Sir, 10 years South Goa collector asta, short asta, and जायते issues asta ते solve जायना. So minimum time limit aspak जाय त्या लोकांची कामां जावपाक. Police Department demand number 17. Speaker, sir, आता ह्या दिसांनी police constable recruitment जाला. कॉन्स्टेबलांचे तशें PSIचे आनी जे कांय ती केसूय येयला की ते कोण रिक्रुटमेंट जाला तितूंय तेंचे रिकॉर्ड क्रायम्सूय ते इनवॉल्व जाले तांची सारकी हिस्ट्री काणा सण तांकां जॉयनींग केल्या आनी तेंचे कित्याक चडशे पॉलिटिकल इंटरफरन्साचेर स्पीकर सर देर इज अर्जंट नीड टू रॅशनलायज एंड रिऑर्गनायज पोलीस फोर्स कित्याक आमची जायली जॉग्राफिकल एरिया आसता चडशी आमची वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां 3 पुलीस स्टेशन लागतात आनी हेका लागून जायते मायग्रंट्स येतात दुसरे स्टेटींतसून आनी फाटीं एक इन्सिडंट सांजे दी RL चर्चीचो सकाळचे संडेचे मिस चलता 7 वरांचेर एक सायडीन भितर मिस चलता भायल्यान गाडी आसा तिंगा गाडी फोडून चोरी जातात दिसाच्यो सो हेका लागून हांव मागता आमचे RLांक आउटपोस्ट आहा नेसाय ताचें अपग्रेडेशन जावचें तशेंच आमचो आसोलना आउटपोस्ट आहा तेजेंय अपग्रेडेशन आनी कुंकोली पुलीस स्टेशनचो ताजो स्टाफूय वाडोवचो म्हणून तेजे भाशेन सर पोलीस फोर्स दिसून येता कितें ते ओवरबर्डन आहा तेजी कामां सारकें कित्याक तांकां डबल ड्युटी आसता तांकां दिसाची आसता रातची तांकां डिपार्टमेंट RTO डिपार्टमेंटाची कामां करतात ते आनी चडशे चोवपाक गेलो आतां RTO डिपार्टमेंट रातची कामां करून तांकां रातची ड्युटी ना हें कित्याक तेंगे एग्जाम्पशन कितें आहा सो म्हाका दिसता तांकां रातची ड्युटी जशें पोलीस डॉक्टर नर्स करता ते भाशेन तांकांय रातची ड्युटी लावची आनी पुलिसाचो बर्डन आहा तो लेस करचो म्हणून स्पीकर सर जेल डिमांड नंबर 18 जेल्स देर इज अ नेक्सस बिटवीन जेल ऑथॉरिटी एंड द प्रिजनर्स कित्याक फाटीं मोबायल ड्रग्स फोन लिकर तांकां मेळटा थिंगा आनी फोनाक गँग वॉर चलतात सो गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिवपाक जाय हें सगळें बंद जावपाक स्पीकर सर विजिलन्स डिमांड नंबर 22 सगळीं जायतीं कंप्लेनां गव्हर्मेंट ऑफिसर डिपार्टमेंट विजिलन्स डिपार्टमेंटाचेर
थिंग आहा जाय नोटीस धाडटात पूण ताजेर कांय एक्शन जायना. डिमांड नंबर 23 होम. सो आयज आमचे कॉमन मॅन आहात तांकां अशें सिट्युएशन जालां गोंयांत पुलिसांचे विस्वास वयता कित्याक जेन्ना ती कंप्लेन करपाक वयता तांकां थिंग बसपाक पडटा, तेजी कंप्लेन घेयनात, तेजे FIR घेयनात, तांकां बसून रावलो मागीर वचपाक पडटा. आयज अशें जालो आहा जे जायते कडेन चयला आसतले आयज रातचे न्हिदतात, सकाळचे उठतात आनी येतात आनी म्हणटात जे रातचे म्हाका सोबन पडलें आनी कितें मात बीफ बंद जावपाक जाय. आनी असले लोकांक एकठांय करतात, रॅली काडटात, तेंचेरय कंप्लेनां जायनात. आनी असले चलत लागले जाल्यार आमकां दिसता हेजे मुखार गोवाय आयज मणिपूर जात तें गोवा जातलें. आनी आयज आमी रेजोल्युशन घेवपाक भोंवतात आनी मणिपुराक लागून कांय दिसां असलें सिट्युएशन जालां की हेजे मुखार दुसरे स्टेट आमचे पासून रेजोल्युशन घेतलें. ताका लागून पुलिसांनी जी एक्शन फास्ट जावपाक जाय. आयज व्हिडियो आहात, व्हिडियो मेळटा पूण तेंचेर पासून कंप्लेन जायना. Because of public grievances, there is a need to strengthen and make effective this mechanism. Citizen files जो आहा ते लॉजिक कन्क्लुजन काबार करपाक जाय. Because of revenue, demand number 33. So मामलादार हो मेन ऑफिसर आसता ते टेनन्सी केसीचो ताका रिस्पॉन्सिबिलिटी हाड पूण जायते पार्टी ह्यो ताका आनीक एडिशनल ड्युटी दिवन ह्यो केसीस डिले जातात. ही तेजे एडिशनल केस ताका आनी एडिशनल जॉब ताका दिवचे न्हू म्हणून मागता. स्पीकर्स ऑफ लेबर डिमांड नंबर 52. सो आयज जायते आमचे भुरगे हॉटेल इंडस्ट्रीक ट्रेनिंगाक वयतात, फ्रेश आसता ते ट्रेनिंगाक वचप पूण तांकां आयज तांकां तांकां तेजो फायदो काडटात कित्याक तांकां पागार दितात ते थोडे दिता 1000 पागार मेळटा भुरग्यांक. म्हयन्याक कितें काम करतात आनी फकत 1000. आयज तूं चयलो जाल्यार मायग्रंट पासून धाकटो एक सुण्या पासून पुत्तल एक फोंड काडटा जाल्यार 800,000 घेतात. पूण आमचे भुरगे हॉटेलांत वतात ते फकत 1000 तांकां पेमेंट मेळटा आनी तांचो फायदो काडटात. हांव मागता तांकां मिनिमम वेजीस तरी आसपाक जाय म्हणून. तेजे भाशेन जायते इंडस्ट्रियल कॉन्ट्रॅक्टर्स आसता, लेबर कॉन्ट्रॅक्टर्स ते चड भायले आसतात. मागता ते गोंयचे आसपाक जाय. जेन्ना भायलो आहा तो लेबर्सांक घेता तांकां पेमेंट सारको जायना. जेन्ना तो एक पावटी मेळटा पयशे मेळटा म्हणटा तो धांव मारता आनी ताचे लेबरांचे पेमेंट जायना. जेन्ना जर तो गोंयचो आहल्यार ताका ताका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली तांकां पेमेंट सारकें दिवपाक. आनीक एक रेजिस्टर आसपाक जाय आहलो कितें फिडबॅक घेवपाक. ह्या हॉटेलांनी ट्रेनींग घेता तांचो फिडबॅक घेवपाक फ्रॉम इंडस्ट्रियल स्टेडीन. तेजे भाशेन डिमांड नंबर 67 पोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन. बिकॉज आयज कॅप्टन ऑफ पोर्ट जायते पयशे म्हणटा आमगे रिवर सालाक डिसिल्टींग करपाक 3 फेजीस जाल्यार 2 वर्सां भितर म्हळ्यार 30 crores तरी म्हणटात तेमी. पूण ताजें काम सारकें जाता वो जायना तें कोण चोयना. एक पार्टी कॅप्टन ऑफ पोर्ट टेंडर घाता, कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिता आनी कॉन्ट्रॅक्टर आपल्या जाय तशें काम करता. 30 crores म्हळ्यार आयज कितली सिल्ट काडलां, हुंयच्यान काडलां तें कांयच कळना. कॉन्ट्रॅक्टर वयता एक दीस आंबिलीं काडटा, एक दीस आसोलना काडटा, एक दीस बेतूल काडटा. सो हांव मागता हे कॅप्टन ऑफ पोर्टान तेजेर नदर दवरची म्हणून. तेज भाशेन हांवें पयलेंय घेतलां रिवर्स सालां मँग्रोव साम भरलेले आहाय. ताचे ती एरिया आजून रिवर कवर जाता. ती कॅप्टन ऑफ पोर्टान आनी फॉरेस्टान एकठांय जावन तेजेर कितें एक्शन घेवचें म्हणून मागता ते कंट्रोलांत हाडपाक. कॅसिनो जेन्ना हांवें एक हें काडलें कॅसिनो फ्रॉम एप्रील 2019 टू 15 जुलय 2023 ऑलमोस्ट टोटल रेवेन्यू येयला 963 crores. पूण इतले पयशे जे मांदोवी रिवरां चडशे कॅसिनो थिंगाय ते पयशे ती पोल्युशन कंट्रोल करपाक कितले मोडटा ते खबर ना. ते पयशे थिंगाय मोडचे आनी मांदोवी रिवर जे पोल्युशन आहा तेंय कंट्रोल करचें म्हणून मागता. थँक्यू. Dr. Chandrakant Chetty. स्पीकर सर, आज जो हांव उबो रावल्लो आसा तो डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक. सगळ्यांत पयलीं उलयतना पुलीस डिपार्टमेंटाचेर. आमचे पुलीस जे भाव आसात ते खूब बरें काम करतात. समटायम तांचो मॉरल वाडोवच्या खातीर आमी तांकां सपोर्ट करची पडटा. तांचे जे डिपार्टमेंटान आसा न्ही ती तांची जी स्केल आसा तातूंत एनॉमली आसा. स्पेशली तांचे बॅच आसा जी बॅच पुलीस कॉन्स्टेबल बॅच 36, 37 आनी 38
हाचे टोटल आमी 429 पुलीस घेतलेले. सो हांची जी प्रमोशन हांकां 20 वर्सां नंतर मेळलेलें आसा. सो पुलीस कॉन्स्टेबल टू HC जाला, त्यामुळे तांचे ते स्केलीन प्रॉब्लेम जालो. वेरेज बेस्ट 39 ताका 20 वर्साच्या भितर मेळलेले आसा. सो ह्यांची जी एनॉमली आसा ती क्लियर करूंक जाय. आनी समटायम कितें जाता, हे जे हेड कॉन्स्टेबल आसता आनी असिस्टंट सब इन्स्पेक्टर तांची स्केल सेम जाता. सो एक्चुअली आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाची स्केल आसा ती दिल्ली पुलिसाची आसा आनी ती तेन्ना युनियन टेरिटरी आसता, ती सारकी हांगा फॉलो करपाक जाय. खूब फावटी ह्या पुलीस भावांक ते बरें काम करता म्हणून आमी तांकां चीफ मिनिस्टर गोल्ड मेडल दिता. पण हे मेडल दिवच्या पुरतीच रावता, तांकां त्या मेडलाचो एक्स्ट्रा बेनिफीट कांय ना. वेदर एक्स्ट्रा सर्वीस म्हूण, एक्स्ट्रा स्केल, हे एक्स्ट्रा फायनान्शियल बेनिफीट कांयच नासता आसता. हांव हे सगळें कित्याक सांगता की ते रात दीस काम करता, तांचोय केन्ना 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 कितें आसता ते खुबशे मिस्टेकी तांच्या फ्रस्ट्रेशनान करता, ते तांच्यांनी करपाचें न्ही. आज आमी गव्हर्मेंटान, आमच्याच गव्हर्मेंटान आमी 15 वर्साचे व्हेकल स्क्रॅप करपाचे म्हणून काडल्या. पूण आज पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन कितलेशेच व्हेकल आसा ते 15 वर्साच्या वयर आसात. सो सरकार जेन्ना आमी खंयची पॉलिसी करता ती स्वता सरकारान फॉलो करपाक जाय. दुसरें, खुबशीं पुलीस स्टेशनां आसा ही पुर्तुगीज काळाची आसा. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे दोडामार्गार आसा, गोवा दोडामार्गार पुलीस स्टेशन, ते इतले खराब आसा म्हणजे थंय पुलिसांक न्ही, म्हाका दिसता कुत्र्याक सुद्दां जर दवरलो जाल्यार म्हणजे थिसर तो रावचो ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन की ते आउटपोस्ट अपग्रेड करचे. आनी ते आउटपोस्ट अशें आसा की जितले दोडामार्गाच्यान लोक येता ते आमचो एंट्रन्साक, आनी एंट्रन्साक इतले खराब आउटपोस्ट म्हळ्यार खूब वायट दिसता. हांव सरकाराक करून रिक्वेस्ट केल्ली आसा, फायल इज मुवींग, पूण मातशी तेचेर ती फायल मूव करून ते आउटपोस्ट अपग्रेड करपाचे आसा. पुलीस डिपार्टमेंटान आमचे सद्याचे बिचोलचे पुलीस स्टेशन आसा ते ओल्ड PHCन आसा. सो ते पुलीस स्टेशन आमचे बिचोलचे मेन बिल्डिंगेन शिफ्ट करपा जाय. आतां मेन बिल्डिंगेचो इश्यू आसा तो पुलीस डिपार्टमेंटाक लागता आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाकूय लागता. आमची जी मेन बिल्डिंग आसा, जो मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस आसा, थंय आमी एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंग करपाची ठरयल्ली आसा. ऑलरेडी GSIDC बोर्डान पास जाल्ली आसा, कन्सल्टंट अपॉयंट केल्लो आसा. पण हे कन्सल्टंट अपॉयंट करपाक आनी पास करपाक म्हाका 1 वर्स 3 म्हयने लागले. डे 1च्यान आमदार जाल्या पासून हांव फॉलो करता. सो हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की जाता ती जात बेगीन ते एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक थंय येवपाचो, सगळी डिपार्टमेंटां ताच्या सकयल येवपाची आनी थंय पुलीस डिपार्टमेंटाकय जागा अलॉट करपाची. थंय आमी प्लॅन केल्ले आसा. प्लस आमचे फूल बिचोलीन, दीस इज एक्चुअली आर्ट डिपार्टमेंट, आमचे कडेन वी डोंट हॅव अ ऑडिटोरियम, आमचे कडेन हॉल ना. फाल्यां खंयचोय मिनिस्टर येयलो, 2-3 म्हयने पयलीं आमचो मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आयलो, सुभाष फळदेसाय बाब आयलो, जाल्यार बसपाक एक आमकां सादी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मिटींग घेवपाक 20 लोकांची जागा ना. आमकां भायर खंय हॉलूय मेळना जालो. सो इतलो प्रॉब्लेम जाता. सो एक बरो हॉल आसपाचो. आनी बिचोली शहर हे तालुका लेवल आसा, हे आमच्या 3य कॉन्स्टिट्युएन्सीक कॅटर करता, बिचोली, मयम आनी सांखळी. सो तो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक बेगीनच्या बेगीन करपाचो. हांव जाणा आमचे जे ड्रग्स बी आसा हे गोंयान कान कोपऱ्या पर्यंत पावल्ले आसात. हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता की आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक की त्यांनी ड्रग पेडलरचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची. आतां पयलीं एका टायमार कशें आसलें, ड्रग पेडलर भायलेच म्हणटाले, आतां कितलीशीं गोंयचीं नांवांतलीं भुरग्यांची येता. वायट दिसता. आनी हेतून सगळ्यान एफेक्टेड कोण जाता? आमचे भुरगे एफेक्टेड जाता, तांचे फ्युचर वयता, तांचे फॅमिली रुईन जाता. सो ताचेर जाता तितली स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची. आनी हांव एक सांगूंक सोदता पुलीस डिपार्टमेंटाक किंवा पुलिसांक, तांकां जगातले सगळे खबर आसता. कोण नोबडी वील बिलीव हियर की पुलिसांक खबर ना कोण ड्रग हाडटा, कोण दिता, तांकां सगळें खबर आसता. म्हाका दिसता कित्याक एक्शन घेना हें म्हाका खबर ना, बट दे शूड बी व्हेरी स्ट्रिक्ट एट दीस, कन्सिडरिंग आवर फ्युचर जनरेशन. दुसरो जो म्हाजो इश्यू आसा तो होमगार्डाचो आसा. अगेन आतांच म्हज्या एका कलिगान होमगार्डाचो इश्यू काडला. हे होमगार्ड जे आसात तांकां म्हयनोभरान तांकां फक्त तांच्या कडेन पे सॅलरीचेर 30 दिसाची सायन घेतात, म्हणजे म्हयन्याचो पगार दिलो. पण एक्चुअलान तांकां सॅलरी फक्त 26 दीस मेळटा. तांकां दिसाक 825 रुपया मेळटात आनी तांचे म्हणजे 4 दीस आयतारचे कट करतात. हांव कितें म्हणटा, ते म्हयनोभर काम करता हे आनी तांचे 4 दीस कित्याक कट करपा जाय? आनी ते जेन्युनली काम करता, तांकां PF ना, ESI ना, कसलोच बेनिफीट ना. थोड्याच म्हयन्या पयलीं एक होमगार्ड असोच पडलेलो, ताका ही हॅड सम फ्रॅक्चर एट स्पायन, ताचे कडेन कांयच बेनिफीट नासलो. ताका ताच्या वांगडच्या कलिगांनी कॉन्ट्रिब्यूट केला आनी आतां आज तो घरा आसा.
घरा वयतसून ताका काय बेनिफीट ना, तांकां जो 5,000 युनिफॉर्म अलाउन्स दितात तोय सारको मेळना. आणि कालच एक नोटिफिकेशन काढला होमगार्डाक की जे नवे पुलीस घेतले तातूंत अरावंड 20% ते थोड्यांक होमगार्डांक ते पुलिशेन घेतले. पूण ते कोणाक घेतले? जाची 20 वर्सां सर्वीस जाला किंवा जाका 50 वर्सां जावंक ना. म्हाजो प्रश्न आसा 20 वर्सां सर्वीस जावन 50 वर्सां जाला तांकां कितें करतले? सो सरकारान ह्या होमगार्डाचेर तितलेच सिरियसली लक्ष दवरुपा जाय. स्पीकर सर, सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजीचेर उलयतना, सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट. हातूंत 2 स्किमी आसा. एक गोवा स्टेट इनोवेटीव स्कीम आसा आणि दुसरी आसा एक ताका अवॉर्ड दिवपाची. हांव जे इनोवेटीव स्किलाक आमचे कडेन सावथ गोवा फातोर्डा एक डिपार्टमेंट आसा आणि ताका 50 लाख दिल्ले आसात. हे पयशे वाडोवपाचे आणि वी हॅव टू प्रमोट अवर स्टुडंट की नवे नवे इनोव्हेशनान तुम्ही कितें तरी इनोव्हेशन करा. स्पेशली आमी आमचो स्ट्रेस दवरुपाचो प्लास्टिकाचेर. प्लास्टीक फ्री आमचे गोंय कशें जातले. आणि दुसरो विशय जो आसा न्ही, वॉटर हार्वेस्टिंग. हल्ली जाता जून अंदू आमचो पावस जून 25 तारखेक आयलो. जर आनी एक 15 दीस पावस डिले आयल्लो जाल्यार आमच्या गोंयान आमकां उदक खावपाक नसतलें. सो ऑलरेडी केरला स्टेटीन कशें केलां की सलायन वॉटर ते ट्रीट करून कशें पोर्टेबल करपाचे ते हेचेर इनोव्हेशन करपाचें. ह्याच्यामुळे फुडें वचन आमकां जी आतां जर अशे उदकाचे त्रास जाता जाल्यार फुडल्या 25 वर्सांक कितें जातलें जाल्यार उदकाची स्कॅरिसिटी जावपाची न्हू. म्हणजे सलायन वॉटर सुद्दां लायक दुबय बी कशें ते सलायन वॉटर ट्रीट करून ते आर युजींग इट. सो ह्या इनोव्हेशन टॅक्नॉलॉजी सायन्स टॅक्नॉलॉजी डिपार्टमेंटान थंय भर दिवपाक जाय. नॉर्थ गोवा कलेक्टरेट ऑफिसाचेर उलयता. हांगा जो मेन जो ऑफिसर आसता न्ही, ऑफिस म्हणजे सगळे ऑफिसर्स आसात, भितर तलाटी म्हणून इम्पॉर्टंट की पर्सन आसता. हो खुबशे तुका डॉक्युमेंट बी करता. पूण केन्ना केन्ना हे तलाटीक डबल काम आसता. खूब फावटी तांचे कशें आसता आपणाक हे डिपार्टमेंट दिलात ते आणि सगळ्यान ह्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर भार हाडटाले. तांचे ऑफिसर सदांच सांगता की ते बिजी खंय जाल्यार इलेक्शनान आसा. हांव रिक्वेस्ट करता की इलेक्शनां ही चालूच आसतली. आज झेडपी आसतली, फाल्यां पंचायत आसतली, परवा कावन्सिल म्युनिसिपालिटी आसतली, हेरो विधानसभा आसतली. सो एक डिफरंट कॅडर तयार करपाचो इलेक्शनां सो दॅट आमचो जो रुटीन ऑफिसर आसा तो मिक्स जावपाक जायना. त्यामुळे नाजाल्यार कितें जाता आमची जी डेली कामां कितली रावता आनी लोक बाबे गरीब लोक कितें करतात बारीक बारीक कामां खातीर तांकां परत परत येवपाचें पडटात. जो सगळ्यान व्हडलो म्हजे कॉन्स्टिट्युन्सीन विशय आसा तो आमच्या साळान पुनर्वसन कॉलनी आसा. तिलारी डॅम जेन्ना जालो तेन्ना खुबशे गांव रिहॅबिलिट केले आणि 205 फॅमिली आमच्या म्हज्या कॉन्स्टिट्युन्सी साळ गांवांत केले. ताका आमी साळ पुनर्वसन म्हणटा. म्हाका वायट दिसता सांगपाक की लास्ट 22 वर्सां जालीं तांकां रिहॅबिलिट केले, आजून तांकां सनद ना. जेन्ना तांकां रिहॅबिलिट केले तेन्ना तेंची भुरगीं ल्हान आसलीं. आज तेंचे भुरगे 25 वर्सां जालीं, आजून त्यांच्या नावार जागेची सनद ना. आज जर 2 भुरगे आसले आनी तांकां डिवायड करपाक जाय, तांच्या कडेन कांय कागद ना. आज घर तांकां परत मॉडिफाय करपाक जाय, परत बांदपाक जाय जाल्यार तांच्या कडेन कांय सनद ना, तांकां बँक लोन दिना. आणि ही फायल हांव अगेन तशी आमदार जाल्या पासून फॉलो करीत आसा. WRD मिनिस्टरा कडल्यान फॉलो करून आतां ती कलेक्टर ऑफिसान गेला. कलेक्टरा कडेन 1-2दा म्हाजी उलोवणी जाल्ली आसा, पर्सनली मेळ्ळा. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की त्या लोकांचो जाता तितलो विशय बेगीन सॉर्ट आउट करून तांची 203 घरांची जाता तितले 1 and 14 फॉर्मार हे करपाचे. कित्याक एक लक्षांत दवरूं जाय, ते तिलारी डॅमाच्या आमकांच उदक गावता. आमच्या खातीर तेंच्यांनी गांव सॅक्रिफायस केल्लो आसा आणि आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आमी करपाचें. स्पीकर सर 2च मिनटां उलयतना खूब आसा, पूण स्पीकर GADचेर उलयतना जनरल ॲडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट हे मदर ऑफ ऑल डिपार्टमेंट म्हणटात तशें. हातून जे आमी नवे नवे ऑफिसर येता तांकां ट्रेन करता आनी जिपाटान ट्रेन करता. पण आमी नवे स्किमी करता आनी स्किमींगचे ट्रेन कोण करता? जिपाट. सो आमचे जिपाट डिपार्टमेंट आसा ताका दॅट हॅज टू बी अपग्रेडेड. ताका नवे टॅक्नॉलॉजी वापरपाक जाय, तरच आमचे ऑफिसर बरे ट्रेन जातले. आणि ऑफिसर जर आमचे बरे ट्रेन जाले जाल्यार दे वील गिव क्वॉलिटी सर्वीस टू द पब्लीक. केन्ना केन्ना खुबशे फावटी कशें आसता, जर ऑफिसरच ट्रेन जाल्यार पब्लिकेक कशें करतलो. वदूच म्हज्या कलिगान बाब दिगंबर कामतीन उलयलें की आमचो कॅडर जाय, IAS कॅडर जाय, सो दॅट वी गेट बेटर, म्हणजे आमच्या गोंयाक बरी सर्वीस गावतली अशें जातलें. खुबशे फावटी ह्या डिपार्टमेंटा कडेन बिल्डिंग्स आसता
मॅनी बिल्डिंग्स आसा, जुंता हाऊस आसा, ओल्ड एज्युकेशन डिपार्टमेंट. म्हाका जुंता हाऊसाचें सांगूंक जाय. हे ओल्ड जे बिल्डिंग आसा दे आर इन व्हेरी बॅड शेप. जुंता हाऊसाचो तर थोड्या दिसांनी पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल जालो, कोण तरी लिफ्टीन अडकला, थिंगा कुत्रे आसता, घाण आसता. सो हांव रिक्वेस्ट करता की ह्या डिपार्टमेंटाक बाबा आपली जी प्रॉपर्टी आसा ती मेंटेन करपाची आनी ती अपग्रेड कशी जावपाची हे तांच्यांनी लक्ष घालपाचो. एकच मिनिट, एकच एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता. हांव सरकाराक इतले दिसता एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी केली काय. दुसरें म्हणटा म्हाका सरकाराक विचारपाक जाय, आज कितकेशेच इंडस्ट्री फॅक्टरी हांगा आसात. सरकार सिरियसली वचून ह्या इंडस्ट्री फॅक्टरीन पळयता की खरेंच आमच्या गोंयकार भुरग्यांक जॉब आसा काय ना. केन्ना केन्ना इंडस्ट्रीच्या HR वांगडा उलयले जाल्यार ते लिस्ट बॉदर्ड असतात. तूं जर कितें विचारलें कितें उरलें तांकां म्हणजे व्हडलेशें पडलेलेंच नासता. सो सरकारान एम्प्लॉयमेंट पॉलिसीचेर स्ट्रिक्ट रावपाक जाय, सिरियस रावपाक जाय. हांव सरकाराचें अभिनंदनय करता की हाल्लीच तांच्यांनी CM अप्रेंटिसशीप स्कीम सुरू केल्ली आसा. पण स्कीम ही एका वर्साक सुरू करूंक जायना. इट हॅज टू फॉलो एवरी इयरली. आनी जे कोण हे स्किमी भितर हे भुरगे जे काम करतात तांकां जेन्ना फुडें गव्हर्मेंट जॉब दिता तेन्ना तांचे जे क्वॉलिफिकेशन आसा ते कन्सिडर करपाक जाय. तुका पब्लीक ग्रिव्हन्साक एकूच सांगता की पब्लीक ग्रिव्हन्स डिपार्टमेंट जेन्ना खंयचो ग्रिव्हन्सीस जाता तेन्ना इमिजिएट एक्शन घेवपाक जाय तांच्यांनी. विथीन 3 days दे आर सपोज टू सेंड टू कन्सर्न डिपार्टमेंट रिप्लाय दिवपाक जाय. आनी हाचेर मेकॅनिझम आसूंक जाय खरेंच हे डिपार्टमेंट काम करता काय ना. स्पीकर सर, थँक्यू फॉर अलाउइंग मी टू टॉक. थँक्यू. श्री राजेश फलदेसाय. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 60चेर उलोवंक सोदतां, एम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान एक दोन व्हडल्यो कंपनीज आसा. एक डेक्कन म्हणून आसा आनी एक सिजांटा म्हणून आसा. स्पीकर सर, हांव मुद्दम तुमकां सांगूंक सोदतां, आमकां डेक्कन कंपनी फायन कॅमिकल जी आसा ही आमकां सदांच सपोर्ट करीत येयला CSR फंड्सांतल्यान. जी दुसरी पळय सिजांटा म्हणून आसा ही आयज पर्यंत हांव आमदार जावन म्हाका दिसता 1 वर्स 3 म्हयने 1.5 वर्स सुमार जायत येयलें. आयज पर्यंत आमकां एक जॉब दिना. पण जे डेक्कना पेक्षा 10 वाटेनी 2000 करोड ते वर्साक जोडून वयता. पण आयज पर्यंत एक कसलो CSR फंड्सांतल्यान 1 रुपया त्या भुरग्यांकय स्कुलाक लागून मोडलो ना, जावं कितें ब्युटिफिकेशनय केलें ना. ह्या कंपनीचेर सारकी जाता तितले बेगीन आमकां एक्शन घेवपाची आसा. स्पीकर सर, तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव मुद्दम सांगता स्पीकर सर, सगळ्यांक कळपाक जाय म्हणून. कारण ही एकूच जी कंपनी हे 2000 करोड जे घेवन वयता वर्साक, हांकां खंय तरी आळो बसूंक जाय. आडो हाडून भायले पडटा. स्पीकर सर, आमचे पयर एक खोल्लेचेच थंय नेबर तें काणकोणकर म्हणून एक चली, एक जॉब हेंच्यांनी पेपरार घातलो आनी ते जॉबाची ते सारके गरीब, ताका चड गरज आसलेली. तर जाला स्पीकर सर, कितें पेपरार आउट केल्या उपरांत हांवें हांकां फोन मारलो, जो हेड कोण आसा, आनी तो म्हाका रोखडोच रिप्लाय कितें करता की हो बाबा जॉब आमी चुकोन घातलो म्हणून. पण हाडून तेंच्यांनी दुसरो बोल्लो म्हणून म्हाका कळ्ळें. पण जेन्ना सांगतना सांगलें की बाबा आमी तो चुकोन पेपरार आउट केलो म्हणून, म्हाजे कडेन सगळे प्रूफ आसा. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 72चेर उलोवंक सोदतां, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी. स्पीकर सर, हो एक सारको गंभीर इशू आसा आमचो आनी मातशें तुमी लक्षान घेवचें. आनी इवन आमचो मिनिस्टरय आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्टर, तेणी हो सारको लक्षान घेवचो. स्पीकर सर, आयज आमच्या मतदारसंघान हेरिटेज सायट ह्या मतदारसंघान एक गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट बांयगणी येता. पण तो जो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट पळय येता त्या प्लांटाची ट्रिटमेंट प्लांटाचो कंपाऊंड आनी लोक रावता तो कंपाऊंड एक आसा. स्पीकर सर, जर जालें जाल्यार आयज ते 6-7-8 हजार लोक रावता थंय. तुमी पावले आमच्या मतदारसंघान, तळें आसा, चर्च आसा वर्ल्ड फेमस, लोक दिसाक 15-20 हजार लोक येता. हेरिटेज वर्ल्ड सायट म्हणल्यार तुमी चिता स्पीकर सर, ज्या जाग्यार लोक इतले रावता थंय हॉस्पिटलां येयल्या, हेल्थ वे म्हणून आनी युनिवर्सिटी येवपाचें आसा, ऑलरेडी जाला तेंचे, प्लस लॉ कॉलेज येवपाचें आसा आनी स्कुलांय स्टार्ट जाल्या. ह्या हितून ह्या लोकवस्तीन जर कंपाउंडाक जर अशें ट्रिटमेंट प्लांट आमकां जाय, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जर अशें येयले जाल्यार लोकांचे सारके हेल्थाचेर व्हडलो प्रॉब्लेम जावन पडटलो. सो म्हाजें इतलें रिक्वेस्ट आहा आमच्या मिनिस्टराक की तो खंय तरी लोकवस्ती ना, जे थंय लोक रावना थंयसर तो खंय तरी शिफ्ट करचो. आमचोय ताका तेंको आसा, कारण ट्रिटमेंट प्लांट आमकांय जाय, पण आमच्या ह्या लोकवस्तीन न्हू, ज्या जाग्यार आयज 8 हजार लोक रावता, ज्या जाग्यार आमचे इतलो मतदारसंघ ब्युटिफूल आहा, दिसाक ट्युरिस्ट कमीत कमी 15-20 हजार ट्युरिस्ट येता, थंय रेल्वे स्टेशन आहा, सगळ्या थंय आमकां सारको प्रॉब्लेम जावन पडटलो, कारण हो एक सामको सिरियस इशू आहा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव येता डिमांड नंबर 17. स्पीकर सर,
आमचे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाची परिस्थिती कोणूच पळोवंक शकना. जेन्ना हांव आमदार जावच्या पयलीं सुद्दां आमच्या पुलीस स्टेशनाक हांवें हेल्प केल्लो. जवळ जवळ 7-8 लाखांची हांवें ती ताडपत्री सुद्दां घालून दिल्ली. आतां तूं जर वचोन जर पळयत जाल्यार ते अशें म्हणजे थंय बसपाक सारकें पोजिशन ना. पण जो आमचो PI सतीश पडवळकर आसा हो एक पुलीस स्टेशन सिस्टमॅटीक आनी डिसेंट दवरता. त्याच बरोबर तो येवन सांगता सपोज कितें जाय जाल्यार. आमी खूब वेळोवेळी आमी प्रयत्न केलो पुलीस स्टेशन न्यू बांदपाक. आमच्याच जाग्यार आमकां कोणाच्या दुसऱ्याचो जागो नाका. जो आसा पुलीस स्टेशन थंयच आमी बांदपाचो प्रोपोजल मांडलेलो आसा. पूण जालां कितें आमकां लागता ASI. ASI कितें करता जे आमी हांगा पास करता हांगा पास केल्या उपरांत हे मागीर आमकां दिल्लीक धाडटा. दिल्लीक धाडल्या उपरांत परत ते ही तुजी बाल्कनी सारकी ना म्हणटा. खंय नाल्यार खंय तरी बारीक बारीक गोश्टीक लागून आमचें पुलीस स्टेशन तशेंच उरता. पण जाता तितले बेगीन आमच्या मुख्यमंत्र्यान आनी म्हाका विश्वास आसा मुख्यमंत्र्याचेर जाता तितले बेगीन म्हणजे कदाचित एक फुडल्या म्हयन्या पर्यंत जावं 15 ऑगस्ट पयलीं एटलिस्ट आमकां ते पुलीस स्टेशनाचें परमिशन दिवचें. कारण आमी सामके रेडी आसा ते पुलीस स्टेशन बांदपाक. कारण थंयसर कशें आसा स्पिकर साहेब जवळ जवळ इतले थंय चर्च तेंकोन आसलेल्या कारणान आमकां ते सारके गरजेचे भरपूर ट्युरिस्ट येता. स्पिकर सर त्याच बरोबर म्हाज्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा आनी म्हाजो 50% आयलंडान आसा 50% हेजेर आसा. तेन्ना आमकां प्रॉब्लेम कितें जाता आमचो मतदारसंघ सोडून आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर सांगता स्पिकर सर आमच्या मतदारसंघ सोडून आमकां चोडणा लागता. मागीर चोडणा माडेल लागता. मागीर आमकां सांताक्रूज लागता. आमकां चिमला लागता. आमकां मेर्शे लागता. म्हाज्या मतदारसंघाच्या म्हाजें पुलीस स्टेशन जें पळय आसा एक पुलीस स्टेशन थंय आमचो पयलीं स्टाफ कमी आहा. जवळ जवळ 1,05,000 लोकांक हँडल करता आमचें पुलीस स्टेशन. म्हाका दिसता गोंयांत इतले व्हडल्यानी हँडल म्हाका दिसता खंयचेच पुलीस स्टेशन करना. इतलो पुलिशेचेर लोड आहा. आमचो स्टाफ हांव सर स्पिकर सर तुमकां मुद्दम कळपाक लागून सांगता आमच्या मतदारसंघान आनी त्या भायर आजूबाजूच्या 2-3 मतदारसंघान आमकां हे सगळें करचें पडटा. इतलो लोड येता. आमचे कडेन जवळ जवळ PSI आमकां 8 सुमार PSI जाय स्पिकर सर. जवळ जवळ ASI आमकां 8 जाय. त्याच बरोबर हेड कॉन्स्टेबल आमकां जवळ जवळ 25 जाय. PC आमकां जवळ जवळ मोर देन 100 आमकां जाय. त्या बरोबर बाकीचे आमकां होमगार्ड म्हण हे 50 सुमार जाय. अशें करून आमचे खुबशे रिक्वायरमेंट आहा. त्या बरोबर आमकां 2 जीप जाय. मागीर आमकां 1 मिनी बस जाय. त्याच बरोबर 4 आमकां PCR रॉबर्ट व्हॅन जाय. हे आमचे कडेन खुबशे कमी. आमी खंय खंय म्हूण पावतले. हांगासान ओल्ड गोवाच्यान जर चोडणा पावतलो आमकां 3 फेरी क्रॉस करचे पडटा. तेन्ना आमकां पुलीस स्टेशनाचेर भरपूर लोड येता. तरी सुद्दां हांव अभिनंदन करता आमच्या PI सतीश पडवळकाराचें. कारण तो इतले कमी सुद्दां स्टाफ आसतना तो एक बरे तरेन सामको डॅशिंग म्हणटा पळय तसो काम करीत थंयच आसा. फायर ब्रिगेडाक जेन्ना पळय फोन करता स्पिकर ते येता फटाफट येता. तेंचोय स्टाफ येता. इतले पुलीस स्टेशना सायडीन आहा. पण प्रॉब्लेम खंय जाता स्पिकर सर इतले सगळे आसोन इतलो डायरेक्टरूय बरो डॅशिंग आसोन आमकां एकूच व्हडलो प्रॉब्लेम जाता. आतां पयर तुमी साव पेद्रू चर्ची कडेन एक झाड पडलें स्पिकर सर. एक अर्दो कंपाऊंड गेलो आमच्या चर्चीचो. तेन्ना हांव फटाफट थंय पावलो. जेन्ना कोणाक फोन मारले जावं तेंचे कडेन येयले फास्ट तेन्ना तेंचे कडेन तें काम करपाक तेंचे कडेन ते मशिनरीज ना. आतां एक क्रेन जर आमी हाडटले ते खंयच्यान हाडप स्पिकर सर. स्पिकर सर आयज पर्यंत जवळ जवळ हांव आमदार जाल्ल्याक जवळ जवळ 55 to 60 झाडां हांवें म्हाजी स्वताची कापल्या. एक झाड आत्तां सगळ्यांनी सांगलेलें एक झाड कापपाक जवळ जवळ खर्च येता सांगता स्पिकर सर कमीत कमी 30,000 तरी जाय. हांव म्हणना 60-70 हजार. सगळीं झाडां कितें मोठी आसना. पण 30,000 तूं हें कर स्पिकर सर जाल्यार ह्या झाडांचे पयशे कितले ते पयशे आमकां दिवचे पडटा. स्पिकर सर आमचे कडेन इतली व्हडली हें आसोन तेंचे कडेन जर ती मशिनरीज जर ना ते करतले कितें खंय वयर चडटले ते. पयर स्वताक 4-4, 5-5 वरां रावन आमी सर स्पिकर सर आमी काम केलां फुड्यान रावन भायले लेबर हाडून. हे जर तर तांकां जर मशिनरी मेळ्ळी जाल्यार आमचे फायर ब्रिगेड रोखडेच काम करून आमकां दितले. कारण स्पिकर सर म्हाज्या मतदारसंघात रेल्वे स्टेशन म्हण ते हितून म्हण भरपूरश्यो गोश्टी आसा ते आमकां जाय ती वस्त आमकां स्पिकर सर जाय पडटली. हें मातशें तुमी हें करून घ्या. हांव म्हाका इतलेंच सांगून अशें दिसता की मुख्यमंत्री येणाऱ्या एक म्हयन्या भितर हें सगळें आमकां करून दितलो स्पिकर सर. त्याच बरोबर स्पिकर सर हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता स्पिकर सर. थँक्यू. सुरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands of grants. Speaker sir, पयलू म्हणजे आमचे जे महत्वाचो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. स्पीकर सर
रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान तुम्ही पळयलां आसतलें लँड रेव्हेन्यू कोड आसा 1969. ह्या लँड रेव्हेन्यू कोडान थोडे रुल्स आसा. रूल नंबर 5 तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता. रूल नंबर 5 कितें आसा की रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टरान टुरींग प्रोग्राम करपाक जाय आनी डायरी मेंटेन करपाक जाय. मात हे डिपार्टमेंट अपयशी ठरलेलें आसा हो जो रूल फॉलो करपाक लागून. तसोच रूल नंबर 10 आसा. ह्या रूल नंबर 10 कितें सांगलेलें आसा की अनएथोरायज डायवर्जन ऑफ लँड जे आसा तेजो लँड इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी तेजोय रिपोर्ट करपाक जाय आनी तो सबमीट करपाक जाय. हेजोय रूल नंबर 10 फॉलो करिना. तशेंच रूल नंबर 17 आसा तितून परत मेन्शन केल्लें आसा जे एंटायर हे जे आसा तेजो रिपोर्ट फर्निश करपाक जाय म्हणून. मात हो रिपोर्टूय फर्निश करिना. सो स्पिकर सर हो डिपार्टमेंट हो जो लँड रेव्हेन्यू कोड आसा जो फॉलो करपाक अपयशी ठरलेलो आसा. स्पिकर सर तुम्ही पळयता आसतले गोंयांत कितल्योश्यो लँड ग्रॅबिंगाच्यो जावं लँड यूज चेंज ज्यो आसा जावं स्क्रॅपयार्ड स्लम्स हे वाडत चल्लेले आसा आनी खुबश्यो केसी येयत आसा. आनी हे कित्याक लागून घडटा? कित्याक आमचे जे मामलेदार आसा जावं AK आसा जावं तलाटी आसा हांकां सारको हो लँड रेव्हेन्यू कोड खबर ना काय कितें? हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी खबर ना नाल्यार तांकां सारकी ट्रेनिंग कित्याक डिपार्टमेंट दिना? स्पिकर सर गेले ते फावट अशें सांगलेलें की 6 म्हयन्या भितर ज्यो टेनन्सी केसीस आसा त्यो क्लियर जातल्यो म्हणून. मात आतां 6 म्हयने जावन गेले तरी पूण अजून पर्यंत त्यो टेंडन्सी केसी क्लियर जाल्ल्यो ना आनी ह्यो परत फुडें लोक पावटी मारीत आसा आनी गांवचे लोक आयज कितलेशे आमदारांनी मेन्शन केल्ले आसा कितलेशे लोक परत वयता. सो हितूनय अपयशी ठरलेलें आसा. स्पिकर सर तुमी पळयलां आसतलें आमच्या एग्रीकल्चराक लागून आमी खूब फावटी उलयले आनी जेन्ना जी टेंडन्सी एसोसिएशन आमची आसा ती एसोसिएशन कितलेशे टेनंट आसा तांकां रेजिस्टर करपाक जाय आनी हो रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस आसा तो आजून पर्यंत त्या स्पिडीन चलपाक जाय तसो जायना. आनी कितलेशे जाणां आमच्या मतदारसंघांतूच तशें बाकीच्या मतदारसंघांचे जे टेनंट जे फार्मर जे आसा तांकां रेजिस्ट्रेशन जायना बेगीन. सो हेजी जी दखल आसा ही डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आसली मात ती घेतलेली ना. तशेंच तुमी पळयता आसतले ते टेनंट्स एसोसिएशन आसा तेंची अकाउंटेबिलिटी जावं ऑडिटींग स्टेटमेंट्स जे आसा ते रेग्युलर बेजिसाचेर हाडपाक जाय. तेवूय ऑडिटींग स्टेटमेंट आजून पर्यंत केल्ले ना आनी हेका लागून खरें म्हटल्यार एक एमेंडमेंट हाडपाक जाय. हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो बट आजून पर्यंत तो एमेंडमेंटूय हाडलेलो ना. स्पिकर सर जेन्ना आमी पळयता की GMC कडेन जे मार्केट सेटअप केल्ले आनी तेन्ना सांगलेलें की सगळ्यांक सिस्टमॅटिकली आमी हें करतले मॉडिफिकेशन करतले वेजिटेबल जावं फ्रुट्स वेंडर आसा आनी आमचो डिमांड जो आसलो तो मिनिस्टरा कडेन पावलो डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या ऑफिसरां कडेन पावलो आनी CMA कडेन वचून सांगलें आनी CMAन आमकां आश्वासन दिलें की ते आपूण चेंजीस करपाक दिता म्हणून. बट आजून पर्यंत ते मॉडिफिकेशन करपाक दिवना आनी तेका लागून आमचे जे चडशे ST समाजाचे लोक आसा ते आयज भायर बसचे पडटा आनी तांकां खूब फावटी मागीर डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर काडटा तांकां भितूर सरा म्हणून मात भितूर तांकां गिरायक जायना. सो हें जाता तितल्या बेगीन तेंचें जें मॉडिफिकेशन आसा तें करून दिवचें. तशेंच अलॉटमेंट खूब जाणांक आजून पर्यंत अलॉटमेंट जाल्ली ना. सो ही अलॉटमेंटां बेगीनची बेगीन जावची म्हणून. स्पिकर सर आमी जेन्ना पळयता आमचे जे कलेक्टरेट बिल्डींग आसा ती कलेक्टरेट बिल्डिंगाची जो स्ट्रक्चरल हें आसा तो तितलो बरो ना. थंय रिपेर जावं रिनोवेशनाची खूब गरज आसा आनी आमी एवरी टायम तें मेन्शन केल्लें आसा. स्पिकर सर आमी आमचे जे डिपार्टमेंट आसा ते डिपार्टमेंटान डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर थोडो फंड एलोकेट केला आनी एवरी पंचायतीक 25,000 हो फंड दिला. मात हो फंड जो पंचायतीक दिला तो टायम टू टायम आमकां मेळना. जेन्ना झाडां जी डेंजरस झाडां आसा ती कट करपाची आसता ती मेळना आनी डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर बसून काडल्यार ती झाडां कट जायना. सो हेजेरूय दखल घेवपाक जाय डिपार्टमेंटान. स्पिकर सर आमी नेक्स्ट वयता तेन्ना आमचो नॉर्थ गोवा कलेक्टरेट. स्पिकर सर तुमी पळयलां आसतलें लँड फिलिंगाच्यो ज्यो केसीस आसा त्यो वाडत चल्लेल्यो आसा आनी गोंयभरांत कितलेशे कडेन लँड फिलिंग चालूच आसा. आनी लँड फिलिंगाचेर एक्शन घेवपाक लागून LRC अंडर जो LRC आमचो एक्ट आसा तेज्या अंडर सेक्शन 33 मेन्शन केल्लें आसा की लँड फिलिंग जें आसा तेजेर इन्स्पेक्शन करचें आनी तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी लँड जो आसा तो रिस्टोरेशन करपाक जाय म्हणून. मात जो लँड रिस्टोरेशन जायना आनी हेका लागून आमी मुद्दमून मेन्शन करपाक जाता मेडशे एक खाजन लँड फिलिंग जाल्ली मात तेजो आजून पासून रिस्टोर जाल्लें ना. स्पिकर सर तशेंच आमचे कितलेशे गोंयांत कोमुलदाद लँडाचेर जावं आमचे जे रेव्हेन्यू लँड आसा हेजेर कितलेशे स्क्रॅपयार्ड आसा हेजो डिस्कशन जाल्लो आसा. बट स्क्रॅपयार्ड जे कोमुलदाद लँडाचेर आसा ते आजून पर्यंत कोणाच काडिना आनी कितलेशे रिपोर्ट कितल्योश्यो कंप्लेनी NGT ऑर्डर्स आसून पासून आयज डिपार्टमेंट अपयशी ठरलेलो आसा. तशेंच स्लम्स तुमी पळयता आसतले स्लम्स जावं बस्ती ज्यो रेव्हेन्यू लँडान आसा आमच्या कोमुलदाद लँडान आसा तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता इंदिरानगर म्हणून चिंबेल आसा जुवारी नगर सांकवाळे आसा मोती दोंगर मडगांव आसा लालाकी बस्ती म्हणून थिवे आसात
टाकीवाडा ना साईनगर हे उजगांव आसा, हे जे स्लम्स आसा हे आजून पर्यंत आमचो डिपार्टमेंट हांव नको कित्याक लागून तांकां सपोर्ट करता, कित्याक लागून तेंचेर एक्शन घेयना, हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा. स्पीकर सर, तशेंच 20 पॉयंट प्रोग्राम, जो 20 पॉयंट प्रोग्रामान आयज कितलेशे इनलिगल प्लॉट सेल करता, जे प्लॉट दुसऱ्यांक सेल करता, इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता, तेजेरूय स्पीकर सर डिपार्टमेंट सारको एक्शन घेवंक पावना. स्पीकर सर, आमचे जे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसा तांकां LRC खबर आसा काय ना हे व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी खबर आसतना अशें करता नाल्यार हो एक क्रायम आसा आनी हो क्रायमाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. स्पीकर सर, रिसंटली एक डिपार्टमेंटान रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक हें काडलेलो सर्क्युलर इश्यू केल्लो 21/2/2023 की जो हायवेच्या सायडीच्यान लँड फिलिंग जी जाल्या ती लँड फिलिंग रिस्टोर करतले आनी तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली आनी विथीन 48 hours तेजेर इन्स्पेक्शन करतले आनी मागीर एक्शन घेतले म्हणून. पण आजून पर्यंत आयज तुमी पळयता आसतले कितलो तेंप जाल्लो आसा, बट आजून पर्यंत हेंचेर एक्शन जाल्ली ना. तुमी हायवेचेर पळोवंक शकता आसतले गिरी टू म्हापसा जावं आमचे आरपोरा हायवे आसा, कालांगूट हायवे आसा, हांगा सगळे कडेन लँड फिलिंग जाल्ली आसा आनी गोंयभरांत खूब कडेन जाल्ली आसा. सो हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जाता तितले बेगीन घेवपाक जाय आनी हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा हे सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक लागून. स्पीकर सर, फुडें आमी वयता तेन्ना आमचे पुलीस डिपार्टमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी सेफ्टीक लागून आमकां सगळ्यांक सेक्युरिटी दिवपाक लागून हे डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आसा. आनी आमी एवरी टायम मेन्शन करता की मायग्रंट व्हेरिफिकेशन हे खूब गरजेचें आसा. मायग्रंट व्हेरिफिकेशन आयज स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा की जेन्ना आमी पुलिसांक सांगता, पुलीस म्हणटा की तें मायग्रंट व्हेरिफिकेशन पंचायतीन करपाचें पडटा आनी पंचायतीन केल्यार पंचायत म्हणटा पुलिसान करपाचें. सो एकामेकाचेर घालता आनी हे टायमली मायग्रंट व्हेरिफिकेशन जायना. तेकाच लागून क्रायम तुमी पळयता आसतलो वाडत चल्लेलो आसा. सीएमान पासून स्टेटमेंट केल्लो आसा की मायग्रंटांक लागून 90% मायग्रंटांक लागून क्रायम जाता म्हणून. सो हेका लागून मायग्रंट व्हेरिफिकेशनाचेर दखल घेवपाक जाय. स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले जो ड्रग्स जो कितलो स्प्रेड जाता गोंयभरान, आयज चडशे आमचे कलिग्स आसा ते उलयले ड्रग्सा बद्दल आनी एवरेज जेन्ना आमी एवरेज पळयता ती 200 kg ड्रग्स मेळटा म्हणून गोंयान अशें आसा. पण हैदराबादाचे पुलिसांनी सांगलेलें आसा की हेज्याकून चड प्रमाणान ड्रग्स गोंयान सप्लाय जाता म्हणून. सो हेजेर जो आमचो डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी जाता तितले स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आनी गेले ते फावटी तुमी पळयला आसतले हेज्या पयलू जो कितलेशे फावटी इन्स्पेक्शन्स कंडक्ट करपाक जाय आसली, जी जॉयंट इन्स्पेक्शन डिपार्टमेंटाची जॉयंट इन्स्पेक्शन आसा ती करूंक ना. आनी हे आमी सांगिना, डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा की तेंच्यांनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करूंक ना म्हणून आनी आमकां एलिक्यून पासून आन्सर येयल्लो आसा. स्पीकर सर, सीएम सांगता की क्रायम सिच्युएशन अंडर कंट्रोल आसा म्हणून. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा की क्रायम सिच्युएशन अंडर कंट्रोल आसा. जेन्ना गेले ते एका सांताक्रुजान 10 दिसां भितर 2 मर्डर जाले आनी जी नायट पेट्रोलिंग टायम टू टायम जावपाक जाय आसली ती जायना सारकी थंय. आनी तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता, गेले ते 1 वर्सान कितलो क्रायम जाल्लो आसा तो. गेले ते 1 वर्सान 75 रेप्स जाल्ले आसा आनी एप्रॉक्सिमेटली 7 रेप्स पर मंथ. म्हटल्यार आयज गोंयान कितें चल्लां स्पीकर सर? 7 रेप म्हटल्यार 7 जाणांक रेप जाता पर मंथ, हो एवरेज आसा. आनी तशेंच मर्डर्स जे आसा ते 41 जाल्ले आसा गेल्या त्या वर्सा. 576 थेफ्ट जाल्ले, चोरयो जाल्ले आसा. तशेंच मुद्दम सांगपाक सोदता की गेले ते 5 वर्सांनी 3026 केसीस जे बायलांचेर क्रायम एक्टिविटीज केल्ल्यो आसा त्यो 3026 जाल्ल्यो आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आयज क्रायम एक्टिविटी कितली वाडलेली आसा. हेज्या पयलू इतली क्रायम एक्टिविटी वाडिनासली, आतां दिसान दीस एक वाडत आसा. आनी सीएम सांगता की आमचो जो क्रायम आसा तो कंट्रोलान आसा म्हणून. तशेंच सिद्धी नायकाचो एक केस आसली, तो मॅटर आसलो, तो आजून पासून 2 वर्सां जाली आजून पासून तांकां जस्टीस मेळोंक ना. मागीर तुमी पळयता आसतले रिसंटली एप्रील म्हयन्यान पेडण्या ह्या गांवान 30 वर्सांचे चलयेक मर्डर केले आनी तेजे पासून आजून जस्टीस गावना, तेजे पासून आजून कांयच फुडें चालीक लागूंक ना. तशेंच आमी जेन्ना पळयता आमचो एसआयटी बसयली खरी आनी खुबश्यो आवाज केलो, खूब आवाज जालो, बट आजून पर्यंत एसआयटीच्यो केसी पेंडींग उरलेल्यो आसा आनी त्यो खंय तो निकाल मेळपाक जाय, तो निकाल आजून पर्यंत मेळिल्लो ना. स्पीकर सर, आमच्या आगासायम पुलीस स्टेशनान जो स्टाफ आसा, जो स्टाफ कमी आसा म्हणून खूब फावटी आमी डिमांड केलो, आजून पासून कमी आसा. आजून पासून आमकां त्या पद्दतीन जो स्टाफ मेळपाक जाय तो आजून पद्दतीन स्टाफ मेळिल्लो ना. आनी जेन्ना तांकां ट्रान्सफर ऑर्डर काडटा तेन्ना स्टाफ येवपाक रेडी ना. म्हाका खबर ना कित्याक लागून येवपाक रेडी ना. तो लिस्ट आसा, हांवें सीएमाकूय सांगलेलें आसा की हे जे स्टाफ आसा ते आमकां गरज आसा. आमची तुमी एरिया पळयले आसतले कितली इम्पॉर्टंट एरिया, सेंटर ऑफ द गोवा म्हणूंक शकता आमी.
स्पीकर सर, तेच आगासायम पुलीस स्टेशनाचे जे रिनोवेशनाचें काम आसा तेवूय आमी डिमांड घातलेलो सीएमाक दिल्लो आसा. हांव मागता की हे जाता तितले बेगीन ते रिनोवेशनाचें काम जावचें म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता जी आमची कोस्टल एरिया आसा, स्पीकर सर आमी ऑपोजिशनाचे आमकां मातसो टायम दिवंक जाय, 20-25 मिनटां दिवची म्हणून मागता. स्पीकर सर, लास्ट टायम आमी सांगलेलें की कोस्टल पुलीस जाय म्हणून, जो आमचो 10 मिनटां स्पीकर सर, 10 मिनटांनी जातलें म्हाजें, सगळें जातलें क्लियर. स्पीकर सर, लास्ट टायम आमी मागलेलें की कोस्टल पुलीस दिवचो म्हणून, आनी जुवारी बे जो आमचो आसा, जी न्हंय आसा, कुमारजुंव जुवारी न्हंय आसा, ते न्हंयेन खुबशे फाल्यां टेररिस्ट एक्टिविटीज जावपाक शक्यता आसा. आनी तेका लागून हांव मागता की थंय आमकां कोस्टल पुलीस डिप्लॉय करचे अलॉंग विथ प्रॉपर बोट आनी इक्विपमेंट्स. हो आमचो डिमांड आसा. हेज्या पयलूय डिमांड घातलेलो आसा. तसोच ट्रान्सपोर्ट पुलीस, सॉरी ट्रॅफिक पुलीस, हे आमकां कुजिरा जावं GMC कडेन खूब कंजेशन जाता, ट्रॅफिक कंजेशन जाता, हांगा रेग्युलर बेजिसाचेर ट्रॅफिक पुलीस आसपाक जाय. CCTV कॅमेराज, स्पीकर सर, CCTV कॅमेराज आयज खूब कडेन इन्स्टॉल केल्ले आसा, पण कितें जाता खूब कडेन चालू ना, आनी हेका लागून ह्यो क्रायम एक्टिविटीज वाडत चल्लेल्यो आसा. स्पीकर सर, फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना फायर एंड एमर्जन्सी हो डिपार्टमेंटाचेर घेता. स्पीकर सर, फायर एंड एमर्जन्सी डिपार्टमेंट जो आसा तो आतां रिसंटली कितलेशे उजो पेटलो, आख्खे गोंयभरान उजो चालू जाल्लो, आनी हो जो उजो पेट्टा तेका लागून प्रिव्हेंटीव मेजर्स ह्या डिपार्टमेंटान घेवंक ना. तांकां खरें म्हटल्यार सेक्शन 13 अंडर तेंच्यांनी सेक्शन 13 द गोवा फायर फोर्स एक्ट 1986 हेज्या अंडर नोटिफिकेशन काडपाक जाल्लें की प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपाचे. मात हो जो सेक्शन आसा हो डिपार्टमेंटान यूज करपाक फेल जाल्ले आसा, आनी तेका लागून आयज गोंयभरान कितलोसो उजो पेटलो. स्पीकर सर, तशेंच जेन्ना आमी पळयता की स्क्रॅपयार्डांक, आयज तुमी पळयता आसतना स्क्रॅपयार्डांक उजो पेट्टा, जावं कोलवाय स्क्रॅपयार्ड, दवल्ले फोंडा स्क्रॅपयार्ड, गिरी म्हापसा हांगा स्क्रॅपयार्डांक ह्या उजो पेटलो, आनी आमचे फायर फोर्स जो गव्हर्मेंट आसा, आमचो टॅक्स पेयर आसा, फायर फोर्स तांकां हे करचो पडटा, आनी हे इनलिगल स्क्रॅपयार्ड्स आसा, आनी हेका लागून आमकां सफर जावचें पडटा. स्पीकर सर, फायर इन्सिडंट्स आमच्या जे सानंद्र मतदारसंघात आयज कितलेशे फायर इन्सिडंट जाले, आमचे मंडूर जाले, आदोसीम जाले, आनी पर्पजली आदोसीम आगासायम जाले, मँग्रोजाक उजो पेटयलो, आनी हे पर्पजली कोण उजो पेटयता, आनी हेजेर आजून पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जाल्लें ना. आमी ज्युडिशियल इन्क्वायरी मागलेली आसा, पण रिपोर्ट जावं इन्व्हेस्टिगेशन रिपोर्ट कांयच येयल्लें ना. स्पीकर सर, आमी आनी एक डिमांड केला की आमच्या मतदारसंघात एक फायर स्टेशन जावचें म्हणून सीएमाकूय मेमोरेंडम दिल्लें आसा, आनी तेंच्यांनी सांगलां की आमकां फायर स्टेशन दितलो म्हणून, जावं एक एटलिस्ट फायर ब्रिगेड दवरपाक एक स्पेस तरी. स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले फायर फायटर्स, आमचे फायर फायटर्स खूब काम करता, खूब बरें काम करता, पण कितें प्रॉब्लेम जाल्ली आसा की तांकां सारके इक्विपमेंट्स ना, आनी तांकां जे टायमार इक्विपमेंट्स मेळपाक जाय ते आसना. बाकीचे कलिग्सान हेंचेर सारके ब्रीफ तरेन उलयल्ले आसा. स्पीकर सर, जो बर्जर एक व्हडलो इन्सिडंट जाला, गेल त्या असेंब्ली सेशनान खूब हेचेर डिस्कशन जाली, मात डिस्कशन जावन कितें फुडें कितें आसा तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जाल्ली ना. तेचेर जे हेल्थ एफेक्ट्स जो संपूर्ण ते एरियेच्या लोकांक जाल्ले आसा तेचेर कांय स्टडी जाल्ली ना. तशेंच जे कंपन्सेशन जे तांकां लोकलांक मेळपाक जाय आसलें, उदकाची जी उदकाचो कंटेमिनेशन जाला ते पासून आज चॅक केल्लें ना. कंपन्सेशन हेचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय आसली, कित्याक हे जो व्हडलो हाजर्डस जो हे एक्टिविटी जाली थंय उजो पेटलो तेजे नंतर कांयच एक्शन प्लॅन जावंक ना, आनी हो जो डिपार्टमेंट आसा तो फेल जाल्लो आसा. स्पीकर सर, आनी एक सामको इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट तो म्हणजे लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट. लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट होय डिपार्टमेंटान परत एकदा हो फेल जाल्लो आसा, कित्याक सीएमान जो स्टेटमेंट केला परत एकदा तो स्टेटमेंट रिपीट करता की 90% क्रायम एक्टिविटीज आसा ते मायग्रंट करता म्हणून, आनी तितून अशें आसा की इंटरस्टेट मायग्रंट वर्क्समॅन एक्ट 1979 हो एक्ट फॉलोच करिना. सो हो जो डिपार्टमेंट आसा हेका पडलेच ना. तशेंच जो लास्ट टायम मिनिस्टरान स्टेटमेंट केल्लो की 3 म्हयन्या भितर आमी गोवन वर्सीस नॉन गोवन जे आसा जुलायाच्या गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान स्टेटमेंट केल्लो की आमी 3 म्हयन्याच्या भितर डेटा दितले म्हणून, आजून पर्यंत तेजो डेटा कांयच ना. गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान आवाज केलो, आतांय आवाज करून सेम सिच्युएशन आसा. स्पीकर सर, हॅरेसमेंट. स्पीकर सर, 5 मिनटां. ऑपोजिशन 5 मिनटां. आमकां टायम आसा स्पीकर सर, आनी थोडे उरला आमचे. स्पीकर सर, आमच्यो कितल्योश्यो प्रायवेट कंपनीज आसात, तुमी पळयता आसतले प्रायवेट कंपनीन आयज भुरग्यांक आमचे हॅरेसमेंट जाता. आयज तुमकां पासून खबर आसतलें तुमच्याय मतदारसंघात IDC आसा, आनी थंय जेन्ना काम करपाक वयता तेन्ना कितलेशे हॅरेसमेंट जाता, आनी हायर एंड फायर पॉलिसी ही आयज इंडस्ट्रीन हें केल्या. सो हेका लागून कांयच डिपार्टमेंटा कडेन पॉलिसी ना. आयज डिपार्टमेंट सुशागाद आसा. हांव तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता, IFC आमी मिनिस्टरा कडेन वचून मेळोन येयले,
जावं सन फार्मा आसा, पेप्सी कंपनी आसा, हे जे कंपनी आसा ह्या कंपनीन अशें हायर एंड फायर चालू दवरिल्ले आसा आनी आमचे जे गोंयकार आसा तांकां घेता आनी डायरेक्ट भायर काडटा, ताका कांयच एक्शन प्लॅन कांय ना. सो डिपार्टमेंट मागता की हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी ह्यो ज्यो कंपनीज आसा तांकां समज अशें करता आनी तांकां कंप्लेन फायल करपाक जाय. स्पीकर सर, IPB, IDC ह्यो गोंयाक लागून आसा, गोंयकारांक लागून आसा. हेजो व्हडलो डिस्कशन जालो, मिनिस्टरांनी खूब कितें कितें उलयलो आनी जेन्ना ते आमी मागता तेंचे डेटा की गोंयकारांक कितले गोंयकारांक लागून आसा, तो तेंचे डेटा कांयच ना. सो ह्यो कोणाक लागून आसा, गोंयकारांक लागून आसा काय भायल्यांक लागून आसा, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. आनी हे परत एकदां प्रूव करता. आनी लेबर पॉलिसी जी लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी जी आसपाक जाय ती आजून पर्यंत गव्हर्मेंटान केल्ली ना. स्पीकर सर, फुडलो जो डिपार्टमेंट आसा तो डिपार्टमेंट आसा ऑफिशियल लँग्वेज. स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेजीन गेले ते फावटी आमी डिमांड केल्ली की ऑफिशियल गॅजेट्स, ऑल स्टेट एक्ट्स, रुल्स, गव्हर्मेंट नोटिसीस, सर्क्युलर नोटिफिकेशन हे सगळे ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन आसपाक जाय म्हणून, मात तो आजून पर्यंत पालन केल्लो ना. तशेंच गव्हर्मेंटाची जी एप्लिकेशन आसा, एप्लिकेशन फॉर्म्स आसा, गव्हर्मेंट जेन्ना जॉबाक वयता ती आमी भरता, ती ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन आसपाक जाय. आनी वेबसायटी ज्यो गव्हर्मेंट जो सेमी गव्हर्मेंटाची वेबसायट आसा त्योय ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन आसपाक जाय. मात तेजे मेमोरेंडम पासून आमी दिल्लें आसा, मात आजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना. स्पीकर सर, फुडले जो डिपार्टमेंट आसा तो स्कील डेव्हलपमेंट एंड एंटरप्रिनरशीप हो खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट. आनी CM खूब फावटी म्हणटा स्किलिंग, अपस्किलिंग एंड रिस्किलिंग हो स्टेटमेंट खूब जाता. मात तुमकां एक फॅक्ट सांगता, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ह्या योजने अंतर्गत 1644 स्टुडंट पास आउट जाले आनी तितूंचे फक्त 76 भुरग्यांक प्लेसमेंट दिले आनी 1568 हे भुरगे बेकार उरले. स्पीकर सर, तुमकां मुद्दामून सांगपाक सोदता, हें समज प्रायम मिनिस्टराक आयकोंक येयलें न्हू, नाल्यार मन की बातान कसली लस जातली ती म्हाका खबर ना. आनी ह्याच नेटार ते वायंड अप करात. स्पीकर सर, लास्ट सांगता, इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीन हितून खुबशी घोशणा जाता, प्रशासन तुमच्या दारी, स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर सरकार तुमच्या दारी, हे भाशणां खूब जाता. पण इन रियलिटी, इन फॅक्ट जें जावपाक जाय तें जायना. खुबशे पयशे मोडटा, खुबशे इव्हेंटाचेर पयशे मोडटा, मात कांयच जायना. ताका लागून गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा अशी म्हाका दिसता. आनी हे सगळीं डिपार्टमेंटां टोटल फेल जाल्लीं आसा तेंचे जे काम करपाक लागून. देव बरें करूं. श्री विजय सरदेसाय. नाही आम्ही दोन घेतो. बेंजी आशिल्लो पूण बेंजी ना न्ही. स्पीकर सर, शुक्रारा जेन्ना हे डिमांड आशिल्ले ते शुक्रारा डिमांड 1779.84 crores आशिल्ले, ते आमी आज घाले. आनी आयचे डिमांड बाबुशाले 530.27 crores, म्हळ्यार 2310 कोटीचे आमी आतां उलयतात. म्हणटा मातशें बेल मारपाची सुशेगाद मातशें घेयात. स्पीकर सर, हांव स्टार्ट करता मुख्यमंत्र्याचे डिमांड जे पोस्टपोन जाल्ले तेन्ना. पयलीं म्हणल्यार जनरल एडमिनिस्ट्रेशन. स्पीकर सर, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन फामाद जालां मोर फॉर इव्हेंट्स. प्रशासन तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी, जनता दरबार, हें सगळें कितें स्पीकर सर? दीस इज एन एडमिशन ऑफ अ फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट. म्हळ्यार मिनिस्टर काम करता म्हणून दाखोवपा खातीर हे इव्हेंट, नाजाल्यार हे दारी कितें? लोक तुमचे म्हऱ्यांत येता आनी काम करता, तूं व्हडली दारी खंयचे आयले? स्पीकर सर, एक LAQ घालो हांवें, तातूंत म्हाका उत्तर मेळ्ळें. उत्तर कितें मेळ्ळें की नॉर्थ गोवान एक जनता दरबार जालो. केन्ना जालो? 3 जुलय 2023. एक मंत्री आशिल्लो, 5 आमदार आशिल्ले, एक म्युनिसिपल चेअरपर्सन आशिल्लो, एक कलेक्टर आशिल्लो, एक डायरेक्टर आशिल्लो, एक SP नॉर्थ आशिल्लो. नंबर ऑफ सिटीजन्स येदो व्हडलो बोवाळ करून कितले आसले? 40. साऊथ गोवान स्पीकर सर जनता दरबार जालो. एक मंत्री आशिल्लो, 3 आमदार आशिल्ले, एक कलेक्टर आशिल्लो, 106 ऑफिसर आसले आनी सिटीजन कितले आसले? 34. स्पीकर सर, केदें व्हडलो अजाप हें आतां करता, व्हडले दारी. पयलीं तुमचे आमदार फोडून हाडले तेच येवना तुजे म्हऱ्यान. स्पीकर सर, हांव आनी खंय आसलो नाल्यार हांव येवपाचो आसलो. आतां स्पीकर सर, 2021 ते 22 मेरेन सरकारान 9 कोटी रुपया मोडले. हे सरकार तुमच्या दारीन. म्हळ्यार ह्यो आतां प्रायोरिटी जाली. स्पीकर सर, CAG रिपोर्ट जर पळोवंक गेलो जाल्यार 20 युटिलायझेशन सर्टिफिकेट ह्या एक्सपेंडिचराचेर आउटस्टँडींग आहा. ऑन द अदर हँड स्पीकर सर, GADचे 171 पोस्ट वेकंट आहा, आउट ऑफ वीच 43 आर मल्टीटास्किंग स्टाफ, 56 आर ज्युनियर असिस्टंट्स,
30 प्रायर असिस्टंट आनी 20 स्टेनोग्राफर्स म्हळ्यार हे जॉब लावप ही प्रायोरिटी तुमची ना. स्पीकर सर हे खेपे ताणें 30 लाख रुपया एक्झिबिशन आनी फेर्स म्हणून हातून एक बजेट हेड केला नवो एक्झिबिशन अंडर मिसलेनियस एक्झिबिशन. आतां कितें एक्झिबीट करतात तुमी काय हे मंत्र्यांक घालतात एक एक स्टॉलाचेर आनी तांकां दवरतात एक्झिबिशन म्हणून ह्या मंत्र्यांचें. म्हाका समजना स्पीकर सर 2021 ट्रेनिंग म्हणून करपाक ह्या मंत्र्यांचें ट्रेनिंग करपाक 1 लाख रुपया मोडलो. 2022 15 लाख रुपया मोडले. 2023 30 लाख रुपया मोडले. 5 स्टार हॉटेलान वचून ताज एक्झॉटिकान ट्रेनिंग बी केलें. हें असेंब्ली सेशन चलता ते भशेन जर पळयलें 4 दिसांनी आनी आयचो 5वो दीस पसून ट्रेनिंग व्हडलें फायद्याचें तांकांय पडूंक ना आनी गोंयाकूय पडूंक ना अशें दिश्टी पडटा. कित्याक जे भशेन मंत्री उत्तर दितात ताजेर तुमकांच कळटलें. ताजेर आनी हांव चड उलयना स्पीकर सर. हॉस्पिटॅलिटी एंड एंटरटेनमेंट म्हणून ताका 2022 2 कोटी 60 लाख दवरले. 2023 3.7 टायम्स वाडयले 9 crore 72 lakhs. स्पीकर सर कोणाक एंटरटेन करतात? हॉस्पिटॅलिटी कोणा खातीर कोणाक हॉटेलां दितात? आनी सादें हो आतां राम नवमी म्हणटा ती पब्लीक हॉलिडे जातली 2024 काय ना हाजेर हांवें क्वेश्चन घालो. स्पीकर सर रिप्लाय म्हाका आयल्या ब्लँक. म्हळ्यार हो सरकार डुप्लिकेट राम भक्तांचो सरकार हें आज सर्टिफाय करूं येता. स्पीकर सर आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन पळोवया. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कित्याक केल्लें? हो एक्ट कित्याक काडिल्लो? कित्याक तातूंत अपॉयंटमेंटांनी कितें तरी गुड्डो मारनात पार्शलिटी जावची न्ही म्हणून स्टाफ सिलेक्शन कमिशन केलें. पयलीं स्पीकर सर 2 कोटी रुपया एलोकेट केले. गेल्या वर्सा तुमी 47 lakhs केले आनी पयशे म्हणले 0. एलएक्यू रिप्लायन तुमी सांगला स्पीकर सर की वी हॅव नॉट पार्शली ऑर होल्ली अबंडन द एक्ट. आतां बाब कालुसाक विचारल्यार कळटलें आतां हें कितें अर्थ हाजो म्हाका समजूंक ना. वी हॅव नॉट पार्शली ऑर होल्ली अबंडन द एक्ट म्हळ्यार कितें? वॉट डू यू कॉल दीस स्पीकर सर? स्पीकर सर हो एक्ट पास जाल्लो 2019. इम्प्लिमेंटेशन डिफर केलें 2020. मागीर 2020 तुमी ऑर्डिनन्स व्हेलें की इम्प्लिमेंटेशन इज पुश टील 2022 म्हणून. मागीर 2022 इलेक्शन आयलें म्हणटकर कॅम्पेन फंडींग बी करपाक जाय आशिल्लें म्हणून तुमी आनी फुडें व्हेलें. आतां 2023 तुमी सांगतात की आनी एक 4 म्हयने आमी फुडें व्हरतात. स्पीकर सर हे ऑर्डिनन्स म्हणटा ते केन्ना हाडटात? एक अर्जंट नीड आनी पब्लीक इंट्रस्टान ऑर्डिनन्स हाडटात. अशी ऑर्डिनन्स प्रायवेट इंट्रस्टान हाडनात. हे प्रायवेट इंट्रस्ट दिसता हो स्पीकर सर. आतां एक उत्तराखंड रिलीफ फंड म्हणून आहा 2 कोटी रुपया मोडले. 2 कोटी रुपया मोडले. उत्तराखंडाक फ्लड आयलो सरकाराचें आमचें काळीज व्हडलें म्हणून म्हाका वायट दिसना. मोडपाचेच. आतां मणिपूरूय तुमचो गव्हर्मेंट आहा बीजेपीचोच गव्हर्मेंट आहा. थंय कितले पयशे मोडटा काय थंयचे ट्रायबलांक बी कातरून समजे न्हिदोवपाचें म्हणून डिसायड केलां. एथनीक क्लेन्झिंग करुया म्हणलां काय म्हणून. कित्याक सरकारान ना जाल्यार हाजेर विचार करचो. उत्तराखंडाकूय तुमचो सरकार आशिल्लो बीजेपीचो तुमी 2 कोटी दिले. आतां मणिपुराक कितले दितले ते सांगचे स्पीकर सर. आतां डिमांड नंबर 17 पुलीस. स्पीकर सर आतां विरेशान म्हणलें की मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडला म्हणून 90% ऑफ क्रायम्स आर डन बाय मायग्रंट्स म्हणून. हांवें क्वेश्चन घालो हाजेर स्पीकर सर स्पेसिफीक. उत्तर अशें आयलां की लेस दॅन 90% आर बाय मायग्रंट्स म्हणून. सो स्पीकर सर स्टेटमेंट कितें करतात उत्तरां कितें दितात. सो कोण क्रायम करता गोंयांत? मायग्रंट करतात, गोंयकार करतात, फॉरेनर करतात, कोण करतात? उत्तर अशें येता की जो कायद्याक भिना तो क्रायम करता. आतां कायद्याक कित्याक भिना? फॅक्ट पळोवया स्पीकर सर. काल्लूस बाबान म्हणलें की बरे ऑफिसरांक सायडीन दवरता म्हणटकर डिटेक्शन जायना म्हणून. एक कारण आसूंक शकता. दुसरें कारण स्पीकर सर 2020 62 केसीस ऑफ रेप गोंयांत आशिल्ल्यो. कितले कन्विक्शन जालें? एकूच मनीस कन्विक्ट जालो. 49 केसीस पेंडींग आहा आनी उरिल्ल्यो केसीस ड्रॉप केल्यो. 2021 स्पीकर सर 82 केसीस मॉलेस्टेशनाच्यो जाल्यो. एकूच केस कन्विक्ट जाली. 62 केसीस पेंडींग ट्रायल आनी उरिल्ल्यो ड्रॉप्ड. गेल्या वर्सा रेप केसीस वाडल्यो. पयलीं आशिल्ल्यो 62 ह्या वर्सा जाल्यो 72. स्पीकर सर हातूंत कितें दिसता की तुजो पिंक फोर्स, वुमन हेल्पलायन, वॉट्सॅप हेल्पलायन हें सगळें बोगस. हातूंत कांय अर्थूच ना अशें हें स्पीकर सर कळटा. मर्डर केसीस पळय 2018 ग्रॅज्युअली वाडीत आहा. 29 पयलीं मागीर 33 मागीर 24 मागीर 27 गेल्या वर्सा 44 म्हळ्यार मर्डर वाडीत आहा. गन रिलेटेड केसीस म्हापशान स्पीकर सर एक मनशाक जुनान एट गन पॉयंट चोरलो. मार्चान एक खेपे एक 65 year old मनशाक शूट केलो. 10 दीस पयलीं शिवोले शुटींग जाल्लें आहा.
एक एक्स पुलीस ऑफिसर एक पुलीस कॉन्स्टेबल शूटर जालो. स्पीकर सर हें कितें चल्लां हातून दिसता कितें हे तें धाकटें गोंय तुमच्यान युअर लॉ एंड ऑर्डर देर इज अ कंप्लीट ब्रेक डावन. स्पीकर सर आतां नव्यो क्रायम आयल्या. आमी IT हब करूंक सोदताले गोंयचे. आतां कितें जालें आमची IT पॉलिसीन इल्लिगल कॉल सेंटरां आयल्या जे लोकांक ड्यूप करतात. 73 people have been caught in 5 different illegal call centers. स्पीकर सर हें आमचे रेप्युटेशनाक एक पयलीं सिरियस क्रायम आनी गोंयचें रेप्युटेशन पेड्यार जातलें. तें एक कितें सिरियल येता पळय जमतारा बी म्हणून तसलें आमी गोंयचें नांव पेड्यार करतात. स्पीकर सर कझिनो डेन्स. स्पीकर सर इल्लिगल कझिनो कशें चलता हें हांवें व्हिडियो काडून दाखयलेलो आहा. आतां हे इल्लिगल कझिनो कशें आहा हे एसेंब्लीचे पयलीं बंद जातात. एसेंब्ली सोंपली की ना परत स्टार्ट जाता. आमचे फातोर्डानूच स्पीकर सर अशे कझिनोज आहा. म्हाका होम मिनिस्टरा कडच्यान हें जाय कितें जाय अश्युरन्स जाय. ताजो हांव प्रोग्राम पळयतालो त्या दिसा. प्रोग्राम आशिल्लो कितें हॅलो गोंयकार म्हणून. तातूंत ताणें एकल्यान विचारलें नाका हें अशें अशें चल्लां ताजें तूं कितें करता फाल्यांच्यान बंद म्हणून सांगलें ताणें. स्पीकर सर ना जायना म्हणूंक ना ही एक्सेप्ट चलता म्हणून फाल्यांच्यान बंद जावंक ना. आतां एसेंब्लीच्या दिसान बंद आसतलें 10 ऑगस्टाच्यान परतें सुरू. स्पीकर सर पुलीस म्हणटा ते ओपोजिशनाक आनी एक्टिविस्टांक इंटिमिडेट करपाक वापरतात अशें ओपोजिशन सदांच आमी तुमचेर एलिगेशन करतात. डिसेंबर 2021 अंगणवाडी वर्करांनी CMच्या ऑफिशियल रेजिडेंसा भायर एजिटेशन केलें. दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टराक रातचो मेळ्ळो. हांव ते गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस पार्टीचे वर्कर जांकां पेडणे पुलीस स्टेशनान घाल्ले तांकां थंय सोडपाक वा तांकां पळोवपाक गेलो. स्पीकर सर दिगंबर कामतीक सांगून की आपूण केस घालचो ना हें करचो ना म्हणून आतां तांचेर एक केस फायल केल्या. हाजो अर्थ कितें पयलीं म्हणल्यार दिगंबर कामतीचो रेशपेत कितें उरलो फुटून कित्याक गेलो उतर दिवन पसून तुका कॅट केलें तांणी केस घाल्यो तांचेर. स्पीकर सर कोणाक पातयेवंक जाता आतां कोणाक पातयेवपाचें तें तुमी सांगा म्हाका. स्पीकर सर आनी कितें जालें आतां नवे पुलीस म्हणटा ते सिंगम जाल्या बॉडी बिडी फुलोवन ते सगळे गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो वापरतात. कपिल नाईक म्हणटा ताचेर कितल्योच केसी आयिल्ल्यो आहा. म्हाका ईमेल्स आयले तुमचो वापरता म्हणून बिंदास कंप्लेन आयिल्ली आहा. स्पीकर सर स्पीकर सर देव पसून ह्या सरकारा अंडर सेफ ना. देवळां कितलीं चोल्ल्या ती केस काडून पळया कितलो देव सेफ आहा तो पळया. स्पीकर सर हाणें विदेशान सांगलें बर्जर फायराचेर LAQ रिप्लाय कितें म्हणटा नो FIR has been registered as regards the fire incident at Berger as the fire department did not file any complaint of negligence or sabotage. However, the government has constituted a committee under collector not to look into the matter. कितें स्पीकर सर हें हाका सेटिंग म्हणप ना जाल्यार कितें म्हणप तें म्हाका सांगा. स्पीकर सर स्पीकर सर आतां दुसरें आमी चिंतुया कम्युनल टेन्शन्स वाडोवपाक हें पयलीं जायनाशिल्लें पूण आतां हें नवी स्टायल आयल्या. रन अप टू लोकसभा इलेक्शन कम्युनल टेन्शन वाडोवपाक स्टेटमेंट काडटात आनी दोज स्टेटमेंट्स आर गोईंग अनचेक्ड. ताजेर पुलीस कांयच एक्शन घेनात. स्पीकर सर सो आय एम व्हेरी एप्रिहेन्सीव. युनायटेड किंगडम हॅज एन एडवायजरी फॉर वुमन विजिटींग गोवा बिकॉज ऑफ क्रायम्स अगेन्स्ट वुमन. आतां अशें जावंक जायना की गोंयान पॉसिबल अनरेस्ट ऑर वायलन्सा खातीर एडवायजरी येवपाक जायना. दीस वील एफेक्ट अवर टुरिजम फुटफॉल. स्पीकर सर टेनंट व्हेरिफिकेशन म्हणटा तें जावंकूच जाय. 100% कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट दिवचो हो सगळ्यांनी म्हणलां हांव परतो रिपीट करूंक सोदना. स्पीकर सर शॉर्टेज इन स्टाफ परफॉर्मन्स बजेट कितें सांगता की पुलीस डिपार्टमेंटान 10% पोस्ट वेकंट आहा. स्पीकर सर अशें दिसता की हे दर भरले जाल्यार पसून बिकॉज ऑफ द करप्शन इनवॉल्ड इन द सिस्टम यू वील नॉट एबल टू गवर्न एज वेल. स्पीकर सर ट्रान्सफर करता ते DGPच्या हातान दिवात ते तुमी पॉलिटिकल ट्रान्सफर करता कॉन्स्टेबल पसून पॉलिटिकल ट्रान्सफर जाता हें चूक. स्पीकर सर IRBच्या हातून स्टाफ पोजिशन अशें आहा की 30% पोस्ट भरूंक ना. दीस इन्क्लूड्स 36 पोस्ट ऑफ ग्रूप A पर्सनल इन ऑल 3 बॅटेलियन्स. स्पीकर सर SIT म्हणटा ती आतां स्पेशल इंस्टिट्यूटेड ट्रेजरी जाल्या SIT. ती कितल्यो SIT आहा एक आशिल्ली मटक्याचेर SIT दुसरी आशिल्ली मायनिंगाचेर SIT तिसरी आतां लेटस्ट SIT म्हणटा ती लँड ग्रॅब. स्पीकर सर SIT इन मायनिंग FIR नंबर 15 of 13 ही कितें जाली SITचेर कितले मायन ओनरांक आपयले कितल्यांक नोटीस इश्यू केल्यो कितली रिकवरी केली हें कळपाक जाय. स्पीकर सर हें जर वायट पेपर मुख्यमंत्री दिना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां आमचें ओन इन्व्हेस्टिगेशन करून लोकांक सांगचें पडटलें. स्पीकर सर हाऊस कमिटी रिपोर्ट एक आशिल्लो ऑन ड्रग पॉलिटिशियन नेक्सस
आलेशाक खबर आहा ताजे पयलीं निवडून आयिल्लो मनशान तें हाडिल्लें. कितें जालें ताजें? वेर इज द ड्रग पॉलिटिशियन नेक्सस? काय वॉशिंग मशिनान धुलो आनी तो क्लीन जालो. स्पीकर सर, कोणाचें उलयता तें सगळ्यांक खबर आहा, एस्पेशली जे आदले पयलीं सिनियर आहा तांकां सगळ्यांक खबर आहा. आतां हांव म्हजे पुलीस स्टेशनाचेर येता, फातोर्डा पुलीस स्टेशन. स्पीकर सर, आमी एक फास्ट फातोर्डा पुलीस स्टेशन केल्लें ओल्ड पुलीस क्वॉर्टरान. नवें बांदूंक जाय, ताजो एस्टिमेट प्रिपेर्ड आहा, एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाक गेला. आतां हांव ओपोजिशन म्हूण तें पुलीस स्टेशन जायना जाल्यार हें बरें न्ही, तें तुमी बांदचें, कित्याक ओपोजिशनाचीं बी मतां तुमकां आतां लोकसभेक जाय पडटलीं. सो ताजे पयलीं तें पास करचें. ना जाल्यार स्पीकर सर तें कळटलें की तुमी हें हातूनय बी कितें तुमचो गोलमाल आहा म्हणून. एक स्पीकर सर, सेपरेट ट्रॅफिक सेल फातोर्डा खातीर आसपाक जाय, कित्याक हांगा खूब इश्कॉलां, कॉलेजी, गव्हर्मेंट ऑफिसां, रिलिजियस इन्स्टिट्यूशनी म्हजे मतदारसंघात आसा. हांव मागतां की स्टाफ स्ट्रेंथ वाडोवची म्हणून. चड करून लेडी PSI फातोर्डा पुलीस स्टेशनान जी ना, ती 2 लेडी PSI इमिजिएटली पोस्ट करची, हो म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, नायट पेट्रोलिंग तितलें व्हडलें बरें जायना. रॉबरी, चेन स्नॅचिंग हे वाडल्या. आनी चड करून बेगर्स म्हणटा ते आतां एक स्टायल जालें. आलेश तुकाय कळटलें पळय, ऑन ऑल दीस जंक्शन्स द बेगर्स आर देर. यू नो, दे वर नॉट देर वेन आय वॉज मिनिस्टर. आय टू मेक इट दीस ऑन द PI. बेगर येता खंयच्यान काय म्हणून. आतां म्हाका दिसता हातून स्पीकर सर एक रॅकेट आहा आनी वी हॅव टू टॅकल दीस. स्पीकर सर, NRI वेलफेअर. आतां NRI म्हणटे कोण? NRI म्हणटे गोवाज बिगस्ट एक्सपोर्ट. And they not only create wealth, but they bring in foreign currency, inward remittances म्हणून जाता. स्पीकर सर, गोंयकार भायर कित्याक वतात? गोंयकार भायर वतात काम करपाक, कित्याक गोंयान आमकां जॉब ते गोंयच्या सरकारान दिवंक पावूंक ना म्हणून. आमच्या बजेटान एक हें आहा, ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट एजन्सी ऑफ गोवा म्हणून. खंय बेल मारता तुमी? ते आमचे उरला तातूंतले 30 जाणांचे वाटत ओके, बेल मारनाकात. स्पीकर सर, बाबुशा कडेन पावूंकूच ना हांव. तुमकां सांगलां हांवें, हे 1770 कोटीचेरूच आहा. ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट एजन्सी ऑफ गोवा म्हणून एक बजेटान दाखयतात. ऑन द ग्रावंड देर इज नो सच एजन्सी. जर दामलें हाजेर इंटरनेटाचेर जाल्यार कितें वता, एक हें येता, किचन एम्प्लॉयन्स येता पळय. ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट एजन्सी ऑफ गोवा म्हणून स्पीकर सर दाखयल्या. जर तो हें मारलें, टीक केलें जाल्यार येता एक कितें, किचन एप्लायन्सीस वेबसायट. स्पीकर सर, कितें चल्लां हें आतां? डायस्पोरा म्हणटा ते केरळान, तांणी कोची इंटरनॅशनल एअरपोर्ट NRIनी बांदलो. 10,000 NRI एक जाले आनी तांणी एक टॉप इंटरनॅशनल एअरपोर्ट ऑन देअर ओन मनी विदाउट गव्हर्मेंट फंड्स बांदलो. तशे भशेन तुमी हें करात. 5 मिलियन एन्युअल हें येतात, 8 to 10 मिलियन कोची एअरपोर्ट पर इयर फुटफॉल जाता. येदो व्हडलो एअरपोर्ट NRIनी बांदलो. तुमी NRIंक कॅरूच करनात. स्पीकर सर, सी फेररांक पळय कॅट केल्लें आहा. सी फेररांक सांगलें करता म्हणून तांची स्कीम काय परमनंट जावंक ना. पेन्शन स्कीम जर आसा जाल्यार ती पेन्शन स्कीम परमनंट जावंकूच जाय. स्पीकर सर, कोलवे एक कॉन्स्टेबल शैलेश गांवकार म्हणून बाळ्ळेचो, तो आनी एकलो विश्वास देयकार म्हणून एक IRB जवान मेल्लो. ताका फूल कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळें काय ना हाजें सरकारान उत्तर दिवचें. स्पीकर सर, पत्रदेवीचो मॉन्युमेंट आहा, ताका 5 कोटी रुपया आनी ह्या वर्सा 10 कोटी दिल्ले आहा. तो खंय पावलो? स्पीकर सर, जेल्स डिमांड नंबर 18. एक नायजेरियन ड्रग लॉर्ड जेलान बसून कोळवाळे सॉलिड ड्रग्स इम्पोर्ट करता आनी गोंयान तो डिस्ट्रिब्यूट करता. हें कशें जावंक शकता? हें पिक्चराची खबर जाली. हें मातशें मुख्यमंत्र्यान मागीर आन्सर दिवचें. स्पीकर सर, होम गार्ड्स हे म्हणटा तांकां हांकां परमनंट करचें, तांकां स्टेप मदल्ली ट्रिटमेंट दिवचो न्ही, हो म्हजो डिमांड. आतां फायर्स. स्पीकर सर, फायर डिपार्टमेंटाक हे वर्सा खूब चॅलेंजीस पडल्या. बर्जर फायर जालो, फॉरेस्ट फायर जाले, स्क्रॅप यार्ड फायर जाले, झाडां पडून त्रास पडलो, खूब तांकां त्रास पडला. गव्हर्मेंटान 20 कोटी रुपया एक फायर स्टेशनाक एलोकेट केला. पूण 1% रायज केला सॅलरीन फकत. स्पीकर सर, फॉरेस्ट फायर म्हणटा ते मॅन मेड म्हणून मुखेलमंत्र्यान म्हणलें. आतां गव्हर्मेंटाचो स्टँड हाजेर कितें आहा? स्पीकर सर, फॉरेस्टाक उजो घालो आनी वाघाक धांवडायलो. वाघ लॉस्ट द बॅटल इन द फॉरेस्ट बट ही वन इन द कोर्ट. कोर्टान जिखलो वाघ. आज स्पीकर सर, कोर्टान वाघ जिखलो आनी कितलोय उजो घालूं मॅन मेड फायर करून कोर्टान वाघ जिखलो. तशें तें सत्यमेव जयते जाताच आनी वाघ आफ्टर ऑल इज अ नॅशनल एनिमल. स्पीकर सर, आतां हांवें आयकलां की येदें स्पेशल कमर्शियलाक 46 मिटर मेरेन खंय बिल्डींग व्हरूंक जाता. 300 FAR आहा, ते नवो कायदो येवपा आहा खंय.
म्हजो एक स्पेसिफीक क्वेश्चन आहा स्पीकर सर मुखेलमंत्र्याक की आमची ती इस्कात आहा पळय ही कितें म्हणटा ती ही लॅडर कितें लॅडर आहा आमची फायर डिपार्टमेंटा कडेन कित्याक हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो आमी एग्जामीन केल्लें मॅक्सिमम 24 मिटर आहा तांची म्हणून 24 मिटर हायट आसताली आतां 46 मिटर जर तुमी बिल्डींग बांदूंक दितले ते उपहार थिएटर बी म्हणून उजो पेटिल्लो पळय हांगा खंय रे ते दिल्ली ताजी तशें जातलें कशें जावचें ना तें तूं सांग म्हाका इक्विपमेंट घेतले जाल्यार सांगचें केन्ना घेतले आनी कितलें बजेट केलां तें कित्याक वी आर डिस्कसींग बजेट स्पीकर सर आतां आयक इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचेर येता इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचें बजेट चड करून प्रोडक्शन ऑफ फिल्म्स हे 5.2 करोडाच्यान 3.85 करोड केलें 7 वर्सां जालीं कोंकणी फिल्म महोत्सव म्हणटा तो बंद केला स्पीकर सर हांव मागतां की एटलिस्ट एकदां 2 वर्सान तांकां फेस्टिवल करूंक दियात फिल्म फायनान्स स्कीम म्हणटी मेल्या ते आतां तुमचे कडेन इव्हेंट करपाक कोट्यांनी रुपया आहा पूण गोंयच्या फिल्म मेकरांक फायनान्स करपाक तुमचे कडेन पयशे ना स्पीकर सर राजदीप नायक नाटक करतालो NEPचेर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचेर तो म्हादय मुवमेंटान आशिल्लो म्हण ताचें नाटक कॅन्सल केलें हें सगळ्यांक खबर आहा म्हणजे इन अदर वर्ड्स वॉट यू आर डुईंग यू आर किलिंग आर्ट एंड यू आर किलिंग आर्टिस्ट स्पीकर सर तुमी फक्त तुमचें एडवर्टायझींग बजेट 5 पटीन वाडयलां पयलीं 6.76 करोड आशिल्लें आतां 30.72 करोड जालां स्पीकर सर हातूंत कितें जाता एक कितें तरी मिर्ची रिपब्लीक म्हणून हाडला रेडिओ एडवर्टिजमेंट करतात आनी हातूंत कोलोसल क्रिमिनल वेस्ट ऑफ फंड्स जाता हाफ द बजेट स्पीकर सर G20 गेलें हे G20चेर एडवर्टिजमेंट करून कोणाक फायदो जालो कोणाक कितें गोंयकार वाडले जॉब वाडले इकॉनॉमी वाडली कशी वाडली म्हाका कांय कळना स्पीकर सर एक मिनीट स्पीकर सर आमचे जर्नलिस्ट आहा जर्नलिस्ट चड करून स्टिंगर्स तांकांय बी आदार जाय सगळे तालुका हेडक्वॉर्टरांनी तांकां एक प्रेस रूम आसपाची गरज आहा स्पीकर सर आमचे डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचें ट्विटर हँडल कोंकणीन ट्वीट करना तो एक मितेश भांगी म्हणून आमकां ताणें घालाय हें विचार म्हणून गोंयच्या सरकाराक गोंय आमची मायभास म्हणटा आनी इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी गोंयान कोंकणीन कित्याक हें करना तें स्पीकर सर विजिलन्स डिपार्टमेंट म्हणटा इज लायक अ टायगर बट अ टायगर विथ नो लेग्स नो आयज एंड नो टीथ कांय जायना केदी व्हडली करप्शनां करा तुमी कला अकादमी स्कॅम करा PWD स्कॅम करा जाय ती स्कॅम करा कोणाक कांय जावंक शकना कित्याक विजिलन्साक दांत ना स्पीकर सर हो डिपार्टमेंट डिफंक्ट जाला ताजे खातीर खंयची बिल्डींग पडटा खंयची कला अकादमी पडटा रस्ते ना जातात कसलेंय करप्शन जाता हातूंत कांय जावचें ना आनी लोक आयुक्त म्हणटा कितें जालां एक हॉलिडे डेस्टिनेशन जालां रिटायरमेंट हॉलिडे डेस्टिनेशन एक हायकोर्ट जुईजान सुशेगाद येवन थंय रिटायर जावचें स्पीकर सर रावा एक मिनीट पब्लीक ग्रिवन्सीस स्पीकर सर कंप्लेंट रेजिस्टर म्हणटा खंयच्याच गव्हर्मेंट ऑफिसान ना स्पीकर सर आयका राव आमचे भितर आमी उरल्या फकत 3 जाण आनी आमकां आहा 2.5 वरां हांवें तूं कॅल्कुलेट केलां राव स्पीकर सर मातशें राव तूं जेवण ऑर्डर केलां आयकलां जेवण बी जेवन या सुशेगाद या स्पीकर सर जनता दरबार करचो पडटा म्हळ्यार कित्या खातीर जनता दरबार करप म्हणल्यार तुमचो ग्रिवन्स रिड्रेसल पब्लीक ग्रिवन्स रिड्रेसल सिस्टम फेल जाल्लो आहा स्पीकर सर खंयच कंप्लेंट रेजिस्टर्ड ना रेजिस्टर म्हळ्यार कितें इट्स अ पावरफूल टूल इन द हँड्स ऑफ द सिटीजन स्पीकर सर सगळें हें कित्या खातीर करतात टायम बाउंड डिलिव्हरी तो एक्ट इम्प्लिमेंटेशन करपाक पूण गव्हर्मेंट ऑफिसर कॅरूच करना कित्याक द एक्ट इज टूथलेस स्पीकर सर म्हणून हांव म्हणटा हें जनता दरबार बिरबार करून पयशे वगीच वेस्ट तुमी करून नाकात स्पीकर सर फुडले घेत मिनटां स्पीकर सर श्री स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर राव माझ्या स्पीकर सर आतां हांव ऑफिशियल लँग्वेजीचेर उलयना कोंकणीवादी आसून कित्याक तूं म्हाका टायम दिना म्हणून आतां पोर्ट स्पीकर सर पोर्ट्सान COP जो आहा चीफ ऑपरेटींग ऑफिसर हो टॅक्निकल मनीस आसपाक जाय आतां तांणी काडून एक बरो क्लायंट गव्हर्मेंट ऑफिसर दवरला तातूंत कितें जातलें स्पीकर सर हें हाचे खातीर म्हाका दिसता कोण कितेंय चलतलें पोर्टान ते मनीस परमिशन मेळपा खातीर श्री प्रवीण शेट स्पीकर सर राव एक मिनिट स्पीकर सर एक मिनिट रावा तुमी कशें हें करूंक शकता टायम आमकां दिला न्ही टायम दिलो ना तुमी कॅल्कुलेट करा आमची 2.5 वरां तुमी सांगला ना हांव बाबुशाचो अजुनी 2-3 जाण आसा न्ही स्पीकर सर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसूं डिविजन इक्वल घालूंक जाय तुवें तशें वगीच तुजें लिडर ऑफ ऑपोजिशन तुम्ही घालून दिया न्ही तुम्ही स्पीकर सर आमी 2.5 वरां इक्वल घाल्या तुम्ही डिवायड करून दिया न्ही ना आमी घाल्या म्हणटा तूं म्हाका कसो बसयता ते बसोवंकूच शकना स्पीकर सर आतां बाबुशाचे एक मिनिट 10 मिनटां दिया स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंट पयलें म्हणल्यार एम्प्लॉयमेंटान
एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज म्हणटा ती तुमी न्हिदोवपाक सोदतात. एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कित्याक न्हिदयता? कित्याक जो तो निती आयोगान रिपोर्ट दिलो ताणें सांगलें की यू आर द थर्ड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन द कंट्री. हेच स्पीकर सर मुखेलमंत्र्याक आवडूंक ना. सो तुमी आतां कितें करूंक सोदता? यू ऑल डोंट वॉन्ट टू कीप एनी डेटा. इट इज लायक वॉट स्पीकर सर, हांव फेक डिग्री घेवन आयलो म्हणटकर खरी डिग्री घेवन आशिल्ल्या लोकांक एफेक्ट जातले म्हणून कितें करता तुमी? डिग्रीच नाका म्हणून. सो कॉलेज एज्युकेशनूच नाका. येस श्री प्रेमेन शेट प्रेमेन शेट स्पीकर सर प्रेमेन शेट स्पीकर सर Yes. लेबरान ना एकूच करप मी. कलेक्टरान डिमांड घालता की आमचे साऊथ गोवा कलेक्टरेट आहा. साऊथ गोवा कलेक्टराचे उलयले मग दिगंबर कामत कितलो उलयले मग दिगंबर कामत घेवन कांय घालना ताणें तें बांदलो. ताणें सगळे विशय दिगंबर कामतीन मडगांव कांय घालना म्हणून आमकां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ती करून दी. थंय स्पीकर सर मागता हांव की हे ओपिनियन पोल जो तुमकां खूब जाणांक एलर्जी आहा ते ओपिनियन पोलाचें एक मेमोरियल करचें इन द साऊथ गोवा कलेक्टर्स. सोप्यात खूब जाण आसा, अजुनूय खूब जाण आसात उलोवपाचे. प्रेमेन शेट खूब वेळ येतलो, त्रास जातले. आतां कॅल्क्युलेट करून कितलो टायम जालो तुमी श्री चेक प्रेमेन शेट ना तुमी हांव पयलें सांगिल्लें मरे तुमकां तुमी घालून दिया आमी चेक केला. तुमी टायम घालून दिया म्हाका. म्हाका आमी प्रॉब्लेम check केला. ना, तूं म्हाका तुजें प्रॉब्लेम बंद ना. करता पळय. स्पीकर सर आमी कारण कशें आसा तुमचे तुम्ही तुम्ही हांव परत परत सांगता की तुम्ही डिवायड करात म्हाका दिया म्हणून सांगता. ऑपोजिशन लिडर फाल्यां साकून म्हाका डिवायड करात दिया तशें न्ही. कोणे कितले उलोवपाचें ते ना, कोणे कितलें उलोवपाचें तें प्रेमेन शेट नाही तुम्ही ठरयान म्हाका दिया ना, आतां एक आमी सांगा- पर बीएससीक आमी ठरले न्ही. ना आतां एक सांगा स्पीकर सर, हो आतां चीफ मिनिस्टर रिप्लाय कितें करतलो आमी कितें उलयना तेजें काय क्वेश्चन विचारूंक मेळचें ना. नाजाल्यार हांव टायम पास करना हांव वता घरा. ना क्वेश्चन विचारपाक मेळपाचें ना म्हणटा तो. तुमी ओग्गी रावन आयकून घेता. हे प्रश्न न्ही, हे लोकांचे प्रश्न. हे 2000 कोटीचो इश्यू स्पीकर सर हो. हो 2000 कोटी कोणाचे बापायचे बेस जाल्ले भशेन कशें मोडटात आमी? श्री प्रेमेन शेट डिस्कशन प्रेमेन शेट डिवायड करून दिया म्हाका फाल्यां साकून परत प्रपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 15 उलयता आसतना आय एम व्हेरी थँकफूल टू द गव्हर्मेंट, स्पेशली टू द चीफ मिनिस्टर एंड ऑनरेबल रेवेन्यू मिनिस्टर एंड ऑल द स्टाफ ऑफ कलेक्टर ऑफिस. कित्याक तांच्यांनी जो एबोल्युशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप एंड ग्रँट ऑफ लँड एक्ट सुदारीत केलो आनी ह्या एक्टा नंतर सुदारीत जाल्या नंतर जे हियरींग आमच्या मये मतदारसंघाच्या सनदीचे जाले ते हियरींग आमच्या डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस बिचोले हांगासर घेवपाक लागले आनी ताका लागून खुबश्यो सनदी म्हणजे जवळ जवळ आमकां 500 सनदी आमच्यो आतां ह्या एका वर्सांत आमी दिवपाक शकले. म्हणून हांव डेप्युटी कलेक्टर तशेंच कलेक्टर सगळ्या स्टाफाचे हांव आभार मानता. तशेंच थोड्योश्यो त्रुटी आहा स्पीकर सर. गेल्या लास्ट 4 वर्सांक जी सर्वे केल्ली ती सर्वे खंय तरी आयज खंय तरी सारकी ना अशें काही लोकांचें म्हणणें आसा आनी ते अर्ज मामलेदार कचेरीत येता. म्हणून डेप्युटी कलेक्टर दुसरी सर्वे करची, नवी सर्वे करची म्हणून मामलेदाराक इन्स्ट्रक्शन दिता. आनी आयच्या वेळार ही सर्वे करपाक लागून तांचे कडेन स्टाफ कमी आहा स्पीकर सर. म्हणून हांवें DSLRाक रिक्वेस्ट केला की मामलेदार कचेरीक आमच्या स्टाफ दी म्हणून सर्वे करपाक लागून. म्हणून हांव डिमांड करता स्पीकर सर की हो जो स्टाफ आहा सर्वे करपाक बेगींतल्या बेगीन आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक ऑफिसाक दिवचो म्हणजे आमचें सर्वे करपाचें काम जें आहा तें फुडें सरतलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमच्या मये मतदारसंघांतल्या वन मावळग्या कुडचिरे ह्या पंचायतीन स्पेशली वन आनी कुडचिरे हो जो भाग आसा हो लँड ओनर गव्हर्मेंट आसा आनी आमच्या गोंयान गोवा दमन एंड दीव प्रोटेक्शन फ्रॉम इवेक्शन हो कायदो 1975 सुरू जालो. पण तेच्या नंतर जे हे गव्हर्मेंट जागेन जे घर बांदून लोक आसा तांकां आजून स्थिरता ना. तेंच्यांनी जे एप्लिकेशनां केल्लीं आसा ती एप्लिकेशनां आजून ग्राह्य धरिना. हेजें कारण कितें तर की ह्या आमच्या डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान थोडो स्टाफ कमी आसा. जाल्यार हांव मागता स्पीकर सर आमच्या गव्हर्मेंटान ही जी एप्लिकेशनां पेंडींग आसा ही पेंडींग एप्लिकेशनां बेगींतल्या बेगीन निकालाक हाडपाक लागून तांकां पुरोसो स्टाफ दिवपाक जायो आनी हे जे अर्ज आसा प्रलंबीत जे अर्ज आसा जागेचे म्हणा किंवा घरांचे हे अर्ज निकालाक काडपाक लागून तांकां मदत करपाक जाय. स्पीकर सर,
हांव डिमांड नंबर 33 उलयता आसतना आय एम अगेन थँकींग रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूश मनसेरात, कित्याक आमच्या मया मतदारसंघातल्या मया गांवांत तेंच्यांनी 3-5 जाग्याचेर आमकां सोशल क्रिमिटोरियम बांदपाक लागून जागा मंजूर केली आनी ही जागा मंजूर करता आसतना ताका एप्रोच रोड सुद्दां जो दिवपाक जायो तो एप्रोच रोडूय दिलो. त्याच पद्दतीचेर स्पीकर सर मय मतदारसंघान आनीक खुबश्या जाग्याचेर क्रिमिटोरियम ग्राउंड्स ना, स्पेशली इन कारापूर सरवण पंचायत. हे सरवण जो भाग आहा त्या भागाचेर क्रिमिटोरियम अशे ग्राउंड्स ना, म्हणून ज्या जाग्याचेर कोमनिदाद आसा त्या कोमनिदाद जाग्यांचेर स्पीकर सर हांव सरकारा कडेन मागतां, मान्य मंत्र्यान हेचेर नोंद घेवची की जे कोमनिदाद जागा आसा हे काहीशे जागे आहा ते स्मशान भुमी बांदपाक लागून दिवचे अशी म्हाजी एक मागणी आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर आमचे चोडण जो भाग आहा, चोडण पंचायत जी आसा ती इलेक्शना पुरती आमच्या मय मतदारसंघान इन्क्लूड केल्ली आसा, पण बाकीचे जे एक्टिविटीज आसा, फॉर एग्जाम्पल रेव्हेन्यू, एग्रीकल्चर, इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर सप्लाय, ही सगळी ऑफिसां तिसवाडी तालुक्याक लागता. आनी हितून कितें जाता की दोनूय पंचायतीक म्हणजे चोडण पंचायत आहा ती एखाद्या वेळार बिचोले तालुक्यान जर येवपाक जागी जाल्यार हे सगळे ऑफिसां आमकां तिसवाडीसून बिचोले ट्रान्सफर करपाक जाय. हांव मान्य मंत्र्याक विनंती करपाक सोदतां की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हे डिसिजन घेवन चोडण पंचायत जी आसा ती बिचोले तालुक्यान मर्ज करची, म्हणजे एकाच अम्ब्रेलाच्या अंडर हे सगळे कामां करपाक लागून लोकांक सुविस्कर जातले. स्पीकर सर, स्पीकर सर ओबीसी सर्टिफिकेट घेवपाक लागून आमच्या नागरिकांक आयज खूब त्रास भोगचे पडलेले आहा. आयज आमच्या डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान जांकां ओबीसी सर्टिफिकेट मेळना तांकां काही बंधनां घालता की 68 पयलींचे रेजिडन्स प्रूफ दी म्हणून. पूण हांव स्पीकर सर सांगूंक सोदतां ज्यांच्या कडेन 68 पयलींचे रेजिडन्स प्रूफ ना तेंच्यांनी एक समजा आमदार तेजी जर जबाबदारी घेता, तेजी जर वळखपत्र दाखयता, म्हाका खबर आहा की हेजेर ज्युडिशियल ओपोज जाल्लो, तर ह्या ओपोजाचेर जेन्ना सरकारान जर तेजेर विचार केलो की एखाद्या आमदारान जर तेजी जबाबदारी घेतली, तेजें वळखपत्र दाखयलें जाल्यार ते ओबीसीचे मेळपाक लागून ताका खूब मदत जावंक शकता. तशीच ओबीसी रिन्यू करपाची जी पद्दत आसा स्पीकर सर, ओबीसी ही सर्टिफिकेट जेन्ना एकदां घेतली तो ओबीसी व्यक्ती जेन्ना क्रिमी लेयरान वयता तेन्नाच ती ताका मेळना, पण जो पर्यंत तो अंडर क्रिमी लेयर आसा, नॉन क्रिमी लेयर आसा, तो पर्यंत तिका रिन्यू जावपाक ताका त्रास जावपाक जायना. एखाद्या व्यक्तीक जर ती रिन्यू करपाक जाय जाल्यार ती ओल्ड सर्टिफिकेट दाखोवन नवी सर्टिफिकेट इमिजिएटली मेळपाक जाय अशें म्हाका हांगासर नमूद करून दिसता स्पीकर सर. तर मान्य मंत्र्यान हेजी दखल घेवची की ज्यो रिन्युअल करपाच्यो सर्टिफिकेटी आसता ओबीसी त्यो ओल्ड दाखयल्या उपरांत ती जावपाक जाय अशें म्हाजें मत आसा स्पीकर सर. तशेंच जे 20 पॉयंट प्रोग्रामाची जी घरां आसा, ही 20 पॉयंट प्रोग्रामाची घरां जेन्ना कोणूय एप्लाय करता तेन्ना तेजी आर्थीक परिस्थिती सारकी नासता आनी तेज्या नंतर म्हणजे जेन्ना ताका एवॉर्ड जाता ती जागा, तो प्लॉट, तेन्ना तेजी एखादर मानसीक स्थिती अशी आसतली किंवा तेजी फायनान्शियल पोजिशन बरें आसल्या कारणान तो दुसरे कडेन घरूय बांदलेलें आसता, पण जो प्लॉट एवॉर्ड जाता थंयसर तो घर बांदिना, तो प्लॉट तसोच उरता आनी कोण गरजेवंत आसा ताका ती जागा मेळना. म्हणून आयज आमकां हितून कायद्यान खंय तरी बदल करून आमच्या मान्य मंत्र्यान हेजेर लक्ष घालचें की जे प्लॉट अनऑक्युपायड आसा हेजेर तेजेर अभ्यास करचो, तेजेर इन्क्वायरी करची आनी जे प्लॉट कोण निडी पर्सन आसा जेंच्यांनी एप्लिकेशन केल्लें आसा तांकां दिवचे अशें म्हाका सांगात दिसता स्पीकर सर. हांव एकूच 2 मिनट घेता स्पीकर सर. होमगार्ड ह्या
डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता खुबशे आमचे कलीग उलयले स्पीकर सर होमगार्ड ही एक जी कॅटेगरी आसा ती बरें काम करता आनी आमच्या पुलिसांक हेल्प करता हे पुलीस डिपार्टमेंट यांच्या मदतीन बरें काम करता अशेंय बी हांव म्हणटा तर आयज ह्या होमगार्डांची परिस्थिती कितें आसा तेंच्यांनी फक्त 825 रुपयाच्या दिसाक दिता सरकार ते घेवपाचें आनी घरा वचपाचें पण आयज म्हाका सांगन दिसता स्पीकर सर की ह्यांच्या फुडाराचो कितें तरी येस business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those in favor, aye. Aye. Yes. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर सरकार खंयच्याय बिझनेसमॅनाक एखादो मनीस जर एम्प्लॉय करतलो जाल्यार ताका ESI PF लागू करपाक लायता जाल्यार आमच्या ह्या गव्हर्मेंट एम्प्लॉईसांक जांकां आमी एम्प्लॉय करता तांकां ESI ना PF ना तांकां ग्रॅज्युएटी ना अशें कितेंच तांकां बेनिफीट मेळना तर हांव सरकाराक विनंती करपाक सोदतां जे होमगार्ड आमच्या कडेन काम करता तांकां सगळ्यांक ह्यो फॅसिलिटी दिवच्यो तशेंच आफ्टर सक्सेसफूल कंप्लिशन ऑफ हीज सर्विसीस हीज ऑर हर सर्विसीस 60 वर्सां नंतर तांकां पेन्शन बेनिफीट सुद्दां लागू करची थँक्यू स्पीकर सर स्पीकर स्पीकर सर जे डिमांड आसा तांकां सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक आयज उबो रावला डिमांड नंबर 7 सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंट एक बरें काम करता पार्टिशन डिमार्केशन अशी बरीचशी कामां जावं ती मामदाराची थोडी कामां सुद्दां तेंचे कडेन आयज सोंपयल्ले कडेन आसा ह्या डिपार्टमेंटाक स्पीकर सर जो स्ट्रेंथ आहा तो कमी आसा एक्चुअली त्यांचो स्ट्रेंथ 325 पूण तेंचो 254 हो स्टाफ आसा आनी 69 स्टाफ हो वेकंट आसा स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंटाचे जे पणजे ऑफिस आहा हे खूब जुने ऑफिस आसा आनी हल्लीच गेल्ल्या विकाक ह्या ऑफिसान हांव पावलो आनी म्हाका दिश्टी पडला की त्या ऑफिसांतले जे रिकॉर्ड्स आहा तांकां वायटी लागले कडेन आसा आनी हे ऑफिस एक नव्या एक बिल्डिंगेन शिफ्ट जावपाची खुबशी इमिजिएट गरज आहा स्पीकर सर दुसरे डिमांड नंबर 16 कलेक्टर साऊथ गोवा खुबशीं कामां कलेक्टर ऑफिसान जातात त्याच प्रमाणे इलेक्शनाचें काम ह्या ऑफिसांनी जाता त्याच बरोबर जे BLO आसता इलेक्शनाचें काम करता हे खुबशे BLO जावं म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकांचे डॉक्युमेंट सगळे सारके असले सुद्दां जाल्यार त्या लोकांक हॅरेसमेंट करता अशें जायत्यो कंप्लेनी दिवन सुद्दां तेच BLO आजून पासून कितलींशीं वर्सां काम करता अशा BLOंक तुमी रिप्लेस करपाची गरज आसा स्पीकर सर डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी डिमांड नंबर 72 हे वेस्ट मॅनेजमेंट हेंच्यांनी गार्बेज प्लांट हो काकोडा घातले कडेन आसा आनी हे आजून पासून हेचें काम चालू जावना खुबश्यो अश्यो आमच्या मतदारसंघात पंचायती आसा ज्या पंचायतींक स्वताचो जागो गार्बेज डिस्पोज करपाक जावं मशिनरी घालपाक ज्या पंचायतींक हें जायना त्या पंचायतींक हो काकोरा जो वेस्ट मॅनेजमेंटाचो गार्बेज प्लांट जातलो तांकां थंय तेंची गार्बेज व्हरपाक तांकां मदत करपाची गरज आहा स्पीकर सर डिमांड नंबर 17 पोलीस आमच्या गोंयांत जवळ 31 पोलीस स्टेशन आसा 13 नॉर्थ आनी 18 सावथ आनी 7 कोस्टल सेक्युरिटी पोलीस स्टेशन त्या भायर एक कोंकण रेल्वे पोलीस स्टेशन माडगांव आहा ह्या कोंकण रेल्वेच्या पोलीस स्टेशनान खुबशे पोलीस हांगा कमी आसा ते भरपाची गरज आसा आयज आमी पळयता की म्हाज्या मतदारसंघान
जे पोलीस स्टेशन आहा मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन हे जावं कुर्तरी जावं नुवें आनी नावेली ह्या 3 मतदारसंघाचे पोलीस स्टेशन आसा आनी ते पोलीस स्टेशन एक राय ह्या गांवांत एक प्रायमरी स्कुला भितर चलता. हे स्कूल हे जे पोलीस स्टेशन आसा ते जाता तितले बेगीन ते नवे एक बिल्डिंगेन जावपाची गरज आसा आनी जाय पडल्यार आमच्या नावेली मतदारसंघान सुद्दां एक नवें पोलीस स्टेशन दिवपाची गरज आसा. कारण डे बाय डे पॉप्युलेशन वाडत आसता. त्या खातीर नवें पोलीस स्टेशन जर जालें जाल्यार खुबशे प्रॉब्लेम आमचे सॉल्व जावपाक शकता. डिमांड नंबर 26 फायर एंड एमर्जन्सी ह्या डिपार्टमेंटान हालींच 12 पोस्ट सब ऑफिसर, 12 पोस्ट LDC, एक ज्युनियर स्टेनोग्राफर आनी 175 पोस्ट फायर फायटर घेतले कडेन आसा. आनी ह्या खातीर तांकां ते ड्रायव्हराची सुद्दां गरज आसा. ते ड्रायव्हर घेवपाची खूब गरज आसा. त्याच प्रमाणे जेन्ना रानांनी फाटल्या दिसांनी उजो लागपाचो प्रयत्न जालो तेन्ना आमचे फायर फायटर हे थंय रानान वचपाक शकना. अशा टायमाचेर आमी नवी इक्विपमेंट घेवपाची गरज आसा. आनी अशा जेन्ना उजो लागता तेन्ना तो उजो कंट्रोलान हाडपा खातीर आमच्या खातीर फायर फायटरां कडेन जे कितें इक्विपमेंट दिवपाक जाय ते दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे सांग्या सारक्या अशे रिमोट एरियान ज्यांची एरिया खूब व्हडली आसता तांकां फायर फायटींग व्हेकल्स ही कमी आसता. तर त्यांचे डिस्टन्स कमी असल्या कारण ते पावपाक खूब लेट लागता. त्या खातीर तांकां फायर फायटींग व्हेकल्स ही तांकां चड दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 29 पब्लीक ग्रिव्हन्सीस आमच्या ऑनरेबल CMन हालींच एक प्रोग्राम सुरू केला. प्रत्येक म्हयन्याच्या शुक्रारा हॅलो गोंयकार म्हणून त्यांनी जो प्रोग्राम सुरू केला. ह्या प्रोग्रामा अंतर्गत जायत्या लोकांक डायरेक्ट CMा बरोबर उलोवपाक मेळटा आनी बरीच संकल्पना CMन केल्या. पूण त्याच बरोबर जे लोक प्रश्न विचारता त्यांचे सुटावे हे जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमच्या डिमांड नंबर 61 अपग्रेडेशन ऑफ गव्हर्मेंट ITI आयज आमी पळयता की ह्या ITN बरे ट्रेनिंग दिवपाचे हांगा सुरू आसा. पूण त्याच प्रमाणे ते अपग्रेडेशन जावपाची गरज आसा. हालींच थ्रू आमच्या टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड ह्या मार्फत तेंच्यांनी ह्या ITI जे बरे तांकां स्कील डेव्हलपमेंट एंटरशिप दिवपा खातीर तांकां बरे हे दिवपा खातीर 165.31 crores तेंच्यांनी हितून खर्च करपाचो आपली इंट्रस्ट दाखयला. ही बरी गजाल जावन आसा. स्पीकर सर, आयज आमी पळयतात की आमच्या सरकारांनी जायती अशी कामां आमी पळयतात ती बरें काम चालू आसा. आनी आयज हे डिमांड्स आहा तेजे तांकां हांव सपोर्ट करतां आनी कट मोशनाक ओपोज करतां. माननीय आमदार संकल्प आमोणकर. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 16, आयज आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन अर्जंट गरज आसा. जी आमची NS 17B जो न्यू रोड जाला आनी ते रोडा वरसून जे सडा जंक्शन टू वर्नापुरी पर्यंत थंयसर तेंच्यांनी एकूय हे नॅशनल हायवेचेर एक सुद्दां स्पीड ब्रेकर ना. आनी तो स्पीड ब्रेकर नासल्या कारणान सगळी जी हेवी व्हेकल्स ती वयता ती इतल्या स्पिडीन वयपाक लागलेली आसा. थंयसरल्या आमच्या स्थानीक लोकांक स्पेशली सड्या वयल्या एरियेच्या लोकांक तशेंच बायणाच्या लोकांक खुबशे त्रास जावपाक लागलेले आसा. ऑलरेडी तेंचे इन्स्पेक्शन जाल्लेले आसा स्पीड ब्रेकराक लागून आनी तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लेलें आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की बेगीनच्या बेगिनान कलेक्टर ऑफिसांसून तांकां नोटिफिकेशन वचून बेगीनच्या बेगीन हे स्पीड ब्रेकर जावचे म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच जी आमची बोगदा, देस्तेरो, सडा, जेटी, हर्बर एरिया आसा ही आमची
वर्सान वर्स जी एरिया आसा ती लँडस्लायड एरिया म्हणून थंय आमी घोशीत केल्लेली आसा आनी ती जी लँडस्लायड एरिया असल्या कारणान स्पेशली पावसाच्या दिसांनी डिजास्टर मॅनेजमेंट जे कलेक्टर इश्यू तांकां नोटीस इश्यू करता ह्या लोकांक टू वेकेट द हावजीस. हांव सांगपाक सोदता हावजान सर, जी घरां आसा ती आतांची घरां न्हू, ही घरां पयलींसून ड्युरींग रायट फ्रॉम द पोर्चुगीज टायम तेन्नासून ही घरां थंयसर आसा जी आमची बोगद्या जेटीर हर्बर बाकीच्या एरियेन आसा ती, आनी ती इतली ओल्ड घरां असल्या कारणान तेजेर गोवोरमेंटान स्पेशली आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटासून एक कितें तरी कायदो हाडून तांकां थंयसर परमनंट सोल्युशन दिवपाची आमकां ट्राय करपाची गरज आसा, जशें कितें आमकां तांकां रिटर्निंग हॉल प्रोटेक्शन हॉल बांदून दिवपाक. तेच प्रमाणे डिमांड नंबर 23चेर उलयतना ऑन रेव्हेन्यू स्पीकर सर, जे आयज खूब जाण हांगा उलोवन गेले, जी सनत केस आसा रेग्युलरायझेशन ऑफ एन्क्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड, ट्रान्सफर ऑफ मार्केट एक्सेट्रा, अशी केसीस आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचो खूब पेंडींग आसा. हांव मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन एक केसीस आसा ती एक्सपर्टायट करून तेंची पेंडींग केसीस आसा ती सॉल्व करची, कित्याक ह्यो ज्यो केसीस आसा ती गेल्या 10 वर्सां 15 वर्सां इतल्या वर्सांसून ह्यो केसीस पेंडींग आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. कित्याक हे लोक एवरी टायम आमचे कडेन येता कित्याक आमची केस हांगा पेंडींग आसा, ह्या डिपार्टमेंटान पेंडींग आसा. म्हाका खबर ना स्पीकर सर इतलो टायम कित्याक लागता हे केसीस सॉर्ट आउट करपाक लागून. स्पीकर सर, उलयतना एक मुद्दम आमचो एक इम्पॉर्टंट टॉपीक आसा जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली जो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता ती जावन आसा आमची थंयसरली GRB कॉलनी आनी तारीवाडा कॉलनी म्हणटा ती. हे जे GRB कॉलनी आनी तारीवाडा कॉलनी आसा हे जे आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर येता. आमचो चेअरमॅन आसा हांगा बाब राजेश फळदेसाय जो रिहेबिलिटेशन बोर्डाचो चेअरमॅन आसा तो. आयज हे तारीवाडा कॉलनी म्हणटा ती आनी आमची GRB इतले वायट कंडिशनान आसा स्पीकर सर, तांकां म्हाका दिसता पेंटींग केल्यार म्हाका दिसता कमीत ती 10-15 वर्सां जातली. आख्ख्या फ्लॅटांनी तेंच्या टोटल लिकेज जाता, आख्ख्या घरान पावसाच्या दिसांनी तेंचे लिकेजी जावन तेंच्या घरान उदक येवपाक लागलें आसा. सिरवेज जी सिरवेजीचो येदो व्हडलो इश्यू आसा थंयसर, आख्खे सिरवेज ते ओवरफ्लो जावन आख्ख्या रस्त्याचेर सिरवेज व्हांवता स्पीकर सर. इतली वायट कंडिशन आसा थंयसर. तांकां उदकाची फॅसिलिटी ना, खंयच्याच फ्लॅटाक तांकां टॅप ना, मिटर टॅप ना, अशी तेंची परिस्थिती आसा. हांव मागता बेगीनच्या बेगीन आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हेजेर लक्ष घालचें, कित्याक ही घरां आतां जाली कमीच जाली 20 वर्सां जाले ते लोक थंय रावता, जे रिहेबिलिटेशन बोर्डान तांकां बांदून दिल्लेले आतां 20 वर्सां जाली. अजून पर्यंत हे जर असले इश्यू आसा ते आमी सॉर्ट आउट करूंक शकना, कित्याक ते गव्हर्मेंटाच्या अंडर येता, रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर येता. हांव मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन ती ओनरशीप आसा, आतां 20 वर्सां ऑलरेडी जाले ते रावता, ओनरशीप आसा, जो मालकाना हक आसा तो त्या लोकांक दिवचो थंयसर. थंय जर तांकां तो हक दिलो आमी मालकाना हक ओनरशीप दिली जाल्यार म्हाका दिसता ते आपली ओन सोसायटी फॉर्म करून हे सगळे जे इश्यू आसा पेंटिंगाचे, लिकेजीचे, सिरवेजीचे, टॅप वॉटराचे, लायटीचे, हे इश्यू ते आपूण स्वता जावन सॉर्ट आउट करूंक शकतले. आयज तांकां ते करूंक शकना, कित्याक कितें करपाक जालें जाल्यार तांकां स्टॉप करपाक रिहेबिलिटेशन बोर्डाचे तशें आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो लोक फुडें सरता. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 52, देर इज अ लॉंग पेंडींग केसीस सिन्स सप्टेंबर 2016. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमच्या MPTन थंयसर एक कंपनी आसली वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड लिमिटेड, आनी आयज ती कंपनी थंयसर बंद पडलेली आसा आनी तेंचे जे मॅटर आसा ते आमचे कमिशनर ऑफ लेबराच्या फुड्यान आसा. आयज इतली वर्सां जाली त्या कंपनी कडसून वेस्टर्न इंडिया कडसून लेबरांक कसलीच बेनिफीट मेळना. तेंची सॅलरी 264 वर्कर्स अजुनूय पेंडींग आसा आनी तेजे लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन फॉर लेबर की तेणें भितर लक्ष घालचें आनी बेगीनच्या बेगीन हेंचें सेटलमेंट करचें, कित्याक अजून पर्यंत हे इश्यू पेंडींग असल्या कारणान. आनी ती वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड कंपनी आसली ती ऑलरेडी तेंच्यांनी एक लिक्विडेटर बसोवन ती सगळी तेंच्यांनी क्लियर केलेली आसा, म्हळ्यार ती विकल्या, म्हळ्यार ऑलमोस्ट ती स्क्रॅप केल्लेले आसा. जे पयशे येयला ते सगळे तो एकटो अपॉयंट मुंबयचो CA आसा लिक्विडेटर म्हणून ताका अपॉयंट केलेलो, तेज्या अंडर ते पयशे येवन दवरलेले आसा. सो खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या लेबर कमिशनरान हेजे भितर लक्ष घालून हे तेंचे पयशे आसा ते वर्कर्सांचेर रिलीज करून दिवपाची गरज आसा. तशीच अशीच एक गजाल आसा, आमची वेर्ना एक इंडस्ट्री आसा, पुट मास्टर कॉन्सन्ट्रेट मशीन प्रायवेट लिमिटेड वेर्ना. आमी म्हणटा कितें आमचे गोंयकार लोकांक आयज कामाक घेयना म्हणून,
आयज आमकां हांगा सगळे जाण रिप्लाय दिता कितें आमचे 80% गोंयकार लोक कामां आसूंक जाय. ही कंपनीक असो मोत मारलेलो आसा स्पिकर सर, कित्याक आयज तेणें आमचे गोंयकार जे थंयसर मोर देन 14 वर्सां जालीं काम करताले, 21 एम्प्लॉईसाक तेंच्यांनी सस्पेंड केल्लेले आसा आनी 8 जाणांक टर्मिनेट केल्लेले आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कितें बेगीनच्या भितर हेजे भितर लक्ष घालून हे कंपनीचेर एक्शन जावचें, कित्याक हे सगळे आमचे गोंयकार लोक आसा जेंकांनी हे गोंयकारांक भायर काडून तेंच्यांनी आतां भायले लोक हाडलेले आसा फ्रॉम बाकीचे UP बाकीचे झारखंडसून थंयसर काम करपाक लागून. हे लोक आमचे कडेन एप्रोच जाल्लेले आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हे कंपनीचे भितर लक्ष घालून हे 21 एम्प्लॉईंसांक जे सस्पेंड केल्ले आसा आनी 8 जाणांक टर्मिनेट केल्लेले आसा आमच्या गोंयकारांक तेंच्या बेगिना बेगीन रिइन्स्टिगेट करचें म्हणून. डिमांड नंबर 60 ऑन एम्प्लॉयमेंट उलयतना स्पिकर सर, आयज आमकां खबर आसा की सगळे कडेन अनएम्प्लॉयमेंट खूब वाडलेलें आसा, तशें म्हाज्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीनी. एज वी आर ऑल अवेर दॅट आमकां सगळ्यांकूच जर गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक शकना. म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक टू कंडक्ट जॉब फेअर इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी बाय इन्वायटींग वेरियस प्रायवेट सेक्टर्स कंपनी एंड एन्शुरिंग जॉब्स टू दीस लोकल्स इन दीस इंडस्ट्रीज. आयज आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जी आमचे थंयसर कंपनी आसा जशी JSW, जिंदाल, अडानी, बाकीच्यो कंपनी आसा, MPT आसा, बट आयज आमकां खूब दूख दिसता कित्याक आमची ते कंपनी आसून सुद्दां आमच्या लोकल्सांक ते प्रिफरन्स दिना. आयज जे आमी 80% म्हणटा थंयसर अशें जाल्लेलें आसा 95% भायले जाल्लेले आसा, 5% सुद्दां आमचे गोंयकार ना जाला ह्या कंपनीन. सो हेंचेर खंय तरी लक्ष घालपाक लागून हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक की हेचेर लक्ष घालपाक नाजाल्यार ही GS जिंदाल, अडानी, MPT आनी बाकीची कंपनी आसा ते अशेंच आमच्या गोंयकारांक त्रास करतले. त्याच प्रमाणे थंयसर एक नॅशनल सेंटर फॉर पोलर एंड ओशन रिसर्च आसा, जे आतां थंयसर एक आमचे अंटार्टिका सेंटर म्हणून आसा. थंयसर आतां न्यू रिक्विपमेंट जावपाचें आसा, मेकॅनिक्स इन इलेक्ट्रिशियन, क्रेन ऑपरेटर, जनरेटर ऑपरेटर, बारीक बारीक पोस्ट आसा, हाऊसकीपिंग पोस्ट, सेक्युरिटी पोस्ट, आणि हे फक्त 6 महिने ते 18 महिन्याक लागून ऑन टेम्पररी बेसीस, कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर घेवपाचे. बट हेजी इंटरव्यू घेवपाक लागून हेंच्यांनी एड्रेस खंयचो दिला मिनिस्टराक हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता. जे दिल्ले आसा पृथ्वी भवन दिल्ली, ह्या पोस्टाक लागून आमचे गोंयकार पृथ्वी भवन दिल्ली वयतले म्हळ्यार हेंचो इंटेन्शन कळटा कित्याक आख्खे थंयसरले भायल्या लोकांक भरून हाडून ते थंयसर कामाक दवरपाचो प्लॅन चल्लेलो आसा. हे जावचें न्हू म्हणून हे मिनिस्टरान हे खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 72, देर इज अ सिरियस इश्यू ऑफ डंपिंग ऑफ RDF and other biometric waste at headland Sada on government land by the contractor appointed by the Goa Waste Management Corporation. During a joint site inspection on 12 May 2023, it was observed that the entire dump appeared to be mixed with other materials such as plastic bottles, plastic item, indicating it is not in form of inert. The waste dump is at a height of 25 meters on the seaside. The contractor was asked to immediately clear the dump from the site and bring back the land to its normal. Till now, it has not been done. I request Honorable Minister of Science and Technology and Waste Management to ensure the dump are cleared by the contractor at the earliest. Speaker sir, म्हाका एक 2 मिनटां दी मातशी. मेन पॉयंटाचेर येतना speaking on demand number 18, I request Honorable Chief Minister to kindly look into the unused sub-jail premises at Headland Sada. सर आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमच्या हेडलँड सायडाचेर एक जेल आसा जी अनयुज्ड आसा. ही जेल जी आसा पळय ती खंय तरी युटिलायज जावची आनी कन्वर्टेड इंटू अ टुरिझम एव्हेन्यू एज डन एट फोर्ट आग्वादा जेल. स्पिकर सर, मुर्मुगांव जी आसा ते आतां खूब डेव्हलप जावपाक लागलेले इन टर्म्स ऑफ टुरिझम. जे आमचे बायना बीच थंयसर नॅशनल इंटरनॅशनल टुरिस्ट येवपाक लागलेले आसा, क्रूज टर्मिनल येवपाक लागलेलो आसा मुर्मुगांव पोर्टान, जेजेर कितलेश्यो बोटी येता इंटरनॅशनल नॅशनल लेवलाचेर. आनी हो जो आमचो सब जेल आसा ती जर कन्वर्ट केली बरी इंटू अ स्टार रिसॉर्ट ऑर हॉटेला भितर जाल्यार म्हाका दिसता हेंकां सगळ्यांक वेवस्था आसतली. कित्याक आमची जी बोटी येता ती हॉटेलान नासल्या कारणान रिटर्न वयता. जर हेंकां ही फॅसिलिटी मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता हेजे इतली बरी गजाल केली आसतना हांव रिक्वेस्ट करता स्पेशली गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो आनी आमचो चेअरमॅन हांगा आसा बाब गणेश गांवकर. सो तेकाय हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक तेजे भितर येतेनेन हेजे भितर रोप जावन आमकां दिसता हो आमी जर कॉर्पोरेशनाच्या अंडर घेतलो जाल्यार एक बऱ्यांचो बरो प्रोजेक्ट हे जावंक शकता. स्पिकर सर, परत उलयतना एक मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता. डिमांड नंबर 67, जो पोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन आसा, वी आर फेसिंग लॉट ऑफ प्रॉब्लम विथ द रिस्पेक्ट टू द जुडिक्शन ऑफ पोर्ट लिमिट्स इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. कित्याक थंयसर MPT आसा, MPA जी आतां जाल्लेली आसा, कसलीय जर NOC जाय जाल्यार आमकां ते NOC थंय मेळना. स्पेशली आमचे फिशरमॅन जे आसा देस्तेवरेचे आनी बायणाचे, तांकां जर थंयसर कितेंय
ब्रेक वॉटर घालूंक जाय, फिशींग रॅम्प घालूंक जाय, नेट बायंडींग शेड घालूंक जाय. कितेंय करतले जाल्यार तांकां आमकां NOC घे म्हणटा ते MPD कडसून, आनी MPD NOC म्हणटा ते कोणाकूच दिना. तेज्या लागून हो कायदो खंय तरी ह्या फिशरमॅनाक लागून लागचो न्हू म्हणून हो खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या पोर्ट मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे कोल पोल्युशन जो आमच्या मुर्मगांव पोर्टान जाता आनी आख्ख्या मुर्मगांवाक इफेक्ट जाता. हांव मागता बेगीनच्या बेगीन जी थंयसर कंपनी जी चलयता अडानी आनी JSW हेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन थंयसर डोम स्ट्रक्चर घालपाचो, हो जो कोल्ड हँडलिंग करता पळय तो डोमाच्या भितर जावचो अशें हांव हे भितर डिमांड करता. चड टायम घेयनासतना लास्ट हांव उलयता साहेब, हॅरेसमेंट बाय MPA टू द पीपल रिगार्डींग फ्रॉम आमचे जे मुर्मगांवचे लोक आसा पळय तांकां इतले हॅरेसमेंट चल्लेले आसा आमचे परत MPAचे, आनी स्पेशली हर्बर एरिया. हर्बरा आमची टोटल 22 घरां आसा, थंयसर चर्च आसा, थंयसर टेम्पल आसा, तरी पासून थंयसर नोटिसी धाडून लोकांक सारके थंयसर हॅरेसमेंट करपाक लागलेली. इव्हॅक्युएशनाची नोटीस धाडटा घरा खाली कर म्हणून. आयज थंयसर एकटो भुरगो आसा अनिल काणकोणकर म्हणून हर्बर, तेणें स्वता झगडून केस जी सेशन कोर्टान केस जिखलेलो आसा, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान केस जिखलेलो आसा, केस जिखून सुद्दां आयज तेजी अशी हालत जाल्लेली आसा कित्याक तरी पासून ताका थंयसर इव्हॅक्युएशन नोटीस येता. सर लास्ट पॉयंट उलयतना स्पीकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 25 रिसेंटली जशें आयज सगळे जाण हांगा उलयलेले आसा, आयज रिसेंटली 101 होमगार्ड वेर एब्जॉर्ड फॉर द पोस्ट ऑफ पुलीस कॉन्स्टेबल who are presently undergoing training at Valpai. However, there are still around 82 homeguard who have passed the physical test and documentation verification have been done. They fulfill the criteria and have completed more than 10 years of service. हांव मागता सर हांकां 10 वर्सां मायज सर्वीस दिवन काम जाल्लेलें आसा, जी आमची नोटिफिकेशन येयल्ली आसा 20 वर्साचे हांकां घेतलेलें आसा. हांव रिक्वेस्ट करता चीफ मिनिस्टराक हे जे उरलेले आसा 82 लोक तांकां चीफ मिनिस्टरान बेगीनच्या बेगीन घेवचे होमगार्डान. थँक्यू. माननीय आमदार जीत आरोलकार. तें आसा मरे नांव मागीर तूं उलयता उलय. I'm Moshipoy. Speaker sir, I stand by to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, I feel sad because I ask for the same demands and again. I will start with demand number 23 with home. Speaker sir, as I say, Manipur is burning with 300 churches burned, 200 plus people died and 7,000 people displaced. Speaker sir, आज मणिपुरान जे इतलो बोवाड चल्ला, आमगेलो आज होम डिपार्टमेंट, आमचो आज चीफ मिनिस्टर एक पुसान उतर करना इतल्यो रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन आज मोडल्याय. ते मोडल्याय म्हूण आज हिंगा गोंयकारांक आनी मायनॉरिटी जी कमिटी आसा, जी कम्युनिटी आसा, ते कम्युनिटीक आश्वासन दिवपाक, एक गटसाण दिवपाक आज एक पुसान उतर होम डिपार्टमेंटलान येना. आनी म्हाका दिसता हे होम डिपार्टमेंटान एक आश्वासन दिवपाची गरज आसा की आज गोंयकारांक आनी सगळे जे मायनॉरिटी आहा तांकां एक आश्वासन की असल्यो गोश्टो गोंयांत जावच्यो न्हू म्हणून, आनी गोंयांत जावच्यो पयलो आश्वासन हे फ्लोराचेर दिवपाची गरज आसा. हे सांगून स्पीकर सर, ड्रग्स आज सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत आनी गोंयभर ड्रग्स सगळ्याक चालू आसा. इल्लिगल कजिनोज चालू आसा. स्पीकर सर, इल्लिगल कजिनोज प्रत्येक वाड्यांनी आज कोमेस जाल्ली आसा. पडदो घालून कजिनो कोमेस करता, पूण कोण विचारपा वचना एक कजिनो कडेन कोण चालू करता, कोण कित्याक चलयता. हे सगळे इल्लिगल गोश्ट्यो म्हाका दिसता स्पीकर सर ताबडतोब बंद करपाची गरज आसा. फ्रिडम फायटराचे भुरगे, स्पीकर सर, फ्रिडम फायटराचे भुरगे सिरसेक लागून कितलो टायम जालो होम डिपार्टमेंटा कडेन फायट करीत आसा. म्हाका दिसता हे फायनान्शियल बजेटा भितर तांकां हे डिमांड दिवपाची गरज आसा. लोह्या मैदान स्पीकर सर नोटिफाय करूंकूच ना, करपाचो डिमांड सगळ्यांनी घातलेलो आसा. हे पावटी हे डिमांडान लोह्या मैदान नोटिफाय करून उडोवचें. स्पीकर सर, ओवरऑल लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन आमगेले कोलवा गांवांत कितलेशे पासी केस्तांवां जातात, लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन कंट्रोलांत येना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता खंय तरी लॉ डिपार्टमेंट आनी होम डिपार्टमेंट खंय तरी चुकता, आनी ते चुकता म्हणूनच म्हाका दिसता हें स्ट्रिक्टनेस जे आसा तें मेंटेन जायना, आनी लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन आख्खे गोंयभर आज एक भंय, लोकां मदें एक भंय दिसलो आसा की केन्ना कितें जायत तें खबर आसना. स्पीकर सर, गो फॉर डिमांड नंबर 2. डिमांड नंबर 2 is general administration. Speaker sir, the basic thing is time bound services.
including the assurances on the floor of the house. कॉमेस जाता हांगासन स्पीकर सर एडमिनिस्ट्रेशन फ्लोर ऑफ द हावसाचे जे एडमिनिस्ट्रेशन चलता एश्युरन्स दिवपाचें तें पयलीं टायम बाउंडान जावपाची गरज आसा आनी तें वयनसून टायम बाउंड चालू जालें जाल्यारूच म्हाका दिसता सगळे रेस्ट डिपार्टमेंट फॉलो करतलो कित्याक डिपार्टमेंट्स आर फॉलोईंग वॉट वी आर फॉलोईंग ओवर हियर स्पीकर सर एंड आय थिंक टायम बाउंड डिलिव्हरी ऑफ एश्युरन्सीस ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस एज वेल एज demands in the administrative sector is to be fulfilled, Speaker sir. Demand number 14. Speaker sir, Velankani, Shriddhi, Ajmer, खूबसो लोक वयता. Speaker sir, तुई आमी गेस्ट हावसां बांदपाची गरज आसा. ती गेस्ट हावसां बांदली जाल्यार आमचे सगळे भाशेचे ज्यो कम्युनिटी तुई वडा इन बिग नंबर्स जे वयता तांकां थिंगा कम्फर्टेबली रावपाक आनी सेफली रावपाक तांकां हे गेस्ट हावजीस मेळटले स्पीकर सर. Demand number 17, police. Speaker sir, tourist police unit in South Goa is not functioning. PI जो आहा ऑर्डर आयिल्ली आहा की टुरिस्ट पुलिसाचो PI येवपा आहा म्हूण ड्युटीचेर पूण तो आजून रिलीफ जालो ना तो नॉटांत आसा तो येवपाचो गरज आसा दिस इज अ रिक्वायरमेंट ओवर देर ताका लागून ऑर्डर येयल्ली आहा सो हो डिमांड फुलफील करपाची गरज आसा. पेट्रोलिंग स्पीकर सर सदांच पुलिसे कडेन गाडयो नात स्पीकर सर हांगा थिंगा एडजस्ट करून गाडयो करता ते सो तांकां पेट्रोलिंग करपाक सफिशियंट व्हेकल्स फॉर ऑल पुलीस स्टेशन दिवपाची गरज आसा. पुलीस स्टेशन कोलवा आनी ट्रॅफिक सेल कोलवा स्पीकर सर हांकां दोगांयकूय बसून मांडावळ करपाची गरज आसा बिकॉज ते दोगोय एकठांय जावन दोगोय युनिफॉर्म घालून लोकांक त्रास करता हॅरेसमेंट करता आनी खुबशे टुरिस्ट आतां येवपाचे फुटफॉल कमी जाला. म्हाका दिसता हे जितले पाटी एसेंब्लींत उलयतात तितले पाटी ते चड करता. पयर हांव एसेंब्लींत उलयल्लो स्पीकर सर काल राती आख्खी रातभर 9-10 देखून ते कोलवा आशिल्ले स्पीकर सर आज एसेंब्ली उलयतून म्हाका आजी आसतले स्पीकर सर म्हाका दिसता हें बंद करपाची गरज आसा. सीएमान ते दीस सांगलेलें आसा की आपण सांगतलो म्हणून आय विल गिव स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन्स हे दोनूय डिपार्टमेंट एकठांय जाता स्पीकर सर आनी हॅरेसमेंट लोकांक करीत आसता कितें जाल्यार कितें ऑर्डर येयल्ली आहा म्हूण सांगून हे स्पीकर सर बंद जावपाक जाय. ट्रॅफिक पुलीस एट स्कूल स्पीकर सर आज इस्कॉलां कॉमेस जाल्या पावस पडत आसा इट इज बिकमिंग व्हेरी डिफिकल्ट. प्रत्येक स्कुला कडेन एक म्हाका दिसता एक ट्रॅफिक पुलीस आसपाची गरज आसा. आमचे कडेन भरपूर शॉर्टेज आहा पुलिसाची दोनी डिपार्टमेंटान शॉर्टेज आसता पूण जेन्ना हॅरेसमेंट आसता तेन्ना ती शॉर्टेज दिसती पडना तेन्ना सगळे बरोबर येता. सो म्हाका दिसता प्रत्येक स्कुल्सांत एक बायलांड एक ट्रॅफिक पुलीस आसपाची गरज आसा आनी ते ट्रॅफिका पुलिसाक चालान दिवपाची गरज ना नाजाल्यार तो परत थिंग इस्कला भायर रावतलो आनी चालान दिवपाक कॉमेस करतलो ना चालान दिवपा न्हू इट इज टू मॅनेज द ट्रॅफिक स्पीकर सर. स्पीकर सर UPI एक बरो इनिशिएटीव पूण हो बरो इनिशिएटीव हे आमचे पुलीस आहा ते चड फास्ट ते जीपे करूंक लागले स्पीकर सर जीपे करून आज एकल्याक सॅक केलो थिंगा फ्रॉम कोलवा पुलीस स्टेशन. सो म्हाका दिसता ताबडतोब हेजी इन्क्वायरी जावची आनी कोण जीपे करतात तांकांय तेंचे इन्क्वायरी जावची स्पीकर सर आनी चवकशी करून म्हाका दिसता तांकां थिंगाचे काडचे स्पीकर सर. डिमांड नंबर 18 जेल्स स्पीकर सर आज जेलींत पुसान लॉ अँड ऑर्डर डिसिप्लीन कांयच सारकें ना स्पीकर सर खंय तरी आमी भरपूर चुकतात. जेलींत भितर लॉ अँड ऑर्डर आनी डिसिप्लीन ना जेलींत भितर आर्म्स वेपन्स नार्कोटीक सबस्टेन्सीस आर अवेलेबल इनसायड द जेल स्पीकर सर हाजेर कळोन येता की खंय पावल्या ती गोंयची परिस्थिती आनी खंय आमी आनी वॉट शूड वी से हू इज गोइंग टू सेव अस असली जरी तर परिस्थिती पावली जाल्यार. डिमांड नंबर 22 विजिलन्स स्पीकर सर विजिलन्साचें हांव कमी उलयत तितलो बरो. विजिलन्साक स्टाफ ना विजिलन्साक प्रॉपर सपोर्ट ना विजिलन्साक मॉनिटरींग प्रोसिजर्स ना विजिलन्साचे जे टेंडर्स आहा ते फ्लोटींग टेंडर्साक प्रॉपर प्रोसिजर्स ना. स्पीकर सर विजिलन्स म्हणल्यार कितें विजिलन्स म्हणल्यार इज अ इंडिपेंडंट बॉडी जेन्ना कोणूय कितें चुकता जेन्ना कोणूय कितें पुरयता जेन्ना कोणूय कितें इल्लिगल CRZ बांदता तेन्ना विजिलन्स येवपाक जाय. ते विजिलन्सा कडेन परत थिंगा स्टाफूच ना तांचे कडेन फोर्स ना ऑफिसर्स सपोर्ट सिस्टम ना हो तार्यार घालपाक जाय स्पीकर सर. एम्पावरिंग लोकयुक्ता इज अनदर व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग स्पीकर सर विच हॅज टू बी डन ताबडतोब इन दीस डिमांड इन दीस फायनान्शियल बजेट स्पीकर सर. डिमांड नंबर 25 होमगार्ड अँड सिव्हिल डिफेन्स स्पीकर सर हे जे होमगार्ड आसा ते मिसयूज केल्ले आसा ते चालान काडपाक भोंवता आतां ट्रॅफिक सेला बरोबर ते पुलीस स्टेशनाक एटॅच आसा आनी तांकां थिंग दवरता चालान मारपाक स्पीकर सर. म्हाका दिसता हे होमगार्डाचो युटिलायजेशन सारको जावपाक जायो आनी जो कोण होमगार्डाक युटिलायज करता तांकां पयलीं चवकशी करपाची गरज आसा.
regularization of these boys, Speaker sir, boys, girls who are in home guards and civil defense personnel, एमकां म्हाका दिसता रेगुलरायज करपाची गरज आसा. तांकां रेगुलरायज केले जाल्यारूच मोटिवेशन लेवल वाडटले आनी दे आर इंटरेस्ट इन टू द सर्वीस वील ग्रो, एंड इफ दे आर इंटरेस्ट इन द सर्वीस ग्रोज, then only the community around for whom they are serving is going to be a better service and they are going to provide better service. Demand 26, fire and emergency. Speaker sir, fire and emergency जे भुरगे आहा आमगेले भरपूर काम करता, they are working very hard, but problem is advanced technology, advanced equipment ना. गेले ते पावटी आमी उलयले hyper mist system, tender, fire tender with hyper mist systems should be there. So which means minimum quantity of water but maximum mist and maximum area where smoothing can be done in case of a fire. ही गरज आहा, तांकां बरे equipment दिवपाची गरज आहा, safety gear दिवपाची गरज आहा. जे भाशेन म्हजे कलीग उलयल्लो coastal fire police station आज जाय आमकां. We are one of the major stakeholders of coastal belt, Benaulim constituency, Speaker sir. आमकां फायर स्टेशनाची गरज आहा, कोस्टल फायर स्टेशनाची गरज आहा. आमी लुगार देखून आयडेंटिफाय केल्ले आहा. वी आर इन टच विथ द वार्का पंचायत, आमी तांचे कडेन डिस्कस केल्ले आहा. तेही कॉपरेट जाता, सगळो लोक कॉपरेट जाता. कोस्टल फायर स्टेशन इन वार्का हाडून म्हाका दिसता हो डिमांड फुलफील करपाचो गरज आहा, स्पीकर सर. फायर एक्सटिंग्विशर ट्रेनिंग फॉर शॅक्स, जे शॅक्स आहा तांकां फायर एक्सटिंग्विशर टायम टू टायम कितकोन यूज करपा जावो, कितकोन फायर जोरी तोरी जालो, हाव टू फायर फायट with the help of extinguishers, हे सगळ्यांक शिकोवपाची गरज आहा. आनी then only we will able to ensure in case of a incident happens, these shack owners will also help. शेकाक उजो लागलो म्हूण जायना, हुंय गांवांत केन्ना उजो लागलो जाल्यार we have these people who have been trained, Speaker sir. Demand number 29, public grievances. Speaker sir, हे पब्लिक ग्रीवेंसीज इज अ टोटल फेलियर, स्पीकर सर. जनता दरबार, सरकार तुमचे दायरी, मंत्री तुमचे दायरी, आनी आतां नवे म्हणटाय ते हॅलो गोंयकार, हॅलो सीएम अशें म्हूण फोनाचेर उलयताय, स्पीकर सर. कितें जालें, अशें करून इलिगल गाडी आहा, इलिगल मोडको चलता, इलिगल सगळें बरें, हांव फाल्यां बंद करता सगळें. हें हॅलो सीएम, स्पीकर सर, फाल्यां बंद करता. फाल्यां म्हणलें टुमोरो नेवर कम, स्पीकर सर. आनी असलें करून म्हाका दिसता, स्पीकर सर, हे पब्लीक ग्रीवेंसीज इज गॉन फॉर अ टॉस. म्हाका दिसता हांकां सगळ्यांक मंत्र्यांक थिंग हाडलो परस सोमना एक पाटी या दोन पाटी कलेक्टराकू सांग बस म्हूण, आनी लोकां आपय आनी तेंगे ग्रीवेंसीज घेण म्हूण, तेन्ना सारक जातलें, स्पीकर सर. नाजाल्यार हे सगळें हालो सीएम आनी हालो गोंयकार म्हणटा तें फोडोवपाचें खबरो, स्पीकर सर. डिमांड नंबर 56, इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी. Speaker sir, there is no monitoring in this department, Speaker sir. पैसे मोडीत आहा, स्पीकर सर. मोगा सारको सगळ्या गोंय बोर होर्डिंग्सांचे आहा, स्पीकर सर. म्हाका दिसता ह्या मोगाचे पयशे मोडलाय तितू म्हाका सुद्दां कोणूय म्हाका सुद्दां मोग करनार देखून पयशे मोडपाना, स्पीकर सर. सिटीजन चार्टर, स्पीकर सर, स्किम्स ज्यो आहाय त्यो लोकां पावपाच्यो गरज आहा, स्पीकर सर. लोकांक खबरूच ना कितकोन लोन घेवपा जायो, कितकोन स्किम्स एप्लाय करपा जायो. पंचायतीन येता, स्पीकर सर, प्रत्येक डिपार्टमेंट, पूण दे आर जस्ट लायक एक आपण येलो आपल्यागे बोर्ड घातलो आनी त्यो स्कीम सांगल्यो गेल्यो, पूण त्यो स्कीम लोकांक कोणाच पावना, स्पीकर सर. आय थिंक दीज स्कीम्स नीड्स टू बी इम्प्रुवायज्ड. हाऊ डू वी रीच आउट टू द पीपल विथ ऑल दीज स्कीम्स, स्पीकर सर? दिस इज द नीड ऑफ द आवर. डिमांड नंबर 61, स्किल डेव्हलपमेंट अँड एंटरप्रिनरशीप. एंटरप्रिनरशीप जी आसा, स्पीकर सर, ते जोरी तोरी करतलो पयलो कॅरियर गायडन्स जाय, स्पीकर सर. आनी कॅरियर गायडन्स एक भुरगो 8वेर पावत म्हणल्यार तागे मायंड चिंतपा लागता, स्पीकर सर. आज आमकां प्रत्येक इस्कॉलांनी कॅरियर गायडन्स ट्रू स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम्स इंट्रोड्यूस करपाची गरज आसा. आनी कॅरियर गायडन्स इज अ ऑनगोईंग चेंजिंग प्रोसेस. देर आर वेरियस मेथड्स अँड न्यू टेक्नॉलॉजीज कमिंग एवरी डे. एप्रेंटिसशीप स्कीम काडली, स्पीकर सर. सगळे 8, 9, 10 हजार भुरग्यांक जॉब दिलो, स्पीकर सर. पूण तो जॉब दिवन नेक्स्ट इयर त्या भुरग्यांचो जॉबाचो सेक्युरिटी कांयच ना, स्पीकर सर. तो 8-9 हजार भुरगे जे आज एप्रेंटिसशीप प्रोग्रामाक लागल्या ते फाल्यां 1 वर्स जाता म्हणल्यार ते सगळे डप करून घार बसतले, स्पीकर सर. देन वॉट इज गोइंग टू हॅपन? सो देर इज नो प्रॉपर लॉंग टर्म प्लॅनिंग, स्पीकर सर. आमी फकत वडवीक सांगतात की आमी पयले पाटी हें केलें तें केलें. शॉर्ट टर्म चिंकून भुरग्यांक, स्पीकर सर, म्हाका दिसता युथाक कांयच फायदो जावचो ना, स्पीकर सर. अशें जाता म्हणून सगळो लोक आज मायग्रेट जाता, स्पीकर सर. सगळो लोक आज भायर वचून रावपाक सोदता, स्पीकर सर. म्हाका दिसता जोरी तोरी
आमकां खबर आहा आमगे आज पर कॅपिटा इनकम कित्याक सुबेज आहा, कित्याक लोक भायर जोडटा आनी पयशे धाडटा. सो आज जरी तरी आमगे कम्युनिटीक भायर वचोन काम करून बरी सॅलरी जोडपाक दिसता आनी आपल्यागे फॅमिलीक वयर काडपाक दिसता, जाल्यार आमी तशें करून इंट्रोड्यूस करपा जाय स्पीकर सर. आमी टाय अप करपा जायो, शिपींग कंपनीजाक टाय अप करपा जायो की भुरगे शिपींग कंपनीजा वचोन जॉयन जावन पोतोन येवपाक, न्हू सोडून मायग्रेट जावपाक. सो आमी जरी तरी फॉरेन ऑपॉर्च्युनिटीज जे कोणा फॉरेना वचपा जाय तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज अवेल करपा जायो विथ अ सिक्युअर्ड मॅटर स्पीकर सर, ताकी एजंट जे आहाय, ब्रोकर्स जे आहाय, भुरग्यांगे पयशे हायना जावपाक भायर वयता आसतना खुबशे फ्रॉड चल्ले आहा स्पीकर सर. सो दीस वी हॅव टू पे अटेन्शन. डिमांड नंबर 67 पोर्ट्स स्पीकर सर. स्पीकर सर, आय कम फ्रॉम अ मॅरिटायम बॅकग्रावंड. खूबशीं वर्सां जालीं स्पीकर सर मॅरिटायम स्कूल चालू करपाची भासाभास चलता, टेंडर घालपा आहा, टेंडर घायला. ब्रिटना मॅरिटायम स्कूल चालू करपाक जाय. इट हॅज टू बी गिवन टू गुड स्पेशलायज्ड अँड प्रोफेशनल ऑफिसर्स, इंजिनियर्स अँड रेटिंग्स फ्रॉम दी मॅरिटायम बॅकग्रावंड. गोंयकारांक पयलो चान्स दिवपा जाय स्पीकर सर. आमगे खूब मरीन इंजिनियर्स आहा, डेक ऑफिसर्स आहा आनी रेटिंग्सूय आहा. तांकां सगळ्यांक हितून इंटिग्रेट करून हे मॅरिटायम स्कूल डिझायन करपा जाय आनी 1-2 वर्सां भितर मॅरिटायम स्कूल रेडी जाता जाल्यार हे भुरग्यांक आज ऑपॉर्च्युनिटी दाखोवपा जाय. सो दे कॅन ऑल्सो प्लॅन द कॅरियर इन 1-2 years दॅट दे कूड बी पार्ट ऑफ दीस मॅरिटायम स्कूल स्पीकर सर. MMD आहा स्पीकर सर वास्को, पूण ती चलना स्पीकर सर. ते फूल फ्लॅज करपाची गरज आहा. जेन्ना MMD फूल फ्लॅज जातली तेन्ना मेजर थिंग्स वॉट अ सीफेरर्स नीड दॅट कॅन हॅपन ओवर देअर स्पीकर सर. आनी ती फूल फ्लॅज करून म्हाका दिसता एक नवें बिल्डींग देखून तयार करून दिवपा जाय स्पीकर सर फॉर दी MMD. मॅरिटायम बोर्ड हो सांगत आसा सगळे स्पीकर सर. ड्राफ्ट करपाची गरज आहा आनी ड्राफ्ट करता आसतना स्पीकर सर people from the maritime industry in Goa, they should be called on board in the drafting. And I, being a legislator who comes from a maritime background, I need to be also included in the procedure of drafting of the maritime board speaker sir. Maritime convention centeraची गरज आसा. Why? Because जरी तरी maritime convention center गोंया हाडले जाल्यार revenue receipts generate जातले. People will come here to invest, they will come spend time and be part of the convention. All shipping companies can come here speaker sir. So this is a very important capital investment so that we get revenue receipts. Speaker sir, Noshtyar is where amazing concept, the river Sal and the Arabian Sea meets. हे गोंयांत एकू कोणी जाता स्पीकर सर, ते मोबरार आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी हुंय गोंया एरेबियन सी आनी रिवर साल मेळपाचो हो संबंध जो आसा स्पीकर सर, हो संबंध प्रिजर्व करपाची गरज आहा. हो संबंध प्रिजर्व करपाची गरज आहा. थिंग इरोजन जायत आसा आनी ते इरोजन जरी तरी आमी बंद करतले, त्यो बोट्यो एक्सिडेंट जाता, बोट्यो मोडटा, सो तें करतले जाल्यार ते नोश्त्यार आमी एक ट्रेनिंग वॉल करपाची गरज आसा स्पीकर सर. रिवर साल स्पीकर सर ड्रेजिंग करता त्या मातयेचो हिसाब आसता, कितली माती काडल्या कितली मातली काडना ती. म्हाका दिसता स्पीकर सर हाजेर एक बरी नदर मारून परत जेन्ना आमी एक सिस्टम तयार करता, हाऊ डू वी एन्श्योर दॅट द बेड is clean, the river bed has to be clean, the depth has to be equal for a consistent level speaker sir. Tenna ye desiltingache effect zatlo speaker sir. Demand number 7, we should protect our old, just give me 5 minutes speaker sir, protect our old survey plans. This is the demand. Collector, demand number 16, collector south, time bound services जायना speaker sir. डिजास्टर मॅनेजमेंट इज इन डिजास्टर. जेन्ना घराचें झाड पडटा तेन्ना म्हाका दिसता लोक कितलेसो त्रास जाता, पूण डिजास्टर मॅनेजमेंटाक गेलो सपोर्ट विथीन फ्यू मिनट्स पावना, आनी पावलो जाल्यार तेमचे कडेन इक्विपमेंट आसना. तांकां फायनान्शियल सपोर्ट कलेक्टराक मागपाक गेलो जाल्यार कलेक्टर म्हणटा 25,000 काडून पंचायती दिल्ली आसा. पंचायती 25,000 दिवन कितें मेळटा स्पीकर सर? जरी तरी इकरा पंच आहा जाल्यार एकल्या 2,000 पडटा. So how are you going to cut these trees speaker sir? There should be direct fund available, direct access to contractors available in an emergency, so that the collector has the power to send the labor, send the contractor and to cut these kind of trees when they fall on the houses and to help the people. Protect low lying fields from land filling. This is not happening speaker sir. Kityak land filling jenna jata the restoration of land जायना speaker sir, because we don't have a process. Who is going to pay for restoration? We tell the person to restore the land. जो कोण land filling करता ताका सांगता आमी, ऑर्डर दिता, सगळे काडटा, बट तो करना, तो परत मागीर कोर्टांत वयता, स्टे ऑर्डर हाडटा. So this has to be solved. 2 more demands.
Demand number 33, mutation cases भरपूर pending asa. Speaker sir, Kumdat building in Margaon needs to be protected and also the records needs to be preserved. Encroachment on Kumdat land should be stopped, Speaker sir. People finally approach to the officers of the Kumdats, but finally officerank jori to approach zalo officerank koson thank answer mena, Speaker sir, about the Kumdat So I think this has to be protected आणि आम्ही सारखी काळजी घेऊन हे करपाक जाय, Speaker sir. Demand number 52, labor welfare schemes should reach to the people in a much better way, have proper check for the welfare of laborers at different industrial estate. Speaker sir, engage with welfare and health check kona, Speaker sir. These are the people who will spread a lot of diseases in case of an outbreak of anything. 2 more. Helping with the schemes and financial to local laborers and promote them, Speaker sir. Have proper data of migrant laborers. More rigorous approach towards data management of migrant laborers is required, Speaker sir. Demand number 60, last. Employment. Support youth who are unemployed. 80% job to Goans in private sectors is never been fulfilled, Speaker sir. 80% of jobs we are never able to fulfill this. Yeah, fulfill korpaची तयारी करपाक जाय. उलोयन वयताय. पूण ज्यो इंडस्ट्रीज आमी आपयताय ते इंडस्ट्रीजांक करपाक जाय आनी एक्झिस्टींग इंडस्ट्रीजांक आमी कितकोन 80% फील कोतले ते आमी तयारी आज प्लॅनिंग करना जाल्यार केन्नाच जावपाना. हॅव सेमिनार्स for the youth to take up entrepreneurships and make easy loans available, Speaker sir. Easy loans, small loans with ideas, with backup. Unemployment rise should be controlled. Unemployment rise control korpak burgyank entrepreneurs जावपाक मुखार काडपाक जाय, Speaker sir. Manufacturing as well as sale ideas दिवपाक जाय, Speaker sir. The last is number 72, science and technology. Government should help the local bodies financially to maintain this, Speaker sir. Should provide more awareness in schools and colleges for garbage segregation. Garbage is a big problem. गोंय धाकटेशें. आमच्यान प्रत्येक रस्त्यार प्रत्येक वाड्याक सान मारपा जाता, Speaker sir. पाल पडटो सान मारपा जाता, इतली साफ दवरपा जाता आम गोंय, Speaker sir. बट हें आमकां जायना, Speaker sir. सान मारून प्रत्येक रस्त्याक एक मानाय घालून आमच्यान ते भाशेन मॅनेजमेंट करपा जाता, Speaker sir. Making sure that our villages are clean. But somewhere something is missing. So I think this kind of mindset should go inside. We have to start training the children right from the KG level, Speaker sir. Policy related to scrapyards already discussed केले, Speaker sir. सगळी गोंय scrapyards आहाय ती आज illegal म्हणून government सांगता, Speaker sir. पूण आमी हे illegal scrapyardsank चलोवपाची आमी permission तशेंच allow करता, Speaker sir. This has to be stopped. Thank you, Speaker sir. Shri Taralkar. Speaker sir, I rise to speak on the demands moved by Honorable Chief Minister and Honorable Revenue Minister. Speaker sir, demand number 26, Fire and Emergency Service. Speaker sir, पेडणे तालुका आमचो सगळो बरो व्हडलो मोठो तालुका आनी सगळे मेजर प्रोजेक्ट्स व्हडले प्रोजेक्ट्स आयज पेडणे तालुक्यान येतात आनी फायर स्टेशन आमचें आहा ते पेडणे म्युनिसिपालिटीन आहा BDO ब्लॉकान BDOच्या बिल्डिंगेन आनी ते फाटल्या वाटेन खंय तरी बारीकशा जाग्याचेर येदेव आनी मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एंटायर कोस्टल बेल्ट आयज ट्युरिस्ट फुटफॉल वाडल्या कारणान जो फायर स्टेशन आहा थंयच्यान आमचे कोस्टल बेल्टार पावपाक कमीत कमी ना म्हटल्यार अर्दे पावण वर लागता आनी तशेंच पत्रादेवी टू मांद्रे आमच्या कोस्टल बेल्ट सगळे कवर करचे पडटा एक फायर स्टेशनान आनी थंयसर एकदां बाजार बीन आसता तेन्ना भायर सरपाक गाडी प्रॉब्लम जाता तेका लागून व्हेरी इम्पॉर्टंट जो रिलोकेशन ऑफ पेरनेम फायर स्टेशन ह्या बजेटान घेतलेलो आहा इमिजिएटली बेगीन हे फायर स्टेशन इमिजिएटली शिफ्ट करपाचें म्हणजे बेगीन बांदपाचें आनी हेका जागो आमचो तुयेन हांगासर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो जागोय आसा थंयसर जाता तितले बेगीन एक आमचें फायर स्टेशन थंयसर पेडणे तालुकाक एक बरे पैकी करून दिवचें दुसरें म्हटल्यार फायर स्टेशनाक सदांच सेफ्टी इक्विपमेंट्स ना खुबशे कमी आहात आनी तेन्ना ह्या ऑफिसरांक ह्या स्टाफाक डिफिकल्टी फेस करची पडटा खास करून पावसाच्या दिसांनी तेका लागून तेंचे बरें वेल एडवान्स टेक्नॉलॉजीचे इक्विपमेंट्स तांकां दिवचे डिमांड नंबर 23 होम स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा मांद्रे पुलीस स्टेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सिरियस आहात आनी तेंच्यांनी सगळे प्रोसेसूय मूव केल्लो आनी म्हाका बेगीन एश्युरूय केला की मांद्रे पुलीस स्टेशन जातलें पूण टुरिस्ट सिजनान जो टुरिस्ट फ्लो आहा
ट्रॅफिक इतले कंजेस्टेड आसता की ते एक वर म्हणजे मोरजेच्यान मांद्रे वचपाक हरमल वचपाक एक वर लागता आनी ताका लागून थंय ट्रॅफिक सेल जावप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. सो जेन्ना हे पेडणे पुलीस स्टेशन मांद्रे पुलीस स्टेशन जाता तेन्ना एक ट्रॅफिक सेल आमकां मांद्रे कोस्टल बेल्टाक दिवचे अशी म्हजी मागणी आसा. तशेंच आरंबोल आउटपोस्ट आयज ती परिस्थिती पळयत जाल्यार कालूच एक न्यूजार आउट जाला की फुडल्यांतले तेजी पांय वाटूच गेल्या. सो पुलीस स्टेशन आउटपोस्ट थंयसर वायट परिस्थितीन आनी थंयसर फक्त 4 स्टाफ आसतात. एंटायर कोस्टल बेल्टाक मांद्रेच्या म्हणजे मोरजी मांद्रे हरमल केरी आनी तेरेकोल ह्या एंटायर बेल्टाक आमकां आउटपोस्ट आहा आनी ताका 4च स्टाफ आहात. ताका लागून जर पुलीस स्टेशन बेगीन जाय जाल्यार आमचो सगळो हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. तशेंच मेन जंक्शन्स आहा मेन पॉयंट आहात एंटायर कोस्टल बेल्टाक थंय सर्वेलन्स कॅमेरा घालपाची गरज आसा जेणे करून क्रायम कंट्रोलान उरतलो आनी क्रायमाचेर हे लक्ष उरतलो. स्पीकर सर, ड्रग्स सगळ्यात मेजर सिरियस इशू. आयज जो रेकॉर्ड दिला प्रमाणे 2022 ड्रग केसीस कमी जाल्या, 2023 ड्रग केसीस कमी जाल्ले आहात. पूण म्हाजो सिरियस एक मेजर इशू आहा ड्रग्सा विशयी. ह्यो कोस्टल बेल्टा खातीर न्हू, आयज आमी गांवांनी पळयतात बारीकशे तोळयो जाल्यात म्हणजे बारीक ग्रूप जाल्ले आहात एज ऑफ 18, 17, 20 इयर्साचे भुरग्यांचे आनी ते बारीक 10-15 जाण प्रत्येक गांवांत खंय ना खंय कोणच्यानी 3 जाणच्या टायमार बसतात. हांव इतलीच मागणी आहा म्हाजी कन्सर्न पुलीस स्टेशन कन्सर्न पुलीस डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष दिवचो आनी जे हे ग्रूप बसतात खंय बसतात कोणच्यान ते आयडेंटिफाय करचे. कित्याक जेन्ना जेन्ना कळ्ळें आनी जेन्ना आवय बापायक सांगूं येता आवय बापूय केन्नाच एक्सेप्ट करना की आपलो भुरगो बापा हे अमकें अशें करता म्हणून. उदाहरण सांगता, हांवें स्वता एका 18 वर्साच्या भुरग्याक रेड हँडेड धरलो आनी जेन्ना तेज्या पॉकेटांतल्यान बारीक कितें पुडी कशी मेळ्ळी तेच्या बापायक आफयलो आनी त्या बापायन कितें केलां काडलें त्या पॉकेटान घातलें. हे तेचें न्हू, तेच्या फोर्सान तेच्या पॉकेटान घातला. म्हणजे आवय बापूय सुद्दां प्रोटेक्ट करतात तांकां आनी ते फुडें वायट व्यसनाक लागता. हे खंय तरी कंट्रोलान हाडूंक जाय. ही जबाबदारी पुलीस डिपार्टमेंटाची, ही जबाबदारी आमची आहा, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हची आहा, तशी स्थानिकांची आसा. कित्याक आयज आमचे फ्युचर भुरग्यांचे आहा ते आमकां सांबाळपाक जाय आनी सांबाळटले सगळे वांगडा येवन ते करचे पडटले आनी सगळ्या डिमांड लागून हो मेजर डिमांड म्हाजो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 25 होमगार्ड. स्पीकर सर, सगळ्यान अजाप अशें दिसता की होमगार्ड्स आहा सगळ्या पुलीस स्टेशनार जे डिप्लॉयड केल्ले आहात, कॉन्स्टेबल जितले काम करता त्याच्याहून चड होमगार्डांक काम पडटा आनी मेळटा कितले 854 रुपीज पर डे आनी ते डेली वेजीस म्हणजे 16,500 सुमार म्हयन्याक मेळटा तांकां. पुलीसच्या कॉन्स्टेबलाच्या हून जर ते काम चड करता हो तेंच्या इक्वली तेंच्या इतकेंच काम करता जाल्यार तांकां कितें तरी बेनिफीट मेळोंक जाय. आयज आमी पुलीस कॉन्स्टेबलांक 13वो पगार दितात म्हणजे आयतार सगळे कॅल्क्युलेट करतात आनी 13वो पगार दितात. होमगार्डांक कितें मेळटा? ते तितलेंच काम करता सो तांकां काय मेळना. युनिफॉर्म एलावन्स पुलीस कॉन्स्टेबलांक मेळटा, होमगार्डांक युनिफॉर्म एलावन्स कित्याक मेळना? सो म्हाजो असो डिमांड आहा की होमगार्डांक जे एलावन्सीस आहात आनी जर तेंचो सॅलरी जर वाडटा जाल्यार म्हाका दिसता तांकांय बेनिफीट जाल्यार 13 पे तांकां 13वो पगार म्हणटा तो तांकांय दिवचो अशी म्हाजी मागणी आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 14 गोवा सदन. हालींच खूब फावटी आयकलां गोवा सदन केन्ना वचोंक ना, पूण हालींच दिल्ली गेल्लो तेन्ना गोवा सदनान हांवें मुद्दाम बूक केलें जाल्यार थंय भितर सरतात वास असलो मारता, रिपेरिंगाक घेतला मेंटेनन्साक म्हणटा आनी थंयसर काय म्हणजे प्रॉपर फॅसिलिटीज ना. सो इमिजिएटली गोवा सदन हे बरे फॅसिलिटीज दिवचे. आनी दुसरी मागणी म्हाजी आहा थंयसर जो स्टाफ आहा तो गोंयचो आसचो, दिल्लीचो आसचो न्हू. कित्याक आमी थंय गेल्या उपरांत तांकां पडलेलें नासता, तांकां खबरूय नासता कितें आनी कितें तें. जर आमचो गोंयचो स्टाफ थंय घालीत जाल्यार आमकांय बरें पडटलें आनी त्या भुरग्यांक बाबड्यांक जॉबूय मेळटलें. तशेंच डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू. हालींच स्पीकर सर, हालींच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान विजीट केल्ले तेन्ना तेंच्यांनी स्वता आमच्या पेडण्याच्या आमदारांनी म्हाका घेवन तेंच्यांनी आमचं व्हिडिओ ब्लॉक म्हणजे जेतून डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस आहा, मामलेदाराचें ऑफिस आहा, सिव्हील सप्लाय आहा, परत सब रजिस्ट्रार आहा, येद्याच्या बिल्डिंगेन ते आहा. तेंच्यांनी पळयलें की सिरियस इशू आहा. तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्टूय केला की ते बेगीन नवीन बांदचे कहे आनी इमिजिएटली डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदारांक शिफ्ट करचे, ते बेगीन करचे अशी म्हाजी मागणी आहा. तशेंच स्टाफ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान स्टाफ डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस आनी मामलेदार ऑफिसान स्टाफाची खूब शॉर्टेज आहा. MTS 4 जाय सद्याच्या परिस्थितीन, LDC 2 जाय, तलाटी 4 जाय,
फील्ड सर्वेयर एक जाय, सर्कल इन्स्पेक्टर एक जाय आनी मामलेदार एक जाय. सो हे शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आमकां आमच्या पेडण्या डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार ऑफिसांनी आहा ते बेगिनात बेगीन फिलअप करचे. कित्याक आयज आमचे हे आयज मोपा एअरपोर्ट येयला, परत दुसरे दुसरे मेजर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येतात, कोस्टल बेल्ट वाडत आहा, टुरिस्ट डेस्टिनेशन बऱ्या पैकी मोठ्यान हे आयडेंटिफाय जाल्ले आहा. सो लोकूय टुरिस्टूय चड येतात, ताका लागून केसीसूय वाडलेले आहा. टेनन्सी केसीस कितलेशेच पेंडींग आहात. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक इतलीच रिक्वेस्ट आहा की जे केसीस जे टेनन्सी केसीस आहा ते इमिजिएटली फास्ट ट्रॅक करचे. कित्याक कितलीशीं वर्सां जाल्यार आमचे शेतकरी जे टेनंट आहात आनी टेनन्सी केसी घातल्यात ते तशेंच पेंडींग आहा. सो बेगिनात बेगीन ते केसीस तेंचे क्लियर करचे आनी तांकां न्याय दिवचो. तलाटी सर स्पिकर सर, तलाट्यांचो मेजर इशू कितें आहा, जेन्ना जेन्ना केरियेच्यान आमचो पेडण्या वयता ऑफिसान आनी थंय जर ऑफिसान जर वचात जाल्यार ते म्हणटा सर्वर डावन. सो जर बारीक सामान्य जर शेतकरी जर थंयसर गेलो, बस धरतलो, थंय वयतलो, त्याचो आख्खो दीस पिड्ड्यार आनी थंय वचोन जर सर्वर डावन म्हणून मेळ्ळें, हे अशें घडटा. एकदां न्हू दोनदां कंटिन्युअसली फाटोफाट घडटा. म्हणजे एक कामा खातीर ताका 2-3 फावटी मारचे पडटा. ते सर्वर डावन जाता तेचेर लक्ष दिवचो. सर्वर या मुद्दाम जाता डावन की ह्या घडटा एक्च्युअल घडटा हेचेर मातसो लक्ष दिवचो. तशेंच प्रत्येक पंचायतींनी तलाटी आहा थंय ते सेम परिस्थिती, सर्वर डावन. तांकां वायफाय फॅसिलिटीज आनी कितें बऱ्या पैकी इक्विपमेंट्स दिवचे जेणे करून सामान्य लोक आहा, बारीक सामान्य शेतकरी आहा स्पेशली, तांकां हे त्रास जावचे न्हू. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंट. स्पिकर सर, हालींच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी बऱ्या पैकी खरोच एप्रिशिएट कर, आख्ख्या गोंय आयज एप्रिशिएट करता की आयज खरीच गरज आहा. आनी आयज भुरग्यांक यंग जे पास आवट जाता तांकां ट्रेनिंगेची गरज आहा. जे जर डिपार्टमेंटांनी खंयच्या गव्हर्मेंट जॉबाक एप्लाय करतले जाल्यार तांकां एक्सपिरियन्साची गरज आहा. ताका लागून बऱ्या पैकी इनिशिएटीव घेतला. पूण म्हाजी मागणी इतलीच आहा, आमी सरकारी नोकऱ्यो आनी सरकार नोकऱ्यो दितले हेचेरूच रावचे न्हू. आमचे कडेन नाजाल्यार आमी म्हणटा की इंडस्ट्री येयला थंयसर आमकां जॉब्स मेळटले. एंटायर कोस्ट फॉर एग्जाम्पल म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आख्ख्या गोंयान कोस्टल बेल्टाक कितलीशींच हॉटेल्स येयल्यात, कितलेशेच शेक्स आहा, कितलीशींच रेस्टॉरंट आहा. ह्यो स्टाफ खंयचो? आमचे कडेन आयज डेटा ना तेचो. इतलो डिमांड म्हाजो आहा की हांगासर तेंचो डेटा कलेक्ट करचो आनी ते तेंच्यांनी जॉबाक कोणाक कामाक कोणाक घेतल्यात, आमच्या गोंयकारांक घेतल्यात की भायल्यांक घेतल्यात हे पयलीं व्हेरीफाय करपाची गरज आहा. कित्याक जर आमकां जर डेटा मेळत जाल्यार डेफिनेटली आमचे जे भुरगे अनएम्प्लॉयड घरा बसल्यात तांकां डेफिनेटली जॉब मेळटले. कित्याक आमकां खुबशे गोश्टी भितरले कितें चल्ला तें कळटलें. एकूच उदाहरण दिता, आश्वे एक हॉटेल आहा, फूल इलिगल बांदला, आख्खेच्या आख्खे इलिगल आनी 35 स्टाफ ताका जायो. 35 एकूच स्टाफ एक बायल वयता थंयसर सकाळचे ते हे करपाक हावजकिपींग खातीर, एकूच 34 स्टाफ नॉन गोवन. सो अशी परिस्थिती आहा. हे एकूच तुमकां नोटिसेन हाडून दिला. अशें कितलेशेच आसतले. जर आमी आमच्या भुरग्यांक जर जॉब थंयसर एम्प्लॉयमेंट जर क्रिएट करीत, आमकां डेटा जर मेळत जाल्यार आमचो प्रॉब्लम मेजर प्रॉब्लम सगळो सॉल्व जातलो. सगळेच आमी सरकाराचेर आनी सीएमाचेर घालून जावचे ना. ह्यो आमकां डेटा आमचे भुरगे प्रायवेट सेक्टरानूय कामाक वचपाक रेडी आहात. फक्त आमकां एम्प्लॉयमेंट या इतलें तेंची मागणी आहा. स्पिकर सर, आय सपोर्ट द डिमांड एंड ऑपोज द कट मोशन. थँक्यू. प्रवीण आवेलेकर, रुदॉल्फ फर्नांडीस. ओके स्पिकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो आहा, तसोच कट मोशनाक ओपोज करपाक हिका उबो रावलेलो आहा. म्हाका डिमांड नंबर 7 सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्साचेर उलोवपाचें आहा. जी आमची म्युटेशन आहा, जी आमच्या गव्हर्मेंटान चालू आहा, हेजो प्रोसेस फास्ट जावंक जायो. आनीक 2 दीस फाटीं आमच्या सीएमानी बऱ्यांतलो बरो एक स्टेप गेल्लो आहा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग करपाक. आनी हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग करतलो जाल्यार ह्या म्युटेशनाची चड आनी चड गरज आहा. कित्याक ही म्युटेशनाचे जी 114 नांवां आहा, ही नांवां सगळीं आज्याची आहा आनी कोण थोड्यांचे पाय मेलेले आहा तेंची नांव आहा. आनी त्या रिजनाक लागून तेंच्यान कितेंच करूंक जायना. फुडें सरतले जाल्यार तेंकां कांय करूंक मेळना. आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग पासून करतलो जाल्यार ती नांवां तेंच्या नांवार आसूंक जाय. तेंकां करूंक हें शक्य ना. ताका लागून हो प्रोसेस फास्ट जावंक जायो. कित्याक तेंचे हेर आसता आनी तेंच्या हेराची नांवां घालपाक हें करपाक हो प्रोसेस फास्ट जावंक जायो. तसोच जेन्ना सेल कोता जेन्ना सेल कोता आमी खंयचे प्रॉपर्टीचो,
ऑटोमॅटीक ह्या 114 त्या मनशाचें नांव येवंक जाय. जो मनीस विकता त्या मनीस आनीक पळय कोण घेता त्या मनशाचें नांव येवंक जाय आनी तेजें ऑटोमॅटीक कट जावंक जाय. कित्याक नाल्यार हो प्रोसेस वाडत वयता आनी आमी प्रॉब्लम मागून घेता. तशेंच 114 कितें आसता, केन्नाय टॅनंटाचें नांव आसता आनीक लीज होल्डराचें नांव आसता, अदर रायट्स कॉलमाचेरय नांव आसता. तेच भाशेन केन्नाय एक ओनर एक लोन काडटा जाल्यार खंयच्या बँकेचो लोन काडला जाल्यार ते लोनाचे पासून डिटेल त्या 114 येवंक जाय. तसोच कितें एग्रीमेंट बा केलेलो आहा जाल्यार तो 114 येवपाक चडांत चड गरज आहा. कित्याक जेन्ना पळय कोण घेवंक वयता त्या मनशाक तेजी डिटेल पयलींच गोमन येता. नाल्यार खुबशे अशें आमच्या गोंयांत लिटिगेशन जाता आनी प्रॉब्लम जाता. तशेंच म्हाका हेजेर उलोवपाचें नॉर्थ गोवा कलेक्टरेटाचेर. हांव त्या दिसा पासून उलयलेलो आहा की ही कलेक्टराची जमीन जी मेरशे आतां कलेक्टरेट आमी बांदपाक केला गोवमेंटान, ही जमीन म्हाजे मामीन आमची लेट MLA विक्टोरिया फेर्नांडीस तेणी तो एक्वायर केल्लो. आनी ही जमीन एक्वायर केल्ली फकत आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या बेनिफिटाक. आतां कलेक्टरेट थिंगा येयलो जाल्यार आमच्या लोकांक फायदो जावचो ना. ताका लागून CMांनी म्हाका एश्युरन्स दिलेले आहा की टॉप फ्लोराचेर थिंगा बऱ्यांतले बरे कम्युनिटी हॉल आपूण बांदतलो म्हणून. आनी हे कम्युनिटी हॉल बऱ्यांतले बरे ते बांदचे आनी तशेंच ताका व्हडले रोड करचे. कित्याक आमचे थिंगा गांव आहा, एक वाडी म्हणून गांव आहा. तशेंच मेरशेच्या लोकांक जेन्ना पणजे वयतले आनी येतले जाल्यार तांकां रोड एक्सेस व्हडलो जावंक जाय. कित्याक पयलेच आमी एक 50 years फुडें आमी चिंतूंक जाय आनी अशें करून फुटपाथ आनी सगळे फॅसिलिटीज ह्या लोकांक दिता तश्यो जावंक जाय. तशेंच म्हाका लेबराचेर उलोवपाचें. फाटीं हांव उलयलोलो की गोंयान ऑलमोस्ट 6 to 7 lakhs लेबर येता आनी पावसाच्या आदीं मागीर ते लोक वयता. मात जेन्ना ते वयता तेन्ना थोडे कितें करता, थोड्यांचे हिंगा कॉन्टॅक्ट्स आसता आनी ते अनऑफिशियली रेजिडेंट सर्टिफिकेटी बा घेता आनी ते मागीर जॉबांक एप्लाय करता. हें जायना जावपाक बऱ्यांतले बरो स्टेप घेतलेलो आमच्या CMान की कार्डां करपाक. ही कार्डां करता ती बऱ्यांतली बरी गजाल जावन आहा. मात ही कार्डां पळय करता ताका फिंगरप्रिंटाची चड गरज आहा. कित्याक नाल्यार नांवां चेंज करूनय कोणी हें करूंक शकता, बोगस करूंक शकता. आनी जेन्ना कोणें बोगस केले आनी तेजे तर कार्ड केलेले आहा ऑटोमॅटीक तो मनीस सांपडटलो. प्लस कोणें पळय बोगस केला तोय मनीस त्रासान पडटलो. कित्याक हें चडांत चड गरज आहा आमच्या गोंयांत हें जावपाक. तशेंच लोकां कडेन अवेरनेस करूंक जाय की जेन्ना हे लेबर कोणागेर कामाक वयता जाल्यार त्या लोकांनी तेंचे कार्ड पयलें पळोवंक जाय. कार्ड पळोवंक जाय आनी कार्डाचो फोटो मारून तेणी दवरूंक जाय. तसोच भाड्याक रावता तेंगेर रेंटाक रावला जाल्यार थिंगासरी तेणी कार्डां चॅक करूंक जाय. ही कार्डां चॅक केली जाल्यार कितें जातलें, ट्रान्सपरन्सी जातली आनी अनटुवर्ड इन्सिडंट जावंक पावचो ना. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंटाचेर. गोंयान भरपूर एम्प्लॉयमेंट, खुबश्या गरीब लोकांक एम्प्लॉयमेंट ना. आनीक एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाज्या हिसपान एक इंडस्ट्री आसची, एक शिकलेल्या लोकांक तशीच शिकोंक नासलेल्या लोकांक. आनी अशी इंडस्ट्री अशी घालपाची की गोवमेंटाकी रेवेन्यू येता पळय तशी, की अशी गोवमेंटाक लॉस जाता तें चिंतपाचें ना. असली इंडस्ट्री घाली जाल्यार लोकांक आमच्या फायदो जातलो. तशेंच कितें जाता, आमच्या गांवांत बायलां आसता तांकां धाकट्या भुरग्यांक पळोवची पडटा. तशींच खुबशे जाणांक तेंचे घरांत रांदचें पडटा आनी तांकां कामाक वचोंक मेळना. तेन्ना गोवमेंटा कडेन म्हाजें मागणें आहा की तांकां घरान जॉब दिवपाक फॅसिलिटी दिवची. तांकां रॉ मटेरियल हाडून तो तांकां दिलो. दुसऱ्या स्टेटींनी कितें आसता की सिल्क कोता, जेन्ना सिल्क कोता गोवमेंट तेंकाडे सुताची बंडलां दिता आनी तांकां मिशिनरी दिता आनी ते लोक मागीर ते सूत कोता आनी एवरी स्क्वेअर फिटाक सिल्काचे जावं कसले तांकां पयशे फारीक कोता. अशें तर केलें जाल्यार एटलिस्ट एक 300-400 रुपया ही बायलां जोडटलीं आनी आमच्या गोंयांत अशें एम्प्लॉयमेंटाचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा पुलिसीचेर. आमच्या सांताक्रुजान आमचें पुलीस स्टेशन आहा, हें फकत पुलीस आउटपोस्ट आहा. आनी जेन्ना व्हडली केस येता तेन्ना पुलीस म्हणटा कितें ओल्ड गोवा वच. आनी ओल्ड गोवा वयतलो म्हणल्यार आमच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता. ऑलमोस्ट तांकां 12-15 किलोमिटर वयचें पडटा. वो तांकां अशें त्रास जावप सारकें न्हू. आनी आदींच आमच्या कलिगान म्हणलेलें आहा की ओल्ड गोवा ऑलरेडी
पुलीस स्टेशन भरलेलें आहा म्हणून. तशें आनी जावपाक नाका. ताका लागून गरज आसा सांताक्रुजान फूल फ्लॅज एक पुलीस स्टेशन जाय. तशेंच एक पुलीस स्टेशन जाय आमचें चिंबला, कित्याक चिंबला हे लोक आमचे भरपूर आहा सुसेगाद लोक. तशेंच एक इंदिरानगर आहा ऑलमोस्ट 50 years ओल्ड. थिंगासर लोक थिंगा रावता. थिंगासरी पुलीस स्टेशनाची चडांत चड गरज आहा. तशेंच पुलिसीन रातचें पेट्रोलिंग करूंक जाय. एवरी सेन्सिटीव स्पॉटाचेर तेंचे कंटिन्युअस तेंचे पेट्रोलिंग आसूंक जाय. कित्याक कसले क्रायम जावं कितें ड्रग्स वा कितें तसलें जावंक दिवंक उपकारना. पयलेंच प्रिकॉशन घेवन आमी कितें इन्सिडेंट जावपाचे ते एवॉयड करूंक जाय. हेजी चडांत चड गरज आहा. तशेंच डिमांड नंबर 26 जे आमचे फायर एंड इमर्जन्सी सर्वीस, आमचे जे फायर ब्रिगेडचे आमचे स्टाफ आहा फायर फायटर हे सारके बऱ्यांतले बरें काम करपी, लायफाची रिस्क घेवन ते लोकांची घरां सेफ करता, लोकांचे जीव सेफ करता. हांकां चडांत चड गरज आहा. तांकां एक फायर फायटींग एक युनिफॉर्म दिवंक जाय. कित्याक ते लायफ रिस्कान घालून ते उज्यांतल्यान पावन वयता. तितलेंच न्हू, तांकां बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी दिवंक जाय. आमच्या टँकर दिवंक जाय तेंच्या फायर ब्रिगेडीक. कित्याक जेन्ना उदीक जेन्ना पळय काबार जाता तेन्ना फायर ब्रिगेड आनी पत्ती वचूंक उपकारना. उदीक काडपाक जावं दुसरी फायर ब्रिगेड येयसर रावंक उपकारना. ताका लागून टँकर कितें वता तांकां मोटर आसता आनी ते खंयचेय बांय जावं कितें तोंय बा लागीं आहा जाल्यार ते थिंगा वयता आनी टांकी भरून घेवन येता. आनी तसलेच नोजल आसलेले आसूंक जाय. फायर ब्रिगेडीक नोजल लागता पळय तसले तेच नोजल तर घातले जाल्यार थिंगच्या थिंगा इजी जातले. तशेंच आमच्या गांवांनी रस्ते धाकटे आहा. गाडयोच वयता, व्हडल्यो गाडयो वचना. कित्याक तांकां कितें तरी एक सिस्टम करूंक जावो की धाकटे फायर ब्रिगेडी करूंक जाय. तशेंच धाकटे टँकरी जेन्ना गांवान वयता थिंगा कोणीय एकलो एक घराक जर उजो पेटलो जाल्यार ताका हेल्प करपाक गव्हर्मेंटान जाता तितली फॅसिलिटी दिवंक जाय. जावं बिचार वयतलो जाल्यार बीच फॅसिलिटी पासून हे फायर ब्रिगेडींक फॅसिलिटी दिवंक जाय बिचाचेर पासून वचपाक. ताका लागून अशें आमच्या लोकांक त्रास जायना पळय तशें आमी करूंक जाय. दुसरें म्हणजे गोवा सदन. 1 मिनट स्पिकर सर. गोवा सदन जे आतां गोवा सदन आमचे दुसरे स्टेटींनी आहा. कितें आहा आमच्या लोकांक खबर आसना. आमचे खुबशे लोक आतां बॉम्बे वयता जावं दिल्ली वयता खंयच्याय स्टेटींनी वयता तांकां खबर आसना हूंय गोवा सदन आहा, हूंय आमचे दिल्ली हूंय आमचे गोवा सदन आहा. तांकां लोकांक खबर आसना. ही अवेरनस आमचे चडांत चड इम्पॉर्टंट. आनी बॉम्बे हांवें पळयलां ते हिसपान तेजे कंडिशन बरें ना गोवा सदनाचे की ते अपग्रेड करचे आनी बऱ्या बरी फॅसिलिटी दिवची. प्लस थिंगा एक मनीसय दवरूंक जावो आमच्या लोकांक हेल्प करपाक तांकां कसली गरज पडली जाल्यार. तशेंच म्हाका एक आमच्या सांताक्रूज आमची 4 हांब्यांनी एक मानोस आहा. ही मानोस सारकी डिलेबरेटेड कंडिशनान आहा. तेजे बीम्स सारके बँड जालेले आहा. तेजे फातर मोडोन देंवलेले आहा आनी ही मानोस आमची केन्नाय मोडोंक शकता. ताका लागून म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसलो आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टरान थिंगा येवन हे पळोवचें. आनी ही तर मानोस तर मोडली जाल्यार खुबश्या लोकांक प्रॉब्लम जातले आनी ती रिपेर करपाक मागीर खूब डिफिकल्ट जातली. ताका लागून आतांच तो ती सारकी करीत जाल्यार आमच्या लोकांकय बऱ्याक पडटले आनी ह्या गव्हर्मेंटाकी फुडें त्रास जावचे ना. तशेंच इंदिरानगर थिंगासर कितें जालां इंदिरानगरान 1 and 14 नांव आहा प्रोवोदरी. मात प्रोवोदरीच्या फुड्यान गेले NOC घेवपाक जाल्यार प्रोवोदरी म्हणटा आमच्या हातीन ना. ते म्हणटा तुमी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन आहा. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक म्हणटा ते म्हणटा प्रोवोदरी जेन्ना आहा. अशें जावंक उपकारना. हें क्लियर जावंक जाय. हें मातशें क्लियर करून कित्याक आमकां थिंगासर खूब कामां करपाचीं आहा लोकांक. ही कामां करपाक म्हाका बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी मेळोंक जाय. तशेंच आमच्या स्कील डेव्हलपमेंटाचेर खुबशे आमची जाणटे लोक घरांनी कितें आसता तेंच्या कडेन मनीस आसना घरांनी काम करपाक. तांकां कोण येयना पयल्यार एक पाट तांकां मनीस सर्वंटाय मेळना. तांकां प्लंबिंगाचें काम करपाक मेळना, इलेक्ट्रिशनाचें काम करूंक मेळना. गव्हर्मेंटान एक नंबर धरून फॅसिलिटी दवरच्यो आनी एक वॅन आसूंक जावो. आनी त्या वॅनान सगळे इक्विपमेंट आसूंक जाय, निसवण आसूंक जाय, सगल्यो वस्तू आसूंक जाय. जेन्ना कितें प्लंबिंगाचें काम आहा एका फोनार तेणी वचपाचें आनी तांकां तेंचे फी घेवपाची कितें ती. मात ह्या आमच्या लोकांक सेफ्टी दवरूंक जाय आनी सारकें तांकां हें करूंक जाय. कितें असल्यो फॉर्मेलिटी आमी दवरूंक जाय फॅसिलिटीज. तांकां त्रास पडना पळय तश्यो. हे आमी करपाची चडांत चड गरज आहा. थँक्यू स्पीकर. श्री प्रवीण नार्लेकर. Speaker sir,
rise to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 15. जे आतांच म्हज्या कलिकान जितान उलयल्लो आसा, कलेक्टर ऑफिस जे पेडण्यान आसा ते ऑलरेडी CM सर येयलो ना म्हटल्यार आतां 2 वीक जाले आनी CM सरानूय पळयल्या त्या कलेक्टर ऑफिसाची हालत कितें आहा ती, कित्याक आयज ना म्हटल्यार थिंगासर सगळीं ऑफिसां आमची गव्हर्मेंटाची आयज त्या हितून मामलेदार म्हणा नाका, रजिस्टर ऑफिस, वुमन चायल्ड आनी BDO बाकीची सगळीं ऑफिसां आयज त्या बिल्डिंगेन आहा आनी ती बिल्डिंगेची हालत सारकी बिकट आसा. ताका लागून जाता तितले बेगीन ऑलरेडी CM सरान सांगलेलें आहा त्या टायमार कितें हे जाता तितले बेगीन तांकां शिफ्ट करचें म्हणून, आनी हांवूय मिनिस्टराक सांगूंक सोदता जाता तितले बेगीन हेजी दखल घेवची आनी जाता तितले बेगीन ही बिल्डींग जाता तितले बेगीन बांदून घेवची. आनी कित्याक ऑलरेडी थिंगासर PWDची प्रॉपर्टी आसा, त्या प्रॉपर्टीन ही बिल्डींग बांदची. तशेंच डिमांड नंबर 33. स्पेशल टेनन्सी मामलेदार हितून आमच्या पेडण्यान खुबश्यो केसी पेंडींग आहा, ताका लागून जाता तितले बेगीन ह्यो केसी बेगीन सॉल्व करून दिवच्यो. कित्याक तशेंच आयज एवरी टायम हांव उलयतां स्पिकर सर, कितें आयज मोपा आमचे लँड लुजर आहा मोपा, आतां इतलीं वर्सां जालीं मोपा स्टार्टूय जालो आनी गव्हर्मेंटाक रेवेन्यू येवपाकूय स्टार्ट जालो, पूण आजुनूय पासून हेंची प्रॉब्लम आजून सॉल्व जायना. कित्याक लागून? कित्याक जाता तितलो बेगीन हांकां स्पेशल मामलेदार लावचो आनी जाता तितले बेगीन हेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे. कित्याक ज्यो केसी आहा पळय त्यो मामलेदाराक दुसऱ्यो केसी दिवच्यो न्हू, म्हाका दिसता हेंच्योच केसी दिवच्यो आनी जाता तितले बेगीन हांकां हे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे. कित्याक आयज इतलीं वर्सां जालीं लोक हांगासर आपल्या ते केसींक लागून परतून परतून कोर्टान वयतात, तांचो टायमूय वेस्ट आनी गव्हर्मेंट हेचेर कांयच आतां कितलीं वर्सां जालीं हांवूय सांगता गव्हर्मेंटाक एवरी टायम हांव हेतून हे स्पेशल केस घेवची म्हणून सांगता, पूण गव्हर्मेंटान खंय तरी हेचेर भर घेवची जाता तितले बेगीन आनी हे तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे. तशेंच आयज ओबीसी सर्टिफिकेट घेतलो जाल्यार रिन्यू करतलो पासून जाल्यार आपलो बापूय बापायचे चेडो समज घेता जाल्यार तेका पासून ते रिन्यू करपाक ते 1968चे डॉक्युमेंट्स हाडूंक लायता, पूण तेंच्या कडेन ते डॉक्युमेंट्स आसना. पूण जेन्ना बापाय कडेन आहा जाल्यार ताका कितें तरी हे म्हाका दिसता ही खंय तरी हे आमच्या MLAक एक पावर दिवचो आनी ते जाता तितले बेगीन हे प्रॉब्लम तेंचे सॉल्व करून दिवचे. तशेंच डिमांड नंबर 23 होम. आयज आमच्या पेडण्यान म्हाका दिसता आतां न्यू प्रोजेक्ट जाता आनी लोकांची संख्या वाडत आसा, ताका लागून हांव थँक्स म्हणटा कित्याक आयज आमचे पेडण्यान 2 पुलीस स्टेशन आहा आनी ह्याच दिसांनी CM सरान न्यू पुलीस स्टेशनाचे ओपनिंगूय केल्लें आसा. आनी पूण त्या पुलीस स्टेशनार दोनूय पुलीस स्टेशनार म्हाका दिसता स्टाफ खूब कमी आहा आनी आउटपोस्टूय जावपाची खूब गरज आहा. कित्याक जे मोपा पुलीस स्टेशन वयर जाल्लें आसा ते लोकांक खूब सफर जाता, कित्याक ते वयर वयचें पडटा. ते जे जाणटे लोक आहा तांकां वचपाक खूब त्रास जाता. ताका लागून म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन खंयसर तरी गांवान आमच्या मोपा सायडीक ना म्हटल्यार हांगा चांदेल गांवान जाल्यार खंयसर तरी एक हे आउटपोस्ट जावचो जाता तितलो बेगीन. तसो म्हाजो एक डिमांड आहा कितें CCTV कॅमेरा आमच्या पेडण्यान खंय तरी हे गरजेचें आसा. कित्याक आयज आमच्या पेडण्यान पॉप्युलेशनूय वाडत आहा. म्हाका दिसता जे मार्केट लायन आहा, मार्केट लायन आनी तशीच पब्लीक खंय आसता थंयसर हे CCTV कॅमेराची खूब गरज आसा. कित्याक खबर आहा, कित्याक आतां एक्सिडेंटल खूब वाडत आसा पेडण्यान. कित्याक पेडण्यान आतां रोडाची हे तितली आजून तो ब्रिजूय जावंक ना, ताका लागून रोडाकूय खूब प्रॉब्लम जाता. कित्याक आजुनूय आतां कितले तेंप जालो हांव सांगता थंयसर हें जावंक जाय आसलें
आमच्या स्पीड ब्रेक जावंक जाय आसले अजुनूय स्पीड ब्रेक जायना ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी हें घेवची भर घेवची आनी जाता तितल्या बेगीन सगळ्या हेका CCTV कॅमेरा लावपाची खूब गरज आहा कित्याक भायलोय लोक खूब येता हांगासर पेडण्यान आतां भायले लोक येता भायले लोक काम करतात ताका लागून खूब गरजेचें आसा हें तशेंच आयज फायर स्टेशन आयज आमचें फायर स्टेशन आसा तें जी पळय मामलेदार आनी ही मुन्सिपाल्टीची आहा बिल्डींग तेज्या एका कॉर्नराक तर हें आहा फायर स्टेशन ताका लागून ही फायर स्टेशन म्हाका दिसता ही जिताकूय तशी म्हाका तेणी तुयात दिला हांव सराक सांगूंक सोदतां कित्याक धारगळे तशी जागा आहा आनी फायर स्टेशन जशें ताका पुलीस स्टेशन दिल्लें आहा तशेंच म्हाका दिसता ताका फायर स्टेशनूय दिवचें कित्याक मांद्र्या आनी पेडण्यां तें डिस्टन्स खूब जातलें ताका लागून म्हाजें सजेशन अशें आहा सरकाराक कितें ताकाय एक फायर स्टेशन दिवचें सेपरेट आनी तशें पेडण्याक लागून कित्याक पेडण्यान आतां संख्या वाडटली ताका लागून खूब गरजेचें आहा पेडण्यां आमचें फायर स्टेशन जावचें कित्याक धारगळे ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन 6000 स्क्वेअर मिटर रोडाचेरूच जागो आहा थंयसर फायर स्टेशन जावपाची आनी जावचें जाता इतले बेगीन इतलेंच ह्या डिमांडाक हांव सपोर्ट करतां थँक्यू श्री कृष्णा सालकर. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 60 एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता की एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी जी आज गोंयान आसा तातूंत खंय तरी थोडी सुदारणा हाडपाची गरज आसा कित्याक खुबशे डिपार्टमेंटांनी म्हणजे ऑलमोस्ट सगळ्या डिपार्टमेंटांनी खुबशे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर लोक आसा जे काम करता 10 वर्सां कोण 15 वर्सां कोण 20 वर्सां पसून आसा आनी आज तांकां खंय तरी तांची एज क्रॉस जाल्या म्हणजे 45 एज क्रॉस जाल्या आनी आतां तांकां फ्रेश जॉबांक एप्लाय करपाक मेळना आनी आतां तांकां ओल्डूय जॉबांचेर कॉन्ट्रॅक्ट काबार जाल्ल्यान तांचेर एक अशी पाळी आयल्या की हांगाय ना थंय ना अशी तांची गजाल जाल्या सो म्हाका दिसता खंय तरी गव्हर्मेंटान हाजेर जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा आनी जांच्यो एजीस क्रॉस जाल्या जांची 45 एज क्रॉस जाल्या तांकां एक स्पेसिफीक तांकां तांच्या खातीर एक कितें तरी एक लॉ हाडचो जाणे करून इतली वर्सां जाणी ती आमकां सर्वीस दिल्या गव्हर्मेंटाक सर्वीस दिल्या म्हाका दिसता ताजे खंय तरी ताका जस्टीस मेळची आनी ताजेरूच खंय तरी इनजस्टीस जावची न्ही अशें म्हाका दिसता आनी अशे खुबशे लोक असल्या खुबशा डिपार्टमेंटांनी अजून म्हणजे भिवन आसा की तांची एज जाल्या आनी तांचो कॉन्ट्रॅक्टूय काबार जाल्या सो तांच्या खातीर एक नवो लॉ करचो असो नाल्यार लॉन कितें आसा तातूंत सुदारणा करची अशी म्हाका दिसता गोवा सदन नाल्यार गोवा भवन म्हणजे चडशे म्हाका दिसता आमी खंयच्याय दिल्लीक कामाक गेले जाल्यार गोवा सदनान रावता नाल्यार गोवा निवासान रावता पूण आज आमी पळयतात की कॅन्सराचें प्रमाण सर स्पिकर सर खूब वाडलां आनी त्या खातीर टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलान आमचे खुबशे गोंयकार वतात आनी तांकां रावपाची सुविधा थंय नासता आनी आज गोवा भवन इनएफेक्टीव आशिल्ल्या कारणान तांकां खूब त्रास जाता आनी त्या खातीर गोवा भवन सरकारान आमच्या गोंयकारां खातीर परत एकदां त्या हातून हाडप म्हणजे ऑपरेशनल मोडान हाडप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा तशेंच गोवा सदन आनी गोवा निवास हाका इमिडिएट मेंटेनन्स करपाची गरज आसा आनी एक मेजर एक जे प्रॉब्लेम जाता एकदां आमकां रातोरात एकदां खंय वचचें पडटा दिल्ली वचचें पडटा आनी तेन्ना आमकां गोवा सदनाची फॅसिलिटी मेळना गोवा सदन बूक करतलो जाल्यार हांगा सेक्रेटेरिएटांतसून बूक करचें पडटा आनी एकदां तूं थंय पावलो सपोज एकदां तूं गडबडीन पावता तुका बुकींग करपाचो चान्स मेळना आनी कित्याक 5 ऑफिसीस बंद जाली की सेक्रेटेरिएट बंद जाली की तुका संक सपोज वचपा जाय जाल्यार त्रास जाता सो ताजे प्रोसिजर्स कितें तरी सिम्प्लिफाय करचे जाणे करून आमी सपोज दिल्ली पसून आसले कित्याक आमी दिल्ली थंय गोवा सदनान गेले जाल्यार आमकां ते म्हणटा आपका बुकींग उधर होना चाहिए सो गोंयान बुकींग जायना सपोज कितें तरी एक फॅसिलिटी आसची की थंय बुकींग करपाक मेळटा अशें जाणे करून आमकां ताजो मातसो बेनिफीट जातलो तशेंच सगळ्यांनी उलयलां तशें थंय गोंयकार स्टाफ आसप खूब इम्पॉर्टंट कित्याक थंय गोंयकार नाशिल्ल्यांक तांकां आमी कोण आयल्या नाजाल्यार कशें कितें आसा तांकां कांय खबर ना सो जाता जाल्यार थंय गोंयकार स्टाफ नेमचो आनी पूण सगळ्यान म्हत्वाचें आसा तें इमिडिएट ताजें रिनोवेशन नाल्यार ताजें काम आसा पळय बिकॉज इट इज इन अ व्हेरी बॅड स्टेट गोवा निवासूय मातशें वायट हातून आसा गोवा सदनान बरो एक स्विमींग पूल आसा पूण तो स्विमींग पूल आज इनएफेक्टीव आसा तातूंत माकड आनी
बाकीच्यो गोष्टी ते खेळटात. सो म्हाका दिसता तें एक करचें. स्पिकर सर, पोलिसाचेर उलयता आसतना सगळ्यांनीच सांगलां की अंडर स्टाफ्ड पुलीस स्टेशन सगळी कडेन अंडर स्टाफ आसा आनी आमच्या वास्को हातून पुलिसान म्हणजे कॉन्स्टेबल तर कमी आसाच, पूण गाडयो आसून ड्रायव्हर ना अशी गजाल जाल्या. सो म्हाका दिसता ड्रायव्हर्स इमिडिएटली खंय खंय ना, कित्याक गाडयो नाल्यार वेस्ट जाता. गाडयो थंय तश्योच पडिल्ल्यो आसा. सो हें आसपाचें. आनी PSIs खंय खंय ना, लेडी कॉन्स्टेबल्स. आज सपोज एक वुमनाचेर क्रायम जालो नाल्यार भुरग्याचेर क्रायम जालो जाल्यार ताका लेडी कॉन्स्टेबल आमचे कडेन आसता. खुबशेदां एक एकदां ट्रान्सफर करतात पूण ट्रान्सफराक रिप्लेसमेंट दिना. ट्रान्सफर मागून व्हरतात पूण ताका रिप्लेसमेंट नासता. सो रिप्लेसमेंट आसलो. उदळ विजय बाब उलयता आसतना ताणें सांगलें की ह्या दिसांनी वॉट्सॅपार नाल्यार सोशल मिडियाचेर खूब अशी कॉम्युनल फ्लेअर अप जावपाची टेन्शन्स पोस्ट येता, ताजेर पुलीस एक्ट करना म्हणून. म्हाका दिसता की पुलीस खूब इफेक्टीव आसा आनी आमच्या पुलिसांनी आमच्या वास्कोन पसून 2 अश्यो गजाली जाल्यो वेर कम्युनल टेन्शन कूड हॅव फ्लेअर्ड अप, पूण पुलिसांनी इमिडिएटली हाडून ताका अरेस्ट करून ताजेर सोल्युशन काडलें. ते अवेरनसूय करतात खुबशे जाण. सो म्हाका दिसता तांकां प्रत्येक गोश्टी खातीर दोशूय दिवप सारको न्ही. स्पिकर सर, होम गार्ड्साचेर उलयता आसतना तशेंच दे हॅव ऑल्सो वर्क फॉर व्हेरी लाँग टायम. आज जे आमचे होमगार्ड्स भाव आसा तांकां पगार तर कमी आसाच, पूण ते जितले पुलीस कॉन्स्टेबल काम करता नाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटांतलो खंयचोय अधिकारी काम करता तितलेच ते होमगार्ड्स काम करता. आनी थोडे होमगार्ड्स जर 15 वर्सांच्या वयर सर्वीस दिल्ली आसा आनी तेय बी खंय तरी आज आपले एज जाल्ल्या कारणान तांकांय भंय दिसता. थोड्यांचे बॉर्डर लायनीचेर आसा. सो तांची खंय तरी एज जाता आसतना तांकांय इमिडिएटली तांकां रेगुलरायज करप नाल्यार कॉन्स्टेबल घेवप. लास्ट टायम पुलीस कॉन्स्टेबल घेतिल्ले तेन्ना 101 पुलीस म्हणजे जे होमगार्ड आशिल्ले तांकां पुलीस कॉन्स्टेबलान चान्स पडलो. आनी बाकीचे जे 84 जाण आसा म्हाका दिसता तेय CM कडेन तांणी अपॉयंटमेंट घेतला आनी म्हाका दिसता CMनूय तांकां सांगलां ते आपूण करता म्हणून. म्हणून म्हाका दिसता तांकांय सपोज केलें आज जे अंडर स्टाफ थोडी पुलीस स्टेशन्स आसा तांकांय खंय तरी वेवस्थीत स्टाफ मेळटलो आनी तांचेरूय इनजस्टीस जावपाना. त्या खातीर जे होमगार्ड्स अजून पर्यंत 84 जाण उरल्या तांकां सगळ्यांक रेगुलरायज करचो असो हांव डिमांड दवरूंक शकता. फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस आमची सगळ्यांत म्हत्वाची आसा आनी आज वायट दिसता की वास्को सारके शहरान आज म्हणजे फूल मुरगांव तालुकाक वास्को वॉज अ सेंट्रल पॉयंट फॉर फायर सर्विसीस. म्हणजे फायर सर्विसाचें बरें हें आशिल्लें आनी आज खंय तरी तें सांकवाळ आनी दाबोलीमच्या बॉर्डरीचेर आसा. सो फाल्यां सपोज वास्कोन कितें दुर्घटना जाली जाल्यार तो टायम पळय घेतलो न्ही तातूंत इट कॅन एस्केलेट. हांगा लायफ आनी प्रॉपर्टी आनी डॅमेज जावंक शकता. आनी तें जे फायर स्टेशन जें आसा तें नवें बांदपाक काडिल्लें ऑनरेबल CM आसतनाच काडिल्लें, पूण ताका आतां 6 वर्सां जालीं अजून पर्यंत तें प्लिंथ लेवलाचेरूच येना. हांवें CM कडेन एप्रोच जालां आनी तांकां सांगलां की तें इमिडिएट स्टार्ट करप नाजाल्यार ताचें काम स्टार्ट करप गरजेचें आसा. कित्याक आज आमकां खूब पयसल्यान आमकां फायर ब्रिगेड येता, कॉल केले जाल्यार पयसल्यान येता आनी ताजे कितें टॅक्निकल फॉल्ट्स आसा बिलां कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटालो की आपली कितें टॅक्निकल गोश्टी खातीर बिलां कितें उरल्या. सो ती कित्या खातीर उरल्या ती CMन म्हाका दिसता फायंड आवट करून ते क्लियर करचें जाणे करून बेगींतल्या बेगीन तें फायर स्टेशन रेडी जावन आमकां वास्कोकारांक थंय फायर स्टेशनाचो त्रास जावचो न्ही. स्पिकर सर, फायर सर्विसाचेर उलयता आसतना आमकां सगळ्यांक खबर आसा राजेश बाबन म्हणलें नितीन रायकार बरो काम करता. डेफिनेटली आमकां तांचेर कोणाचेर डावटूच ना. नितीन हू हेड्स द डिपार्टमेंट बरो काम करताच, पूण बाकीचे जे ऑफिसर्स आसा नाल्यार फायर फायटर आसा ते खूब सुंदर काम करतात. लास्ट टायम आमी टावटे वादळ पयलें, तांणी इतले जीव जोखून आपलो काम केलो. आज ते 24 तास म्हणजे आज इतलो पावस आज गोंयान म्हाका दिसता फर्स्ट टायम इतलो कंटिन्युअस पावस पडटा. लँडस्लायड जायत आसा, खंय खंय झाडां पडत आसा एन्ड दे आर ऑन देअर टोज 24 hours दे आर ऑन देअर टोज. अशें जेन्ना रिस्की काम आसता सर म्हाका दिसता तांकां खंय तरी आमी रिस्क अलावन्सूय दिवपाक जाय. बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी सगळ्या फायर फायटरांक नाल्यार ऑफिशियल्सांक रिस्क अलावन्स मेळटा, आमच्या गोंयानूच मेळना. हांव आमच्या मुखेलमंत्र्या कडेन मागणी करतां की हे सगळे रिस्क अलावन्स आमच्या सगळ्या जे फायर फायटर भाव आसा नाल्यार ऑफिसर्स आसा तांकां हें करचें जाणे करून तांकां आनी इल्ली स्फूर्ती. थोडे पयशे आसात ते कितले 3000 4000 अलावन्स आसात, बट दे गेट तितलोच तांकां एक मॉरल सपोर्ट मेळटा की आपले कोण तरी चिंतपी आसा म्हणून. स्पिकर सर, एक मेजर NOCचो इश्यू आसा
पयलीं खंयचंय दुकान ओपन जालें नाल्यार खंयचें एक एस्टेब्लिशमेंट ओपन जालें जाल्यार ताका फायर NOC वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट. पूण आज खंय तरी फक्त 100 मिटराच्या वयरूच आसत जाल्यार ताका कंपल्सरी आसा. म्हाका दिसता व्हडली जी आस्थापना आसा म्हणजे 100 स्क्वेअर मिटर जे दुकान आसता तो आपली सगळी काळजी घेता. तें मोठें दुकान आसता, मोठो हें आसता, वेवसाय आसता. पूण जी धाकटी दुकानां आसता, जी बाजारपेठीन आसता आनी जंय चडांत चड लोक भोंवतात, म्हाका दिसता थंय फायर सर्विसीस आनी फायर एक्सटिंग्विशर्स आसप नाल्यार तांचे सगळे इन प्लेस आसप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक धाकट्या हातूनच चड एक एकदां उजो पेट्टा आनी थंय एक एकदां फायर एक्सटिंग्विशर नासता, लोकांक पावपाक फायर फायटराक पावपाक त्रास जाता. सो म्हाका सांगन दिसता सरकाराक की NOC कंपल्सरी करची. पूण कंपल्सरी करता आसतना एक सिंगल विंडो दवरून 1 ते 2 दिसां भितर ती NOC मेळटा अशें सरकारान घडोवन हाडचें. तें केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी लोकांचोय जीव बरो सेफगार्ड करूंक शकतले. एट द सेम टायम बाकीच्योय गोश्टी करूंक शकतले. फायर सर्विसीसाक सर ही अशी एकूच सर्विसीस आसा वेर यू कॅनॉट रेड, कोणाचेर रेड मारूंक शकना. पुलीस आसूं नाल्यार खंयचोय बाकीचो डिपार्टमेंट आसूं, एक्सायज आसूं, FDA आसूं, दे हॅव गॉट पावर टू रेड. पुणून फायर डिपार्टमेंट असो एकूच डिपार्टमेंट आसा की तांकां तुज्या बाबा दुकानान फायर एक्सटिंग्विशर आसा की ना, तुवें प्रिकॉशन घेतल्या की ना, नाजाल्यार तुजो खंय इलेक्ट्रिकल पॉयंट आसा थंय तुमी आनी कांय डिस्टर्बन्स आसा की ना, हें सगळें पळोवपाक फायर डिपार्टमेंट कॅनॉट गो देर एंड रेड. सो तो एक पावर तांकां म्हाका दिसता दिवची, जाणें करून इट विल बी बेनिफिशियल फॉर द पब्लीक ऑल्सो. कित्याक पब्लिकेकूय कळटलें. एक एकदां आमी आमच्या हातून इतले गुंद आसतात की आमकां खबर नासता आमच्या इलेक्ट्रिकल सर्किटा कडेन कितें चल्लां नाल्यार खंय कितें डिस्टर्बन्स आसा तें. सो तो एक करचो. सगळ्यांनी वदळ सांगलें की 300 FAR सरकार दिवपाक करता म्हणून. जसो जसो डेव्हलपमेंट जाता तशें जर FAR वाडोवप म्हाका कांय तातूंत चूक दिसना. पूण ती FAR वाडयता आसतना सगळ्या तालुकांनी एक जी एक हायड्रॉलीक माउंटेड प्लॅटफॉर्म हें आसता. आमी पळयलें की पणजे आनी मडगांव दिसता म्हाका 2 कडेन आसा ती वीच कॅन गो व्हेरी हाय. सो तसली एक माउंटेड क्रेन जी आसता नाजाल्यार माउंटेड प्लॅटफॉर्म जो आसता सो प्रत्येक तालुकान दिवपा जाय. इफ नॉट इन द तालुका एटलीस्ट धाकट्यो बकेट क्रेन्स प्रेझेंटली, बट इफ दॅट 300 FAR इज देर यू हॅव टू गिव दॅट हाय क्रेन्स. बिकॉज इवन आतां 5वे 6वो माळो आसलो सपोज फॉर अ फायर फायटर टू गो अप विथ द पायप इज व्हेरी डिफिकल्ट. सो त्यो क्रेन्स आसल्यो प्लॅटफॉर्म माउंटेड क्रेन्स आसल्यो जाल्यार दे कॅन गो व्हेरी इजिली. आनी एकूच म्हत्वाचो सगळ्यात मेन इशू आसा म्हणटा तो आमी पळयतात की आतां पावसान एक एकदां झाडां जेन्ना कोसळटा दे आर इन अ व्हेरी प्रेकेरियस पोजिशन. म्हणजे एक एकदां घराचेर पडपाची आसता. एक एकदां मुन्सिपालिटीक तें मारप शक्य जायना. पूण एक एकदां फायर फायटर थंय पावता बट दे कॅनॉट कट. ते म्हणटा देर आर तांकां प्रॉब्लेम आसता म्हणटा वी कॅनॉट कट, आमचे लॉज डोंट अलाव अस टू कट. सो म्हाका दिसता दीस इज व्हेरी सॅड. आज सपोज एक खंयचेंय झाड सपोज एका कोणाच्या घराचेर पडपा पावला, फायर फायटर थंय आसा आनी इफ यू कॅनॉट कट इट, म्हाका दिसता दीस इज नॉट द रायट हे. सो म्हाका दिसता की सम पावर्स नीड टू बी गिवन टू द फायर फायटर्स. म्हणजे सिट्युएशन पळोवन तांणी ते कट करचें नाल्यार ट्रीम करचें हें म्हाका दिसता सिट्युएशन पळोवन तांकां तशी पावर्स आमी दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, अश्यो ह्या मिनटाचेर उलयता आसतना CM सरान एक बरी इनिशिएटीव एप्रेंटीस स्कीम जी काडल्या ती ताणें घेतल्या. तातूंत भितर खुबशे भुरगे जॉयनूय जाले. आज आमी सगळ्या सोशल मिडियाचेर पळयता खंयचे खंयचे आमी आमदार आसात ते कोण 40, कोण 50, कोण 100 अशे आपले कोणाक वॉर्डांसून घाल्या नाल्यार आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले घाल्या. ते दाखयतात लोकांक की एंड दॅट शोज दॅट हाव सक्सेसफूल द स्कीम इज. सो ती सक्सेस आनी जावपा खातीर म्हाका दिसता की हे जे एप्रेंटीस जेन्ना 1 वर्स कंप्लीट करतले फाल्यां खंय ते गव्हर्मेंट जॉबाक एप्लाय करता तेन्ना खंय तरी तांकां एक प्रेफरन्स दिवचो कित्याक गव्हर्मेंट जॉबाक. कित्याक आज ते एक स्टायपंडाचेर ती बी एक बरी हें आसा. म्हणजे बेकार आशिल्ले परस खंय तरी तांकां 13,000 10,000 पगार मेळटा, स्टायपंड मेळटा, शिकपा मेळटा, काम कशें करतात तें शिकपा मेळटा. म्हणजे गोंयांत वर्क कल्चर कितें तो आज इंट्रोड्यूस जाला. आनी ताज्या खातीर हांव CM सराक खरेंच तांचें अभिनंदन करतां. एक बऱ्यांतली बरी स्कीम ताणें काडिल्ली आसा आनी तें ताणें हें करचें. सर, पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशनाचें उलयता आसतना म्हाका दिसता की आज वास्को, मुरगांव, दाबोले हे तिनूय बेल्ट आज पावसान आमकां कळना पूण देर इज पोल्युशन आनी कोल पोल्युशन खूब आसा. आमी लास्ट टायम पसून हांगा मांडिल्लें आसा. इवन कोर्तालीम टू सम एक्सटेंट
तांकांय लागता. आतां पावसान प्रॉब्लेम जायना कित्याक द कोल इज सेटल्ड, पूण जेन्ना वारें आसता पावस काबार जाता तेन्ना तो वयर उडून वता. डोम स्ट्रक्चर दॅट इज वन परमनंट सोल्युशन. आनी ताज्या पयलीं ते डोम स्ट्रक्चर जावचे पयलीं आज पावसाळो आसा. म्हाका दिसता सरकारान ह्यो सगळ्यो ज्यो MPT आसा नाल्यार अदानी आसा, JSW आसा, हांकां सगळ्यांक म्हणजे एक हें काडपा जाय, सर्कुलर काडपा जाय की दे शूड प्लांट सम ट्रीज. म्हणजे सम म्हणजे आसतना चड भरपूर ट्रीज. दे हॅव गॉट सम ट्रीज वीच गो व्हेरी हाय. म्हणजे तुका वाऱ्यान पसून एक एकदां ते ब्लॉक द पोल्युशन लेवल ब्लॉक जाता. सो ती ताणें आतांच सपोज केली जाल्यार म्हाका दिसता ती 4 आनी 5 वर्सांनी ती सामकी बरी वयर येवपाक शकता, वीच वील एक्ट एज अ बॅरियर टू द दीस थिंग. सर आणि काय ना स्पीकर सर, विथ दीस आय एंड माय दिस थिंग अँड आय सपोर्ट द डिमांड्स ऑफ द गव्हर्मेंट अँड ओपोज द कट मोशन. थँक्यू. श्री अंतोनियो वास. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांगासर उबो रावल्लो आसा. डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू. स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जी केलोसी, कोर्ताली, सांकवाडे जी कमदाद आसा ती भरपूर आसा. आनीक हालींच आमी पळयलां जे केलोसी आनी कोर्ताली हांगासर भरपूर इल्लिगल हिल कार्डिंग चालू आसा. आनी हे हिल कार्डिंग म्हटल्यार म्हाका दिसता रबर जे कन्स्ट्रक्शनाक पर्पजाक ते यूज करपाक हे भरपूर हिल कार्डिंग चालू आसा. हाचेर जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक फाटीं जेन्ना हांव केलोसी कमदादीचो एक प्रेजिडेंट आसलो आनी तेन्ना हांवें हे हिल कार्डिंग जे रबर काडटाले ते हांवें सगळे बंद केल्ले. आनी तेन्ना हिल कार्डिंग जाता तेन्ना तांच्यांनी झोंपड्यो घालून थिंगा हिल कार्डिंग करताले. हांवें त्यो झोंपड्यो तितून मोडून ते आमी हिल कार्डिंग बंद केल्लें. आनी आतां हालीं दिसांनी हें परत स्टार्ट जाल्लें आसा. हांव मागतां आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरा लागीं सरा लागीं जाता तितलें तेणें तें बंद करपाक. स्पीकर सर, तशेंच आमचे कोर्ताली तशेंच केलोसी हांगासर भरपूर जमीन आसा कमदादीची. हांव मागतां आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन की 20 पॉयंट प्रोग्राम आमचे जायते आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जायते बारीक लोक आसा. एका घरान 3-4 भाव रावता. ताका लागून तो 20 पॉयंट प्रोग्राम तर आमची दवरलो जाल्यार आमच्या लोकांक भरपूर बरें पडटलो. तशेंच स्पीकर सर, कोर्ताली, केलोसी, सांकवाल तशीच भरपूर जमीन आसा. तोवूय एक प्रपोजल आसा इंडर जावचो. जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जायते आमचे स्पोर्ट्समॅन आसा जो आमकां प्रॅक्टीस करपाक बाकीचे स्पोर्ट्सान एक्टिविटी पार्ट घेवपाक आमच्या लागीं चडसो आमकां ग्रावंडाक प्रॉब्लम जाता. तोवूय जाता ती भाशेन आमकां एक्वायर करून आमकां दिवचो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 26 फायर एमर्जन्सी एंड सर्वीस. स्पीकर सर, आमच्या वेर्ना जे फायर स्टेशन आसा तांगा भरपूर आमकां शॉर्टेज स्टाफ आसा. लास्ट टायम आमचो फायर जालो आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी कितलेच कडेन आमचो फायर जाल्लो तेन्ना आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाल्लो. हांव मागतां आमचे स्टाफ थंगासर दिवचे कित्याक आमकां थंय भरपूर स्टाफ कमी पडटा. तशेंच जेन्ना पावसा दिसांनी हालीं दिसांनी कितले आमचे झाडां पडलीं जावं रस्त्यार माती पडली थंयसर आमकां JCPक भरपूर प्रॉब्लम जावपाक लागलो. हांव आमचे सगळ्या MLAने डिमांड केल्लो आसा. हांवूय डिमांड करता कित्याक जे आमची JCP जाय सारकी गरजेची आसा. कित्याक झाडां पडलीं जावं माती पडली जाल्यार आमकां काडपाक भरपूर प्रॉब्लम जाता. स्पीकर सर, आनीक डिमांड म्हणल्यार आमचो डिमांड नंबर 17 पुलीस. आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन पॉप्युलेशन भरपूर आसा आनी तुमकां खबर आसा स्पीकर सर, जुवारी नगरचे आउटसायडर जो पॉप्युलेशन आसा तें भरपूर जाल्लें आसा. आनी म्हाका आमचो एक डिमांड आसा जे वेर्ना पुलीस स्टेशन आसा तें भरपूर पयस पडटा. आमकां कोर्ताली पुलीस स्टेशन जावचें हो आमचो डिमांड आसा. कित्याक जेन्ना कोर्ताली जें आमचें आसा तें आमकां सेंटर आसा. जावं जे विलेज आमकां 5 विलेज लागता वेलसांव, कांसावली,
केलोसी सांकवाड हे मिडल आसा आनी ही बाउंड्री आसा. हांव मागता आमच्या सीएमा थंय न्यू मार्केट आसा कोर्ताली थंयसर आमकां एक पुलीस स्टेशन हाडून दिवचें. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Speaker, sir, I rise to support the demands before the House today. Demand number 17, police. Speaker, sir, सगळ्यांक खबर आसा the importance of म्हापसा police station आनी तिचे जे jurisdiction आसा केदें व्हडलें आहा तें. I believe it covers quite a few constituencies, right from Aldona, Seoli, Saligaon, Kalangut, as well as some portion of Thivi constituency. आमकां जायतो त्रास स्पीकर सर जाता, whether it is in terms of staff or whether it is in terms of vehicles that are provided. PSIs have been provided, Tashet, there is a shortage of head constables as well as multiple vehicles. Currently the entire police station is operating with only two-wheelers, and to cover such a big area, म्हाका खरें ते पुलिसाचे चुचरे दिसता, कारण ते इतले पयस भोंवचें पडटा. जेन्ना कॉल येता कंट्रोल रुमा कडेन फक्त एक 4-wheeler आसा, आनी जशें बाय मायकल दिनपरा आनी बाय दिलाला ऑलरेडी उलयला, आमकां खूब गरज आसा टू प्रोवायड इमिजिएट सपोर्ट टू द म्हापसा पुलीस स्टेशन. So demand number 23, home. With the increasing population, there is a lot of increase in vehicular traffic in and out of the city. आणि मोपा जाला तेन्नाच्यान तो ट्रॅफिक फ्लो आनिकूय वाडलेलो आसा. There are multiple junctions that are there, and to manage these junctions आमकां additional staff जाय पडटा. आनी जे sanctioned staff जे आसा म्हापसा पुलीस स्टेशनाचे ते खूब पयलींचे आसा. हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन तेणें आमकां जे आयजचे दिसाचे गरज आहा ते मातशें प्रोवायड करचें म्हणून. Similarly, speaking on fire and emergency services, I think the House has had a very long discussion on the emergency services and all the support that they provide. आमचे कडेन जायत्यो गाडयो आसा, पूण तोहेंच बाकीचे बार्देजाचे आमदारांनी उलयला तोहें. There is not enough support to cover the entire jurisdiction of Mapsa and Bardez. गाडी म्हापशासून अंजुना पावता म्हणसर, नाल्यार गाडी म्हापशासून कालांगूट पावता म्हणसर, नाल्यार बाब काल्लुसाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन इकोशी आनी पोमुर्फा पावता म्हणसर जायतो वेळ लागता. I would recommend some kind of outpost where धाकट्यो गाडी जर दिवंक शकता at multiple locations, it will provide quick relief for the difficulties faced by the neighboring constituencies. तशेंच जेन्ना ती गाडी आल्दोना आसता आनी म्हापशान गरज आसता, ती गाडी परत म्हापशा येवपाक जायतो वेळ लागता. Similarly, when speaking about high-rise buildings, जशें दाजीन सांगलें, व्हडलें झाड आसता, लांब झाड आसता, ते कातरपाक जेन्ना वयता तेन्ना आमचे कडेन mechanism आसना. There is not enough machinery to get to these tall trees and the tall branches. I believe it is important that there is a crane that is provided, a bucket kind of system, which can be elevated and attend to these dangerous trees. Similarly, in terms of skill development, आमकां सगळ्यांक खबर आसा the kind of initiatives that have been provided by the Honorable Chief Minister under the Skill Development Program. I really appreciate all the efforts that have been done over the last couple of months. But I would like to mention that the current situation of the Mapsa ITI is in a very bad situation. I know that the department has moved the students as well as the entire operations to the Porvorim constituency in a building very close to the education department.
हांव विनंती करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक जाता तितले बेगीन तें बिल्डींग जें आहा तें रोखडें घेवचें so that the students from neighboring constituencies like Kolwale, Perne, Bicholi, Thivi, Aldona, Kalangut, they can all attend the classes in a more centralized location. Speaker sir, speaking about revenue, the North Goa Collectorate, बाब जायते जाणांनी आमदारांनी उलयला, the deputy collectors are empowered in terms of the pre-monsoon works that take place, whether it is dangerous trees or the pre-monsoon measures that are required, whether it is about a landslide or a retaining wall or whatever multiple issues that may arise. I somehow feel that the department needs to be more empowered. Toshe Deputy Collector Mapsa has a very small budget, and to cover 7 constituencies that play a very, very important role in the entire portion of North Goa, I think there should be a separate allowance that is given to these areas, considering that it is a frequently visited tourist destination, and there should be better coordination between the departments. Maka muddam sangu sotta haंव फाटले 2 वर्सां I have been taking keen interest in organizing a one-to-one meeting with all the departments before the pre-monsoon sessions, definitely through the efforts of the North Goa Collector, whether it is during the pandemic or whatever situation that may arise. She has been very supportive, but then again, she is also limited to the powers that are there within her. I believe they cannot cut standing trees. Like my colleague Babdaji rightfully said, it is very important that extended powers may be allowed to the departments so that they can decide which tree is dangerous and ask the concerned departments such as the fire or the municipalities or panchayats to execute this. Speaker sir, my colleagues from the Bardes Taluka have spoken about a Bardes Bhavan or administrative block in the city of Mapsa. Mapsa being the capital of Bardes Taluka, I believe in the year 2019, I have moved a note to the Honorable Revenue Minister requesting for an upgradation of the Mapsa administrative building. आणि आयज मेरेन म्हाकाय खबर ना कितलो मुवमेंट जाला तो, पण I would like to request my dear friend Atanasio Monserrat, who is the current Minister for Revenue, under his leadership and with all the support of the Honorable Chief Minister, we expect to have a beautiful building similar to that of South Goa in the constituency of Mapsa, which will cater as a one-stop shop to all the government offices that will cater to the entire Taluka of Bardes. With this, Speaker sir, I would like to conclude and support the motions before the House today. Thank you, Speaker sir. Opposition Leader, Vijay Adimo. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, speaking on home, I do not know, Speaker sir, whether I should respond with anger or frustration. Speaker sir, the crime is on the rise. Crime-related activities are on the rise. There is absolutely no detection or no prevention in place or no proactive measures taken by the police, Speaker sir. Now, Speaker sir, the locals, it is revealed that they are not safe because of these cases. Speaker sir, the growing crimes, rapes, murders, dacoities, drug-related crimes, and the growing crimes and operations in the touristic area. Tourist area, Speaker sir, it has brought very bad name to the state of Goa. Speaker sir, the Chief Minister finds the escape route of blaming migrant as the cause. Speaker sir, Soglang khabar aha that most of the Goans, their sentiments are against migrants. But is it right on the part of the Chief Minister to make such abrasive statements? Speaker sir, if migrants are responsible, from the data it doesn't show. But even if they are responsible, isn't this the failure of the department
why is the Chief Minister escaping rather than taking the blame on the department, Speaker sir? And that's because, sir, the Home Department is sleeping over several illegalities. Itlo illegalities chaltais. Because, sir, first I will speak about the foreign nationals. जे foreign nationals हिंगा गोंयांत येताय under the pretext of the education visa, ये हिंगा overstay कोताय, and this police department is sleeping, Speaker sir. Why I will tell you. I had moved a question 66 on 19 of July 2023, in which it says that the government is awaiting data from the Ministries of Home Affairs on these foreign nationals. How serious are we, Speaker sir? Speaker sir, if you look at the operations of illegal casinos, आज ये casino जे illegal चलताय, प्रत्येक मतदारसंघात ये illegal casino आहे, Speaker sir. आणि ये illegal casino जे आहे, बारीक भुरगे आमगेले काबार झाले, Speaker sir. सगळे जे जोडून आसलेले हे सगळे म्हाका दिसता हेमी हे पयशे हे इलिगल कसिनोन घातलेले आहे. या इलिगल कसिनो विदाउट द कनायवन्स ऑफ द पुलीस डिपार्टमेंट, इट इज अ टोटल फेलियर. स्पीकर सर, मुगेले कॉन्स्टिट्युन्सीन इटसेल्फ देर आर मोर देन 12. 2 दिसां जरी तर पुलिसां सांगले 2 दिसान बंद जाता, पत्त चालू जाता. स्पीकर सर, पयरच्या दिसाक एकलो भुरगो जीव दिवपाक गेलो, कित्याक 6-7 लाख पेडी जाल म्हणून लावलो. एक मिनटां एक ओपन येता. आतां स्पीकर सर, हेजो कंट्रोल कोणाचो हातींत आसा? म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हें नोट करपाक जाय, बिकॉज दीस इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर. आमी जेन्ना व्हडले कसिनोचे लिगलायज कसिनोचे उलयताय, थिंगा गोंयकारांक एंट्री ना, पूण ह्या कसिनोंत हेजो कोणाचो हात आसा म्हाका दिसता एक गरजेची वस्त आसा. स्पीकर सर, द ग्रोईंग टेंटिकल्स ऑफ ड्रग्स, आज ड्रग्स म्हणटाय ते इज नॉट ओन्ली इन द मेनलँड, बिचीचेरू मेळना, सगळे जाग्यार मेळटा. फ्री फ्लो ऑफ ड्रग्स, सिंथेथीक ड्रग म्हणून एक मेळटा. पयरच्या दिसाक आमी एक क्वेश्चन घालो, सिंथेथीक ड्रग म्हणटाय ते कितें? कोण म्हणून लागले डिझायनर ड्रग्स. स्पीकर सर, द रिप्लाय सेज LAQ 3C, it states that the government is aware of the availability. तांकां खबर आहा म्हूण. But Speaker sir, they are relying on the notice and inputs from Interpol. And the Speaker sir, why doesn't the government have its own mechanism to trace this? We know that drugs has been circulating. The Honorable Chief Minister, Speaker sir, needs to look into this very seriously. SIT move start केली with a lot of fanfare आणि बोवाड जालो जे लँड ग्रॅबिंग केसीन आशिल्ले ते. स्पीकर सर, हे SIT वेळार जेन्ना हांकां ऑफिसरांक अपॉयंट केले, जेन्ना इन्क्वायरी चलताली, हे ऑफिसरांक कित्याक ट्रान्सफर केले? स्पीकर सर, इन्क्वायरी ऑन आसतना ऑफिसरांक कित्याक थिंगाचे ऑफिसरांक ट्रान्सफर केले? स्पीकर सर, आय चार्ज दॅट हे थोडेशे जे ऑफिसर आहाय, I will not take their names, I will tell the Honorable Chief Minister that they themselves are combined with these land sharks आणि 4-5 प्लॉट मागताय. स्पीकर सर, हे जावपाक म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हेजेर लक्ष घालपाक जाय. सायबर सेल म्हणून आमगेलो एक आहा, आणि ते सायबर सेलाचे बॅलन्स शीट कितें? वॉट इज देअर बॅलन्स शीट इन टर्म्स ऑफ cyber crime detection and prevention? The Honorable Chief Minister needs to put it on the floor of the House. Speaker sir, जे vigilance department जे certificate दिले लोकायुक्तान certificate दिले 21 of corruption, what has happened with those cases that the Lokayukta had given it to the vigilance department? Speaker sir, the police department एक board झालो की there was a scam with the recruitment scam, आणि जो लोकांमध्ये एक परसेप्शन आसलो पुलिसांमध्ये that went from bad to worse, हे म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन सांगपाक जाय की तेजी इन्क्वायरी कितें जाली. आणि स्पीकर सर, म्हाका दिसता की they are upright officers, there are police officers, they need to be given a free hand rather than political interference and communal prejudice. हें म्हाका दिसता तांकां एक फ्री हँड मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता दिवपाक जाय. एक फंक्शनाक आमी आशिल्ले बाराबोर आशिल्ले आमचे फ्रिडम फायटराचे भुरगे, जॉब तांकां आजून फावो जालें ना. कितलीं वर्सां जालीं स्पीकर सर स्वतंत्र जाल्याक, आनी जॉब आमकां तांकां दिवंक ना. मुखेलमंत्रीन उतर दिलां की तांकां भिवपाक गरज ना म्हूण, आनी येते वर्सां म्हळ्यार तो कंप्लीट करतलो. तांकां प्रायोरिटी दिची, कित्याक तेंगेले भुरग्यांक तेणें म्हाका दिसता जें उतर दिलां तें पाडपाक जाय. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर,
जे फ्रीडम फायटरान ऑल्सो सांगलेले, जे आमचे बाब कुंडे बाब जे आशिल्ले, जे आग्वाद जेलांत जे सोरो विकता आनी त्या फंक्शनाक तेणें सांगलोलें की बाबा दीस सेट्स बॅड प्रेसिडन्स, हें बंद जावपाक जाय स्पीकर साहेब. जे आमगेले कुंकोळच्या गांवांत हांव देव बरें करूं म्हणटा मुखेलमंत्रीक, थिंगा चिफ्टन मेमोरियल म्हणून केलोलो आहा, पूण थिंगा एक रिफर्बिशमेंट जावपाक जाय. स्पीकर सर, दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड, म्हाका दिसता दोग तीग जावन उलयले, टू नोटिफाय द प्लेसीस ऑफ हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स लायक लोहिया मैदान. द गव्हर्मेंट स्पीकर सर जे इन्विटेशन कार्ड दिताय, म्हाका दूख जाता. हांवें गेले ते वर्सा एक ट्विटराचेर पोस्ट केल्लो आनी मुखेलमंत्रीकूय त्या ट्विटराक टॅग केल्लो. जे इन्विटेशन कार्ड हांवें जो गोवा रेवल्युशन डे ओ चिफ्टन रिवॉल्ट, हे इन्विटेशन ब्लॅक एंड व्हायटान दिताय स्पीकर सर, बट इव्हेंटाक बुकलेट जो सगळे प्रिंटेड आसता. कित्याक स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता तुगेले डिपार्टमेंटान करेक्ट करपाक जाय. स्पीकर सर, जे होमगार्डाचे हिंगा सगळे उलयले की दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू रेग्युलरायज द सर्विसीस ऑफ होमगार्ड्स. आज they work tirelessly and put their efforts for so many years. The government must provide proper facilities, जे तांकां हक्कान मेळपाक जाय ते जाय. आनी एक तुजे मुखार हाडपाक सोदता स्पीकर सर तुजे नोदरेन, की जे आतांचे पुलीस डिप्लॉयड आहाय आज, जे सगळे हे दीस आहाय, दे आर नॉट बीन गिवन फूड अलावन्सीस. आय थिंक चीफ मिनिस्टर शूड बी कायंड इनफ टू लूक इन टू दॅट. ते आज जे ड्युटीक वताय ते बाबडे भोंवताय थिंगा, खूंय कोणाको चुकोन पास मेळटो काय म्हूण सोदपाक. दॅट फूड अलावन्स यू शूड गिव दीज police who are working here in the assembly complex, Speaker sir. Speaker sir, speaking on the casinos, आता जे कसिनोचो म्हाका दिसता लिगलायज्ड, हिंग लिगलायज कोण उलयना, कित्या उलयना तो म्हाका खबर ना. हे लिगलायज कसिनोज जे आहाय स्पीकर सर, दे आर द बिगस्ट माफिया. हे हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर, 3 दीस आदीं there was a report that there is a loss of almost 10,000 crores. This is been shown by the Director General of GST. He has trained its focus on casinos in Goa and Sikkim, and he feels that there is a scam of almost 10,000 crores. It could be because of the GST difference of 18 and 28%. But Speaker sir, आज jenna GST component or mining bond ha, I think the Honorable Chief Minister should look into this. We should not rely or not support these casinos when it comes to their revenue deficit. आमकां हा हेजेर म्हाका दिसता माननीय मुखेलमंत्रीन जे रूल नोटिफाय करपाक जाय गेमिंग कमिशनर म्हणून दुसऱ्याक चार्ज ह्या, दॅट यू नीड टू एम्पावर इट. स्पीकर सर, कमिंग ऑन ड्रग्स, जे पयरच्या दिसाक मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता हे जे ड्रग्स आशिल्ले ते लासयले. पयरच्या दिसाक असेंब्ली स्टार्ट जावची म्हणून आमगेलें एक क्वेश्चन आशिल्लें, बट मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय की इतले वर्सां हाऊ मेनी इयर्स कॅन यू स्टोर इट, how many years is it allowed, Speaker sir, to keep these drugs within the police department? You need to clarify, Speaker sir. Speaking on the jail, Speaker sir, the minute you speak about the jail, it sends shivers down the spine. Kine cholta, Speaker sir? Poichya disak IGP gelo, he was surprised that everyone has mobile phones. Speaker sir, जे narcotic substance, जावं arms and weapons, banned substance, material in jails, हे सगळे हिंगा हे जेलींत स्पीकर सर हे मेळटा. स्पीकर सर, हे जेल जे आहाय दे बिकम पॅराडायज फॉर क्रिमिनल्स, एंड द क्रिमिनल्स अंडरगोईंग सेंटन्स हे जेल ब्रेकूय कोताय स्पीकर सर, हे पुलिसा कडेन कमिनात जावन. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हेजेर एक सिरियसली टॉट घेवपाक जाय. स्पीकिंग ऑन विजिलन्स, स्पीकर सर, नाव आमगेले एक प्रश्न आसलो, विजिलन्सा कडेन कितल्यो केशी आहाय. आता vigilance department has failed, or the government has failed to empower the vigilance department with proper manpower, training and equipment. Case कितल्यो म्हाका दिसता मुखार वयताय ते तुका सांगता स्पीकर सर. आता the vigilance department should have a dedicated staff, well trained and should be well equipped with proper gadgets. आता मुगेलो रिप्लाय आहा, हांवें विचारलें की कितले ट्रेनिंग कॅम्प घाल म्हणून. They say that you have done no training camps, no workshops, no seminars were organized by and attended by the vigilance department officials to get acquainted with advanced technologies. From 2019, म्हणजे 4 वर्सां कसल्यो ट्रेनिंग कॅम्प नाय. आता हे आयक, तेंगेल्यो गॅजेट मागेले स्पीकर सर,
कसल्यो गॅजेट आहाय तुमकडे? म्हाका आन्सर मेळ्ळा गॅजेट्स अवेलेबल विथ द विजिलन्स डिपार्टमेंट इज सोनी कॅसेट रिकॉर्डर. आतां खुंयच्या तेंपा कॅसेट रिकॉर्डर स्पीकर सर? सोनी कॅमेरा सायबर शॉट, सोनी हेडफोन आनी इयरफोन. म्हाका दिसता हें डिपार्टमेंट is working under their political bosses. The chief minister, speaker sir, needs to look at that. गोवा सदनाचे चोड उलयना थिंगा गोवा सदनाक स्पीकर सर आमी गेल्ले, आमगेले आमदार गेल्ले, रात्या पावले भिले, रावतले रावपा नाय का मोते गोवा सदना रातचो इल्यार गुडी दिसता. म्हाका दिसता हें मुखेलमंत्रीन हेजेरूय जें कित्याक लोक रावता जाल्यार तांकां बरी फॅसिलिटी मेळपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन फायर एंड इमर्जन्सी सर्वीस. This department is ill-equipped. I'll tell you why, Chief Minister. Tugele staff high. The sanctioned staff, as per my LAQ reply, is 1,106, and you have 899 available staff. 207 are vacant posts. And the Speaker, sir, 86 firefighter, 58 driver, and ultra leading firefighter vacancies available hai. Ye begin to ye borpak jai fire pedot hai. Ye ai kanda Speaker, sir. हांवें जालें की फायर फायटराची डेट दी जे थिंगा फायर जे वॉटर टेंडर आहाय, फायर ब्रिगेड आहाय. आतां स्पीकर सर म्हाका आन्सर मेळटा तेंगेल्यो कितल्यो आहाय, खंयच डेटी आहल्यो. बिचोले स्पीकर सर आहा एक, बिचोली मॉडल आहा 2000चो इन द इयर 2000. स्पीकर सर, वाल्पो इज 2006, म्हापसा इज 2006 एंड पिलेन इज 2008. म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी एक इव्हेंट करपाक जाय. कित्याक इव्हेंट करपाक जाय? 25 वर्सां जावपाचें हे बिचोलीचो जो फायर हे आहा हिंगा म्हाका दिसता 1.5 वर्सांनी आमी एक 25 वर्सान एक इव्हेंट करपाचो आनी 25 करोड मोडपाचे. स्पीकर सर, कमिंग टू द इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी, I do not know whether to call it an act of tragedy or comedy that this website of information and publicity does not recognize Pandit Jawaharlal Nehru as an eminent national figure on the website. Now, Speaker sir, it was Nehruji who was the first Prime Minister of India. He was the first person who sowed the seeds of parliamentary democracy. Whatever may be the politics of the day, Speaker sir, he will eternally remain as the tallest leader of the Indian nation. And that's Speaker sir, Sogle Chandrayaan 3 munon ulaitai. Now Chandrayaan 3, we talk about it. Speaker sir, the Indian Space Research Organization and the Baba Atomic Center, these were, and the Indian Institute of Sciences, these were all initiatives of Pandit Nehru. I am only pointing this out. I have no expectation from the government. Speaker sir, you look at the failure of the government with regards to the RTI Act or to the implementation of 2005. Now, several cases, Speaker sir, are seen that RTI information जे काँग्रेसान एक हत्यार दिल्ले लोकांच्या हातान हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय सरकाराचो प्रयत्न जाला की हे इन्फॉर्मेशन सारकें तांकां पावना. The urgent need of the Chief Minister to promote Goan film and filmmakers. आता जात कितें Speaker sir, the focus should not only be on films shot in Goa. The focus should be on films produced by Goans, made by Goans, and there should be actors, directors, producers from Goa. Speaker sir, films made in Goa are fine, but films made by Goans are super fine. आमच्या रक्तांत थिएटर, म्युझिक आनी हे जे कल्चर आहा हेजेर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन लक्ष घालपाक जाय. स्पीकर सर, आतां हो इम्पॉर्टंट इश्यू जो इव्हेंट्स. स्पीकर सर, हांव सदांच म्हणटा की हो एक इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार आनी कांय हरकत ना मुखेलमंत्री म्हणटा की तो इव्हेंट करता म्हणून, बिकॉज दे आर अकॉर्डिंग टू हिम ही इज परफॉर्मिंग एज वेल. नाव स्पीकर सर, जे इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीचें काडा, इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी जे Speaker sir, they have spent almost 100 crores. They have spent almost 100 crores from 2019 to 2023. And edge by it, there is GAD, there is tourism, there is social welfare, sports, art and culture, and health. Yes, all total matter, it is almost 500 crores. And the Speaker sir, the CAG has stated that this government has not formed its media policy on advertisements. Policy na manon. And it was paying much more for advertisements than the government of India. And the Speaker sir, जे
expenditure incurred zalle from November 2019 to 2022 is around 43 crores 79 lakhs 46,874. आणि advertisementaचे and publicityचे from May 2019 to 23 is 31 crores 37 lakhs 73,867. Speaker sir, of all सगळे पण इव्हेंट जाता आतां स्पीकर सर तुमकां सगळ्यांक खबर आहा एक एस्टिमेटेड कॉस्ट मो आसता कितलो एस्टिमेट जातलो कितल्या इव्हेंटाक पडटले स्पीकर सर 15 इव्हेंट केले आतां स्पीकर सर सगळे 15 इव्हेंटा मध्ये ओनली वन इव्हेंट जे G20चे 8 क्रोजाचे आहले ओनली दीस वन इव्हेंट एस्टिमेटेड कॉस्ट आमगेले रिप्लायन दिला दॅट मिन्स ऑल दी अदर इव्हेंट्स देर वॉज नो एस्टिमेटेड कॉस्ट स्पीकर सर 15 इव्हेंटांतल्यान 12 इव्हेंट पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल दिला आणि ते 12 इव्हेंटाचे 18.49 आता पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल इज बिकम द थंब रूल ऑफ दिस गव्हर्मेंट स्पीकर सर इट हॅज टू बी यूज ओनली ड्युरिंग एन अर्जन्सी आता मुखेलमंत्रीले एक इव्हेंट आहा की आपण 2 वर्सां कोतलो म्हणून तेका 56 लॅक्स कित म्हणे तेकाय पोस्ट फॅक्टो आणि मुखेलमंत्रीक खबर आसूं ना आपण 2 वर्सां काटो म्हणून कित्याक पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल स्पीकर सर स्पीकर सर जे ह्या डिपार्टमेंटान आमकां आन्सर दिला की कितले स्टाफ आहाय अनस्टाफ देर आर अबाउट 54 स्टाफ रायट फ्रॉम MTS टू डायरेक्टर आतां स्पीकर सर हे जे थिंगा स्टाफ आहाय दे आर नॉट trained. None of them of speaker sir have been trained with and none of them have the qualification for event management, engineering, architecture, fine arts, designing. कोणाक हे qualification ना speaker sir. कित्याक speaker sir ये event जाताय? Why an expert is not there? Speaker sir, event cost नु calculatory my additional cost आने था. Speaker sir, this huge additional cost is claimed by the event management agencies because the officials have failed to decide the exact scope of work. Speaker sir, tender float kudai ani maga dista crores of rupees have been spent without estimated cost to give free agencies to the hand, to these free hand to these agencies. Speaker sir, एक event you have with short notice ani ejer maga dista it has been dictated by the OSD of the Chief Minister who also instructs the department to nominate a particular agency to organize events. This speaker sir is in complete violations and regulations of the government. Speaker sir, dotor amgelo dotor aha anta dotor jenna patient elo he will give a prescription. But at the side, if stage bara kon nurse ha, kon compounder ha ko prescription diupa jata speaker sir. Ye maka dista ek important host to speaker sir, je मुख्यमंत्री सांगपाक जाय. Event koda okay, but there should be proper procedures have to be followed speaker sir. Speaker sir, je skill development ache uleita asthana now we need to understand that this ministry works in collaboration with the Ministry of Education and the Ministry of Industry. I am aware because of the launch of the apprenticeship program by this government. What is needed is the consistent and continued focus rather than making it an event for publicity. Speaker sir, 8,000 anka dila. I hope this government is not encouraging dropouts from school. We need to remember that skill development is for all. It is not only for dropouts from the education system. Speaker sir, this government also has failed to increase the advanced courses in the skill development. As per your provisions, because now your director implements major 3 schemes of, one is craftsman training scheme through ITI, one is apprenticeship training scheme, and one is Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana. These 3 schemes, because happens through this department. Now, Speaker, the financial assistance matter is being awarded to BPL, SC, ST categories with a 3 lakh per annum for duration of this training. Ceiling limit gaila and MK toolkit म्हणून 2,500 मेळटाय. म्हाका दिसता Speaker sir, हे वाडपाक जाय आणि म्हाका दिसता हांकां minimum 5,000 per trainee should be given because of the inflation. Speaker sir, official language ache उलयता आसतना I am happy that some of my suggestions were implemented by the Honorable Chief Minister. Speaker sir, but I want to draw the attention. Key Speaker sir, the CM needs to ensure that grants have been given to these people.
in time दिवपा जाय Speaker sir. The government employees need to be trained in this official language. Speaker sir, website जी हा, खंयच्या डिपार्टमेंटाचे वेबसायट म्हाका दिसता you need to put it in order. आमची माय भाशेन तें आसपाक जाय Speaker sir. Now Speaker sir, जे provision or act ha 1987 of the official language act. Under this, only 2 manuscripts in Konkani language are approved for publications as claimed in the performance report. जो performance report आमकां दिला तितून. Now Speaker sir, म्हाका दिसता जे interest of language जे language research cell, the efforts are required from the directorate to enrich this cell by recruiting renowned scholars to the language to enhance the vocabulary and new words. And Speaker sir, this government has failed to give proper financial assistance to Goa Konkani Academy, Konkani Bhasha Mandal, All India Konkani Parishad, Dalgado Konkani Academy. And म्हाका दिसता or government fail जाला. Speaker sir, speaking of general administration, जे decision after decision of the BJP government are turned back by courts. Speakers, a failure of the administration is seen. It is not the government, but the NGOs and the people who are working and protecting Goa. Looks like. Speaker sir, this department needs to be streamlined. In many areas, when the matters are left to the whims and fancies of these officers, there will be no transparency. Now, Speaker sir, contractual staff issue asundi, the government staff they are all dominated. 1 minute. CM. Speaker sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that duration of the sitting of the House by 2 hours. Those who favor aye. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Yes. Because ex post facto approval this is becoming the rule, thumb rule rather than an exception. Foreign trips of several bureaucrats have turned into pleasure trips. Speaker sir, the rule of the economy is violated while you're hiring premises for government offices. Yes, CAG in Makadista audit Kadole. Speaker sir, this government also has failed to maintain several government offices. Ana LAQ reply 139 says that the building of Directorate of Social Welfare, Eksheda Orsa building, it is in dilapidated condition. And Speaker sir, the PWD has done only minor works. And Speaker sir, one of the most important issue, and I feel that the Chief Minister should push for this. Speaker sir, there is a need to notify a separate Goa cadre for all India services as per the provision of the Goa Daman and Diu Reorganization Act 1987, Act number 18 of 1987. Now Section 59 of the Goa Daman and Diu, because of this, the union government amgeli state forms and Section 30 of the Act provides that Goa should have a separate cadre for the All India service. Now, since 1987, since statehood, 36 years we are part of Egmut cadre. That is Arunachal, Goa, Mizoram Union Territory. Ami part hai. This is controlled by the Ministry of Home Affairs. On 9th March 2022, there was a circular by the Government of India that the Egmut strength has to be amended. Now for the state of Goa, we have 23 senior duty posts have been allocated. Chief secretaries, principal secretaries, commissioners, other secretaries, director, etc. The cadre strength of the Goa segment is 43. Now, Speaker sir, this 43 posts, it is filled by the promotion of the Goa Civil Service, Teraza, and direct recruitment, TISA. At present, we have 26 to 27 IAS officers serving the state. Speaker sir, 60 वर्सां जाली लिबरेशनाची आनी म्हाका दिसता the state administration जे आमगेलें आहा, it is being directly or indirectly controlled by the Ministry of Home Affairs. Speaker sir, the Chief Minister is not controlling these officers. For any irregularity or lack of performance, the Chief Minister cannot take action. Speaker sir, the officers of the Goa Civil Service cadre, J. Magadista, who got through promotion, are experienced and have the pulse of the soil. Speaker sir, they have been working for Goa and Goans.
इतले वर्सां हे ऑफिसर काम कोताय पूण तांकां वयर सकयल शंट कोताय दे आर बीन सेंट थ्रू ऑल द डिफरंट लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द कंट्री रादर देन देम using their services for the state of Goa. Speaker, sir, as of now, 10 government officers from Goa segment of Egmut, at any time it will be 13. Speaker, sir, if a separate cadre, suppose Mukhya Mantri in Centera, if this cadres and IAS officers is notified for Goa, as per the provision of the Goa Daman and Due Reorganization Act, firstly, what is the benefit, Speaker, sir? Direct recruit je jata hai, they will be allotted, who are allotted Goa cadre, they will have to learn the local language. Speaker, sir, they will realize that they will have to be in the state except during central duty. Speaker, sir, secondly, the service and the control will be in the hands of the Chief Minister. They will be held accountable. Tisre, at any given time, if you exclude 10 to 12 officers sent to Delhi on central deputation, you still have around 30 officers, of which 13 are from Goa. Speaker, sir, Manor Parikaran, ye 2012 one, letter of withdrawal of consent from Egmut Munon was sent to the Ministry of Home Affairs. Ye maga dista, now is the time for this double engine Sarkar, that they, instead of expecting 150 crores, Speaker, sir, simply demand that the Ministry of Home Affairs notifies the Goa state cadre for IS as per the provision and terms of Section 59 of the Goa Daman and Due Reorganization Act. Speaker, sir, speaking on port administration, and that's because, sir, on port administration, I am striking a caution to this government. There are moves of privatization of jetties. There are also moves of erecting new jetties, supposedly for inland water transport and tourism department. Speaker, sir, this is a serious issue and should not be taken in a haste. Now, I note a provision of rupees 30 crores made for construction of jetties under the Sagarmala project. Speaker, sir, what is this? Is this the renovation of the existing jetties or something else the Chief Minister needs to clarify? Under demand number 67, I observe a subhead maritime school, establishment of maritime board, but no funds, Speaker, sir, are allocated. The Chief Minister may clarify on the same. Speaker, sir, लोकांमध्ये बोर्ड झाला की कसिनो ये शापोरा रिवरांत, जुवारी रिवरांत, साल रिवरांत येतले काय कितें मुखेलमंत्रीन म्हाका दिसता एक अश्योरन्स दिवपाक जाय. I would also like to point out, Speaker, sir, that the budget estimates of 23-24 show a 14.19% rise over revised estimate on the Council of Ministers. Speaker, sir, speaking on waste management. Yes, solid waste management, Speaker, sir, looks like they sagle urban areas je hai. Intunu concentrate kotai. Panchayats, Speaker, sir, are somehow left to defend for themselves. Now, they are pulled by the High Court for failures of solid waste management. Speaker, sir, what they face is deficiency in skills for treatment and management of the waste as well as the financial resources. And thus, Speaker, sir, this government has failed in scientifically handling garbage collected from panchayat areas, garbage collected from municipal areas, garbage collected on national highways, garbage collected from beaches, hazardous waste, biomedical waste. There is no proper methodology with the government for scientific handling and management and disposal of this, Speaker, sir. Piles and itle garbage beaches मेवता, इतले garbage national highway आणि state highways जे मेटा. Scrap yardaचे आम्ही उलयले सगळ्यांनी आणि तेजेर आम्ही उलयना मागता मुखेलमंत्रीन जे सांगला तेजेर म्हाका दिसता पॉलिसीज हांवें रोखडे ताबडतोब गरजेची गरज नाल्यार थिंगा एक व्हडलो डिजास्टर म्हाका दिसता जावपाचो एक शक्यता आहा. Speaker, sir, speaking about collectorate North Goa and South Goa. आता आमकां हे disaster management authority हे म्हाका दिसता has become like a joke. If you look at reply number 143 dated 29 March 2023, इंतून Speaker, sir, हांवें विचारलें तेंकोडे कितें हा गामो कसले equipment हा. Speaker, sir, the State Emergency Operations Center is functioning with one landline phone, one desktop computer, and one LED screen and one printer. Speaker, sir, the emergency response system is functioning with one dual screen PC, with IP phone, one firewall and 8 Mbps,
internet lease line for connectivity purpose. And dusre disaster manage korpak, they say that they have PWD, Water Resources Department, Directorate of Fire and Emergency, Police Department, etc. Speaker sir, answeran somos soile whether there was a meeting. Answer says that the departments have replied to me, they didn't have a single meeting with other associated departments to coordinate disaster management. Yes, poile maka dista ek motten disaster, Speaker sir. Speaker sir, we have to take this seriously. Kidak tuka hobara flooding zata, wildfires zata, somehow we have failed to protect our Mantri lage haंव मागता, take this very seriously. आता साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट स्पीकर सर जे कलेक्टरेटाचे ऑफिस आहले ते बांदलोले काँग्रेसा वेळार तुमकां एक म्हाका दिसता इव्हेंट करपाक ताकाच को ते मेळ्ळे तुमी ते एक उक्त केलो. स्पीकर सर, दिस कॉम्प्लेक्स वॉज इनिशिएटेड ड्युरींग द काँग्रेस रेजीम बट द गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू मेंटेन दिस कॉम्प्लेक्स. जेन्ना हांव पयलो आमदार जालो हांवें हो प्रश्न गायल्लो आनी म्हाका बांदकाम मंत्रीन सांगलोलें की बाबा हे सगळें एक ऑडिट जातलो म्हणून. स्पीकर सर, थिंगा पीपल हॅव टू क्लायम ऑन द सेकंड एंड थर्ड फ्लोर, लिफ्ट चलनाय, टॉयलेटी वास येत जाल्यार गेल्यार स्पीकर सर ताका लोकांक थिंगा वचपा नाका ड्यू टू लॅक ऑफ मेंटेनन्स एंड डेटोरिएशन. जें हें म्हाका दिसता हें बिल्डिंगाचें मेंटेन केलें ना म्हूण हें पडपाचें आहा. स्पीकर सर, मुखेलमंत्रीन मंत्रीन हें मेंटेनन्स म्हाका दिसता दीज आर दी एसेट्स यू नीड टू लूक एट इट. Labor and employment ache ulayta asta, Speaker sir, the Chief Minister has announced that registration with labor and employment for government jobs is not required. And I would ask the Honorable Minister, you kindly enlighten me on what is the role of the employment exchange now. Speaker sir, will the department roll out an employment policy? Is there any policy you should place it on the table of the House? Speaker sir, you see the failure of this government to implement the labor welfare scheme. Now, Speaker sir, as per LAQ 5 dated 22/7/2022, they said that smart cards are being prepared and issued to workmen on employment. However, provision has been made in the Goa Employment and Retirement Benefits Act 2001 for contribution of 5% of the wages by the employer towards their retirement benefits. This, Speaker sir, has never been brought, it is only in the rule book, has been never brought into effect. Speaker sir, this government also has failed to provide healthcare facilities in the industrial labor. Industrial labor are jenna industry in म्हाका दिसता माननीय मंत्रीन ते गेले ऑफिसरांनी थिंगा गेले कुंकोळे इंडस्ट्री एग्जाम्पल दितात थिंगा एक इंडस्ट्रीन 200-300 लेबर रावता. Speaker sir, is it hygienic? Is it fair on our part? Are we sleeping, Speaker sir? I believe that this is a very serious issue and so industry minister सांगता तांकां बाबा तांकां हुंय घातले काय म्हूण मुकोयन जाता. Speaker sir, it is the duty of this government. Law जरी तर administration तेज लागून हांव सांगता Speaker sir, somehow there has been a failure, Speaker sir. Last demand ache yetna, Speaker sir, on the revenue. This department, Speaker sir, is because it is concerned with the main resource of our tiny state. Je maga dista revenue department and TCP department. Both of you all will determine the utilization of our land under agriculture, forest, horticulture, whether it will remain goinkara barabore utle kai. This is, Speaker sir, a very important thing. And there are serious issues in the working of the revenue department. Speaker sir, the amendment done to the Comunidad Act by which power is usurped by the government and officers for allotment, transfer and utilization of land under Comunidad. This is a very serious issue, Speaker sir. Goy bor log BLO hai. Speaker sir, the government today is on a spree in allotting land to any agency or institute from outside can come in Goa and take the land without accountability. Example, I'll tell you, Speaker sir. 50 acres of land is allocated at Darbandara to India International University for Legal Education and Research. But jenna ek Goan, if any institute from Goa goes, Speaker sir, tanka 1 acre pasun medpak trust zade. Speaker sir, the amendment done to the Land Revenue Code has opened the threat of alienation of land from locals, as well as alienation from use marked in the RP through loopholes such as farmhouses and other provisions.
Speaker sir, we expect the Honorable Minister and आमकां हेजेर जाप दिचो की जे टेनन्सी आणि मुंडकार केस आहे जे पेंडिंग आहे इतल्यो for so long, this matter should conclude at the Mamladar and Deputy Collector level. The issue of mutations are delayed. पण कोणागे म्युटेशन्स बिकॉज 14 दिसान जाले एक म्युटेशन नांव आन घेना ते म्युटेशन एक दिसानूय जाल्लें आंत मुखेलमंत्री टायमान न्हू तें पयलींचें एक दिसा भितर इतली सांग्याच्या गांवांत तुका खबर आहा तें कोणागेर तें एक दिसान म्युटेशन जालें कितली जमीन 5-6 लाख जमीन सो बारीक लोकां जाय जाल्यार तें जायना स्पीकर सर दी ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ रेव्हेन्यू had spoken about targets to be given to mamladars and revenue officials. तांकां target दिल्ले in disposing such matters. म्हाका दिसता we would like to know from the na mantri na but I would like to know from the honorable minister ki what happened to this announcement. The government, speaker sir, in short has failed to protect the communal land. The failure of the government to stop illegal constructions. This government has failed to dispose the Mundkar and tenancy cases in a time-bound manner. The failure of this government to protect Kazan land. Speaker sir, एक मोठो हिंगा प्रश्न जालो आणि तो प्रश्न काटा आनी मागीर न्हिदताय पयलीं 50,000 करोडा स्कॅम म्हणूं लागले जुवारीन मागीर 5,000 करोडा स्कॅम म्हणूं लागले आतां स्पीकर सर ते स्कॅम ओ कितें म्हाका दिसता माननीय मुख्यमंत्री जे आमदारान मंत्रीन सांगपाक जाय कित्याक एज पर 11A हांवें एक प्रश्न घायल्लो की गव्हर्मेंट हांवें सांगलां म्हाका की हे स्टेटेड दॅट द लिगल ओपिनियन इज सॉट फ्रॉम जिलमेन कोएलो परेरा and the legal opinion is received pertaining to the matter of the comunidad. Speaker sir, the land is acquired and handed over to Zuari Agrochemicals. Ye maga dista manine mantri or report inga how if table of the house inga kurso je maga dista ani ek important mantri bab mache aik सांगात मी mantri bab उलयात मी जे म्हाका दिसता कुंकोळचे गांवांत मागीर तो आन्सर दिवपा ना मातशें आयक मंत्री बाब मिनिस्टर मंत्री बाब वन इम्पॉर्टंट थिंग इज देर इज अ वास्ट ट्रॅक of tenant land outside the jurisdiction of the adjacent to the Kunkolim industrial estate. Now, Speaker sir, this has been developed by violating the norms of the Goa Daman and Diu Tenancy and LRC Act. Sanad na kaina. Itle expansion thing azala. I expect you to book them under the LRC Act and you have to impose, you have a provision to impose a fine of up to 7 times. Please use this. Thank you, Speaker sir. Yes. Minister. Speaker sir, I stand to reply to the cut motions raised by my opposition colleagues. But before that, let me tell the honourable member of the functioning of my departments. First, I will start with labour and employment, 52 and demand number 52 and 60. The role of the labour department is to implement the various labour laws applicable to different establishments and to ensure that the statutory welfare facilities are being provided by the employers to different working class in the state. The labour and employment exchange does not create and provide jobs, but serves as a link between the job seekers and employers. The youth candidates register in employment exchange mainly to obtain the employment in government departments. Government is in a process to discontinue employment exchange registration card, which is presently one of the mandatory documents for securing government jobs. Employment in the private sector is generated to industries department, and as and when required, personnel department undertakes employment in government departments. It is the endeavour of the government to increase focus on career counselling, guidance for our aspiring youth to pursue the right career choice according to aptitude so that they can join the workforce with better skills for enhancing growth and overall development. Speaker sir, I am replying now to the basically the cut motions.
There was a demand to, under the head Incident Response System, to discuss the implementation of the Labour Welfare Center for Industrial Workers. The Office of the Commissioner of Labour and Employment is running various labour welfare centers in the state of Goa, imparting training in cutting and tailoring to the family members of the industrial workers. Presently, there are 9 labour welfare centers functioning in different parts of Goa. The main aim to start the Labour Welfare Center is to make the family member of industrial workers self-dependent. 2 schemes, namely scheme for supply of sewing machines to the trainees and the scheme for giving stipend to the trainees belonging to the SC/ST community, is being implemented. Head Enforcement of Welfare Fund Act. The Goa Labour Welfare Fund Act 1986 came into force from 26 January 1990. As per Section 14 of the Act, every employee, employer and the government contributes to this fund. Through this fund, the board implements 19 schemes for the benefits of the industrial workers and their families' dependents. During the last financial year, 4,086 beneficiaries availed the benefits, and an amount of rupees 1,41,78,662 has been disbursed. To cover more beneficiaries, the existing wage ceiling for availing the benefits has been removed, and also quantum of benefits is increased. Under the Head Enforcement of Building and Other Construction Workers Act. Under the Goa Building and Other Construction Workers Welfare Board, 17 schemes have been implemented by the boards. Besides that, salary, wages of the staff and other office expenses are incurred by the department. Under the major head 4210, capital outlay on medical and public health provision is made for the Employees State Insurance Corporation, ESIC, directly for purchase of land, etc., for running of Employees State Insurance Scheme, ESSI, in the state. Creation of statistics cell reduced. The department has already initiated the process of collecting the data in respect of number of employees employed in the state of Goa in different industrial establishments by way of portal, wherein the employees are required to upload their details in respect of these employees. As on date, 1,986 employees' data has been captured from different establishments. The process of uploading the data is an ongoing process, and the same is in progress. The department is also in process of developing a system for collecting the data of all migrants and unorganized workers in the state of Goa. Speaker, sir, to handle the disputes of industrial workers in the state, 2 labor codes, namely Industrial Tribunal cum Labor Court and Labor Court 2, are functional in the states of Goa. Speaker, sir, the Apprenticeship Act 1986 is implemented by the Director of Skill Development and Entrepreneurship and not by Labour Department. The trainees are been taken by the department as apprentice for 1 year, and department pays them stipend. To protect the labor rights, the labor laws are being enforced in efficient manner. In order to give relief to the workers, routine and surprise inspection of establishments are carried out by the labor inspectors. Wherever instances of irregularities are noticed in the course of inspection, action have been initiated. Failure to increase minimum wages. Speaker, sir, the minimum rate of wages are revised from time to time. However, the department is in the process to increase further minimum wages, rates of wages in the state of Goa. Minimum wages are sent to the Law Department for vetting, and the moment we get it, the minimum wages will be notified soon. Government basically have already identified as far as the minimum wages are concerned, and they have decided on the increase of minimum wages. Failure of government to maintain data of migrant laborers in the state. The action has been initiated to develop the system of collecting data of migrant workers, and the same will be put in operation within a short span of time.
As far as the healthcare system is there, Speaker Sir, the health facilities to the industrial workers are provided by employees of State Insurance Corporation through employees' state insurance scheme. Those who fall outside the purview of Employees State Insurance Act, management provides them medical facilities. So government to support local laborers for private sector. Providing support to local laborers in private sector is not done by the Labor Department. However, engagement of workers depending upon their requirement and the skill is the prerogative of the employer. This is basically the function as far as the I have replied to your cut motion as far as the Labor Department is concerned. Now, I will go to the Director of Settlement and Land Records. Speaker, sir. The Director of Settlement and Land Records have undertaken important work of computerization and digitization of land records. Under this scheme, the Director has undertaken the project of online updation of land records and generation of integrated land records document. The importance of this project is that it has interconnected all the branch offices of DSLR, including head office, and the data is hosted on cloud through NIC. This would facilitate online generation of updated survey plan of any land parcel through any office of DSLR, and will also enable the general public to have access to the records due to this facility. The public can obtain survey plans of any land parcel in the state of Goa through Goa Online Services. Modern equipment for survey and settlement operation are procured to DSLR for accurate and faster preparation of plans. The machines are capable of measuring distances up to 2.5 to 3 kilometers on land where clear line of sight is available and for regular day-to-day survey works. The work of scanning of balance old records for the purpose of preservation is already taken up through ITG. The work of survey and demarcation of Kumeri cases in the state of Goa has been undertaken on top priority by state of Goa as per the decision taken by the cabinet. The vision map maker data was replica of the plan survey, table survey maps. Sometimes the data of one plan was spilling over to another plan table sheet, and hence the polygony could not be created. Secondly, a consolidated village maps were never in existence. As part of continuation of the said work assigned to the agency, the department deemed to fit to join all the PT sheets to form a village map. Having successfully completed this feat, the data of survey map is now hosted on the cloud through Buna Shaksha platform. The setting up of modern record room in taluka offices of this directorate at Satari, Perne and Mapsa has been taken up, and the estimate of other talukas are waited. The directorate has proposed to conduct training workshop for technical staff on the subject of translation of old Portuguese record, such as Alvara, title, Register do Agremessor, and Auto Demarcação, etc., and training on modern survey equipment is also proposed. Speaker, sir, I shall now reply to the cut motion tabled by the honorable members. Before that, I will go to the Revenue Department. Speaker, sir. Oppose the cut motion. Speaker, sir, as on onset, I would like to state that the head of the capital outlay on public work for the Directorate of Settlement and Land Records has not been allotted any funds, and hence the question of reduction of rupees 100 doesn't arise. The maintenance of the head office is now looked after by the PWD. The head office does require repairs
and maintenance, for which various samples of concrete and plaster were taken for carrying out tests. Therefore, the PW would suggest the ways and means to protect the structure for better longevity. Speaker, sir, Head Modern Equipment Survey Department. Speaker, sir, under this head, we propose to purchase electronic total stations and different global positioning system. The Director of Settlement and Land Record has 11 sub-offices in different talukas, with the exception of the Lone Taluka in Sange. I would be more hotspots for identifying offending structures in CRZ area, beach survey for various public projects such as road widening. I take the pleasure of informing the House that the Department of Land Resources and Ministry of Panchayati Raj has set up 3 continuous operation reference system in our state for enabling optimum use of DGPS instruments. I also would like to inform this House that DGPS instruments are giving higher level of accuracy and fast service. We are therefore justified in placing our demand for purchase of additional ETS and DGPS in the interest of providing quicker and accurate services to the general public and for ushering in projects beneficial to the public. Speaker, sir, the Land Survey Department has already moved a proposal for filling up of vacant posts of LDCs and MTS. The post will be filled up through Staff Selection Commission on regular basis until such time the department has appointed 4 apprentices in ISLR, Margao, and overall 27 apprentices in the whole of Goa. Apart from this, more contractual staff will be made available not only to ISLR in Margao, but also to other sub-offices in the state of Goa. Government to preserve old land records. Speaker, sir, I rise to support the demand number 7 and to oppose the cut motion tabled by Honorable Member Mr. Venzi Vegas. Allegation leveled is refuted, being baseless, is without any proof. Speaker, sir, the Land Survey Department has installed a modern record room with compactors which are dust-proof and moisture-resistant by spending an amount of rupees 1.43 crores, which amount was granted by Department of Land Resources, New Delhi. The old survey plans, soil clarification books, etc. has been duly stacked and preserved in this modern record room. Apart from this, the old legacy records such as Registro de Agrimensor, old cadastral plan, Auto Demarcação, old registers, old index, Comunidad Plantas, title Alvarez, etc., are in the process of scanning, and once completed, the said records would also be placed in public domain. We have been currently issuing certified copies of such old legacy documents to the general public. The department is also in a process of installing modern record rooms in all the sub-offices. As of now, the layout plan of Satari, Bardes, Perne, and Kapian Taluka offices have been approved, and the estimates are under preparation through the PWD. The charge of having not protected old land records is just a figment of imagination of my dear friend. Speaker, sir, I thus request to reject the cast motion and pass the demand number 27. Now I will go to Revenue Department. Sorry. The Revenue Department is a multifaceted and multitasking department and always overloaded with various responsibilities and tasks. The department has brought in various amendments to achieve ease of living. An amendment to the Indian Stamp Goa Amendment Act has been done to amend Article 32, Clause A for including the nomenclature of brother-in-law and sister-in-law by reducing stamp duty, thereby
encouraging registration of gift deed for smooth transfer of properties with close friend, family members and blood relation. In this assembly session, certain more categories of family members such as nephew, niece, son-in-law, daughter-in-law, etc. will be introduced to facilitate smooth transfer of properties within families. Speaker, sir, Government of Goa had notified the Goa East Stamp Rules 2022, whereby the Central Record Keeping Agency is appointed by avoiding fraud and enhancing monitoring of state revenues from stamp duty and to plug any kind of leakages. Sir, Revenue Department has also increased the slab of stamp duties, thereby contributing considerably in revenue generation to the state treasury. Speaker, sir, the government is also in process of introducing a ready reckoner for the purpose of calculation of stamp duty and registration fees so that they do away with discretionary powers of the sub-registered authority by introducing the built-up rate of properties and also revising the minimum land rates based on prevailing market trends. Sir, the government of Goa has reduced the stamp duty on conveyance with respect to cooperative societies and individuals from 3% to 1%, which are registered under Goa Cooperative Societies Act 2001. In pursuance of an agreement of MOU executed on or before 30/3/2014, so as to enable them to execute the conveyance deed and to facilitate them in obtaining clear titles to their properties. Speaker, sir, guidelines for smooth transfer of occupancy of land under Section 37B of Goa Land Revenue Code 1968 has been issued for streamlining the process. Further amendment of Section 30 has been done to clarify that mining leases don't require separate conversion sanad. Similarly, Section 30A is added to give relief and to regularize certain basalt stone crushers and units which were in operation prior to 2007. Speaker, sir, the Revenue Department has carried out amendments to Section 3 and Section 7 of Regularization on Unauthorized Construction Act 2016 by making provisions of Limitation Act and conferring the powers on government for condoning the delay of smooth disposal of applications without causing prejudice to genuine applicant. We have also enhanced the time limit by 90 days to facilitate those applicants who fail to apply within time and giving them opportunity to regularize their unauthorized residential houses. In order to protect paddy fields and promote agriculture, the department has come up with legislation, the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023, and has come into force from 18/4/2023, which will go a long way to protect the agricultural paddy fields for future generations to come. Speaker, sir, further the fast tracking of mutation cases to Dharni Rural Software with modules for Mamladar and sub-register is undertaken. The Revenue Department has taken all efforts to fully implement ease of doing business by issuing all services through online mode. All certificates like residence certificate, caste certificate, divergence certificate, etc. are issued online and can be availed by sitting at home. Similarly, all conversion sanads are issued through online mode by reducing personal interface. Speaker, sir, the mutation of documents is brought under National Generic Document System, wherein sub-registrars themselves can do the mutation in certain cases. This is implemented on pilot basis in the Office of the Civil Register, sub-register Ponda and Perne, and will be implemented in all other sub-registered offices to ensure quick mutation in record of rights at the stage of registration of document itself. Speaker, sir, in order to fast-track the mutation and partition process, the department has given powers of mutation and partition to ISLR and state register. The department has also implemented the property register wherein latest information on survey plans, agriculture, zoning, etc. are available in public domain at the click of a button.
The property register will also be upgraded by bringing on board more departments like PWD, electricity, financial institutions, judicial and quasi-judicial courts, etc., which will enable the general public to carry out due diligence by themselves before purchase of any land. The linking of financial institutions, judicial and quasi-judicial courts with property register will enable the citizen to know how encumbrances are pending litigation pertaining to any land. Any encumbrances are pending litigation. Speaker, sir, the Revenue Department, as a step towards preventing land frauds in the state, is in process of linking the record of rights with Aadhaar number so as to enable a warning message through register mobile about any change in record of rights pertaining to the said survey number. Speaker, sir, the Revenue Department and DSLR are in the process of setting up various modern record rooms and development of mobile applications to locate and identify properties on real-time basis. Speaker, sir, the Revenue Department has already implemented new initiatives such as insurance of caste certificate of children of single mother, issuance of divergence certificate for deceased, etc., along with simplifying the online renewal process for issuing caste certificate for OBC by limiting up to 3 documents, thereby benefiting the citizen applying for such service at large. The department is exploring the proposal for amendment to strengthen the operation and management of sluice gates and tenant association. Speaker, sir, the department is in touch with personnel department for expediting the process of filling up the vacant posts of deputy collectors and mamlatars for smooth conduct of hearings and for expeditious disposal of cases in a time-bound manner. A robust monitoring mechanism is put in place to monitor the disposal status by each and every revenue official, including mamlatar, joint mamlatar, deputy collector, administrators of Kumdar, etc. Both the collectors are monitoring it on regular basis, and considerable progress has been noticed in the recent days in disposal of cases. Speaker, sir, as a result of heavy rains this season, there were damages due to trees getting uprooted, flooding, etc. A total 190 claims were sanctioned, amounting to rupees 32,21,655 as compensation to victims of North Goa district under the norms of SDRF and NDRF. Central government claims for ex gratia assistance of rupees 50,000 for the next of kin of deceased has been dispersed due to COVID-19, and the collector chairman of DDMA North has approved 94 claims and dispersed a total amount of 47 lakhs. And also, collector chairman of DDMA South has approved 40 claims and dispersed a total amount of 20 lakhs. Speaker, sir, the department, realizing the fact that only a trained force can be the best to tackle any disaster, has ensured to train all manpower in disaster state management skills. According to government, government has nominated GPAD as the nodal training institute to train officials of all the line department. Various training programs have been conducted to various department offices. The training program of disaster management was conducted by NDRF team on 8/3/2023 at Menezes Braganza Hall. Mock drills were conducted to test the preparedness of the state machinery. In order to enhance the response of the state towards disaster management, the state government has allotted land of 25,000 square meters at Asnora for establishing RRC of NDRF. Once it is established, a trained team of professionals of NDRF will be available to respond to any event of disaster for the state, which will enhance the response time and save life and properties of people. Speaker, sir, to strengthen SDMA and DMAs, rupees
37 lakhs provision has been made to improve the effectiveness of all SDMs, SDMAs and DDMAs. Revenue Department has already given funds from SDRF to both the collectors to tackle disaster to pay compensation to the victim, loss of property and life. In order to assist the local bodies for cutting and pruning of dangerous trees, assistance of rupees 1 lakh is provided to Corporation of City of Panjim and rupees 50,000 each to A-class municipalities, rupees 25 to B-class and C-class municipalities, and rupees 25 to each of the panchayat as financial assistance from SDRF funds. The state government has already decided to place at the disposal of deputy collectors and SDO an amount of rupees 5 lakhs each for immediate expenditure to tackle any disaster. Basically, this was only 25,000 was the limit of a deputy collector. So we have increased it to 5 lakhs rupees just today. Speaker sir, to enhance the response to any disaster, ERSS dial 112 with respect to disaster management is made operational. The common alert protocol was also initiated. We have issued 5 red alerts until now, which was received by nearly 25 lakh subscribers all over Goa, of which approximately 9 lakhs are from coastal areas through common alert protocol. Government has notified local contingency plan for mass rescue operation at sea. Revised Goa State Management Plan has been prepared in line with National Disaster Management Plan 2019 and will be uploaded on the government official website of Goa SDMA. Speaker, sir, the disaster management plan for both North and South Goa district disaster management authorities have also been updated and are available on the Goa SDMA website. The communication plan 2023 at state and district level has been prepared and a pocket booklet of the same has been circulated to all the line departments. Speaker, sir, Goa SDMA has framed guidelines on minimum standard of relief and the same is approved by government. Government has notified the IRS incident response system at state and district level. Upscaling of APDA Mitra scheme. Directorate of Fire and Emergency Services made the nodal agency for scheme and has trained 271 APDA Mitra, including 31 APDA Saki, female volunteers. ERR kit has also been provided. The department will train and engage more APDA Mitras and APDA Sakis in future. Sendai framework for disaster risk reduction SFDRR scheme. Under this Pan-India scheme, the government of Goa has appointed one senior consultant and one data entry operator for strengthening of SDMA. Honorable Prime Minister's 10-point agenda for disaster risk reduction. Roadmap of DRR has been prepared by all the line departments. Under National Cyclone Risk Mitigation Project, NCRMP-2, Water Resources Department, WRD, is made a nodal agency for the project. Speaker, sir. Multi-purpose cyclone shelters have been completed. 25 number of out of 38 early warning dissemination system EWDS towers have been installed along the coastal line of Goa. Underground cabling up to the length of 23 kilometers has been done for the entire coastal village, Anjuna, with the expenditure of 840.80 lakhs. 57 number of shelter level trainings and capacity building training has been completed by GPAD. Government has constituted Cyclone Shelter Management and Maintenance Committee with honorable MLAs of the respective constituencies. Emergency centers, shelters
Additional 259 schools and 132 community halls have been identified. Emergency centers in both North and South District with also all basic facilities. Training and mock exercise. Speaker, sir. 3 days basic training on CBRM, emergency management for airport emergency handling of Goa and Sea Port authorities was successfully conducted by National Disaster Management Authority, NDMA at Mopa Airport and Mormungao Port Authority in collaboration with Goa State Disaster Management Authority. A state-level table top exercise TTX and mock exercise on cyclones was conducted by Goa State Disaster Management Authorities in collaboration with National Disaster Management Authorities on 1st and 3rd March 2023 with active participation of both DDMAs and all line departments. Setting up of State Emergency Operation Centers, SEOC. Government has appointed 8 data entry operators for operation of the State Emergency Operations Center, SEOC, on 24/7 basis functioning. Upgradation of fire services. Government will extend and modernize the fire services in the state in terms of National Disaster Response Fund under preparedness and capacity building. This department is also coordinating with the line department to furnish the list of equipment and machinery required by them to tackle any disaster. Additionally, needful equipment will be procured through SDRF and will be handed over to the line departments. Speaker, sir, the important land acquisition projects which were undertaken under the policy of procurement are Mopa Airport Project, construction of 2 MLD sewage treatment plant, single lane bridge in Dongring Village Panchayat at Azosim Mandur Approach Road, construction of road for electronic city in Tuve Village in Perne, widening of road and site protection wall in survey number 283/7 at Morumbi de Grand Tiswadi. In order to achieve the vision of Honorable Prime Minister of providing online connectivity throughout the country, the state government has granted so far 28 sites for erecting BSNL towers to the remote part of Goa free of cost. Waste management is sorry. As far as the reply of Revenue Department is concerned. Now, our Honorable Member Dr. Carlos Ferreira has raised an issue that repair of South Goa Communal building. So we will take the stock of the situation and hold a meeting with the stakeholders. And salary towards the staff of communal employees from North Zone. The pattern of assistance has been issued by a grant of salaries of rupees 250 lakhs towards salary grants and retirement benefits for Comunidad employees of North, Central and South Zone as per record. The following amount has been disbursed. So we'll see what, once, let us first complete this thing, then we will see. If we need more funds, then we will see. Difference in calculation of Derema. As per the Code of Comunidad, 10% of the net income in the budget contributes to Derema. Presently, Derema is collected as per the expenditure of the office of the administrator, and it is proportionately divided amongst all the Comunidad as per the annual income. Okay, now as far as you had raised that Bhumiputra bill, the department is exploring the possibility of amendment withdrawal of the said bill. Honorable Member Mr. Michael had raised the issue. A revenue bhavan at Mapsa
record room rebuilt, no place to hold meetings. Speaker, sir, I shall examine the issue of construction of revenue bhavan at the existing place. So I will come one day for a meeting. We can have a meeting and we'll decide. And mutation conversion to be disposed in a time-bound manner. In order to fast-track the mutation, the department has given powers of mutation to sub-registrar, that I have already mentioned. Online service is not working problem. Huh? Sorry? So I will just, yeah, time-bound. See, it is with two departments. It's my department and the law department. So I will speak to the law in this thing also. Because sub-register comes in the law department. All paperwork is correct. Yeah. That is why we are doing a sale deed. Right. Speaker sir, sale deed आम्ही कित्याक करता? Sale deed करता paperwork correct. Honorable So member. you give a assurance Honorable that you member. complete in 15-20 days. Let him complete first. No? No, he is saying that sub-register is doing. I am requesting that he is not doing. I am telling him that his department only has to do it. Sir, discussion करीत गेल्याला खूप वेळ लागतो ना तो. Important matter, CM. The whole of Goa goes for mutation, whether it is deed of succession, gift deed, sale deed, or any other deed, partition deed. Mutation, without mutation, bank is not giving loan. Now let me, I will sit down with my colleague and I'll just find a solution to this problem. Thank you. Speaker, sir, demands raised by Honorable MLA Mr. Dikamar Kamath. The condition of South Goa building. The Collector South has taken up work for maintenance of the repairs of all the toilets of Matani Saltana Administrative Complex, Margao. In consultation with PWD and the work order will be issued by PWD to the contractors. Out of total 26 toilets, only 4 are non-functional. I know even when I visited, I saw it was in a little bad state. We will have that thing done. Lift to it chalna tinga. Lift to it chalna. Lift in the South Goa district chalna. No, I checked last time when I just found out. And the cleanliness also is nothing. Because that moss and all basically has been the same. Okay. Now, provided online service dedicated revenue department. Then, as far as Mr. Ganesh Gaonkar, anything else was your this thing? No, USI Hospital, we have already taken a meeting and we have rejected their proposal as far as basically making it on this thing. Yeah, by corporation. Now we have actually a new hospital will be coming up in the north, which basically they will be running that hospital. Yeah, but this hospital we have said we will be retained by this. Because then, as far as Mr. Ganesh Gaonkar, not there? Na. Okay. Elton is there? Not there. So I should not answer this. Mr. Reginald had asked for one. This thing, what is that? This thing? The survey number mentioned by Reginald has been examined and necessary action shall be taken. One thing has already been actually reverted back. I've got this thing also. Yeah, reverted back. Yeah, I'll give you the full details of this. Yes, tell me. No, we will. No, CM said that we will extend it for another 90 days. We will extend it. Okay. Now, who else had raised an issue? Ankush. Alex. Okay, demand raised by our Honorable Member, Mr. Viresh Bolkar. This is under Land Revenue Code, okay. Speaker, sir, the Honorable MLA has spoken the provision of Rule 5, 10 and 17 of LRC, Duties and Functions of Rules 1969, as regards to maintenance of diary by the Revenue Inspector. The need to have such diary does not arise as the post of Revenue Inspectors has not been filled by us. Our government has appointed a full-fledged talati for every village and hence the need to be touring in different villages doesn't arise. As regards reporting about
diversion of land. The Talati of every revenue village reports about any such diversion by filing a checklist in terms of Section 33 of Goa LRC. Tenancy cases not cleared within 6 months. Directions are already given to both the collectors and to conduct review for speedy disposal of the cases. See, now in this last 1 year, North Goa collector has cleared 978 cases as far as the tenancies are concerned, and South Goa has cleared 513. And I'm in constant touch with both the collectors basically to get a report on all these things. New Mamlar has been appointed for reducing the pendencies. 10 new Mamlaras basically have just been appointed. So as far as their placing is concerned, that Honorable Chief Minister, Personnel Department will do the placement. Yes, tell me. Regarding LRC functioning that is not been functioned properly. Okay. So that was our major point, and it is written in the LRC. तेका पूर्ण करून येते. Yes, tell me. No. What is not taking place? What is not taking place? Tell me. What is not taking place? Recruitment झाला म्हणून सांगला no personal development personal department will do the placement. As far as Mamlara is concerned, see, Mamlara's recruitment comes under GPSC. Now, just the file has been cleared, 10 people have been selected. Now, the posting is awaited. Now, Chief Minister will basically do the posting, I think, one of these days. See, we are following on daily. See, Speaker, sir, assurance means I've been telling you, no. The collector, basically North and South collectors are monitoring. They have every week they have meetings with the deputy collector, with the mamladars and all, and they are actually looking at the pendency of the cases. And why basically if there's any delay, they question basically the mamladar for the delay in the matters. How many months will be required? See, now as I told you, in 1 year's time we cleared 978. And in different cases, there's a different, basically, see, some, the lawyers basically take adjournments as far as the things are concerned. Something, if there is, hairs are to be brought on record and all. So some things basically take time. But we are following on. Be rest assured, we will do the needful. Okay, okay, as far as scrapyard and everything, there's a draft policy. As I told you, scrapyard policy is formulated. Within 3 months' time, it will be in place. Okay. Dr. Chandrakant Shetty, re-application as person in Tillari, during Tillari Dam construction. Last week, collector had called PWD to submit all the documents, old documents, order communication from Maharashtra side. The said documents are received on 21/7/23. Now collector will be passing order to make them occupancy class 1, and thereafter mutation will be done. Mr. Pramanand Sheth, because the DSLR has constituted a special team of officials for the purpose of setting up claims received under erstwhile evacuee land. The field surveys have surveyed and prepared 1,827 plans and 1,461 of houses and 366 of agriculture claims. As of now, the field surveys are in the process of Goa Industrial and surveys. I assure that some surveyors would be sent to survey plans for a period of 2 months. Demand raised by Honorable Mr. Ullas Tunekar. Speaker, sir, to tide over the situation of lack of staff as a temporary measure, contractual staff would be engaged through Goa Human Resource Development Corporation. As regards to appearances of white ants in the headquarters, the DSLR has immediately taken action by spraying pesticides. So also PWD has also approached the fumigate the entire office so that there is no reoccurrence of the episode of white ants. Speaker, sir, I would like to, there is always complaint as far as the state disaster management is concerned.
See, it is learned that most of the states in the country have their own separate wings of disaster management team, solely dedicated towards mitigating disasters. They are more involved in planning and preparedness of the disaster situation. One of the best model is known to be in the Kerala State Disaster Management Authority. So we shall send a team to study the Kerala model and implement the same in Goa, because we need to have a separate distinction as far as disaster management. Right now, the SDMA and DDMA functioning in Goa are looking after disaster management, in addition to their own other duties. In the meantime, you upgrade your equipment, no? No, we are upgrading, we are doing that thing, but this we need to put this in place by the next monsoon. Thus, it is a need that the increasing natural calamities and rapid change of climate, a separate and exclusive disaster management system needs to be put in place, and we will be putting it in place. Speaker, sir, I will go to the waste management. I will go through the cut motions. Failure on government scientific handling, management and disposal of garbage. Speaker, sir, the government of Goa has formed a special purpose vehicle, Goa Waste Management Corporation, for dealing with matters pertaining to waste management in the state of Goa, especially in setting up common waste management facilities. There are basically 5 types of waste to be managed. They are municipal solid waste, hazardous waste, biomedical waste, construction and demolition waste, and e-waste. As regards to municipal solid waste, government has set up 100 TDP waste management facility at Saligaon in 2016, which has since expanded to 250 TDP. The facility is based on recycling and sorting line, segregation by methanation and composting line. The methane gas generated is converted to electricity, which is used for the plant, and excess is fed to the electricity grid. The plant has successfully operating since 2016 and has treated 3,62,720 tons of waste, and the technology used in the is the state of art. The commissionary have used equipment, machinery from countries abroad, as well as indigenous units on segregation, sorting, biomethanation. The plant has also visited by foreign delegates, ambassadors, and top academic institutions from India, schools and colleges and other dignitaries. This plant is one of the most successful plants in this country. The Kakoda 100 TPD plant construction and trial run is completed and awaiting inauguration in South Goa on similar technology with improvement based on learning from Saligaon plant. The facility will cater to talukas of Kepe, Sange, Darbandoro and Kankon. Till now, 3,907 tons of waste has been treated at the facilities. The government is in process of setting up setting up solid waste management facilities at Bangini, which will also be on the similar successful working technology. This facility will cater mainly to the Tiswadi Taluka and surrounding areas. The tender of this facility was earlier floated twice. However, on one occasion, none of the bidders qualified. On the second occasion, there was only a single qualified bidder. According to GWMC revised the RFQ and floated the same on 13/9/2022. The bid was opened on 20/12/2022. After scrutiny and following codal formalities, 3 bidders have qualified for RFP stage. RFP will be issued shortly to qualified bidder. Similarly, government is in process of setting up an integrated waste management facility at Verna IDC, which will be of 250 TDP municipal waste facility and 250 TDP waste to energy facility to cater to RDF generated in the state.
for the purpose of waste in energy. Government has tied up with IVLS Swedish Environment Research Institute, who has submitted the feasibility report concerning the waste to energy facility. This facility will cater to the waste generated in Marmango and Salset talukas and surrounding areas. The draft report is submitted to Goa SEAC for grant of environmental clearance and in awaiting environmental clearance. Because we have been taking as far as the remediation and all is concerned, as with some soda and all this thing. That area has already been cleared. Now, where government regulates scrapyards in Goa, that as far as the scrapyard, this thing I have already mentioned, that we will come up with a policy. And actually, IDC basically will be the agency which will allot land for the scrapyards. I think I have covered most of this. Anything else was left out? Speaker, sir, just that I had spotted just one thing in that Kungolim Industrial Estate. Illegalities in the Kunkolim Industrial Estate. In view of the above, necessary direction are been given to the Deputy Collector for inspection and issue stop order work. Honorable Chief Minister. Wait, 1 second. May reply. Grant of Comunidad land is given as per provision of the Code of Comunidad. I think there is a Comunidad land it is. Yeah. The land in Dar Bandora given to... No, this is the other one. You had asked for the land of the land in Dar Bandora is given to Forensic Science and Law University in the is a government land and not the Comunidad land. What you had raised the issue. The right, left, center, that government is bringing land. Yes, please. Regarding the GMC market outside GMC, that modification rate demanded, but till now it is not been done. Speaker sir, परत एकदा question answer सुरू जातले. I think the Honorable Chief Minister is on his feet now. Yeah. Let us go on. Okay. Honorable Minister. Yeah. Yes. So that we said we will take care of. We will come up with a this thing. Yeah. Thank you. Yeah. We'll look into that. Yes. Speak. Speaker sir. Sorry. No, as we said, no, we have that amendment will. As I spoke to you last time, I said it took some time, but amendment will follow. No, Honorable Minister. I will take you into before. Honorable Minister. I will take some points from you also. Together. Speaker sir, in view of my answers, as I request honorable members from the opposition to withdraw their cut motion and support the demands. Thank you, Speaker. Speaker sir. णव जाली 9:15. स्पीकर सर हांव जर उलोवपाक लागत जाल्यार म्हाका आनी 2-2.5 वरां लागतलीं कारण ऑपोजिशन लिडर स्वताच जवळपास 45 मिनिट्स सुमार उलयला. आनी हांव स्पीकर सर हांव फक्त चड वेळ घेवचो ना हावजाचो, बट एक गजाल मुद्दामून सांगता, म्हणजे 18 दिसाचें सेशन उरल्या उपरांत म्हाका दिसता इतको वेळ जावप खूब डिफिकल्ट. स्पीकर सर, खंयच्याच असेंब्लीन इवन दो इन स्मॉल स्टेट्स इतको वेळ खंयसरूच दिना. हांवें व्हेरीफाय केलें, नो डावट. आनी सगळ्या जाणांक उलोवपाकूय इतको वेळ डिमांड्साक सुद्दां दिना. सीएम एक काम करपाक जाय, रुलींग सायडीन आनी ऑपोजीशन सायडीन आतां तांचे मदीं युनिटी आसा अशें म्हाका दिसना. कारण आमी BSC मिटिंगेक ठरयलें की 1 hour 45 minutes. तांकां सांगलें 2 आहले न्हू, नॉर्मल रे, तुमी डिवायड करान दिया न्ही म्हाका. तुम्ही रुलींग सायडीन तुमी डिवायड केले. आमी आमच्या 1.25 वराच्या भितर आमचो वेप डिवायड करून दितलो. तुम्ही सारके जर डिवायड केले आनी म्हाका दिसता 18 दीस असले कारणान आसा न्ही, नाजाल्यार डेलीच तुमकां 11 जातले. रुलींग आसल्यान चड उलयले ना. स्पीकर सर, हे फावटी आमचो वेप तुमी जो आमकां 1 hour 25 minutes दितालो तितकेच डिवायड करून दितलो. आमचे थोडे जाण त्या सायडीन म्हाका दियात. आनी दर दिसाक सगळ्यांनीच उलोवपाक जाय अशें ना. कोणाक खंयची टॉपिकाचेर उलोवपाक जाय ते तुमी अर्द वर घेयात, 15 मिनट घेयात, 20 मिनट घेयात, तुमी ठरयात तुमी. एनी हांव स्पीकर सर, आयचे डिमांड सगळ्यांत इम्पॉर्टंट डिमांड आशिल्ले आनी ह्या सगळ्या डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हणजे जशें कितें कांयच जायना अशें उलयताले. स्पीकर सर, द गव्हर्मेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस.
कितलीशींच वर्सां जालीं म्हणजे वेगवेगळ्यो डेव्हलपमेंट गोंयांत जायत आसा, वेगवेगळे रिफॉर्म गोंयांत जायत आसा, वेगवेगळे ईज ऑफ डुईंग द बिजनेसीस आमी करीत आसा. गव्हर्मेंट इज कंटिन्युअसली म्हणून कालच्या पेक्षा आज डेव्हलपमेंट बरी जाल्या, आयच्या पेक्षा फाल्यां डेव्हलपमेंट आनीक बरी जातली. सजेशन्स दिवचे, टिका करची, बट फ्रस्ट्रेशनान उलोवचें न्ही. म्हाका थोडे जाण उलयताना दिसलें की तांच्यांनी फ्रस्ट्रेशनूच काडलें काय म्हणून. म्हाका अशेंय स्पिकर दिसपाक लागलें. म्हणजे बसतना एक तर वेगळेच आनी ताज्या उपरांत थोडे जाण उलोवनूय गेले. आपलें फ्रस्ट्रेशन व्यक्त करता अशें म्हाका दिसलें. एनी हांव स्पिकर सर हांव तितूर वचना, बट हांव प्रत्येक डिमांडाच्या डिटेलांनी वयचो ना. स्पिकर सर काही हायलायट्स आनी काही कट मोशन, कारण परफॉर्मन्स बजेट आमी ऑलरेडी दिला. सगळ्यांनी परफॉर्मन्स बजेट वाचलां आसतलें अशें कन्सिडर करता. वाचलां आसतलें जाल्यार आमच्या प्रत्येक डिमांडांत आमी जें कितें काम करता हें तुमकां कळाय आसतलें, कारण ताज्या उपरांतूच कट मोशन घातलं. स्पिकर सर म्हाका आनी एक गजाल लक्षांत आयली. म्हाका कळना की दोतोर काल्लूस गोवा फॉरवर्डान आसा काय म्हाका कळना, कारण तेणी सगळे विजय आनी तो मेळोन सायनी मारल्या. तो गोवा फॉरवर्डान आसा काय काँग्रेसीन आसा, कारण ऑपोजिशन लिडर एकट्यानूच सायन मारल्या. नो, इट इज नॉट पार्टी. विचार स्पिकर सर, तुमी मुद्दाम म्हणून विचारात. पार्टीचे कट मोशन एट अ टायम पार्टीच्या सगळ्या मेंबरांनी आसपाक जाय. तांणी सायन मारल्या गोवा फॉरवर्डाच्या बरोबर कट मोशनान. पार्टीचे आसा, तुमच्या पार्टी बरोबरच घालपाक जाय. स्पिकर सर, काँग्रेस पार्टीचे जे आसा तांच्यांनी काँग्रेस पार्टीचे कट मोशन म्हणून दिवपाचें. विजयान गोवा फॉरवर्डाचे दिवपा. इंडिपेंडंट आसा तेणी इंडिपेंडंट दिल्यार जाता, काय हरकत ना. बट हांवें सगळे कट मोशन दोतोर काल्लू जाल्यार विजया म्हणजे गोवा फॉरवर्डा. फुडले फावटी तशें कितें आसा? ना, आय एम नॉट वरीड. तुमचें केन्ना कोणाचें कितें जाय सांगून नजो न्ही, काय ते जॉयंट. आतां तर तुमी टीम इंडिया म्हणपा लागल्या. तेकाय घेतला न्ही टीम इंडियान? हा घेव घेतला मरे. पळय मागीर तेजो दुसरो पात्रांव आहा तो वेगळो उलयत तुमचेरूच म्हणून म्हणटा तेका पात्रांव कितरोंक लाय तेज्या. स्पिकर सर, आनी हांव तरी हांवें कित्याक सांगलें, फक्त म्हाज्या लक्षांत आयलें म्हणून हांवें स्पिकर सर सांगलें. इट इज बाय रूल, म्हणजे ऑपोजिशन लिडराच्या लक्षांत आसूं न्ही म्हणून सांगलें हांवें, कारण इट वील रॉंग प्रेसिडेंट सेट जातलो म्हणून. स्पिकर सर, जनरल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयता आसतना बाकी सगळ्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली उलयल्यो. खास करून गोवा सदन, गोवा निवास हेजेर फोकस केलो. हांव एकूच गजाल सांगता, गोवा सदनाचें काम मुंबयतलें कंप्लीट जालां. ताजे एक म्हाका दिसता मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 3 म्हयन्या भितर परत एकदां ऑपरेशन सुरवात जातलें. थंयसरले हावजकीपींग कॉन्ट्रॅक्टांनी दिवपाचें काम कंप्लीट जालां. हँडओवर तुवें केलें काय तेजे हावजकीपींग कॉन्ट्रॅक्टर्सांनी थंयसले काडले काय तें सुरवात जातलें. स्पिकर सर, गोवा निवास PWD पूर्ण रिनोवेट करपाक लायला. गोवा निवास पयलीं आनी थंयसलोय मागीर बाकीचें सगळें काम करपाक. बट जाता तितके बेगीन PWD गोवा निवास आमचे रिनोवेशनाक घेता, कारण खूब वर्सां जालीं ते रिनोवेट करूंक ना. स्पिकर सर, बाकीचे आमचे GADची वेगवेगळी कामां जी आसा ती स्ट्रीमलायन आमी करीत आसता आनी खूब मोठ्या प्रमाणांत ताच्या अंडर येवपी आमचे GHRDC गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, आमी त्याच्या खातीर वेगवेगळ्यो स्किमी येता केल्या. ताच्या अंडर येवपी GPARD कंटिन्युअसली ट्रेनींग प्रोग्राम, वन ऑफ द बेस्ट इन्स्टिट्यूट म्हणूनय आमी तितकेच नांवारपाक येता. सगळ्या हाका ट्रेनींग दिवपाचें काम आमच्या GPARDांतल्यान जाता. आमी वेगवेगळे आमच्यो हे जे आसा पळय न्ही, गव्हर्मेंट प्रिमायसीस, गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स, म्हणजे स्पेशली जे क्वॉर्टर्स आनी ते आमी जे डील करता, आमी नाव सगळे तेजे रिपेर्स आनी मेंटेनन्स जे आसा हें काम डायरेक्टली PWDक दिलां. तांच्यांनी रिपेर आनी हें करपा खातीर घेतला. स्पिकर सर, त्या हेजेर उलयता आसतना स्पिकर सर, म्हणजे तांच्यांनी वेगवेगळे कट मोशन्स दिल्या की फॉरेन ट्रॅवल एक्सपेन्सीस आनी हे ते. म्हाका दिसता खूब कमी फॉरेन ट्रॅवल्स एक्सपेन्सीस आसा. हार्डली आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट करता, तेय बी फॉर द डिफरंट टुरिजम प्रमोशन करपा खातीरच आसा. ताज्या पलीकडे व्यतिरिक्त कांयच ना. जितके कॅबिनेटाक म्हणजे मिनिस्टरांक स्टाफ आसा तितको ऑपोजिशन लिडराकूय आसा. ताच्या व्यतिरिक्त सगळो स्टाफ तुका तितकोच मेळटा. ताच्या खातीर तेजेर खरें म्हणजे कट मोशन्स तुवें घालूंक ना दिसता. तेणी विजयान घातले ते बरें आहा एक निदान. स्पिकर सर,
बाकीचे जनरल एडमिनिस्ट्रेशना वयले इन्क्लुडींग म्हाका दिसता बजेट हेड प्रोविजन हे ते GHRTC डिपार्टमेंट आमचे इट इज एन सेल्फ सफिशियंट जाला. इट इज एन विदाउट गव्हर्मेंट ग्रँट GHRTC डिपार्टमेंट आमचे चलयता. ताजेरूय आमकां हें करपाक जाय. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ऑलरेडी तेजो सगळो प्रोसेस कंप्लीट जालो. येता ते ऑक्टोबरांतल्यान आमी स्टाफ सिलेक्शन प्रोसेसांतले बाकीचे सगळे स्टाफ रिक्रुटमेंट सुरू करतले. हेज्या हांव निश्चित रित्या सांगपाक सोदतां. एप्रेंटिसशीप स्कीम आमी स्कील डेव्हलपमेंट ताजेर उलयता हांव. इट इज एन एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग ऑलरेडी तेजो प्रोसेस सुरवात जाला. ती बिल्डींग आमी बांदपाक घेता. बाकीचे कन्स्ट्रक्शन ऑफ द स्पीकर सर कन्स्ट्रक्शन ऑफ द मेमोरियल्स डिफरंट मेमोरियल्स आमी करपाक घेतल्या. ती कंप्लीट करता. म्हाका दिसता ताजेर युरिनूय आनी वेगळे कट मोशन्स दिल्ले आनी हांव बट ताजेर डिटेलान न वता हांव फुडल्या हेज्या कडेन मूव जाता. डायरेक्टली पुलीस डिपार्टमेंटाचें टोटल फंक्शनींग आमकां सगळ्यांक खबर आसा. वेगवेगळे आमचे नॉर्थ गोवा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्लस वेगवेगळ्यो क्रायम ब्रांच SIT लँड ग्रॅबिंगचो रिपोर्ट थोड्या दिसाच्या भितर येतलो. फूल फ्लेज रिपोर्ट येतलो. ऑफिसर कित्याक ट्रान्सफर जाता इन्क्वायरी ऑन आसता रुटीन ट्रान्सफर आसतली स्पीकर सर. बट तेजेर SIT कमिशन जो घातला इट इज एन इंडिपेंडंट चार्ज आसा तेजे कडेन आनी तो तेजो वेवस्थीत रिपोर्ट करून आतां वयल्यान SIT लँड ग्रॅबिंग केल्ल्याक लोकांनी म्हणजे बंद जालें. डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशन करून घेवपाक लागलेले आसात. जाल्यार हेज्या पयलीं सरसकट कोस्टल बेल्टाच्यो लँड कोणाच्यो कोणूय when the inquiry is going on and it is almost complete, officers are transferred. That is all I want to ask the Honorable Chief Minister. Why is that happening? स्पीकर सर एखाद्या दुसऱ्या ऑफिसराची कंप्लेन येयली आसतली जाल्यार सजेस्ट केला आसतलो ताका थंयसलो. तेज्या शिवाय आमी कांयच करूंक ना स्पीकर सर. इट इज एन इंडिपेंडंट चार्ज फॉर द SIT SP पळयता आनी ताज्या उपरांत SIT कमिशन जो अपॉयंट केला सिंगल वन मॅन कमिशन तो तेजेर काम करता. सर दी केस हांव तुका दिता डिटेल पर्सनली एनी हांव पर्सनली दी हांव तुका तेजेर कितें आसत जाल्यार सांगता. स्पीकर सर आमचे सायबर क्रायम पुलीस स्टेशन जे आसा खूब मोठ्या प्रमाणात सायबर क्रायम कसो कसो जाता तेजेर खूब अवेरनेस खूब मोठ्या प्रमाणात करता. आनी एवरी पुलीस स्टेशनचेर इवन दो तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे केसीस ट्रान्सफर आमी कन्सर्न पुलीस स्टेशना वयल्यान सायबर क्रायमा कडेन दिवपाक लायिल्ल्यो आसा. त्या खातीर त्यो हेन्सफोर्थ वेगळे सायबर क्रायमाक कंप्लेन दिवपाक येवपाचें पडचें ना. त्या पुलीस स्टेशना वयल्यान सायबर क्रायमा कडेन ट्रान्सफर जातली. फॉरेन्सीक सायन्स लॅबोरेटरी फूल फ्लेज स्टार्ट केल्या. इट इज एन दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी तेजे मोबायल फॉरेन्सीक युनिट्स आमी घालता. स्पीकर सर ट्राफीक सेल आमचो SP ट्राफीक फूल फ्लेज हेड करता. 16 ट्राफीक सेल. एक आतां निलेशान बंद कर म्हटलं आपलो ट्राफीक सेलूच. त्या खातीर तोय एडिशनली आमी वेगवेगळे कडेन ट्राफीक पुलीस जे आसा ते पुलीस हितूर घालता आनी ते आमी क्लेम करता. स्पीकर सर एंटी नार्कोटीक तुजोय बंद करपाचो. बरें हांव करता तेजोय बंद करता. परत मागीर आनी वायलेशन ओके. स्पीकर सर आमकां फक्त ट्राफीक रूल जे आसा पळय न्ही हे सांबाळपा खातीर केल्या. बट काही गरज नसत जाल्यार आमी ते बंदय करून थंयसर फक्त पुलिसाकूच डेप्यूट करपाक लायता. एंटी नार्कोटीक सेल रिसेंटली सुद्दां तुवें एक स्पेसिफीक जे विचारलें की केन्ना तुमी करता काय म्हणून अकॉर्डिंग टू द हायकोर्ट ऑर्डर हायकोर्टान आमी तेजे सॅम्पल काडून दवरता आनी ताज्या उपरांत बाकीचो ड्रग्स जो आसा पळय न्ही हो आमी डिस्ट्रॉय करता. काल म्हणजे 3 दिसाच्या पयलीं बी आमी त्या प्रमाणे कितलो टायम हाऊ लॉंग कॅन यू कीप इट फॉर हाऊ मेनी स्पीकर सर मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एकदां 6 months आसता. नाजाल्यार इट इज डिपेंड्स अपॉन द हायकोर्ट ऑर्डर आमी करून घेता. आनी आमी आतां आमचे जो बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो घातला थंयसर करता. पयरचे सगळे कडेन आमी तो वेवस्थीत रित्या व्हिडियो दाखयल्लोय बी. NDPC एक्टाच्या नुसार आमी वेगवेगळे केसीस बूक करता आनी टायम टू टायम करता. स्पीकर सर वुमन पुलीस स्टेशन एंटी ह्युमन ट्राफिकींग इट इज एन प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर आमचो वुमन PSI आसा. वुमन पुलीस कॉन्स्टेबल आसा आमचो. त्या खातीर वुमन सेल वेवस्थीत रित्या काम करता प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर स्पीकर सर. आनी ह्युमन ट्राफिकींग हाज्या खातीर नॅशनल लेवलचो वर्कशॉपूय बी रिसेंटली जाला. ओके. आनी वेगवेगळ्यो वुमन रिलेटेड केसीस जे आसा पळय न्ही हेजो आमी वेगवेगळ्यो केसीस ड्रॉपूय जाल्या आतां आमी वेगवेगळे हे केल्ल्या कारणान.
आमी ताजेर पिंक फोर्स बाकीचे सगळे वेगवेगळे प्रोग्राम्स हे सातत्यान तेजेर आमी करीत आसा. कोस्टल सेक्युरिटी खूब मोठ्या प्रमाणात स्पीकर सर आमी टायटन केल्या आनी ताजेर खूब मोठ्या प्रमाणात आमचें काम सुरवात आसा. एंटी टेररिस्ट स्क्वॉड आनी स्टेट पुलीस कंट्रोल वेगवेगळी बऱ्याच जाणांनी म्हटलें की तांकां जाय ते इक्विपमेंट्स थोडे कडेन शॉर्टेजीस व्हिकलच्यो आसा ना म्हणना थोडे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर शॉर्टेज आसा पण आमी टायम टू टायम हे करपा खातीर घेतला. ओके डॉग स्क्वॉड आनी हे ते सगळे वेगळो ट्युरिस्ट पुलीस युनीट आमी एस्टाब्लीश करता. त्या ट्युरिस्ट पुलीस युनिटाच्या अंतर्गत आमी सुप्रिटेंडंट ऑफ द पुलीस आनी हे ते सगळे दिवन ते करता. कोंकण रेल्वे पुलीस वेगवेगळ्या सेक्शनान वेगवेगळे पुलीस प्रत्येक कडेन शॉर्टेज आसा ही प्रत्येक गजाल आशिल्ली. आमच्या आतांचो पुलीस फोर्स जो ट्रेनिंगेक गेला तो जसो आयलो आनी PSI जशे आयले म्हाका दिसता आनीक शॉर्टेज जावचें ना. IRBची भरती करपाची आसा ती कंप्लीट जातली आनी ताज्या उपरांत म्हाका दिसता आनीक शॉर्टेज उरची ना. स्पीकर सर होमगार्डाचेर खूब जाण उलयले. म्हाकाय खबर आसा होमगार्ड कंटिन्युअसली गेली 20-20 वर्सां 25-25 वर्सां काम करता. बट स्पीकर सर आमी स्पेशली रूल चेंज करून जेंच्यांनी 10 वर्सां कंप्लीट केल्ले एबाव 50 इयर्स आसले आनी जेंच्यांनी फिजिकल कंप्लीट केल्ले 130 होमगार्डांक पयले फावटी आमी डायरेक्ट पुलीस रिक्रुटमेंट दिता. 130 हे केन्नाच जावंक नाशिल्लें आनी खंयच जावंक ना. तांकां सेशन सोंपच्या पयलीं आमी तांकां लेटर्स दिता आनी दीस वील बी म्हणजे थोड्या जाणांक 5 वर्सांची सर्वीस मेळटली बट मेळूं न्ही म्हणून कारण तेंचें डेडिकेशन ऑफ द होमगार्ड म्हणून तेंच्यांनी जें काम केलां ताच्या खातीर तांकां ही सर्विसीस सगळ्या जाणां आमी रूल चेंज करून घेतलो. त्या खातीर ह्यान फुडें जो होमगार्ड म्हणून काम करता जी 10 वर्सां जाली काय ताका ऑटोमॅटिकली जे पुलिशेन तेंचे रिजर्व होमगार्डाक पोस्ट आसा तांच्यांनी आपली फिजिकल फिटनेस आनी मेडिकल फिटनेस आसली काय ताका ऑटोमॅटिकली 100% जे आसा ते सगळे पुलीस जावन वयतले. त्या खातीर तांकां होमगार्डाच्या वेळार फक्त हॉनरेरियम मेळटालो बट पुलीस जातले हें नक्की आसा. तितके कारण बॅकलॉग आसलो तो एकदां बॅकलॉग भरलो काय फुडें त्या खातीर म्हणजे तो तांकां बेनिफीट मेळटलो. स्पीकर सर म्हणजे वेगवेगळे तुमी पुलिसाचेरूय बी कट मोशन्स वेगवेगळे घातल्या. हांव तितून सगळ्या डिटेलान वचना वेगवेगळी सेक्शन बट एक म्हणजे क्रायम कंट्रोल करपा खातीर वेगवेगळे क्रायम कंट्रोल करपा खातीर सातत्यान पुलीस वावुरता. वेगवेगळ्यो गजाली बंद करपाकूय पुलिसाक लायल्या आनी त्यो टायमींग न्ही तर स्पीकर सर परमनंटली बंद करपाक लायल्या. कशाच पद्दतीचे हें आहा पळय न्हू हे हाज्या फुडें आमी खपोवन घेवचें ना हेंय सांगता हांव. आनी कारण कंटिन्युअसली हाजेर आमचे डिपार्टमेंट काम करीत आहा. डिटेक्शन पर्सेंटेज आमची 85% आसा. ओके कंप्लीट आनी क्रायम डिक्रीज जो आसा पळय न्ही वेगवेगळ्यो स्ट्रॅटजी वापरल्या कारणान वीच इज डिक्रीज बाय द 28.83% डिक्रीज जाला ह्या वर्सभराच्या भितर. डिटेक्शन रेट आमचो हाय आसात ऑल इंडिया हाय आसा ते हांव सामको क्लेम करूं शकता. ओके वीच इज 85% आनी क्रायम आमी वेगवेगळे अवेरनेस आनी हे प्रोग्राम केल्ल्या कारणान तो डिक्रीजूय जाल्लो आसा. स्पीकर सर हांव इन डिटेल प्रत्येकाच्या हितून वचना कारण प्रत्येकान जर पुलिसां जेवणाचें ते पुलिसां ड्युटी आहाय ते पळयता हांव. स्पीकर सर म्हाका दिसता हांव म्हाज्या डिपार्टमेंटाक सांगता खरें तांकां अलावन्स वेगळो म्हणजे तांकां एक्चुली अलावन्स दिता खरें म्हणजे अलावन्स दिता तांकां अलावन्स नासता अशें ना. पयलीं जेवणा रे जेवण दिताले पयलीं. स्पीकर सर तेंच्यांनी जेवणाचो अरेंजमेंट करतालो तो नाका म्हटला आनी तांकां अलावन्स आमी पळय अलावन्स दिता तांकां आमी तांकां फूड अलावन्स दिता. जेवणाचो अरेंजमेंट तेंच्यांनीच नाका म्हटलेलो आसता. ओके कोस्टल सेक्युरिटीचेर आमचें स्पेशल लक्ष आसता आनी टायम टू टायम कोस्टल सेक्युरिटीचे डिफरंट इश्यूज म्हणजे होम मिनिस्ट्रीच्या अंडर कोस्टल स्टेट म्हणून सेपरेटली जाता. फक्त इतकेंच आसा की आमचे कडेन मदीं कोस्टल बोट्स शॉर्टेज आशिल्ली ऑलरेडी आमी एक बोट घेतल्या आनी आनीकूय एक बोट आमी घेवपाचें आसा अलॉंग वीथ द नेवी आनी बाकीच्या तेंच्या बरोबर कंटिन्युअसली आमी फॉलोअप करता. ताजी नेक्स्ट मिटिंगूय बी आतां होम मिनिस्टरच्या बरोबर फुडल्या म्हयन्यांतल्यान परत एकदां आसा. स्पीकर सर
सगळे इल्लिगल कॅसिनोज आमी पूर्णता बंद करूंक लायता. जरी तांकां चुकून हांवें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक सांगलां, विजिलन्स हितूनय करपा रिपोर्ट करपा लायला, बट चुकून जरी कोणाच्या कडेन दिसता आसत जाल्यार तेजेर म्हाज्या लक्षांत हाडून दिवचें. 100% बंद करूंक लायता स्पिकर सर. आमी लिगल कॅसिनो आहा तितकेच कॅसिनो ज्या तूं लक्षांत हाडून दी आनी चलत जाल्यारूय म्हाका विचार स्पिकर सर. ओके. पेट्रोलिंग खातीर आमी 2 व्हिलर्स आमकां हिरो होंडान स्पॉन्सर्डूय केल्ल्यो 60 सुमार आनीकूय आमी घेता आनी तांकां 2 व्हिलर पेट्रोलिंग एडिशनल दिवपाची तयारी आसा स्पिकर सर. आमकां CSRच्या अंडरूय दिल्ल्यो हिरो होंडान. आतां इलेक्ट्रीक घेता स्पिकर सर. स्पिकर सर, फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस हांव डायरेक्टली तेजेर येता कारण चड वेळ पुलिशेचेर लावना. आमची टोटल 17 फायर स्टेशन आसा, सगळी मेन फायर स्टेशन दवरून आमी टायम टू टायम सगळी फायर स्टेशन अपग्रेड करीत आसा. 1-2-3 आमच्या कडेन हाय रायज बिल्डिंगे खातीर आमचे कडेन 23 मिटर म्हाका दिसता एकूच आसा. ताज्या वयर आतां आमी एलाव करता घेवपाच्यो आसा. आमी 3 नवीन घेता आतां. एक म्हणटा तशें डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्या अंडर घेवपाक एलाव केला. आमच्या कडेन कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर हेजो फंड्स आसा तो आमकां यूज करपाक मेळटा, तोय बी घेवपाक लायला. फायर ब्रिगेड घेवपाक लायता, घेवपाक मेळटा आमकां. 23 वर्सां आहाय. स्पिकर सर, फायर टेंडर सांगता तो आमकां तेच ते नवीन जो 30 वर्सां जाल्या पळय न्ही तांकां रिप्लेसमेंट एक गाडी आनी एडिशनल आमी आतां एडिशनल गाडी आमी प्रत्येक त्या फायर स्टेशनाचेर दिता. मॅडम दिलायला लोबोचे कोस्टल एका फायर स्टेशन सुरू करीत जाल्यार गाडी दिवपाची तेंची डिमांड आशिल्ली. स्पिकर सर, आमी एखाद्या आमचे बाकीचे पुलीस स्टेशन आयडेंटिफाय करून कोस्टल बेल्टाक एखाद्या फायर स्टेशन ओपन करिना, बट एखादी व्हेकल जी आसा आमचो फायर टेंडर नवी व्हेकल दिता. तेच सांगलें म्हणजे पुलीस स्टेशन ज्या जाग्यार आसा पळय न्ही एटलिस्ट दोनूय सायडींतल्यान कोस्टल बेल्टाचेर आयडेंटिफाय करून आमी थंयसर सेपरेटली व्हेकल्स आमी पुलीस स्टेशनाक कॉर्डिनेट करून दवरपाक लायता सो दॅट एमर्जन्सी एनी टायम आमी ती यूज करपाक शकतले. सर, ही शॉर्टेज जे पुलिसी आहा ऑल ओवर गोवा, इवन इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी एवरीवेअर, विल इट बी कंपेन्सेटेड बाय द इनपूट ऑफ PSI आनी ते तुवें सांगलो न्हू पयर कोतो मुतो पोजिशन लिडर कंप्लीट करू दिस. हय स्पिकर सर, आमी ताका रिक्रुटमेंट जी आसा आतां रिक्रुटमेंट सगळी कंप्लीट जाली काय म्हाका दिसना शॉर्टेज उरतली अशी, कारण आमी ऑलमोस्ट 400-450 PC आनी 150 सुमार PSI, ताज्या उपरांत IRBचे आसा आतां परत वयतले. लेडीज आसा PSI आनी लेडीज पुलीस कॉन्स्टेबल. आतां 130 परत होमगार्ड जाले. हेतूर म्हाका एक्सेस स्टाफ आमच्या कडेन त्या पद्दतीन आसतलो. स्पिकर सर, फायर स्टेशनचेर हांव उलयतालो. आमचे फायर डिपार्टमेंट जे आसा इट इज रिकॉग्नायज बाय द नॅशनल फायर सर्विसीस कॉलेज नागपूर. दीस इज अ रिजनल सेंटर. आमकां हें जाणा जावपाक जाय. दीस रिजनल सेंटर आनी रिजनल सेंटरान ऑल ओवर द इंडिया ट्रेनिंग घेवपा खातीर वेगवेगळे फायर सेफ्टी ऑफिसर्स हे आमच्या कडेन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यानूय धाडले वता. इट इज रिजनली रिकॉग्नायज. आमच्या कडेन म्हणजे 1 वीक पासून 6 म्हयने अशे डिफरंट कोर्सीस आसा. इवन दो द प्रायवेट हॉटेल्स आनी बाकीचे सुद्दां हो कोर्स करपा खातीर आमच्या कडेन भुरग्यांक आमच्या कडेन धाडटा आनी एवरी टायम आमी ती ट्रेनींग जी आसा ही आमच्या मेन पुलीस फायर स्टेशनाचेर आमी दिता. स्पिकर सर, आमची 2-3 फायर स्टेशन्स इनकम्प्लीट आसा. बिचोलेचे आसा, वास्कोचे आसा, पणजेचे हेडक्वॉर्टर्स आसा. ती जाता तितके बेगीन ती कंप्लीट जातली आनी आमी कंप्लीट घेता. स्पिकर सर, आमचे फायर डिपार्टमेंट हे ISO सर्टिफायड आसा. खूब कमी डिपार्टमेंट ISO सर्टिफिकेशन आसता कारण ताका कंप्लिटली ISO सर्टिफिकेशन करून घेवपाक दे वॉन्ट टू गो थ्रू द सिस्टम. ते तेंच्यांनी कंप्लीट केलां. ते त्या खातीर हांव तांचे कॉंग्रेच्युलेट करता. आमी सगळ्यो IT इनिशिएटिव्स जितक्यो डिजास्टर मॅनेजमेंट सिस्टम आनी आमी इन कोलॅबोरेशन वीथ द डिजास्टर मॅनेजमेंट हाच्या बरोबर कंटिन्युअसली IT इनिशिएटिव्हांतल्यान काम करता. स्पिकर सर, ह्याच्या खातीर म्हणजे SMS आसतलो, मेल आसतलो, परत डिजास्टर मॅनेजमेंट सिस्टमांतल्यान टोटली म्हणजे वी आर कम्युनिकेटींग वीथ द प्रेस मिडिया, परत इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हांच्या बरोबर कंटिन्युअसली इन टच आसता. आमचो ऑन कॉल आमी कंटिन्युअसली ताच्या कडेन त्या हेजेर पावता. आपदा मित्र आनी आपदा सखी आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरांत उलयलें. आतां पर्यंत कितली कॉल येयले आनी कितें हांव तितूर वचना, पण आमी कितली लायफ सेव केली तितूर डेफिनेटली हांव सांगतलो. 142 ह्युमन लायफ्स आमी आतां पर्यंत सेव केली आनी 774 हांव ह्या वर्साची सांगता 774 एनिमल लायफ्स, 169.53 crores of rupees प्रॉपर्टी आमी सेव केली. ओके. त्या खातीर
आम्ही वेगवेगळ्या पद्दतीत वेगवेगळे NOCs आणि हे ते दिवप हे आमचें काम सुरू आसता. कन्स्ट्रक्शन ऑफ द इवन दो काणकोण तुमच्या आनी धारबांदोडा हांगासरी नवीन फायर स्टेशन्स आमी घालता. आमी वी आर वर्किंग एज द स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स म्हणून आमी खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता. SDMAच्या अंतर्गत स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटान आमचो मेन रोल हो आमच्या डिपार्टमेंटाचो आसता. त्या खातीर मॅनपावर रिक्रुटमेंट रिसेंटली जाल्या, तांकां सगळ्यांक ट्रेनिंग दिवन आतांच अपॉयंट केल्या. त्या खातीर तुमी शॉर्टेज म्हटलेली तशी शॉर्टेज ना. आमी त्यो वॅकन्सीज सगळ्यो आत्तां भरल्या. इवन एडवान्स इक्विपमेंट टायम टू टायम आमी घेयत आसा. इवन दो आमकां MP लेटच्या अंतर्गतूय आमकां वेगवेगळे हे विजिलन्स डिपार्टमेंटान तुगे इक्विपमेंट आहा कॅसेट रिकॉर्डर बी ते तुगे विजिलन्स सांगता तुका आमी वॉटर बाउजर, परत वॉटर टेंडर, एमर्जन्सी रेस्क्यू टेंडर, रिस्पॉन्स व्हेकल हे सगळें आमी नवीन परचेजूय टायम टू टायम करीत आसा. एक्सपान्शन एंड मॉडर्नायझेशन ऑफ द फायर सर्विसीस हे कंटिन्युअसली आमचे डिपार्टमेंट टायम टू टायम करता. त्या खातीर उरलेले ते बी आहा ते करून घेता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हेजेर थोडक्यात वेगवेगळे तांच्यांनी विचारलेले कट मोशन हातूंतल्यानूच आन्सर जाता. हे जे केडर एक मागलोलें मुखेलमंत्री कडेन टू नोटिफाय विल यू पर्स्यू दॅट जे 2012 आहले कितें ते सेपरेट एक गोवा केडर जावपाक जाय म्हणून ते 2012 थिंग पेंडींग आहा. विल यू पर्स्यू इट? स्पीकर सर, गोंय हे खूब बारीक राज्य आसा आनी बारीक स्टेटी खातीर हो एकदां कठीण हें जाता. स्पीकर सर, म्हणजे परत म्हणजे गोंयांतूच तितकेच हे एकदां त्या खातीर तरी सुद्दां एकदां हांव डिस्कस करता स्पीकर सर आनी होम मिनिस्टरा कडेन हेजी रिक्वेस्टूय बी धाडपाचो प्रयत्न करता. बट प्रायस वेटेड आसात. सो चीफ मिनिस्टरान मातशें एक पर्सू करत जाल्यार इम्पॉर्टंट इश्यूज बिकॉज जावपाक शकता. इट विल बी कारण स्मॉल स्टेट्स पळय 2012 आसा, पर्रीकरागे हे लेटर पेंडींग. स्मॉल स्टेट्स पळय आसता. नागालँड हॅज इट्स ओन कॅडर, त्रिपुरा हॅज इट्स ओन कॅडर, सिक्कीम हॅज इट्स ओन कॅडर. सो गोवा कॅन हॅव इट्स ओन कॅडर. अशें दिसता म्हाका चीफ मिनिस्टरान मातशें दिल्लीक पर्सू करचें. स्पीकर सर, हांव पर्स्यू करता स्पेशली कारण म्हाका एक्स चीफ मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत यांच्यांनी याद करून दिली. सीएमान काय सांगू ना. स्पीकर सर, प्रत्येक मतदारसंघान वेगळो फायर स्टेशन जायना. तालुका वायज फायर स्टेशन्स आसात. तालुक्या खातीर एक असो फायर स्टेशन, मतदारसंघा खातीर वेगळी फायर स्टेशन ना. बट आमचो तिसवाडी तालुका हो खूब व्हडलो तालुका आसा. ताचो कन्सिडर करून तेजी वेगळी खंयसर एक दोन कितें अरेंजमेंट करूंक जाता ती पळयता. स्पीकर सर, आमकां GMC जावं मेन जी एरिया आसा थंय एटलिस्ट फायर ब्रिगेड तरी डिप्लॉय केली नाल्यार आमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक खुबशे फायर इन्सिडंट जाता आनी मेजर ट्रेजेडी जायत म्हणून फियर आसा. स्पीकर सर, GMC कडेन आमकां फायर टेंडर दवरपाक थंयसर एम्बुलन्सीस बाकी पणजेच्यान तसो व्हडलो डिस्टन्स ना तो. स्पीकर सर, आनी आतां म्हाका दिसता नॅशनल हायवे ओपन जाल्या उपरांत इट इज इजिली पॉसिबल. बट हांव एकदां ताका सर्वे करून पळोवपाक. स्पीकर सर, ओल्ड गोवा एकूच फायर ब्रिगेड आसा आनी ते कॉलां खूब येतल्या. लास्ट टायम MLAनूय सांगलेलें आसा आनी ती आमकां पावना. इतली हें जाता, डिफिकल्टी जाता. फूल डे सांज पर्यंत जाता. कंप्लीट करपाक ताका लागून तो डिमांडान कितें तरी आमकां करपाक जाय. स्पीकर सर, आमी त्या खातीर हेका प्लॅनिंग आसा. स्पीकर सर, हांवें बेश्ट ताका आतां हय म्हणपाक हांव शकना. म्हणजे तुका दिली एक आतां हांवें कोस्टल बेल्टाचो हांवें कित्याक सांगलें तर कोस्टल बेल्टाचो ड्युरींग द टुरिजम आनी शॅक्स बाकीचो सगळो बिझनस विचार करून डेफिनेटली ते प्लॅनिंग करतले. बट तुवें जो म्हटला ताजेर हांव आमच्या डिपार्टमेंटाक एकदां सर्वे करूनी आनी ताज्या उपरांत मागीर बाकीचो कितें हांगासर पुलीस स्टेशना कडेन पासून दवरूंक जाता. स्पीकर सर, एक व्हेकल. स्पीकर सर, आमचे लेट आमचो डायरेक्टर ऑफ फायर आनी ताका मेळोन एकदां स्टडी करूनी ताज्या उपरांत येता. स्पीकर सर, प्रिजन डिपार्टमेंटाचेर हांव मूव जाता कारण हें जाता आसतना जेल्स. ओके स्पीकर सर, हांव स्वता जेलीन त्या पळोवपा खातीर इन्स्पेक्शन करपा खातीर गेल्लो आनी हांवें इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत थंयसर आमचें कंप्लिटली एक हांव फर्स्ट टायम जेन्ना गेलो तेन्ना पळय जाल्यार आमचें तें ट्रेनींग सेंटर आशिल्लें कंप्लिटली गुदांव जाल्लो. स्पीकर सर, म्हाकाय वायट दिसलें कंप्लिटली. हांवें ताका सांगलें विदीन अ मंथ 1.5 म्हयन्याच्या भितर तो कंप्लिटली रिनोवेट करून घे आनी ट्रेनींग सेंटर सुरवात कर. स्पीकर सर, 2 म्हयन्याच्या भितर आमचें ट्रेनींग सेंटर सुरवात जालें आनी त्या ट्रेनींग सेंटरान वेगवेगळ्यो एक्टिविटी स्पीकर सर चलता. थंय आतां आमची बेकरी चालू जाली,
डेरी फार्मींग चालू जालें, सॅनिटरी पॅड करता, सिवींग मशीन रिपेर कोर्स सुरू जालो, आमच्या थंयसर इको फ्रेंडली गणेश आनी नागोबा आयडल्स नर्सरी सुरू जाली, कोकोनट सेल हँडीक्राफ्ट आयटम करपाक लागले, वुडन हँडीक्राफ्ट करपाक लागले. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीची एकदां जाय जाल्यार मुद्दामून वचून पळय वेगवेगळे आयटम्स सगळे आतां करपाक लागल्या. आमी एखाद्या दुसऱ्या कडेन थंयसर म्हणजे तांचे मोबायल्स एकदां सीज केले, आमीच वचून सीज केला स्पिकर सर पळोवन आनी येते म्हाका खबर आहा ताजेर कंप्लिटली आतां वॉच दवरला. आमी पयलीं आतां पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन दिला. आमी आमचो IGP जो आसा हेका IG प्रिजन म्हणून थंय घातला आनी तेजें सगळें मॉनिटर करीत आसा. स्पिकर सर आतां आमी तांकां थंयसर इग्नोच्या वतीन कोर्सीस सुरवात केल्या. बरेच आमचे प्रिजनर्स आतां ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्या. तांकां थंयसर स्पेशली शिकपाची सेंटर सुरवात केल्या. सगळ्या जाणांनी आपआपले वेगवेगळे हायर स्टडीज शिकपाक लागल्या. इवन दो एकटो भुरगो थंयसर लॉ ग्रॅज्युएट जाल्लो आसा रिसेंटली. तेणे आपलो लॉय कंप्लीट केला. हांव थंयसर मेळ्ळो तेंच्या कडेन उलयलो. खूब जाण प्रिजनर लेडी प्रिजनर्स आसात ते आपले कोर्सीस कंप्लीट करतात. वेगवेगळे अशे कोर्सीसूय आसात. ओके आमी बऱ्यातल्या पैकी ताका म्हणजे तांची सुदारणा कशी जावची हाज्या खातीर कंटिन्युअसली काम करता. बट एखादो दुसरो प्रिजनर जो थंयसर पार्ट आसतलोच आसतलो म्हणून तर ते भितर गेल्ले आहा आनी तेकाय इम्प्रूव करपाक ते सेपरेट दवरपाचें तें सगळें सुरू आसा. थंयसर योगा कोर्सीस सुरवात केल्ले आसा. जाका कोणाक दिसता तेणी योगा परत थंयसर प्रेयर्स सुरवात केल्ल्यो आसा. सगळे वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो प्रेयर्स इवन दो थंयसर हिंदू प्रेयर जाता, मुस्लीम प्रेयर जाता, फादर वता थंयसर प्रेयर्सूय बी तेंच्या धर्मानुसार तांकां प्रेयर्स करपाक एलाव केल्ल्यो आसा. त्योय बी सुरवात केला स्पिकर सर. तेंचो डायट आनी बाकीचे सगळे थंयसर वेगवेगळे NGOs तांकां वेगवेगळे कोर्सीस तेय दिता. स्पिकर सर आमी थंयसली सेक्युरिटी परत एकदां टायट केल्ली आसा. अजून थंयसर नवीन हे घातल्या न्यू गोवा प्रिजन एक्ट 2023 आमी अकॉर्डिंग टू द मिनिस्ट्री ऑफ द होम अफेर्स तेजो थंयसर इंट्रोड्यूस केला. आतां स्पोर्ट्स एक्टिविटी तेंच्या खातीर सुरवात केल्या. म्हाका दिसता प्रिजनाचेरय वेगवेगळे हे विचारलेले तेंच्यांनी कट मोशन्स जे आसा खरें विजय सरदेसायानूच चड घातलेले प्रिजनाचेर. बट ऑलमोस्ट जरी म्हटले आसत इट इज एन इम्प्रूवड आसा. प्रिजन सर्विसीस फक्त तिसली इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे बांदले आनी हँडओवर केले ताज्या उपरांत थंयसरले AMC म्हण बाकीचे आतांच हांवें PWDक इन्स्ट्रक्शन दिलां की परत एकदां थंयसलें रिनोवेशन खूब मोठ्या प्रमाणांत जावपाचें आहा. स्पिकर सर जाता कितें बिल्डींग एकदां बांदल्या उपरांत तेजी जर कंटिन्युअसली मेंटेनन्स केलो ना जाल्यार हो प्रॉब्लेम जाता. थंयसलो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट बाकीची थंयसली बट सगळी सिस्टम एकदांचें हांव पर्सनली इन्स्पेक्शन करून जाग्यार उडयल्या. म्हाका खात्री आसा की थोड्या दिसाच्या भितर त्या सगळ्यो गजाली ज्यो थंयसल्यो ह्यो जाग्यार पडटल्यो. स्पिकर सर विजिलन्स डिपार्टमेंटाच्या 3 म्हणजे टेक्निकल सेल, विजिलन्स सेल्स आनी ACB एंटी करप्शन ब्रांच ह्या 3 हाच्या अनुसार चलता. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यो जवळपास पोस्ट थंयसर वेकंट आसा थोडेशे. स्पिकर सर ते पोस्ट भरता. विजिलन्स केसीच्या बाबतींत बऱ्याच जाणांनी उलयल्यो फाटल्यो लॉंग पेंडींग केसीस आसा. आतांच्यो कंटिन्युअसली ह्या 5 वर्साच्यो केसीस सुमार 13 सुमार आसा त्यो फास्ट ट्रॅक करपाक घेतल्या. आनी माझे वर्कशॉप जावपाक जाय तेंगेले. वर्कशॉप जालें ना फ्रॉम 2019 कांय ट्रेनींग दिलें ना, अपग्रेड जालें ना. स्पिकर सर जिपाडाकूय स्पेशली जी विजिलन्स डिपार्टमेंटाची ट्रेनींग घेवपाक लायता भायल्यान विजिलन्स सेपरेटली तांकां एक वेगळी ट्रेनींग ऑर्गनायज करपाक लायता. तिनूय टेक्निकल ACB आनी हांकां आनी कशा पद्दतीन केसीस फास्ट ट्रॅक करप आनी ट्रॅक करप हाजेरूय बी ते करपा लायता. स्पिकर सर म्हणजे तेंच्यांनी फॉर द स्टॉप करप्शन आमच्या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा कडल्यान येयल्ल्यो केस पब्लिका कडल्यान थंयसर रजिस्टर्ड जाल्ल्यो केसीस व्हेरीफाय करतात आनी त्या अनुसार तेजो ट्रॅक दवरून ताका ट्रॅप करपाचोय प्रयत्न आमच्या ACB डिपार्टमेंटाच्यान करता. फक्त हार्डली म्हणजे आतां हांव विचारतालो रिव्यू घेतालो थंयसर येतात घेवन आनी मागीर आपलें काम जालें म्हणटात. म्हणजे एकदां डिपार्टमेंटा कडेन फुडें ताका जो लिंक दिवपाक जाय ती दिनात. म्हाज्या मते कोणाची जर तशी आसत ACB कडेन दियात. ACB कंटिन्युअसली ती केस फॉलोअप करून लिंक दवरपाची तयारी आसा. ओके विजिलन्स सेक्शन कंटिन्युअसली त्या खातीर कामूय करता. आमच्या कडेन आतां पर्यंत 2743 कंप्लेन आशिल्ल्यो. 1989 कंप्लेन डिस्पोजूय केल्ल्यो आसा.
उरलेल्यो कंटिन्युअसली आहा त्यो इन फ्युचर तेजें काम कंप्लिटूय जातलें. स्पीकर सर, होम डिपार्टमेंटाच्या आसतना सांगता आसतना हांव एक मुद्दामून गजाल सांगतलो स्पीकर सर, म्हणजे होम डिपार्टमेंटाचेर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली उलयले आमी पण आमी बरें काम केलां तें उलोवपाक जाय. नोटिफाय करपाचें काम आमच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाचें ते करतले, तांकां इन्स्ट्रक्शन दिला. होम डिपार्टमेंट प्रोग्राम्स करता ते हिस्टॉरिक प्लेसीसचेर, बट ते नोटिफाय करपाचो जो पळय हिस्टॉरिक प्लेस म्हणून आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट करता सांगलां तांकां ही फावटी जातलें. ते रिफर्बिशमेंट चिफ्टनाचें ते करता हांव त्याच खातीर, म्हणजे पिंटो रिवॉल्ट, राणी रिवॉल्ट आनी चेफ्टन अपरायझींग एका हॉनर दिवपाचें काम पयलेच फावटी आमच्या होम डिपार्टमेंटान नोटिफाय केलें. कायमचो कार्यक्रम जातलो आतां, म्हणजे कुंकळेन चेफ्टन हेच्या कडेन ह्या आमचो अपरायझींग थंयसर कायमचो पिंटोज रिवॉल्टा कडेन जातलो. त्या खातीर हे कार्यक्रम आमच्या डिपार्टमेंटान कायमचे करपाचे थारायल्या. स्पीकर सर, स्ट्रक्चर मातशें रिफर्बिश स्ट्रक्चर करता स्पीकर सर, बट तेणी जागा थंयसर चड ना, खूब बारीक जागा आसा, बट कशें करपाचें एकदां ताकाच विश्वासान घेवन करता आमची तयारी आसा स्पीकर सर. कारण पुराय देशांतलो पयलो जर म्हणजे इन शॉर्ट आमी जेका इंडिपेंडन्स आपले जेका आमी म्हणटले नॉन कॉपरेशन मुवमेंट न्ही, तर डायरेक्टली हांगासर ब्रिटिशांच्या विरोधात आसतात. म्हणजे देशात जर पयलो मुवमेंट खंयसर सुरवात जालो जाल्यार तो कुंकळेन सुरवात जालो आमच्या देशात. ओके, ताच्या खातीर तो तितको म्हत्वाचो आसा, म्हणून तर आमी 11th बुकानूय घातलो. ओके स्पीकर सर, फ्रिडम फायटर्स चिल्ड्रन हाज्या बद्दल उलयले, बट तो कित्याक प्रॉब्लेम जातालो तोय सांगता. 133 उरल्या, 400 सुमार आशिल्ले स्पीकर सर हांवें जेन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना. जाल्लें कितें जाणा, एक फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यान दोनदा तीनदा नोकरी घेतले. पयलीं पिवन घेतली, ती नाका म्हणून मागीर LDC घेतली. हे बी करताले. तो एकदां आमी व्हेरीफाय करून म्हणजे दोनदा घेतला. नो डावट एका फ्रिडम फायटराची 3 भुरगीं आसता, आमी 3 जाणांक नोकरी दिल्यात, बट एकट्यानूच तीनदा सुद्दां घेतल्या. पिवन घेतली, मागीर LDC घेतलो, तेज्या वयलो पोस्ट मेळटालो. आपलें नांव घातलें, मायनसूच करिनासलें. आतां आमी डिपार्टमेंटा कडेन व्हेरीफाय करून सगळें लिस्ट शॉर्टलिस्ट केलां आनी 133 आसा. ह्या 15 ऑगस्टाच्या पयलीं चड करून आमी 60 जाणांक दिता, 60 जाणां. सगळें कंप्लीट करता सांगता तुका, सांगता हांव तितून सांगता. आमी ह्या सगळ्या जाणांक ह्या वर्सा भितर कंप्लीट करता. ऑक्टोबर पर्यंत उरलेल्या डिपार्टमेंटाचे आमच्या कडेन येतले. ह्या 15 ऑगस्टा पर्यंत 60 कित्याक म्हटलं, ऑलरेडी वेकन्सी घेतल्यो आमी 60, त्यो 15 ऑगस्टा पयलीं 60 जाणांक दिता. भितरले उरतले बी मागीर हार्डली एक 70 एक जाण उरतले, तांकांय बी ऑक्टोबर पर्यंत स्टाफ सिलेक्शना कडेन जेन्ना पोस्ट येता तो पर्यंत हांगासर वयतले, ते उरलेल्या 70 जाणांक दिता आमी मिनवेल तांकां टायमींग तेन्ना HR कॉर्पोरेशनाचेर तुमी येया, म्हणजे बाकीचे तुमचे पटकन सोंपयता हें सांगलेलें, पण आमी ऑक्टोबर पर्यंत सोंपयता. क्वॉलिफिकेशन आतां एग्जॅक्ट म्हाका याद केली, थोड्या जाणांक क्वॉलिफिकेशनचो विशय आहा, तांच्या कडेन बेजीक क्वॉलिफिकेशन 10वी पासूय नासलें, म्हणजे आमी तें रिलॅक्स करून तांकां पिवन ही नोकरी दिता. आनी थोड्या जाणांचें कशें आहा, हायर क्वॉलिफिकेशनांत त्या नोकरे खातीरच रावल्या, तें आसा. थोड्या जाणांनी म्हटलें अशें 2 घेतल्यो म्हणून तर पोस्ट हे जाले, अदरवायज आतां पर्यंत 30-40 जाण तरी नोकऱ्यो अश्योच वेस्ट जाल्या, म्हणजे तेणी 2 घेतल्यो म्हणून. त्या खातीर ना जाल्यार हे इतक्यान जावन वयतलें असलें, उरचें नासलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, हे 3 फावटी ओपन जाला आनी आतां परत हांव ओपन करिना. हांव परत सांगता, ते तेंचे कशा सांगता स्पीकर सर, तांची कमिटी आशिल्ली, म्हाजें कांयच पडलें ना. फ्रिडम फायटर्स तेंची कमिटी आसली, तांच्या कमिटी कडल्यान जर कितें तरी आयलें म्हणजे तेंची, जाल्यार मागीर पळयता. हांव आत्तां प्रॉमीस करूं शकना, प्लीज स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव परत एकदां सांगता, हांव हितूर आत्तां कन्सिडर, हांव फ्लोर ऑफ द हावस प्रॉमीस करूं शकना. परत म्हणटलो तो फ्लोर ऑफ द हावस एश्युरन्स दिलें म्हणटलो, हांव करूंक शकना, कारण तेंची कमिटी आशिल्ली. फ्रिडम फायटर्स त्यांच्या बरोबर मेळोन हे लिस्ट तेन्ना सीज जाल्लें आसा स्पीकर सर. ओके स्पीकर सर, तांची पेन्शन आमी टायम टू टायम वाडयल्या, तांकां जवळपास 3,500 आसा, म्हणजे तेंची बेजीक पे 9,000 गेला आतां. टायम टू टायम तांकां सगळे बेनिफिट्स आमी फ्रिडम फायटर्स आनी हे तांकां सगळ्यांक दिल्ले आसा. स्पीकर सर, सोशल वेलफेअर आपले हेजे ते सी फेराराचे फोटोंक बीन कांय ना. सी फेराराची पेन्शन जी आसा ती हांवें सांगलें इट वील बी द कंटिन्युअस प्रोसेस. 3 वर्सां जरी आतां केली जाल्यार ती आमी बंद करतले खंयच म्हणूंक ना. तेन्ना परत ती रिवायज करपाची आसता, त्या खातीर ती 3 वर्सांनी परत रिवायज कंटिन्यू उरतली, ती बंद खंयसरूच जावची ना. इट इज कंटिन्यू उरपाची. स्पीकर सर, हाच्या अंतर्गत हाज कमिटी येता, तांकांय बी आतां हाज कमिटीचे म्हाका दिसता आयज काय कितें तरी पावतले
हाज कमिटी केल्या ते पोलीस कंप्लेन ऑथॉरिटी येता आमच्या अंतर्गत ह्युमन रायट्स कमिशन येता थोड्या हेजेर कोण उलोवंक ना बट तरी सुद्दां तांचेंय काम तितकेंच खूब बऱ्या पद्दतीन सुरू आसा स्पीकर सर ओके नेक्स्ट उरता उरले कॅसिनो म्हणजे आमचे जांकां आमी परमिशन दिवन जे कॅसिनो चलता तेज्या अंडरूय बी स्पीकर सर हाजेरूय वेगवेगळ्याने आपलो विशय जो आसा तो काडला हेजेर कट मोशन स्पीकर सर जो कसिनोचो इम्पॉर्टंट इश्यू हेजे म्हाका दिसता देर इज अ just 2-3 days back that the Director General of GST has raised apprehensions that Goa and Sikkim there is a tax thing of almost 10,000 crores. Anyhow, कितें ते पळोवपाक लायतात तेणी जे म्हटलां चोयची थिंगा because of the very important 10,000 crore हे म्हणून सांगलें स्पीकर सर ताणें जे सांगलें हांव व्हेरीफाय करपाक लायता हांवें सांगलें नो डावट इट इज व्हेरीफाय करपाक लायता इट इज इन पब्लीक डोमेन एवरीवन नोज इट स्पीकर सर हांवें एकदां सांगलें हांव व्हेरीफाय करपाक लायता माय होम डिपार्टमेंट एंड GST डिपार्टमेंट बोथ द डिपार्टमेंट वील व्हेरीफाय दीस ओके हो विशय व्हेरीफाय करता आमी स्पीकर सर हिस्टॉरीक इम्पॉर्टन्स आनी तेजेर हांव उलयलो स्पीकर सर ऑलरेडी जॉब्स जे जाले म्हणजे ऑलमोस्ट तेंच्यांनी जे कट मोशन घातलेले तेजेर हांव उलयलां त्या ती फेल थोडे जर कट मोशन बेस्टच आसा स्पीकर सर म्हणजे हांव मुद्दाम म्हणजे स्पेसिफिकली सारको हें जावन आसा असो कांय ना इन्विटेशन मातशें इन्विटेशन ब्लॅक एंड व्हाईट बी प्रिंट ओके कलर इन्विटेशन करता स्पीकर सर कलर बट स्पीकर सर एकूच त्या इन्विटेशनाचेर आतां पर्यंत पता फक्त एकूच मुख्यमंत्र्याचेंच नांव आसता म्हणजे इवन दो आतां हांव मडगांव केलें पळय न्ही ऑपोजिशन लिडराचें नांव हांव ब्लॅक एंड व्हाईट करप सारकें जायना हांवें स्पीकर सर कित्याक सांगलें ना फाटले फावटी तेणी म्हणजे ऑपोजिशन तेजेर कोणाचेंच नांव घालिना ह्या हेजेर फक्त मुख्यमंत्र्याचेंच नांव येता म्हणून हांवें सांगलें गव्हर्नरा जेन्ना येता तेन्ना गव्हर्नराचेंच येता मुख्यमंत्र्याचें येना तेन्ना गव्हर्नर एका कार्यक्रमाक ब्लॅक एंड व्हाईट करता कलर करता एकाच खातीर बरो कलर फोटो घाल मग तुगेलो म्हाजो फोटो घालपाची गरज ना स्पीकर सर स्पीकर सर पब्लीक ग्रिवेन्सीस डिपार्टमेंट स्पीकर सर पब्लीक ग्रिवेन्सीस डिपार्टमेंट आमचे हांवें परत हांव म्हणजे तेजेर वॉट्सॅप नंबर आसा फोन कॉल आसा ईमेल आसा सगळ्यो कंप्लेनी वता आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडटा हांव नंबर आतां रिपीट करिना ओके आनी कन्सर्न त्या डिपार्टमेंटा कडेन फॉलोअप करून लोकांक परतूय धाडटात बट हे डिपार्टमेंट पब्लीक ग्रिवेन्सीस लोकांक खूब मोठ्या प्रमाणांत खबर नाशिल्लें बट आतां हॅलो गोंयकार कार्यक्रम जाल्या उपरांत तेका कडेन कंप्लेनी येवपाच्यो वाडल्या आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा कंटिन्युअसली हांव एज अ मुख्यमंत्री येना त्या पब्लिका कडेन उलोवपाचें थारायलां आनी पब्लीक ग्रिवेन्सीस डिपार्टमेंट आमच्या त्या निमित्तान ते फॉलोअपूय करतले हांव 100% म्हणना बट हांव एक निश्चितच सांगता 100% फॉलोअप करतले 100% विशय वांगडाच एका म्हयन्यात सुट्टले अशें न्ही जाल्यार तुमी फाल्यां म्हणटले गट धरून येतले खंय सुटलो काय म्हणून हां बंद करता जालें तें तुका सांगलें त्या खातीर आमचे हॅलो गोंयकार प्रोग्रामान जवळपास आमकां 46 कंप्लेनी रिसीव जाल्यो आमी 46 कंप्लेनी डिस्पोज करपा खातीर कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडल्यो आनी त्यो डिस्पोजूय जाल्यो म्हणजे जवळपास टोटल रिसीव 2323 जाल्यो 1299 ह्यो डिस्पोजूय केल्यो बारीक सारीक कंप्लेन्स ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो आमी डिस्पोजूय बी करपाक शकले ओके स्पीकर सर ओके डायरेक्ट आय एम शिफ्टिंग डायरेक्टली टू द इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी आमचे इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी म्हटलें काय ना तांकां इव्हेंटूच दिसता स्पीकर सर इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट इज अ फेस ऑफ गव्हर्मेंट सरकार कितें करता तें इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी डिपार्टमेंटाच्या वतीन पुराय सरकारांतल्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचे कार्यक्रम आमी हायलायट करपाचे आसता आनी ते खरें आमी तरी कमी हायलायट करता ताका विचार नाल्या कशें हायलायट करता ते तांचें बजेट पळोवंक ना तुवें तें बजेट काडून पळय You have to follow the procedure, no? Everything cannot be post facto. Speaker, sir. You were not aware that you would continue for 2 years as Chief Minister. Speaker, Mukhyamantri khabar aso na. Why was post facto used? Speaker, sir. Cabinet आता Chief Ministerचो शपथविधी एका पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल घेवचोच पडटलें ना 2 वर्सां कंप्लीट कोतो मु तू खबर आसो ना एक कार्यक्रम 55 lakhs ती मोळे एक कार्यक्रम कंप्लीट करपाचें मातशें हांव ना म्हणना स्पीकर सर ह्यान फुडें आमी सगळे प्रोसिजर्स जे आहा पळय न्ही हे कंप्लीट करता बट इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटा खातीर तर सरकारांतले सगळे कार्यक्रमूच न्ही सरकाराच्यो स्किमी
सरकाराच्यो सगळ्यो योजना म्हणजे आमचें सरकार अंत्योदय अंत्योदय ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या 3 तत्वाचेर काम करता. गांवांतल्या लोकां पर्यंत जर पावोंक जाय आसत जाल्यार ताका इन्फॉर्मेशन वेगवेगळ्या रेडिओ आसतले, टीव्ही आसतले, तेचे चॅनल आसतले, प्रेस आसतले, तेन्ना सगळ्यां कडेन पावपा जाय. CAG ने क्वेरी काढल्या यू हॅव टू फॉर्म युअर मीडिया पॉलिसी मू ना मू तुकडे मीडिया ऑफ द गोवा सिव्हिल सर्व्हिस केडर स्पीकर सर आमी ऑलरेडी एडवर्टायझींग पॉलिसी आनी एडवर्टायझींग पॉलिसी करपाक घेता कारण तेजेर ऑलरेडी व्हडले होर्डिंग्स जे आसा तेजे हायकोर्टानूय बी बॅन घातला. ती एडवर्टायझींग पॉलिसी आमी करपाक घेतल्या. एडवर्टायझींग पॉलिसी आमी इंट्रोड्यूस करता स्पीकर सर, जेणे करून बाकीचे ते हायकोर्टांतली वेगवेगळी रेस्ट्रिक्शन्स ताजेर येयल्या ती बी हे जातली. स्पीकर सर आमी हातूंतल्यान जर्नलिस्टां खातीर तेंची पेन्शन तेंचो हें दिवपाक सुरवात केला. ते आमचे वेगवेगळे जर्नलिस्टूय एकदां कार्यक्रम करता तांकांय बी आमी ह्याच आमच्या इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटांतल्यान मदत करता. स्पीकर सर हातूंतल्यान आमी आमच्या एंटरटेनमेंट सोसायटी म्हणजे ESG हाजेर वयता कारण इट इज थ्रू द इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी. इफी हो कार्यक्रम आमचो हेतूंतल्यानूच जाता. कोंकणी फिल्म फेस्टिवलाचेर उरलेले हांव कट मोशनाचेर वयच्या पयलीं 18-19 जाल्ले स्पीकर सर, ताज्या उपरांत 20-21 कोवीड आसा म्हणून जावंक ना. अंदू आमी ताका प्रोविजन दवरला स्पीकर सर. कोंकणी फिल्म फेस्टिवल अंदू जातले ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान. आमी ह्या कार्यक्रमान आमी कोंकणी विश्व संमेलन हेंय घेवपाचें थारायलां. म्हणजे तें ऑफिशियल लँग्वेजीन पडटा खरें स्पीकर सर, बट तें मुद्दामून सांगलें कारण कोंकणी फिल्म फेस्टिवलाचो विशय आयलो. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हातूंतल्यान वेगवेगळे प्रोग्राम आमी आनी वेगवेगळ्या फिल्म स्कीम जी आसा पळय न्हू ती परत एकदां आमी रिवायज केल्या आनी अंदू तांकांय बी पयशे दिवपाचे जे तेंचे उरल्या हे दितले इतकें सांगता. त्या खातीर आमी इट इज नॉट अ वेस्टफूल एक्सपेंडिचर, इट इज अ गेनफूल एक्सपेंडिचर म्हटल्यार जाता. कारण पार्ट ऑफ पब्लिसिटी जर करिना जाल्यार लोकांक सगळ्या म्हायती सरकाराची मेळची ना अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर हांव कट मोशन्स प्रत्येक कट मोशनाच्या हातूंत वचना, बट निश्चित रित्या आमी गोवा एट रेट 60 हाज्या वेळार थोडेशे कार्यक्रम चड जाल्या ना म्हणना हांव. कारण 60 वर्सां गोंय मुक्तीक जाल्यार तेजे कार्यक्रम करप गरजेचें आशिल्लें आनी आतां थोडोसो एखादो दुसरो कार्यक्रम आझादी का अमृत महोत्सव देशाच्या स्वातंत्र्याक 75 वर्सां पुराय जाल्या. आमकां 14 वर्सां उसरां स्वतंत्र मेळ्ळो, बट देशाक स्वतंत्र जावप 75 वर्सां जालीं. हो एक आमी साजरो करपाचो उत्सव आसा. त्या खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम आमी सेलेब्रेट गोंयांतूय बी केल्या आनी ते करता आसतना वेगवेगळे कार्यक्रम आमच्या इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी सेलेब्रेट केल्या. स्पीकर सर म्हाका दिसता पब्लिसिटीचेर रिड्यूस करून कशें जातलें तर पब्लिसिटी करप हें गरजेचें आसा स्पीकर सर. ताती हांव तितूर चड वचना आनी एन्युअल बजेट आनी हें तें. स्पीकर सर मेन कार्यक्रम जे जाल्ले ते गोवा एट रेट 60 तेज्या वेळारूच चड कार्यक्रम जे आसा हे आमचे जाल्ले. स्पीकर सर हांव डायरेक्टली स्कील डेवलपमेंटाचेर वता. स्कील डेवलपमेंट एंड एंटरप्रिनर्स आमच्यो ITI ज्यो आसा स्पीकर सर हेतून आमच्यो 10 गव्हर्मेंटच्यो ITI आसा, 3 प्रायवेट ITI आसा. ऑल टुगेदर 42 रेग्युलर ट्रेड आमी सुरवात केल्या. जवळपास 5000 भुरगे हे आमच्या ITIंतल्यान शिकता आनी रिसेंटली नवीन 12 कोर्सीस आमी इंट्रोड्यूस केला. आनी आत्तां ऑगस्टान एक नवीन कोर्स परत हॉस्पिटेलिटीचो नवीन कोर्स आमी ह्या ऑगस्टान आनी एक इंट्रोड्यूस करता. कारण नवीन रिसेंटली आमच्या कडेन 8 हॉटेलांनी टायअप केला. सगळ्या ITIंनी सुरू कर म्हटलं हांवें हॉस्पिटेलिटींतलो कोर्स. तांकां जो जाय फ्रंट ऑफीस आसतलो किंवा आनी कितें हे कोर्सीस म्हणजे ITIन तोय कोर्स स्पीकर सर अशा पद्दतीन आसा. इवन दो आमच्या म्हणजे काणकोणा ITIनूय आमी सुरू कर म्हटलां. कित्याक इट इज 6 म्हयने ITIन आनी 6 म्हयने हॉटेलांत आनी एका वर्सा उपरांत तेंच्यांनी एग्जाम दिवपाची, जेणे करून तांकां वर्क एक्सपिरियन्सूय मेळटलो आनी तांकां थेरोटिकल नॉलेज जाय ती मेळटली. ह्या ऑगस्टांतल्यान आमी तो सुरवात करता आनी न्यू कोर्स आसा हेज्या पलीकडे हेज्या व्यतिरिक्त हो नवीन कोर्स आमी सुरवात करता. मॅक्झिमम म्हणजे हॉटेल लायनीन हॉस्पिटेलिटी सेक्टरांत जे स्किल्ड भुरगे जाय आसता ते एकदां म्हणजे प्लंबींग केलो काय भुरगो तो थंय वचना कामां, बट हॉस्पिटेलिटी कोर्स केलो 6 म्हयन्याचो आनी 6 म्हयने थंयसरूच जर हॉटेलांत रावलो आनी ताका स्टायफंडूय जर मेळ्ळो त्या 6 म्हयन्याक बेश्टोय न्ही स्टायफंडूय दिवपाक ती हॉटेल्स तयार आसा.
ते जर जाल्यार तो जॉब कंटिन्युटी जी आसा पळय न्ही ती ताका थंयसर मेळटली ते हो नवीन कोर्स सगळ्या जाणांक त्या कोर्साक एडमिशनूय घेवपाक लायात. स्पीकर सर, आमी प्रधानमंत्री कौशल्य योजना 1, 2, 3 हे टायम टू टायम गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या बरोबर सुरूय केला. आमच्या बरोबर अनादर 7 NGOs तेंच्यांनी सुरू केल्ले. आमी आमचे कोर्स 100% कंप्लीट केले, बट थोडे NGOs तेंच्यांनी अर्दवट कोर्सीस कंप्लीट केले. आमी तांकां पुशअप करून ते कंप्लीटूय करपाक लायले. स्पीकर सर, आमचे कडेन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशन नांवाची आमी सोसायटी सुरू केल्ली, HRDF जाका आमी म्हणटा, ती ह्या स्कील डेव्हलपमेंटाच्या अंतर्गत तितून 62 ट्रेड्स आसा. म्हणजे स्किलिंग करप कशें जाल्यार ह्या हाच्या अंतर्गत आमी स्किलिंगाचो कार्यक्रम जे हांव म्हणटा पळय न्ही तो हेतूंतल्यान करता. 55 प्रायवेट इन्स्टिट्यूट आमचे कडेन रजिस्टर्ड आसा गोंयांतली. वेगवेगळ्या भागात ही इन्स्टिट्यूट आसा. म्हणजे कदाचित तुज्याय थंयसर आसतली, बट तुका खबर आसची ना जे HRDFच्या अंडर खंयचे इन्स्टिट्यूट आहा ते. आतां ताका आमी थोडें ब्रँडींग करपाचें थारायलां आनी ताका वन पोर्टलाच्या अंडर हाडटा. कारण तितूर 62 ट्रेड ते फीस वेगवेगळी घेता. आमी थारोवन दिल्या तेज्यो एग्जाम कंडक्ट आमी करता आनी ताका सर्टिफिकेट दिता ती ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशनच्या कोर्सच्या अंतर्गत दिता. आनी हे जवळपास 1028 ट्रेनीज जे आसा पळय न्ही ते सद्या दर वर्सा ट्रेनिंग घेता. म्हणजे 5000 ITAतले आनी 6000 भुरगे ह्या स्कील कोर्सिसांक एडमिशन घेतात. स्पीकर सर, आमचे कडेन वर्ल्ड स्कील कॉम्पिटिशनान आमी ह्या स्कील डेव्हलपमेंटाच्या अंतर्गत 1 गोल्ड मेडल मेळ्ळा आमकां हॉटेल रिसेप्शनान, 1 सिल्वर मेडल मेळ्ळा आमकां आमी मर्चंटायझींग स्कील आनी 1 सिल्वर मेडल आमकां AC कंडिशनान. म्हणजे हे वर्ल्ड स्कील कॉम्पिटिशन ऑल इंडिया लेवलाचेर जालें तितूर आमकां हें मेळ्ळें आसा. आमी रिसेंटली टाटा बरोबर टायअप केला. 160 crores of rupees टाटा 5 ITI आमच्यो आमी एग्रीमेंट पयर वर्ल्ड स्कील डे दिसा सायन केलो. 160 crores टाटा दिता. भितर एडिशनल 70 crores rupees आमी इन्वेस्ट करता. फुडल्या वर्सभराच्या भितर 5 ते 6 ITI ज्यो आसा पळय न्ही इट इज एन स्कील सेंटर ऑफ एक्सिलन्स ह्यो इतक्यो ITI जातल्यो. प्रत्येकाक एडमिशन घेवन दिसतले ITI अशा पद्दतीच्यो. हांव मुद्दामून सांगता. एक मिनिट, तुमकां अजून कितलो वेळ जाय? एक अर्दे वर तरी वाडय स्पीकर सर. सभागृहाचे कामकाज सोंपयता. एक अर्द्या वरान वाडयता. 15 मिनटांनी सोंपयता. स्पीकर सर, पणजेंतली ITI मुद्दामून वचून पळोवची कोणी पळोवंक ना जाल्यार रिसेंटली आमी मूव करपाक जाय ना अर्द्या वर हाडलें का अर्दे वर ना हें करपाक मूव करपाक. Speaker sir, I move the resolution under Rule 16 or Rules and Procedure Conduct of Business. I move the motion to extend the duration of sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by half an hour. Those who favor aye. Aye. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. स्पीकर सर, टाटा बरोबर सांगलें हांवें पणजेंतली ITI मुद्दामून पळोवची. विरीश एकदां वचून मुद्दामून पळय. हांव सांगता म्हणून न्ही, आमकां थंयसर आमी म्हणजे प्लंबिंगा खातीर आसतले AC खातीर प्रायवेट हांच्या बरोबर CSRच्या अंडर टायअप केला आनी जो सेटअप केला इट इज अ वर्ल्ड क्लास सेटअप आमी आमच्या ITIनी करपाक शकले. ओके, आमी जवळपास वेगवेगळ्या इंडस्ट्रियल एसोसिएशन हांच्या बरोबर टायअप केला आनी प्रत्येक ITIतलो पास 90% भुरग्यांक आमी थंयसर तांकां एनरोल करता. 90% उरलेले भुरगे जे जायना ते सोडून वतात, पण 90% भुरगे हे आमी MOU केल्लो आसल्या कारणान तांच्या बरोबर टायअप करून ते वता. स्पीकर सर, आमी गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट आसतले, गोवा श्री रुरल डेव्हलपमेंट ट्रस्ट, गोवा शिपयार्ड, मारुती सुझुकी, GKB विजन, परत हुंडाय, ओके, परत अशे वेगवेगळे आमी एग्रीमेंट सायन केल्या. तितून हांव डिटेलान वचना. ओके, आमी कौशल्यपद स्कीम आमची नवीन सुरवात केली. तितूरूय हांव तितून वतना अंडर संकल्प स्कीम गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची आमी नवीन सुरवात केल्या. स्पीकर सर, आमचे वेगवेगळ्यो स्कॉलरशीप आनी येते तुमी स्कील डेव्हलपमेंटाचेर नवीन कोर्स सुरू करिना म्हणून दिला. हांवें 12 कोर्साची तुमकां नांवांय दिल्या जे नवीन केल्या ते. तुमकां जर दिसता आजुनूय खंयचो नवीन करचो, हांवें म्हटलां तो हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांतलो आमी करता, कारण टुरिजम सेक्टरांत नवीन कोर्स जाय तो आमी ऑलरेडी केलो. आमच्या कडेन मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर आशिल्लो पळय न्ही, ते जाल्यार आतां RR चेंज करता आमी. जे ANM हेल्थात एक तांकां जॉब मेळटाले ते RR चेंजूय करून आयले. थंय कोर्स कोण करता ताका हांगासर आमकां हेल्थांत मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर म्हणजे मेल ANM जाका म्हणटात.
That multi-purpose health workers, I'm sorry, you had assured that you would correct those. करता हांव तो हेल्था कडेन आर बदलपाक घेतले तेंचे. सर्टिफिकेट करेक्ट करून गेले ते पुजा सांगलो न्ही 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 ती सर्टिफिकेट तांकां स्कील डेव्हलपमेंटाचीच मेळटली बट ती सर्टिफिकेट वॅलीड ह्या आरारात जातली तो हेजो आर बदलपाक घेतलो ऑलरेडी फायली गेली म्हाज्या कडल्यान आर बदलपाची पर्सनल डिपार्टमेंटान म्हाज्या ती जाली तेका लागून हांव सांगता ते त्या खातीर सांगलां कितें आमी तें फॉलोअप करून करताय आमी तें ओके इट इज एन ITआंतल्यान पास आवट जाल्ल्या भुरग्यांक सेकंड इयर डिप्लोमाक एडमिशन मेळटा 26 सीट सुमार हांवें सांगलां ताका सीट वाडय म्हणून ITआंतल्यो वेगवेगळ्यो ट्रेन म्हणजे कितें जाता ITआन येयल्ल्या भुरग्यांक जेन्ना डिप्लोमाक एडमिशन मेळपाक लागलें काय ते फुडें वर्टिकल मोबिलिटी घेवन भुरगे शिकता हांवें ताका सांगलें आनीक 10% सीट वाडय म्हणून सांगलें ITआंतले भुरगे जर आमचे डिप्लोमा करपाक लागले आनीक बरें जातलें आजूच डिसिजन घेतलें आमी कारण डिग्रीचे सीट वेकंट उरता म्हणल्यार तांकां डिप्लोमाक डायरेक्ट येवच्या पेक्षा लेट देम गो फॉर डिग्री आनी हे भुरगे डिप्लोमाक वचूंक शकतले इवन दो म्हणजे ITआंतल्यान आतां फॅब्रिकेशन डिप्लोमा भुरगो आसा जाल्यार ताका ITचो खंयचो भुरगो वचूं शकतलो हाजी फुडली कनेक्टिविटी जी आसा पळय न्ही ती ताका कर म्हणून सांगल्या जेणे करून तेजें म्हणणें आसा की वेल्डिंग केल्ले भुरगे डिप्लोमा फॅब्रिकेशनाक एक वेळ वचूं शकता आमचो सेक्रेटरी एड्युकेशन एंड आवर डायरेक्टर ऑफ स्कील एड्युकेशन दे आर वर्कींग ऑन इट आमी फुडल्या वर्साची न्ही एडमिशन दिता एडिशनल तेच्या खातीर आमकां वर्टिकल मोबिलिटी आमी तें काम करता डायकीन आनी जॅक्वार फावंडेशन ह्या दोगांयनी CSRच्या अंडर आमचे लॅब सेटअप केल्या फ्री ऑफ कॉस्ट डायकिनांतलो लॅब जॅक्वाराचो लॅब जॅक्वाराचो लॅब आमच्या पणजी ITन येवन पळय फूल फ्लॅज लॅब न्यू लॅब तेंच्यांनी सेटअप करून दिला आमकां भुरग्यांक ताजेर शिकपा खातीर हो लॅब्स तेंच्यांनी सुरवात केल्या म्हणजे तुमी म्हणजे म्हणटा पळय न्ही म्हणजे फेलियर फॉर द गव्हर्मेंट आमी प्रत्येकाक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जी आहा पळय न्ही 100% प्लेसमेंट ITआंतल्या भुरग्याक दिता आतां फुडें कंटिन्युटी कशी दवरप हें तेणी ठरोवपाक जाय आमकां एक जेका आमी म्हणटा पळय न्ही मायंडसेट चेंज करपाची गरज आसा हो जर मायंडसेट चेंज जालो जाल्यार गोंयांतलो भुरगो बेकार उरूंक शकना म्हणून हांवें ताका कितें सांगलां कार्पेंट्री आमचो भुरगो खूब कमी करता कार्पेंट्री केल्लो भुरगो फुडें कार्पेंट्रीक जॉबाकूय वचना कारण फाटल्या दिसांनी कार्पेंट्रीचे जॉब आयले पळय जाल्यार एप्लिकेशन कितली आयली 3 पोस्ट एप्लिकेशन 2च आयली कारण ITआ कार्पेंट्री केल्ले दोगूच जाण आसले दोगांयकूय जॉब मेळोन गेले आनी कोणूच नासले असोय प्रकार आसा म्हणल्यार ITआंतली कार्पेंट्री कोण करिना म्हणून ताका सांगलां हांवें की हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांतले वेगवेगळे फ्रंट ऑफिस आसतले थंयसर लागपी भुरगे कितें आसा पळय न्ही आमी रूम बॉय म्हणनाका बट ताका वेगळें नांव दी आनी वेगळ्या पद्दतीचें काम दी ताका कारण ते भुरगे फुडें इन फ्युचर एकदां जर गेले जाल्यार थंय उरूं शकता म्हणजे सांगे केपें काणकोण ह्या सायडींतले भुरगे खरें हॉस्पिटॅलिटी लायनीन येवपाक पळयना बट तांकां जर आमी ITआंतल्यान डायरेक्ट धाडले जाल्यार ते थंयसर एंगेज जावन उरपाकूय शकता त्या ती 6 म्हयने ITन 6 म्हयने थंयसर आनी वीथ स्टायफंड दिवन हाजी तयारी आतांच केल्या स्पिकर सर त्या खातीर अशा पद्दतीच्यो आमी एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी तयार केल्या फर्स्ट टायम आमी हे तुमी म्हटलें पळय न्ही एप्रेंटिसशीप पॉलिसी हाडून आमी हे कित्याक केलां वर्क कल्चर डेवलप जावपाची गरज आसा स्पिकर सर ग्रॅज्युएट जाल्लो भुरगो 2 वर्सां जर घरा कडेन उरलो न्ही पोस्ट ग्रॅज्युएट जावन तो फ्रस्ट्रेट जाता तो आनी खंयच कामाक वचना आपल्याक काम मेळना म्हणून स्पिकर सर पोस्ट ग्रॅज्युएट जावन MSc जाल्लो भुरगो आज MSc जाल्ल्या भुरग्याक कोणाक निदान 1 वर्स एप्रेंटिसशिपाक गेलो काय वर्क कल्चर वाडटा ऑटोमॅटिकली तो भुरगो प्रायवेट सेक्टरांत ताका खंय तरी जॉब मेळटलो फुडें वर्क कल्चर करपा खातीरच आनी कामाची आवड क्रिएट जावपाक हें स्पेशली केलां स्पिकर सर त्या खातीर न्यू कोर्सीस सांगता आसतना भितर डिजिटल फोटोग्राफर आसतलो फॅशन डिझायनींग एंड टॅक्नोलॉजी ड्रेस मेकींग ओके ताज्या उपरांत आमी प्लांट लॉजिस्टीक एसिस्टंट स्पिकर सर सोलार कोर्सीस ताका नवीन सुरू करपाक लायला सोलार टॅक्नोलॉजींतले आतां आमी सोलार पॉलिसी जी लॉन्च केल्या रिन्युवेबल एनर्जी खातीर आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात तेणी सांगला तुज्या कुडचड्यार सुरवात पयलो केलो तेणी निलेशन फाटल्या वर्सा केला 2 वर्सां पयलीं म्हणजे ते आतां म्हाका तो सांगा की वेगळे कडेन डिमांड आयला फुडल्या 25 वर्सांक सोलार टॅक्निशियन खूब मोठ्या प्रमाणात जाय त्या खातीर आमकां थंयसरले आतां सगळेंच प्लंबींग जावन जावचें ना सोलार आमी रिन्युवेबल एनर्जी पॉलिसी लॉन्च करपी गोंय पयलें राज्य आसा ती वेगवेगळ्या सेक्टरांत आमकां सोलार टॅक्निशियन क्रिएट करचे पडटले ते ITन आमी सुरवात करता म्हणून तुमी जें म्हटलां पळय न्ही नवीन कोर्सीस 12 केले तेच्या बरोबर आनीक 2 नवीन सुरवात करता ओके आमी युथाक एनकरेज करता नवीन एंटरप्रिनर सुरू जावपा खातीर वेगवेगळ्यो अशा पद्दतीचे हे करता स्पिकर सर लास्ट म्हाका दिसता हांव म्हणजे हितूंतले
पोर्ट स्पीकर सर हो खूब जाणांच्या आवडीचो सब्जेक्ट हो पोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन्स. फ्लोटींग जेटीज आमी वेगवेगळे कडेन नवीन घालपाक नवीन प्रमाणे सुरवात केली. 4 जाग्याचेर आमी फ्लोटींग जेटीज मांडवी रिवरांनी घातल्यो. आमी वेगवेगळे कडेन आमची टर्मिनल बिल्डींग बांदपाक घेतला वीच वील बी द वन ऑफ द बेस्ट बिल्डींग इन फ्युचर जातली. ओके. डिसिल्टिंग ऑफ द साळ रिवर सुरवात केला. वेगवेगळे कडेन डिसिल्टिंगचें कामूय आमी करता. आमच्या कडेन कार्गो आनी फिशींग वेसल्स 2537 रजिस्टर्ड आसा. पॅसेंजर व्हेकल 662 आसा. वॉटर स्पोर्ट्स व्हेकल 2940 आसा. ऑल टुगेदर 6139 vessels. Speaker sir, you have made a provision of 30 crores under the Sagarmala project. You can explain what are the jetties that you will upgrade or you're creating new? सागरमाला प्रोविजन सागरमालाचे आमकां ग्रँट्स येता. बरोबर आसा. आमकां अपग्रेडेशन ऑफ एक्झिस्टिंग जेटी. रायट. स्पीकर सर ज्या ज्या जाग्याचेर आमचे जेटीज तेणी आमच्यो आसा पळय न्ही खंयचीच जेटी इन फ्युचर अपग्रेडेशन जी म्हटल्या पळय न्ही आमी इट इज नॉट फॉर द कार्गो कॅरींग इट इज फॉर द पॅसेंजर कॅरींग. हांव परत एकदां सांगता खंयच्याच जेटीचेर कार्गो येवपाचो ना. इट इज फॉर द पॅसेंजर कॅरींग इट इज फॉर द टुरिस्ट पर्पज. हांव परत सांगता लोकांक जो भंय घालता पळय न्ही तुमी शापोराचे बी कसिनो येनाय न्हू ते लोकां एक भिरांत ते रिवर शापोरा ते आमी आनीक कॅसिनो वॉटर कॅसिनो जे आहा पळय न्ही हे आमी उदकान कॅसिनो आनी ऑफशोर कॅसिनो आमी आनीक दिना. परत एकदां सांगता आमची दिवपाची तयारी ना. ओके. वेगवेगळ्यो जेटीज ज्यो आसा पळय न्ही सागरमालाच्या अंडर त्यो जेटी आमी सेंट्रल स्किमीच्या अंडर घेतल्या बट त्यो नॉट फॉर कार्गो कॅरींग. परत एकदां सांगता आमच्यो ज्यो फेरी बोट्स ज्यो चलता थंयसर बेटर फॅसिलिटीज दिवपा खातीर ह्यो फक्त आमकां अपग्रेडेशना खातीर घेतलेल्यो आसा. फेरी बोटी ज्या जाग्यार चलता बट थोडे कडेन नाका म्हटल्या थंयसर मागीर लोकांनी जर नाका म्हटलं जाल्यार ताजो आमी परत एखादी दुसरी आमकां ड्रॉप करची पडल्यार मागीर ड्रॉप करता. ते आतां इंटरनल टुरिजम ताका तेंच सांगता हांव म्हणजे ह्यो जर बऱ्यो डेवलप जाल्यो आसत जाल्यार त्यो इंटरनल टुरिजमा खातीरच जातल्यो न्ही. आमकां शेवटी स्पीड बोट फाल्यां सकाळीं जर चलोवची जाली जाल्यार वी कॅन स्पीड बोट चलोवपाक शकतले थंयसर. ती बी टुरिजमा पर्पज नॉट. अरे कसलो कार्गो व्हरतले खंय कार्गो व्हरतले. अरे खंय कोण व्हरपाचो आहा. वगीत लोकांक बेश्टेच आसा. हय तेंच. रिवर स्पीकर सर म्हाका दिसता हांवें ऑलमोस्ट पोर्टाचेरूय बी हांवें सगळें आन्सर केलें. ऑफिशियल लँग्वेजीच्या वतीन एकूच उरलेलो ऑफिशियल लँग्वेजीचे आमचे कोंकणी पयले फावटी आमच्या कोंकणी अकादमीक नवीन जागा दिल्या. आमी पयरूच सांगल्या भाशा भवन आमकां बांदपाक जाय. ते भाशा भवन आमी बांदपाक घेता. जागो आयडेंटिफाय जावंक ना बट वेबसायट आहाय ते तुगे मातशें. हां स्पीकर सर आमी कोंकणीन तो ट्वीट करिना म्हणटालो ताका हांव सांगता कोंकणीन आमी ट्वीट करपाक सुरवात केल्या. कोंकणींतल्यानूय बी हे पळय स्पीकर सर हांव डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशनान कोंकणीन ट्वीट करपाक सुरवात केल्या. वेबसायट आमी कोंकणींतल्यान आमची सुरवात करता. आमकां कितें जालां स्पीकर यू नीड टू अपग्रेड ऑल योर वेबसायट. अपग्रेडूय करता. अपडेट देम. स्पीकर सर कितें जालां जाणा आमी म्हणटा आमकां कोंकणी ट्रान्सलेटर कोंकणी टायप खूब कमी लोक मेळटा. आमी ट्रेनींग घेवपाक सुरवात केला. स्पीकर सर आमकां शिकपूय आमच्या भुरग्यांनी खूब गरजेचें आसा. आमी कंटिन्युअसली तेजेर वर्कींग सुरवात करता. आमकां आतां ट्रान्सलेटर जाय. इवन दो लोकसभेत ट्रान्सलेटर जाय आनी तिको स्पिडीन ट्रान्सलेटर जाय. तांच्यांनी मागलें तेंय मेळना. त्या खातीर आमच्या भुरग्यांनी बी हें शिकपाक जाय. इन फ्युचर खूब मोठो स्कोप त्या पद्दतीत आसा. म्हाका दिसता वेगवेगळ्या जाणांनी वेगवेगळे कट मोशन ह्या वेगवेगळ्या गजालीचेर घातलेले ते ऑलमोस्ट म्हणजे कोंकणी मराठी फिल्म फेस्टिवल जालें तेजेरूय सांगलें. स्पीकर सर बाबुशान वेगळे आन्सर घेतले तितून हांव वचना. BSNL एक्सचेंज आमकां ITI शिफ्ट केली आमच्या डेप्युटी स्पिकराची. BSNLच्या बिल्डिंगेन शिफ्ट केल्या नवीन जागा. म्हापसाची ITI बांदपाक घेतल्या आमच्या PWD मिनिस्टरान घेतल्या. हां घेवपा हय ती दोन कडेन तूं GSIDC आनी PWD हेज्या मदींच भोंवता ती एक खंयचें तरी फायनलायज करचें पडटलें. अच्छा स्पीकर सर ऑलमोस्ट सगळें आन्सर केले स्पीकर सर. हांवें कांयच उरोवंक ना. इन शॉर्ट हितूर म्हाका दिसता
स्पीकर सर, ऑपोजिशनाने जे उरल्या त्यांच्यानी कट मोशन फाटी घेवचे, डिमांडाक सपोर्ट करचे आणि त्यांची जी कितें कामां आसा ती करपाकूय बी आमकांय स्ट्रेंथ येतली कट मोशन फाटी घेतले काय आणि तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट करचो अशें म्हाका दिसता आनी हे डिमांड पास करचे. थँक्यू स्पीकर सर. फुडें वचुया न्ही. बरें. आतां हांव वळेरी क्रमांक 1 ब क ड आनी वळेरी क्रमांक 2 दिल्ल्या संबंधीत मागण्याचे क्रमांक 2, 14, 17, 18, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 56, 61, 67, 7, 15, 16, 33, 52, 60 आनी 72 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरी क्रमांक प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72, 2, 14, 17, 18, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 56, 61 आनी 67 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72, 2, 14, 17, 18, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 56, 61 आनी 67 मागण्यो मंजूर जाल्यो. आतां सभागृहा समोर कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह मंगळार 25 जुलय 2023 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.